एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी. दुसरें ते जे रिवर नॅविगेशन जे आसा त्या डिपार्टमेंटाचेंय नांव चेंज जाला, वॉटरवेज डिपार्टमेंट म्हणून. तर मुद्दाम करून सांगतलो हांव माननीय मंत्र्याचें की हे पर्पल फेस्ट जे पळय जालें फाटल्या 2 वर्सां, त्या पर्पल फेस्टा लागून गोंयचें खूब नांव वयर येयल्लें आसा. आनी ह्या भुरग्यांक ही एक संदी मेळपाक बरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आनी तांकांय दिसलें की आपल्या लायफान आमी ह्यो सगळ्यो गजाली करपाक शकता म्हणून. आनी ते आमच्या माननीय मंत्री आमचो सुभाष फळदेसायान हें करून दाखयल्लें आसा. त्या खातीर तेजें अभिनंदन करपाकच जाय. त्याच बरोबर हांव एक गजाल सांगतलो की म्हाका जें लक्षांत येता तें सांगता हांव. आमचे ते सावड्डे मतदारसंघाक एक तांबडे सुर्लो म्हणटा तें म्हादेवाचें देवूळ आसा. आतां म्हाका दिसता तो मोन्युमेंट जो पळय आसा पळय न्ही, तो आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियाच्या आदीन येता. पूण अशें जे पळय मोन्युमेंट्स आसा ते सांबाळून दवरीत आसतना माननीय मंत्र्या कडेन त्याच प्रमाणे हांव माननीय मुख्यमंत्र्या कडेनूय विनंती करतलो की जाय जाल्यार सेंट्रल ऑथॉरिटी कडेन उलोवन त्याची जतनाय कशी करतले हे एक पळोवपाची अत्यंत गरज आसा. आमी थंय गेले जाल्यार पळयतात ती नंदी जो पळय आसा पळय न्ही, तो नंदी डिफेस जाल्लो आसा. ज्या टायमाक पळय पयलीं जेन्ना पळय हे सगळे स्वातंत्र्याच्या पयलीं पूर्व काळाक खुबश्यो मुर्ती बिर्ती डिफेस जाल्ली आसा. आमचे लोक कितें करता, श्रद्धेन वयता आनी श्रद्धेन वयता आनी थंय कितें करता, ते डिफेस जाल्ले मुर्तीक सुद्दां पांय पडटा आनी येता. पूण आमी आमच्या धर्माच्या शास्त्रा प्रमाणे डिफेस जाल्ले मुर्तीची पुजा बिजा करिना. जाय जाल्यार त्यो मुर्ती सायडीन दवरून ते कशे पद्दतीन जतन करपाक शकतल्यो अशा पद्दतीचो विचार जर केलो जाल्यार अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा गोंयांत ज्यो आमी करूं शकता. त्याच प्रमाणे त्या देवळा कडेन वचपाक जे पळय तुजे कडेन तशें आसा की देवाचे कृपेन तुजे कडेन ते पर्सन्स वीथ डिसेबिलिटी डिपार्टमेंटूय आसा. सादारण एक 200 मिटर वयचें पडटा थंय. तो कोणूय जर समज डिसेबल्ड मनीस येयलो जाल्यार ताका थंय वचपाक ते रॅम्प ना. आनी ते रॅम्प जर करतलो जाल्यार परमिशन दिवपाक बाकीचे हे डिपार्टमेंट त्या डिपार्टमेंट अशे अडचणीचो विशय आसा. हे जर मातशें थोडेशें लक्ष जर घातलें जायत जाल्यार आमकां ह्या सरकाराक आमचें हें करप सहज शक्य आसा. हांव थोडीशीं सजेशनां करतलो. मंत्र्याचें अभिनंदन करता आसतना बरें काम केल्लें आसा. हांव आनी आमचो मिनिस्टर 2012 ते 17 बरोबरच ह्या हावजान येयल्ले. हांव तेन्ना ताका कितें म्हणटालो की एक्सप्रेस उलयता आसतना इतले फास्ट उलोवन सगळे विरोधकांक तो हैराण करून सोडटालो. आतां ते एक्सप्रेस पळय तेगे स्पीड पळय आसा पळय न्ही, त्या ह्या डिपार्टमेंटाकूय तेणी दाखोवन दिल्ली आसा. पूण आतांय म्हाका दिसता कितें आसा की ती आनी मातशी थोडीशी वाडयल्यार चड बरी जातली. ती थोडीशी सांगतय हांव बाकीचे सदस्य उलयल्या. तर न्यू केसीस ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो सादारण थोड्यो न्यू केसीस ज्यो एप्लाय करता कितलो टायमान ते पास करता म्हाका खबर ना. पूण हांव मुद्दाम करून सांगात की 8-8 म्हयने जर त्यो केसी जर उरल्यो जायत जाल्यार तेजेर लक्ष घालपाची अत्यंत गरज आसा. त्याच प्रमाणे ह्यो DSS ज्यो पळय विडो केसीस आसा त्यो थोड्यांचे कशें आसा की गृह आधार कॅन्सलेशन ऑलरेडी सबमीट केल्लें आसा. ताका 6 म्हयने जाल्या आनी 6 म्हयने जाले तरी तर त्यो कशें आसा न्ही डायरेक्ट करपाक न्ही. आमी तांकां कितें आसा आमी ऑलरेडी कोणाचें पळय सबमीट केल्लें आसा कॅन्सलेशन तेंचेय पयशे येवपाक जाय न्ही. सबमीट केले ते कितें आसा की सबमीट केले उपरांत त्या पयशांनी ह्या दोनूय मदीं ताका 4000 मेळपाक जाय. आनी ही गजाल जी पळय आसा पळय न्ही ती फाटल्या विधानसभेक हांव उलयलें जेन्ना पळय तेन्ना माननीय आमचे सोशियल मिनिस्टरान हें मान्य केल्लें आनी त्याच प्रमाणे माननीय मुख्यमंत्र्यान ताका हें केलें सपोर्ट केलो की ह्यो केशी आमी अश्यो करुया म्हणून. आतां चड तेंप करता म्हणटरी कितें जाता लोकांक थोड्या सामकें अत्यंत प्रॉब्लेम आसा. ह्या पयशांचेरूच 2500 1500 लोक अवलंबून आसा. तेंच्या भुरग्यांचें शिक्षण म्हणा जावं तेंचे म्हयन्याचो जो पळय हें आसा खर्च आसा तेजेर आसा. ताका थोडेशें जर मातशें जर तुजे कडेन ती एबिलिटी आसा आनी सगळी ही सिस्टम सामकी आतां इजिली करपाक शक्य आसा कंप्युटराचेर. आनी त्या खातीर कितें करचें सरकारान म्हणटा हांव की मातशें जर जें लक्ष जर घातलें जायत न्ही, लक्ष घातलें जाल्यार हें शॉर्टस्ट टायमा भितर करप शक्य आसा. आनी तें करपाची एक म्हजी विनंती आसा तुमकां. त्याच प्रमाणे बँक सिडींग पळय घेता पळय न्ही आमी थोडेशे जे पळय डिसेबल्ड आसा न्ही तांकां प्रॉब्लेम आसा.
आनी ते जर समज तर येयना जायते जाल्यार ऑटोमॅटिकली तेंच्यो केसीस लॅप्स जातल्यो ताका लागून वेगळी कित्याक तुमी सिस्टम करची पडटली त्याच प्रमाणे रिलेटेड ट्रान्सफर केसीस ह्यो खुबश्यो ट्रान्सफर पेपर्स दिल्ले आसता त्योय थोड्योश्यो लक्ष घालपाची गरज आसा आतां एक गजाल जशी की एक 60 कोटीची तुमी रिकवरी केल्या बरी गजाल आसा आनी तितून तुजी एफिशियन्सी आमच्या मिनिस्टराची कळटा पूण हांव कितें म्हणटा की पयलीं जाल्ली त्यो गजाली नाका आतां हेजेर ट्रॅक दवरुपाक आमचे कडेन सिस्टम आसा आनी आमी ट्रॅक दवरूंक शकता आनी तो जर ट्रॅक दवरलो जायत जाल्यार रिकवरी करपाचो प्रश्नच येना आनी त्या खातीर आमकां थोड्यो ज्यो नवीन पळय ज्यो कोणाच्यो केसी आसा बेनिफिट्स दिवपाचे पळय आसा न्ही ते बेनिफिट्स दिवपाक सोंपें जातलें तर परत एकदां हांव हे सगळे विशय मांडले आसतना थोडी सूचना करून हो मंत्र्याचे परत एकदां हांव खूब खूब अभिनंदन करतलो आनी ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता कट मोशनाक अपोज करता थँक्यू स्पीकर सर I rise to support the demands and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 57, Department of Social Welfare. पयली उलयता आसतना आमची अटल आसरा योजना स्कीम हाजेर उलयता आसतना मंत्र्याचे खूब खूब अभिनंदन करता आनी आभारी म्हणटा की आमची ह्या स्किमी खातीर आमचे खुबशे लोकांक आमचे हू कम अंडर द कॅटेगरी ऑफ EWS, OBC, SC खूबसो फायदो जाल्लो आसा आनी तांणी अमेंडमेंट करून ह्या स्किमीक फायनली आमचे जे लोकांक त्रास जाताले बिकॉज ऑफ नॉट हॅविंग ओनरशीप ऑफ देयर लँड्स हे तांणी अमेंडमेंट करून हे फायनली ह्या लोकांक स्कीम अवेल जाल्या नाल्यार फायली तांच्यो परत परत रिटर्न वताल्यो कित्याक बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ रिक्वायर्ड पेपर्स म्हणटकच आतां हे जे 1.5 लाख खुबशे आमचे लोकांक तांकां ही सँक्शन जाल्ले आसा आनी तांकां हे पाविल्ले आसा पयशे पयलीं हे आमचे जे जागे आसा ते अलवारा आनी गव्हर्मेंट लँडाचेर आशिल्ले सो तांकां हे फायली पयलीं वताल्यो सो आतां 15 वर्सां आमकां मामलेदाराची सर्टिफिकेट आनी 30 वर्सां आमची पंचायतीची सर्टिफिकेट मेळून आमी जेन्ना माननीय मंत्र्या कडेन हो मांडलो विशय तेन्ना इमिजिएटली तांणी चेंज करून हे आतां आमच्या लोकांक तांच्यो फायली तरी क्लियर जावपाक लागल्या आनी आय एम अगेन थँकफूल टू मिनिस्टर की तांणी एक 27 मे 2025 एक व्हडलो कॅम्प घेतिल्लो आमच्या वालपय म्युनिसिपालिटीन फॉर आमच्या पर्या मतदारसंघा खातीर आनी थंय तांकां ऑलमोस्ट 300 एप्लिकेशन्स मेळिल्लीं आनी आय एम थँकफूल टू देयर ऑफिसर्स फ्रॉम सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आणि डेप्युटी कलेक्टर आणि मामलेदार सगळ्यांनी एकत्र येऊन दे हेल्प्ड मोर दॅन 300 एप्लिकंट्स बाय प्रोवायडिंग देम द नेसेसरी गायडन्स आणि डॉक्युमेंटेशन टू कंप्लीट तातूंतले एक आफ्टर दॅट कॅम्प एक 22 लोकांक पैसे मेळिल्ले आसा आणि म्हाका खात्री आसा की जे बाकीचे लोकांचे फायली पेंडींग आसा ते माननीय मंत्री जात तितले बेगीन तेय बी पैसे तांकां सँक्शन करतले दयानंद सोशल सिक्युरिटी स्किमीचे उलयता आसतना फॉर विडोज लास्ट असेंब्ली सेशनान हांवें पॉयंट हायलायट केल्लो की आमचे जे विडोज आसा जे विधवा आसा तांकां फ्रॉम EWS बॅकग्रावंड तांकां त्रास जाताले गृह आधार मेळटाले आनी ते ट्रान्झिशन इट वॉज अ डिफिकल्ट पिरियड पण अगेन आय वॉन्ट टू थँक द ऑनरेबल मिनिस्टर for resolving this issue and finally financial assistance from 2500 per month to 4000 tanka ata melpak lagla for widows who are having children less than 21 years आणि of widows after children with more than 21 years तांकां 2500 मेळटा पण एक परत आमचे माननीय मंत्र्याक सांगपाक सोदता की आमचे टू अवेल द DSS स्कीम it is mandatory for applicants to submit birth certificate, residence certificate of 15 years, marriage certificate. However, applicants are facing the following issues. Senior persons who have not registered their birth, any affidavit from notary or mamledar instead of the birth certificate has been withdrawn. Similarly, affidavit from notary or mamledar instead of the marriage certificate has also been withdrawn and such cases are kept in abeyance. So, Ajir Macha tumi laksh diyat kidak many people who are eligible but tumche department is not accepting those certificates ani tanche faili are getting parat vata tyo faili. Ata pension to widows and senior citizens under DSS तांकां पयलीं 2000च मेळटाले बट आतां
all of them with this new revision. Widows even above 60 years of age will continue to receive 2,500 per month. So thank you, Honorable Minister. Keep parat tumi ani ek change hadli in another scheme for the year. मातशे 5 मिनटां दियात उलोवपाक कित्याक खूब आमकां आमच्या भागाक हो विशय व्हेरी क्लोज टू अस आनी खूब फायदो जाता आनी आमी प्रत्येक फावटी डिमांड करता मिनिस्टरा कडेन आनी वेन मिनिस्टर डज द वर्क वी हॅव टू थँक द मिनिस्टर एंड प्रेज हिम ऑल्सो सो 5 मिनटां दियात मिनिस्टराक प्रेज करपाक so I acknowledge the achievements and efforts by the Social Welfare Department with that the department has recovered almost 60 crores from non-eligible beneficiaries under the DSS schemes from the banks. Parat, they have conducted a survey of DSS beneficiaries to identify bogus, expired and non-eligible beneficiaries and has successfully eliminated 16,000 beneficiaries, thereby saving over 3 crores every month, resulting in overall savings of 36 crores per year. All pre-matric, post-matric scholarships are fully dispersed as on date. Palliative care financial assistance scheme ही सुरू केल्या in collab with Dilasa Hospital. एक खूप बरे दिसता. Nasha Mukt Bharat is a large-scale campaign again to rescue and reform youth from drug addiction. हे सगळे under social welfare departmentan आम्ही वेगळ्यो schemes पळयल्या and they are getting implemented beautifully and reaching अंत्योदय तत्व पर्यंत आम्ही जे उलयतात आमचे जे माननीय प्रधानमंत्रीजी जी संकल्पना आसा ते आम्ही पळयतात it is happening at ground level. When we are speaking on department for Tanj's department number 89 for empowerment of persons with disability, they recently conducted a very huge camp at Warpoi आणि 30 May आणि ताजो फायदो खूबशे लोकांक जाला अँड सगळे आमचे जे डिसेबल्ड भाव भयणां आसा तांकां हो असेसमेंट कॅम्प जालो आनी खुबशे लोकांक थंय हियरींग एड जावनी की व्हीलचेअर जावनी ट्रायसिकल्स वॉकर्स सगळे आयडेंटिफाय करून तांकां तांचे लिस्ट घेवन तांकां आतां आमी होपफुली आय एम कॉन्फिडंट दॅट ऑल एप्लिकेशन्स वील बी प्रोसेस्ड बाय द डिपार्टमेंट अँड एड्स वील बी provided to the people with disability on priority. Barrier free access, parat last time आम्ही आजो उल्लेख केल्लो and we had highlighted the hardships faced by the people आणि I again extend my sincere gratitude की आमचे police station वालपोय, CHC वालपोय, government complex वालपोय, government higher secondary वालपोय, these have all been made barrier free access. Thank you, Minister sir. I would like to thank the Honorable Minister and the State Commissioner for the Department of Person with Disability for providing 2 motorized bikes with side wheel attachment. आमचे 2 दिव्यांग भाव आशिल्ले तांचे खातीर and last year तांचे आमी हांगाच असेंब्ली कॉम्प्लेक्सानच तांकां दिल्ले हे पोरू 1 वर्स जातले. Pradhan Mantri Divyansh Kendra has been set up at Goa Medical College, Bamboli. This noble initiative of the government is specially to help the Divyang and senior citizens to avail free appliances on immediate basis, subject to completion of the required assessment. International Purple Festival. I would like to praise the department for organizing 2 successful editions of the International Purple Fest. For the upcoming International Purple Fest, Goa government has collaborated with United Nations and the Union government, and it's a very proud moment for us. A spinal cord rehab center, Rugnashaya, Bamboli, that has been started and it provides comprehensive rehabilitation for individuals with spinal cord injuries, which is an initiative between the department, same department and the office State Commissioner of PWD. I congratulate the department for the successful organizing 187 different sports events at the Para-National Athletics at the Bamboli Sports Complex. Para-National Swimming Championship held at Kampal recorded a high number of participants. Speaker sir, last uleta asthana demand number 87, Department of Archaeology. I take this opportunity to thank the Honorable Minister for notifying Nanus Fort, the rock carvings at Maushi and Krantivir Dipaji Rane's house at Kumarkhand as protected monuments and sites of historical importance in Satari Taluka.
नानू स्फोट आमकां खबर आसा स्पिकर सर पण ताजी मातशी फायल प्रोसेस जावना वी ऑल नो द सिग्निफिकन्स हिस्टॉरिकल सिग्निफिकन्स ऑफ द स्फोट पण ताजी अजून फायल इज पेंडींग विथ युअर डिपार्टमेंट सो वी आर इन द प्रोसेस ऑफ कंपायलिंग द रिक्वायर्ड डॉक्युमेंट्स फॉर सबमिशन टू आर्किओलॉजी पण मागता की जाता तितले बेगीन मातशे ही फायल प्रोसेस करून टू प्रमोट इंटरलँड टुरिझम दीस द स्पोर्ट शूड बी ब्युटिफाईड at the same time rock carvings at Maushi. I want to just reiterate the importance to maintain the natural ecological integrity of these sites. I request to build a museum for these rock carvings. The Utkan Pausache Disan Utkan Butta and they are very old rock carvings. They belong to the Neolithic period. म्हणजे इतली कोणी dates back to thousands of centuries old. पण तुम्ही तर एक शेड एक म्युझियम तर थंय बांधलो. This will help us to promote interland tourism because these are really old carvings and every monsoon they are getting submerged underwater. So मातशे कितें तरी मातशे begin if you take action on this. क्रांतीवीर लेट दिपाजी राणे घरा बद्दल आमी आमकां खबर आसा तांणी द रिवोल्ट नानू स्फोटाचेर रिवोल्ट अगेन्स्ट द पोर्चुगीज सो तांचें घर जें तुमी ऑलरेडी नोटिफाय केलां एज अ प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट सायट सो जाता तितले बेगीन ताजें मातशें एक हेरिटेज पॉलिसीचें उलयता आसतना आय टेक दीस ऑपॉर्च्युनिटी to thank the Minister for notifying the Goa State Heritage Policy 2520 आणि परत एकदा थँक यू व्हेरी मच म्हणटा हांव तांकां की तांच्या स्किमी खातीर आमच्या लोकांक खुबसो फायदो जाता आनी आमची जे कितें पेंडींग आसा ज्यो उरल्या स्किमी इम्प्लिमेंट जावपाच्यो आमचे आर्किओलॉजीचे जे कितें डिमांड्स आसा ते मातशे जाता तितले बेगीन जावचे म्हणून थँक्यू स्पीकर श्री कृष्णा तळकर एक 7 ते 8 मिनिटांनी सोपया आता 7 ते 8 स्पीकर सर स्पीकर सर आय राज टू सपोर्ट द डिमांड्स आयच्या पयल्या डिमांड्साचेर उलयता आसतना आर्कायव्जाच्या 2 वर्सां पयलीं म्हाका दिसता हांवें मागणी केल्ली की जे सगळे रिकॉर्ड्स जे आसा आमच्या आर्कायव्जान ते डिजिटायज करचे म्हणून आज आमी सकाळीं फुडें पळयल्लें की लँड ग्रॅबिंगाचेर व्हडलो इश्यू जालो आनी हे सपोज थांबयतले लँड ग्रॅबिंग जाल्यार म्हाका दिसता डिजिटायजेशन ऑफ रिकॉर्ड्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट मंत्र्याक ते मातशें स्पीडअप करचें आनी गव्हर्मेंटानूय तांकां तशें फंडींग करचें हें सपोज SIT करून ते निर्णयाचेर आमी ठाम रावतले आनी फुडें व्हरतले आनी लँड ग्रॅबिंग टोटली बंद करतले जाल्यार डिजिटायजेशन ऑफ रिकॉर्ड्स इज अटमोस्ट इम्पॉर्टंट आनी मंत्र्यान प्रपोजल गव्हर्मेंटा कडेन घालचो फंडा खातीर ना जाल्यार आनी तें जें काम स्लो गतीन सद्या चालू आसा तें मातशें स्पीडअप करचें सर सोशल वेलफेराचेर उलयता आसतना आज अभिनंदन करता आसतना जे विडोक तुमी 4000 दितात म्हणजे 21 वर्सांचे सकयल भुरगीं आसा तांकां एक बरो निर्णय आनी तातूंत भितर खूब फायदो ह्या हांकां जातलो बाकीच्यो ज्यो स्किम्स आसा खूब बऱ्यो स्किम्स आसा पूण त्यो मातश्यो जे नवी एप्लिकेशनां आसा तांचे सर्वे बिर्वे मातशी बेगीन करची फास्ट करची नाजाल्यार ताका डिले खूब जाता आनी तातूंत भितर एक नॅगेटीव इफेक्टूय वता सो तेका हें केलें की जाता इतले बेगीन त्यो करच्यो अशें हांव मागतां सिनियर सिटिजन्साचे सद्याचे 2000 मेळटात ते 2500 करचे जाणट्यांक पयशांची गरज खूब आसता आनी एक एकदां तांकां लोकां कडेन म्हणजे कोणा कडेन मागपाक पसून फाटीं फुडें जातात ते आमी ह्या सगळ्या वर्सांनी पळयलां की जाणट्यांक सपोज एक 4 नाल्यार 5 तारखे भितर तांचे पयशे येना जाल्यार ते रोखडेच फोन करून विचारता इतली गरज तांकां आसा आनी ह्या 2000चो आदार तांकां भरपूर जाता पूण ते सपोज 2500 केले म्हाका दिसता तांकां आनी इल्लें आमी हें करूंक शकतले बरें हें करूंक शकतले मंत्र्याचें अभिनंदन करता की DSSY स्किम्स खूब बोगस आशिल्ल्यो खूब नॉन एलिजिबल लोक ते हें घेताले आनी तांचें अभिनंदन इतल्याच खातीर करता की सरकाराच्या तिजोरीन ते पडते 60 कोटी रुपया तांणी हाडले म्हणून स्कीम दिवप नाल्यार पयशे भायर घालप खूब इजी आसता पूण ते परत हाडप जे नॉन एलिजिबल आसा त्या खातीर तांचें अभिनंदन करता हांव आनी ह्या कारणाक लागून वर्साक सरकाराचे म्हाका दिसता 36 कोटी रुपया म्हणजे सालवाड जातले म्हणजे म्हयन्यांक 3-3 कोटी रुपया सालवाड जाता आतां जाता सो ते 36 कोटी जातले सो तांचे खातीर तांचें अभिनंदन करता आनी एक सिस्टम लावन म्हणजे फुडें हें बोगस अशें जावचें न्ही ताच्या खातीर एक वेवस्थीत सिस्टम लावची इतलें हांव मागतां रिवर नॅविगेशनाचें उलयता आसतना स्पीकर सर हांवें लास्ट टायम एसेंब्लीन एक प्रश्न घाल्लो की मुरगांव ते दोनापावल ही फेरी सर्वीस स्टार्ट करची म्हणून
मदीं काळांतरान एकदा ती लॉन्च सर्वीस स्टार्ट आशिल्ली पूण ती बी बंद जाली. आज तुम्ही रोरो फॅसिलिटीज सगळ्या कडेन दितात आनी युनियन गव्हर्मेंटान गोंयांक एक वॉटर टुरिजमा खातीर सिलेक्ट केल्ली आसा. आज वॉटर टॅक्सीचेर आमचो ऑनरेबल प्रधानमंत्री ताचेर भर दिता आनी जाता तितल्यो म्हणजे लोड आमच्या रस्त्या वयलो लोड कमी करपाक जाय. आतां आमी पळयतात की जितल्यो हायवेज व्हडल्यो आतां तितले गाडयोय चड जाता आनी ट्रॅफिक कमी जावपाचें नांवूच घेना. सो वॉटर टॅक्सी नाल्यार वॉटर टुरिजम हें खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी फुडल्या काळान वॉटर टॅक्सींचेच म्हाका दिसता सगळो हें जातलो. तातूंत जातलें कितें की आमी एनर्जी टायम सगळो चालवार करतली. आज आमी हांगच्यान पणजे वता जाल्यार आमकां 1000 रुपयाचें पेट्रोल जाय. तितून भितर गाडी चलोवन तूं घेवन चल, पोल्युशन सगळें हें जाता. सो वॉटर टॅक्सी सपोज जाल्यो म्हाका दिसता पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम आमची स्ट्रॉंग जाली. म्हाका दिसता गाडयांचोय वापर म्हाका दिसता खूब कमी जातलो आनी त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन मागतां की ही रोरो फॅसिलिटीज आमकां मुरगांव तालुका ते दोनापावल इमिडिएटली तुमी जाता तितले बेगीन स्टार्ट करचे जेणे करून जे सगळे लोक आमच्या वास्कोच्यान पणजे वतात तांकां ताजी फॅसिलिटी ही बरी पडटली. वॉटर मेट्रो जी आतां संकल्पना आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन काडल्या म्हाका दिसता थंय बसून म्हणजे खरें म्हणल्यार एक व्हडलो हें येवपा आशिल्लो सिलिंक येवपा आशिल्लो मुरगांव टू दोनापावल पूण तो सिलिंक खूब पयशां खातीर म्हाका दिसता जावंक पावलो ना. पूण ताच्या खातीर वॉटर मेट्रो बसून एक वायट आयडिया न्ही एक ट्रायल बेसिसाचेर स्टार्ट करपा खातीर आनी ताजे एक प्रपोजल म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाक युनियन गव्हर्मेंटाक धाडलो जाल्यार ऑन अ ट्रायल बेसीस एक पायलट प्रोजेक्ट म्हणून हो घेवपाक जातलो. सर डिसेबिलिटीचेर उलयता आसतना डिसेबिलिटीचेर आज मंत्र्याचें अभिनंदन आनी तांचो जो हो आसा ग्रूप आवास्कर जो हे करता सगळे ते दोगूय जाण सांबाळटात मंत्री आनी मंत्र्याच्या अंडर ग्रूप आवास्कर म्हाका दिसता एक सुंदर काम करता आनी आज हांच्या कामाक लागून म्हाका दिसता आज गोंयभर एक दिव्यांगा खातीर एक मॉडल स्टेट म्हणून बाकीच्यो सगळ्यो स्टेट पळयता. कितें जाता पळय दिव्यांगा खातीर तें गोंयांत जाता. खंयचीय गोश्ट दिव्यांगा बाबतींत कोण चिंतपाक गेलो जाल्यार गोंयाचें एग्जाम्पल पयलो घेता आनी त्या खातीर एक बरी म्हणजे तांकां सांबाळप नाल्यार बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी तांच्या खातीर करप ही सोंपी गोश्ट न्ही. ते पर्सनली इंट्रस्ट करता पर्सनल इंट्रस्ट घेता म्हणूनच ह्यो सगळ्यो गोश्टी जावंक पडटा आनी हें आमकां स्वता आमच्या दोळ्यांनी पळोवपाक मेळ्ळा. जेन्ना पर्पल फेस्ट आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान पसून ताका प्रेज केल्लें आसा. त्या पर्पल फेस्टाक पसून पर्सनली इंट्रस्ट घेवप तांचो जेवणाचो तांचो ट्रान्सपोर्टाचो तांकां परत हॉटेलार पावप तांकां हॉटेला वयल्यान परत हाडप हें सगळें करता आसतना दोगूय जाण मंत्री आनी ग्रूप आवास्कर हे कितले स्ट्रेस घेताले हे तांच्या तोंडारूच आमकां पळोवन कळटालें आनी त्या खातीर आज ते स्ट्रेस घेतलो म्हणूनच एक बरी टीम तांची वावर केलो म्हणून आज सगळे आज देशभरान तांची आज वाह जाता. हे सगळें करता आसतना पर्पल फेस्ट ह्या फुडल्या वर्सा दिसता म्हाका युनायटेड नेशन्सा बरोबर बसून कॉर्डिनेट करता. युनियन गव्हर्मेंट ताका आतां सपोर्ट करता. सो मोठो प्रकल्प म्हाका दिसता फुडलें जें पर्पल फेस्ट जातलें तो मोठो प्रकल्प जातलो. ताच्या खातीर तांचें अभिनंदन. स्पिकर सर हांवें एक प्रश्न लास्ट टायम मांडिल्लो की जे डिसेबल्ड हे आसा आतां आमच्या गोंया भितर खूब फेस्तां जाता जात्रा जाता एक्झिबिशन जाता खूब कडेन जाता आनी हे जे दिव्यांग आसा हे आपल्या स्वताच्या पांयार उबे रावपा खातीर खूब प्रयत्न करतात. ते कितें करतात म्हणजे आमचें संजय स्कूल जें वयर आमचें सड्यार आसा तें पसून मेणवाती करतात नाजाल्यार पणट्यो करतात आनी आमकां सगळ्यांक ते वांटपाक दितात हें करपाक येता. सो कितें नाल्यार कितें बिजनेस करपाक ते फुडें सरतात आनी हांवें 3 वर्सां पयलीं पसून तांकां एक स्टॉल व्हडलो स्टॉल हांवें हातून घालून दिल्लो थ्रू म्युन्सिपालिटी. ह्या वर्सा हांवें म्युन्सिपालिटीक रिक्वेस्ट केलो की लेट अस स्टार्ट म्युन्सिपालिटी इनिशिएटीव तुमी घेवचो आनी तांच्या खातीर एक डेडिकेटेड डेजिग्नेटेड एक स्पेस तांकां दिवचो जेणे करून जे जे दिव्यांग आसा तांकां आपल्याक थंय येवन धंदो केलो आनी ताजे वयर 4 पयशे जोडले आनी स्वताच्या पांयार उबे. आज तांकां आमचे कडल्यान सिंपथी नाका तांकां एम्पथी जाय म्हणजे जाता तितले तांकां मदत करप म्हाका दिसता हें आमच्या सगळ्यांची हांगा गरज आसा आनी त्या खातीर हांवें ह्या वर्सा हांवें स्वता म्हणजे त्या दिव्यांगा खातीर तांकां एक व्हडलो एक स्टॉल आमी घालून दिला. तातूंत भितर 4 ते 5 दिव्यांग जे आसतले तांकां जोडपा खातीर आमी हें करतात आनी त्या खातीर गव्हर्मेंटा कडेन मागता की ही संकल्पना तुमी सगळ्या कडेन टेंपल कमिटीज जावं जात्रा खंय खंय जाता फेस्टिवल जाता खंय खंय एक्झिबिशन जाता तांकां तुमी कळोवचें की तांकां एक डेडिकेटेड स्पेस दिलो जाल्यार खऱ्या अर्थान म्हणजे आमी तांकां सपोर्ट करता अशें जातलें. नाल्यार तांकां आमी बेश्टेच उलोवन तातूंत भितर पोट कांय भरना. त्या खातीर मिनिस्टरा कडेन मागता की ही हें ताणें हें घेवचें म्हणून इम्पॉर्टंट हें.
सर 8 मिनटं सर स्पायनल कॉर्ड रिहॅबिलिटेशन तुम्ही स्टार्ट केला खूप बरी गोष्ट जी म्हणजे हो जो पयशे लागताले हाजे खातीर हांगा तर नाशिल्लीच पयली फॅसिलिटी लोकांक बेंगलोर वचचें पडटालें ती स्टार्ट करून म्हाका दिसता तुमी खूब आशिर्वाद घेतल्या म्हणजे स्पायनल कॉर्डाचो ट्रिटमेंट हो खूब म्हारग ट्रिटमेंट आनी आज कितलीशींच लोक थंय आसा ते रुग्णालयान हें घेतात स्पिकर 2च मिनटां आनी चड वेळ घेना स्पिकर सर आज डिजेबल्डा खातीर खुबश्यो गोश्टी हांगा जाल्या जर्मनी बर्लिन फेस्टिवल हें जालें स्पेशल ऑलिंपिक्स जाली तातूंत भितर आमकां 200 मेडलां वयर मेळ्ळीं तातूंत भितर 19 गोंयकार आशिल्ले स्वता मंत्री तांकां सगळ्यांक घेवन गेल्लो पॅरा ऑलिंपिक्स जाली तातूंत फर्स्ट टायम म्हणजे पयलीं 5 मेडलां वयर वचनाशिल्ले पूण तांकां प्रोत्साहन दिल्ल्या कारणान तांकां 29 मेडल्स मेळूंक शकली बाकीच्यो आज हांगा आतां सद्या इंटरनॅशनल चॅस फॉर डिसेबल्ड लोकांचे चॅस चालू आसा एक 20 कंट्रींतले टॉप सिडेड पीपल लोक हांगा आयिल्ले आसा खेळपा खातीर हे सगळें दाखयता की गोंय हॅज बिकम अ मॉडेल स्टेट फॉर डिसेबल्ड पीपल नाल्यार दिव्यांगा खातीर आनी ताचें श्रेय आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक वता की ताणें हाका खूब हें दिलें म्हणून एक लास्ट हें करता की तांकां व्हीलचॅर तुमी आमकां एकदां व्हीलचॅर दिल्ली मोटरायज्ड व्हीलचॅर आनी जो एक डिसेबल्ड मनीस व्हीलचॅरान जेन्ना भोंवतालो तो एक 500 मिटरा वयर वचनाशिल्लो पूण जेन्ना अंडर CSR मंत्र्यान तांकां स्कुटरी आनी ते व्हीलचॅराक एटॅच करून गाडयो दिल्या आज ते सगळे वास्को भर भोंवतात आनी आमकां आशिर्वाद दीत आसतात म्हाका दिसता हे सरकाराक एक व्हडलो आशिर्वाद तुमी तांचे कडल्यान आमकां मेळटा त्यो मोटरायज्ड ज्यो हे व्हेकल्स आसा तुमी आनी CSR कोणा कडेन मागचे दिव्यांगा खातीर दिवपाक कोणूच ना म्हणचे ना जाणे करून तांकां एक हें करपाक मेळटलें लास्ट आर्किओलॉजीचेर उलयता आसतना म्हजो मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा की आतां तुमी 100 कोटी मोडून शिवाजीचो हांगा छत्रपती शिवाजी महाराजांचो म्युझियम तुमी हांगा हें करता मर्दनगड फोर्टाचें हांव पयरूच उलयलां एक संभाजी महाराजान म्हणजे ताजी करेज आनी गोंया खातीर पोर्तुगीजा कडेन झगडपाक केल्ली तांची झुंज त्या मर्दनगड फोर्टान आमकां याद करीत आसता जरी आज ते एक वायट अवने आसतें हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां महाराष्ट्रान कितें केल्लें की एक प्राधिकरण केल्लें एक बोर्ड केल्लो आनी त्या बोर्डा मार्फत हे सगळे जे किल्ले आसा तांचे एक कन्सॉलिडेशन केल्लें आनी आज तशें केलें म्हणून महाराष्ट्रान युनेस्कोसून तांकां मान्यता मेळ्ळी आनी ते आज युनेस्कोच्या लिस्टान आसा भायल्यान फंडींग येता हे मेनटेन करपा खातीर तशेंच सपोज प्राधिकरण गोंयान केली एक ऑथॉरिटी गोंयान केली आनी तांचे कडेन हें केलें जाल्यार सरकाराक पसून पयशे चड मोडचे पडचे ना आनी हे सगळे फोर्ट जे आमकां परत परत याद करून दिता म्हणजे आमचो फ्रिडम स्ट्रगल कितें आशिल्लो आमकां पयलीं पसून खबरूच नाशिल्लें कशें आनी आमच्या बुकांनी तें नाशिल्लें ऑनरेबल CMा कडेन हांव आभार मानता तांचे अभिनंदन करता की फर्स्ट टायम 11वी 12वेन आमचे जे मराठा नावला आमचे सगळे हिरोज जे आशिल्ले ते आज पुस्तकांनी आमच्या भुरगीं आतां तांकां कळपाक लागतालें नाल्यार 1.5 ते 2 पानां आसतालीं मराठ्यांचेर आज मराठ्यांचेर 9 काय 10 पानां म्हणजे ताचे खातीर सगळें श्रेय होय प्रश्न हांवें म्हणिल्लो म्हूण ताका अभिमान दिसता सो तें आज हें केलां ऑनरेबल CMान सो मागता की मर्दनगड फोर्ट जो आसा जी रिमेन्स अजून आसा ती म्हाका दिसता कन्जर्व करप प्रोटेक्ट करप ही काळाची गरज आसा आनी ते मिनिस्टरान प्रोटेक्ट करपा खातीर पावलां उबारची पयलीं इनिशियली म्हणजे कशें फोर्ट तुमी मेनटेन करपा खातीर जी आसा तीच कशी प्रोटेक्ट करप आनी मागीर ताजेर विस्तार कसो करप हाजेर विचार करचो इतलें सांगता परत एकदां मंत्र्याचें अभिनंदन करता एक बरें काम ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांतून चलिल्लें आसा आनी गोंयांक म्हणजे दिव्यांगाच्या हातून वर्ल्ड मॅपार घालपा खातीर तांणी जे प्रयत्न घेतले ताचे खातीर तांचें अभिनंदन देव बरें येस मर्दनगडा संदर्भात म्हाका दिसता खूब जाणां सगळ्यांक तुमकां आमकां सगळ्यांक मेळ्ळें आसतलें म्हाकाय मेळ्ळें सगळें मेळ्ळें आसतलें येस मातशें तुमी लक्ष घेवचें श्री पेमेंट शेट स्पीकर सर आज डिमांडांक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा पयल्यान पयलीं आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय यांचे आभार मानता आसतना इतलें अभिनंदन करता एकाच वाक्यानूच अभिनंदन करता जर आतां अभिनंदन करपाक गेलो जाल्यार तांच्यांनी 3 वर्सांनी केल्ल्या कार्यकाळाचो जर फाडो वाचीत जाल्यार 5 मिनटां दिल्यार थंयच वयतली म्हणून एकाच वाक्यान हांव मना पासून तांचें अभिनंदन करता की तांच्यांनी तांकां जी 5 खातीं दिल्लीं आसा ताका पूर्ण अशें महत्व आनी मना पासून काम करणारे मंत्री म्हणून तांच्यांनी आज नामना जोडलेले आसा आज जे डिपार्टमेंट तांच्या अंडर स्थापन जालें डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी सर्वे सुखिनो भवंतु निरामय जे वाक्य आसा की सगळे जाण सुखी आसचे आनी सगळे जाण हेल्थी आसचे
हो जो वाक्य आसा जे संस्कृत वाक्य आहा ह्या वाक्याचो पुरेपूर प्रिन्सिपल वापरून आमचे सरकार चलता आनी तेजो पूर्ण तेजी दखल म्हणटा ती ह्या डिपार्टमेंटान तेंच्यांनी घेतलेली आसा. आज डिपार्टमेंट ऑफ पर्सन ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी हे जे जेन्ना डिपार्टमेंट स्थापन जालें आनी ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत तेंच्यांनी जे दिव्यांग आमचे भाव आसा तांकां लागून काम करपाक जी कामां सुरवात केली ती त्या कामाच्या अंतर्गत आमच्या गोंयचें नांव सबंद देशभर जाल्लें आसा. आज आमच्या दिव्यांग भावांक असली कसलीच चिंता करपाची गरज ना. हांव एक सांगपाक सोदता स्पीकर सर, जशें बाकीचे आमचे कलिग्सांनी सांगलें की ह्या आमच्या भावांक जे अनुदान जे मेळटा ते वाडोवपाक जाय आनी खरोखरच आयज आमची सभागृहाच्या सगळ्या मेंबरां कडेन हांव मागतां की आमी सरकार मेळोन हे जे दिव्यांगांक जे आमच्या अनुदान मेळटा हे वाडपाक जाय स्पीकर सर. आज हे रिवर नॅव्हिगेशन हे ज्या डिपार्टमेंटान तेंच्यांनी उल्लेखनीय जी कामगिरी केल्ली आसा अशें हे काम करणारे पयलेच मंत्री ज्यांच्यांनी एक रिव्होल्युशनरी फेरीज ज्यो रोरो फेरी रोल ऑन आनी रोल ऑफ जे अशे तरेची नवी फेरी हाडपाक जे प्रयत्न केले आनी सक्सेस जाले त्या बद्दल आमच्या मय मतदारसंघातल्या लोकां खातीर हेजो खूब दिलासो मेळ्ळो स्पीकर सर. आज ह्याच पावण्याचेर काम करता आसतना नॉट ओन्ली रोरो फेरी ज्यो कन्वेन्शनल फेरी जाल्ल्यो आमचे सरकार जेन्ना स्थापन जालें तेन्ना ह्याच रुटाचेर म्हणजे चोडण रायबंदर ह्या रुटाचेर 4 फेरयो चलताल्यो. तेच्या नंतर आमच्या मागणेनुसार तेंच्यांनी त्यो आनीक 2 डबल इंजीन फेरी घातल्यो आनी आज आमकां रोरो फेरयो मेळिल्ल्यो आसा. आनी आमच्या सरकाराची जी इच्छा आसा की बाकीचे जे रुट्स आसा त्या सुद्दां रुटांचेर रोरो फेरी घालपाची सरकाराची जी योजना आसा ती सक्सेस करपाक लागून हांव मान्य मंत्र्यां कडेन विनंती करता. स्पीकर सर, जे आमच्या सरकारान प्लॅन केल्लें आसा की वॉटर मेट्रो जावपाक जाय आनी हे टुरिजमा खातीर बूस्ट करपाक लागून जे वॉटर टुरिजम जावपाक जाय हेका आमच्या मय मतदारसंघातलो हो चोडण जो भाग आसा तो खूब सोयिस्कर आसा. हेजो लाभ घेवन आमच्या ह्या वाठाराचेर हे ट्युरिस्ट स्पॉट्स करपाक लागून सरकारान मान्यता दिवची अशें हांव मान्य मंत्र्यां कडेन डिमांड करता. स्पीकर सर, रिवर नॅव्हिगेशनान फक्त नॅव्हिगेशन वाडोवपाचें काम करूंक ना पण हेका लागणारो जो रॅम्प जो आसा तो सुद्दां नवीन बांदपाचें काम केलें. युद्ध पातळीचेर जो एक्सेस रोड आसलो तो काहीशा 10-12 दिसाच्या वेळान कंप्लीट करून दिले म्हणून हांव मान्य मंत्र्यांचे आनी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर श्री प्रमोद सावंत यांचे बी हांव आभार मानूंक सोदता स्पीकर सर. आज सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट जे आमच्या गोरगरीब लोकां खातीर काम करीत आसा आनी तेजे मानधन वाडोवपाचें जें काम आमच्या सरकारान केल्लें आहा, जे आमच्या अबला ज्यो विडोज आसता आनी तेंची भुरगीं 18 वर्सांची आसता, आज 21 वर्सां पर्यंत तांकां हे जे दोनूय स्किमी मेळपाक जायो, अटल आसरा आनी दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना ह्यो दोनूय दिवपाचें काम आनी पयशे वाडीत दिवन 4,000 रुपया करून दिवपाचें काम केलां त्या बद्दलूय तेंचें अभिनंदन करता स्पीकर सर. दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेचो लाभ जेन्ना घेता, आयज कालूच हांवें एक 0 आवर्स कॉलिंग केल्लें, भितून जे तांकां जो जास्त पयशे डिपॉझिट जाता तेजेर लक्ष दवरचें म्हणजेच हे दोनूय डिपार्टमेंटाचें काम आहे, ह्युमन एंड चायल्ड आनी सोशल वेलफेअर. म्हणजे 18 वर्सां क्रॉस जाली म्हणजे आता 21 वर्सां क्रॉस जातली. 21 वर्सां क्रॉस जाल्या नंतर ते ऑटोमॅटीक एक स्कीम टर्मिनेट जावन ते पयशे आनीक ताका डिपॉझिट जावचे न्हू, म्हणजे ताका ताजें बर्डन पडचें न्हू, परत रीपे करपाचें हे ध्यानान दवरचें स्पीकर सर. आज अटल आसराची स्कीम ह्या डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांचे हांव आभार मानूंक इच्छिता, कित्याक तेंच्यांनी गांवोगावी वचून हे अटल आसरा ज्यो प्रलंबीत केसी आसल्यो, पेंडींग जे अर्ज आसले हे सुटावे करपाक लागून तेंच्यांनी प्रत्येक पंचायत वायज प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज तेंच्यांनी वचून जे कॅम्प घेतले आनी एकाच प्लॅटफॉर्माचेर सगळें काम जे करून घेतले. म्हाका सांगपाक खुशी भोगता
आमच्या मय मतदारसंघातले 210 प्रलंबित अर्ज त्यांच्यानी एकाच दिसा सुटावे करून त्यांच्यानी मंजूर करून घेतले आणि आज त्यांच्या या खात्यांसून म्हणजे डायरेक्ट बेनिफिट, डायरेक्ट मनी ट्रान्सफर, पयली ही सेवा जी असली ती आमकां ओबीसी कॉर्पोरेशना कडसून आमच्या लाभार्थ्यांक मेळटाली, तितून आनीक एक 5-6 महिने वयताले. पण आज जे कॅम्पाच्या द्वारे जे अर्ज मंजूर झाले हेजो डायरेक्ट पैसे आहा ते आमच्या बेनिफिशरींच्या अकाउंटाचेर येयले. ह्या बद्दल सुद्धा त्यांचे अभिनंदन करता स्पीकर सर. आज आमचे मंत्री आर्कोलॉजी ह्या डिपार्टमेंटाक आनी आर्क्योस ह्या डिपार्टमेंटाक योग्य त्या पद्दतीन न्याय दीत आसा. म्हाका सांगपाक खुशी भोगता या 3 वर्साच्या कार्यकाळात त्यांच्यानी असे मॉन्युमेंट सोदून काडलेले आसा आणि त्यांचे रिनोव्हेशन करपाचें काम युद्ध पातळीचेर ह्याच सरकारान घेतलेलें आसा आणि तेचे ज्वलंत उदाहरण म्हणजे आमचे नार्वे गांवांत आसलेले सप्तकोटेश्वर हे देवळाचे काम त्यांच्यानी करून दिले. आज त्याच देवळा कडेन जाय तितले रिटेनिंग वॉल आणि आनीक सुशोभीकरण करपाचें काम आमच्या PWD खात्यासून हे चालू आहा. तशेंच अनेक जे अशे गोंयांत आसलेले न्यू मॉन्युमेंट्स, पोरणे न्यू मॉन्युमेंट्स आसा हे रिवॅम्प करपाचें काम आज हेंच्यांनी केल्लें आसा. ह्या डिपार्टमेंटाक हो जो न्याय दिता त्या बद्दल हांव मान्य मंत्री यांचे खूप आभारी आसा आणि अशेंच त्यांच्यानी फुडें हे काम चालू दवरचें आणि आमच्या गोंयांत जितले मॉन्युमेंट्स आसा हे मॉन्युमेंट्स सगळे रिनोवेट करचे अशी मागणी करता स्पीकर सर. थँक्यू व्हेरी मच. नेक्स्ट श्री राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर, हांव डिमांडाक सपोर्ट आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 57, 77 आनी 89 हांव उलोवपाक उबो आसा. स्पीकर सर, पयलो हांव मुद्द्याचेर येता आमच्या फेरी, कारण म्हाज्या मतदारसंघान जवळ जवळ 12 पॉयंट हा फेरयेचे, म्हणजे स कडेन फेरी लागता ते 12 कडेन वयता. म्हणजे समज ओल्ड गोवा लागली ती दिवाडे. माझ्या मतदारसंघान कितें जाता स्पीकर सर, हांव मंत्र्याचे धन्यवाद म्हणटा, कारण लास्ट टायम जेन्ना आमी एक डिमांड घातलो की म्हाका 3 फेरी जाय ओल्ड गोवा ते दिवार, तेणी म्हाका तिसरी फेरी जी आयडल जेन्ना आमकां गरजेक जाय जो पीक टायम आसता तेन्ना म्हाका दिल्या बद्दल तेजें अभिनंदन करता. कारण आमकां एक प्रॉमिसूय केल्ल्या मुख्यमंत्र्यान आनी आमच्या मिनिस्टरांनी की रो फेरी आमकां ओल्ड गोवान दितले म्हणून. जर ती जाता तितले बेगीन, आनी ऑलरेडी ऑर्डरी केल्ले आसा, आमकां प्रॉमिसूय केला की त्यो येतल्यो. कारण आतां त्यो थोडे म्हाका दिसता फेरी तुमी ज्यो आसा ते कॉन्ट्रॅक्टाक दिल्या. कॉन्ट्रॅक्टाक दिल्ले कारणान कितें जाता ते पयर हांव स्वताक गेल्लो सांतिस्तेव, म्हणजे आखाडा गांवांत गेल्लो सांतिस्तेच्यान येताना म्हणजे म्हाका हे शॉर्टकट पडटले, म्हणजे 2 किलोमिटराच्या भितर जे टॉल्टो धांवजे म्हणटा पळय थंय. जेन्ना हांवें फेरी आफयली, आमी गेल्यार काय आमचे पयशे घेयना, पण हांवें जेन्ना फेरी आफयली, फेरी काडली, इमिडिएटली येयले, पूण जी फेरी 5 मिनटां लागोंक जाय आसलेली ती फेरी जवळ जवळ 1.25 वरां उरली. जे कॉन्ट्रॅक्टाक दिल्या त्या मनशान म्हाजे कडेन सगळे व्हिडिओ आसा, आमचे भुरगे आमी वांगडा गेल्ले, काल एक फंक्शन गुरू पौर्णिमाक आमी गेल्ले, तेन्ना आमी शॉर्टकट म्हणून ह्या सायडीन येताले. जे कॉन्ट्रॅक्टाक पळय दिल्या त्यो बरोबर चलना. इवन आमच्या कुमारजुआ सुद्दां ती सारकी चलना. टायमींग आमी जवळ जवळ 3 कशे गेल्ले, ना दनपारचे, रातचे आमी केन्ना चडशे वचना, आमी रोड यूज करता. पण ती फेरी तांकां तेंच्यांनी कितें केलां, बार्जीचे कॉन्ट्री कॅप्टन हाडून दवरल्या, तांकां ती फेरी चलोवपाक बरोबर येयना. तुमी मातशें लक्ष घालचें. आनी हांव शुअर आसा, कारण मिनिस्टर डॅशिंग आहा, मिनिस्टर हें काम 100% सारको करतलो. त्याच बरोबर शापेर केन्ना केन्ना थंय आमकां 2 फेरी जाय पडटा, शापेर टू दिवार, पण थंय आमची एकूच फेरी आसता आनी खंयची तरी फेरी काडटा आनी खंय तरी व्हरता. इवन आमचो भोसले साहेब सुद्दां आमकां बरो हेल्प करता, केन्ना फोन मारलो घेता आनी आमचे जे प्रॉब्लेम आहा ते सॉल्व करता. पण तुमी मातशें जर हांणी लक्ष घालीत जाल्यार तो प्रॉब्लेम सारको सॉल्व जाता. मेन आमचो प्रॉब्लेम आसा तो ओल्ड गोवा टू दिवार. 3 फेरी दवरल्या, तिसरी फेरी एकदां केन्ना केन्ना चालूच करना. सो तुमी मातशें हेचेर सारकें लक्ष घालपाचें. आनी रो फेरी, कारण म्हाजो हो 4 पंचायती आयलंडान आहा, म्हाका चडशा आयलंडान म्हजें हें आसा. सो तुमी रो फेरी आमकां जाता तितले बेगीन, कारण पयर तुमी अभिनंदन करता, कारण रिबांदर सोडून तुमी फेरी रो फेरी चालू केल्या 2. आमी मुद्दाम करून पयर गेल्ले त्या सायडीच्यान, खूब सुंदर आसा. आनी आमी केन्ना चिंतले ना अशी केन्ना फेरी येतली आनी इतले फास्ट लोकांक. आयज कितें आसता, रो फेरी हाडलेल्या कारणान कोण लेडीज बी कोण चलयता ताका फाटल्यान फुडल्यान घेवपाक जायना म्हूण थोडे भिताले. आयज जी लेडीज आहा कोणाक कळनाले ती ह्या सायडीन वयता त्या सायडीच्यान भायर. सो ताका लागून रो फेरी सारकी गरजेची.
जी आता तुम्ही रिबांदार जोडून घातल्या तशीच आमकां एक 2 फेरी दिवची जेणे करून आमचो हो प्रॉब्लेम सारको सॉल्व इवन तुमकां तेजो बेनिफीट जातलो आयज तुम्ही 30 रुपया घेता पंचायतीन गेले जाल्यार 15 रुपया तांकां पास काडी जाल्यार 15 रुपया 30 रुपया आमकां परवडचे ना टुरिस्टांक तुम्ही 30 रुपया घेया जावं बाकीचे कितें करा पण 15 रुपया ओके आमच्या लोकांक पण आमकां ती सेवा जाय कारण लोकांचो टायम वेस्ट जावचो ना एकदां गांधी सर्कल सुद्दां काडून आमी ओल्ड गोवा जेन्ना येताले जिओ किंवा आमी दिवाडे जेन्ना रावतात तेन्ना सुद्दां आमचें कितें जातालें लोक लायनीक एक किलोमिटर अशी लायन लागता इवन एम्बुलन्स जरी येयले जाल्यार एकदां फेरी येवपाक खूब आमकां त्रास जाता जेणे करून ही रो फेरी घालीत जाल्यार आमचें सारकें काम सारकें इजी जातलें आनी म्हाका गॅरंटी आसा तुजेर विश्वास आसा मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास आसा की हें तो काम जाता तितलें बेगीन घेतलो म्हणून त्याच बरोबर हांव डिमांड नंबर 89 येता डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी स्पीकर सर अभिनंदन करता आमच्या प्रायम मिनिस्टराचे आमच्या मंत्र्याचे आणि आमच्या सीएमाचे कारण आमचो एक डॅशिंग मंत्री सुभाष भाऊ फळदेसाय खरोखरच त्याचे कितले अभिनंदन करता तितले कमी 2 इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट केल्ले आसा आमी स्वताक ओपनिंगाक गेला क्लोजिंगाक गेल्या स्पीकर सर हे साधारण मनीस हे करूंक शकना आसलो कारण जी जबाबदारी सुभाष भाऊ फळदेसायचे दिली तेणी आपले रात दीस भुरगीं रातची 2 जाली 1 जाली जेयली काय ना भुरगीं सकाळी 5 जाली ब्रेकफास्ट केलो काय ना प्रत्येक गोष्टीचो विचार करून आणि हे फक्त आमचो सुभाष फळदेसायक करूंक शकता इतले तेजेर विश्वास दवरला मुख्यमंत्र्यान कारण तो एक डॅशिंग मनीस सकाळ फुडें तांकां उठोन आपली भुरगीं कशी आपूण कसो हे करतलो तो एकदां ब्रेकफास्ट करूंक पावना त्यांच्या भोवळान अशी तेणी सुविधा त्या भशेन तांकां त्या भुरग्यांक दिल्या कित्याक 2 आमी पळयला आनी तिसरें इंटरनॅशनल फेस्टिवल जे पर्पल फेस्टिवल जे आसा तेय ते 100% हेच्या पेक्षा आनीकूय बरें जातलें आनी हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता कारण आयज पर्पल फेस्ट दिव्यांग भुरग्यांक एक आवय बापाचे इतले बर्डन आसताले जो भुरगो आपलो जाला ते खंयच्या आतां एक म्हाज्या कलिगान म्हटलेलें की खंयच्या फेस्टिवलाक जावं कसल्या प्रोग्रामाक कसल्या लग्नाक काजरांक जर व्हरतलो तांकां खंय तरी अडखळ येताली व्हरोंक मेळनाले कितें प्रॉब्लेम जाताले आयज दिव्यांग भुरगीं म्हणजे आमी तांकां अशें पळयता की आमच्या पेक्षा चड भुरगीं चड हुशार जावपाचे ह्या पद्दतीन क्रिकेट खेळटा फुटबॉल खेळटा स्विमींग करता सायकली चलयता गाडयो चलयता बोटी चलयता हे आमी स्वताक आमी पळयल्ले आसा रिक्षा चलयता सो हांव खरोखरच अभिनंदन करता कारण आयज आपलो आवय बापूय एक भुरग्याक कशे त्रास जाताले कितें जाताले आयज भुरगीं आमच्या पेक्षा आनी हुशार जाल्ल्या कॉंग्रेच्युलेट करता कारण आमच्या गोंयान कितलीशीच भुरगीं लास्ट टायम पर्पल फेस्टाक म्हाका दिसता 13,000 भुरगीं येयल्लीं पूण थोड्यांक खबर ना कितें पर्पल फेस्ट काय म्हणटले ते आमी स्वताक तांकां मेडलां दिवपाक गेला आमकां इतलो आनंद जातालो त्या आवय बापायक इतलो आयज सारको प्राऊड फील जाता कारण आपले भुरगें आयज कितें तरी करूंक शकता आमच्या सरकारान एक स्किमी हाडल्या हांव तेजेय कॉंग्रेच्युलेट आमच्या मुख्यमंत्र्याचे कारण 1% आमी जे पळय आमचे दिव्यांग भुरग्या तांकां आमी रिजर्वेशन करपाचें आसा सो हांव तेका लागून आमच्या मंत्र्याचे सुभाष भाऊ फळदेसायचे अभिनंदन करता कारण तेणी एक बरी इनिशिएटीव घेतल्या आणि तो प्रत्येक गोष्टीचो केअर घेता लास्ट टायम बांबोळे म्हण कंपलार म्हण आमी प्रत्येक गोष्टीक आमी गेल्ले आणि तेजे शिवाय हे पर्पल फेस्ट सक्सेस जावपाक शकना आसलें इतले तेणी मेहनत केल्या तो केन्ना न्हिदतालो ते तेकाय खबर नासतली तो केन्ना जेयला किंवा ब्रेकफास्ट केला हें तेका परत एकदां तेका कॉंग्रेच्युलेट करता कारण तेणी एक भुरग्यांक लागून भरपूर काम केल्लें आसा जे ते 2000 येता ते आत्तां म्हाज्या एक म्हाका दिसता मायकल लोबोनी उलयल्लो आसा सो जे 2000 येता तांकां ते 6000 करपाक कारण एक आवय बापूय एक भुरग्याक पोसतले जावं ताका कितें हाडटले जावं कितें मेडिसीन हाडटले जावं ताका कितें आनीकय कितें जर जे गोष्टी आसा ते जर करतले जाल्यार ताका ते 2000 पावना एटलीस्ट 6000 करा कारण स्पीकर सर आयज हांव सोशल वेलफेराचेर येता स्पीकर सर खरोखरच कॉंग्रेच्युलेट करता कारण आमचे जे गोंयचे 16,000 लोकांक जे पयशे आमचे वयताले म्हणजे आमचे म्हयन्याक 3 करोड रुपया वयताले आनी वर्साक 36 आयज कितें जाला ते सगळे 36 करोड आमचे वाचलेले आसा हांव कितें म्हणटा आनीकूय जर तुमी जर एक बरी कमिटी काडून बरी जर सर्वे जर करीत म्हाका दिसता हेचे डबलय जावंक शकता पूण तेच जर हो जर बेनिफीट आतां 36 लाख करोड तुमकां येयले वर्सा हेच जर आमी दिव्यांगांक थोडे जरी दिले तुमी एक्स्ट्रा वाडून जाल्यार खरोखरच तेय आपले कितें तरी आनी बरें कितें तरी करूंक शकतले तेजे आवय बापायकूय ताका खूब आनंद जातालो की आपल्या भुरग्याक कितें तरी बाबा एक पेन्शन कितें तरी येता म्हण स्पीकर सर DSSY ह्या स्किमीचेर जेन्ना वयतालो पळय हांव तेन्ना कितलेशेच लोकांक
हांव म्हणना मंत्री आमचो बेस्ट काम करता, मुख्यमंत्री सातत्यान ताका मदत करीत आसता आनी खरोखरच अभिनंदन करता तितले कमी सगळ्यांनीच म्हटलेले आसा. ते थोड्यांची स्कीम आसा पळय ती स्कीम टायम टू टायम येयना. म्हाका दिसता म्हाजे कडेन थोडी नांवां आसा आनी एक DSSS म्हणून आसा, म्हणजे तेजे फूल फॉर्म आसा दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्कीम. ती आमची दिवाडेची जाणटी, खूब जाणटी, माझ्या फ्रेंडाची मम्मी ती. कारण अशी कितलीच जाणां म्हाजे कडेन नांव आसा, सगळ्यांची नांवां घेयना. तिजें नांव आसा मारिया SS वाज म्हणून. मारिया SS वाज आमची दिवाडेची. आता तुमचे टॅक्निकली एक मनीस पंचायतीन बसता, विकांतल्यान 3 बडी बसता, पण जशी 85-90 वर्सांची जी बायल आसा तो मोबायल किंवा आधार कार्ड जे कनेक्ट जर करतलो, स्पीकर सर एक मिनिट जालें काबार करता, जे कनेक्ट जर करतलो जाल्यार तांकां तेच्या उपरांत पयशे येता. तुमचो जो मनीस आसता तुमी ताका तेंच्या घरा पर्यंत धाडूं जाय, कारण ताका हाडटलो व्हरतलो कोण आसतलो हांगा. कारण 85-90 इयर्स जी आमची माय आसा, आवय आसा, तिका थंय येवपाक ती बावडी मोबायल केन्ना यूज करची ना, तिका बाकीचें कितें कळचें ना. तुमी बेनिफीट हे भरपूर दिता, पूण तुमी सातत्यान हितून लक्ष घालचें. आतां अटल आसराचेर येता. स्पीकर सर, अटल आसरा म्हणून खूब जाणांक एक भरपूर म्हणजे सवलत मेळिल्ली आसा. खरोखरच अभिनंदन करता, कारण हे आमी केन्ना पळयलें ना. जे गव्हर्मेंटाचे 1.5 लाख मेळटा, 2 लाख मेळटा अशें मेळटा. जर आतां एक 3 भाव आसले जावं 2 भाव आसले, तो हेजी NOC हाड, तेजी NOC हाड अशें करूंक जायना, कारण तो भाव दुसरे कडेन रावता, ताका ह्या घराचें पडलें ना, आनी हो ती NOC हाडटा तो काय दिवंक पावना, तेदो म्हणल्यार तेजें घर मोडून वयता. स्पीकर सर, जेन्ना लायटीचें बील आसा, जेन्ना हावस टॅक्स फारीक करता, 114 सोड ते दुसऱ्या भावाच्या नांवार आसत किंवा तेंचे नासत, जाल्यार तुमी हे आयडेंटिफाय करून हे तेंचे जे 1.5 लाख येता किंवा 2 लाख येता हे तांकां दिवचे. कारण आमचे कडेन येता ते आमी खूब ट्राय करता, कारण आतां आमचो डायरेक्ट तुमचे कडेन आमी डायरेक्ट उलयता आनी त्या हिशोबान आमचे केन्ना केन्ना कामां बेगीनूय जाता. जे एक इन्स्टॉलमेंट म्हण दिता, दुसरो इन्स्टॉलमेंट दिता म्हणल्यार ते थंय घर मोडून गेले, आमकां मदत कर. स्पीकर सर जालें. सो हेजेर मातशें आमच्या मिनिस्टरान लक्ष घालचें, कारण तुवें भरपूर बरें काम ह्या डिपार्टमेंटान करून दाखयलें आनी तुजें नांव आमच्या गोंयानूच ना, कारण पर्पल फेस्टाक लागून तुजें नांव आख्या इंडियेन गाजलेलें आसा, त्या भायर भायरूय गाजलें, कारण तुवें भरपूर आमकां डिजेबल भुरग्यांक लागून, दिव्यांगांक लागून बरें काम केलां. तुका परत एकदां कॉंग्रॅच्युलेट करता. थँक्यू स्पीकर सर. स्पीकर सर, म्हाका डिसेबिलिटीचेर उलोवपाचें. आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर सोशल वेलफेअर बऱ्यांतलें बरें काम करता आनी तो इतलो फेमस जाल्लो आहा गोंयानूच न्हू, मात इंटरनॅशनली तो फेमस जाल्लो आहा, कित्याक हे पर्पल फेस्ट तेणें घडोवन हाडला अशें म्हाका दिसना अशें दुसऱ्या स्टेटीन अशें आहा म्हणून. हे फर्स्ट टायम ताणें घडोवन हाडला आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर पासून हो पर्पल फेस्ट आमचो फामाद जाल्लो आहा आनी हे ताणें अशेंच कंटिन्यू करचें आनी आमच्या गोंयच्या लोकांचें अशेंच ताणें बरें करचें. तशेंच कितें आसता स्पीकर सर, जेन्ना डिसेबल आसता पेशंट तेन्ना कितें जाता, तेंच्या घरांनी कोण आसना तिका पळोवपाक. एक पाट थोड्यांच्या घरांनी तेंचे मनीस आसता, दादले आसता हेल्प करपी, थोड्या घरांनी बायलां आसता जावं बायलां आसना एकलोच पाय आसता. हांव जाणा एक इन्सिडंट आयकलो प्राशांत म्हणून आयकलो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो. तो आनी ताचो एकलो भुरगो आहा डिसेबल आनी तो बरो शिकला आनी काम करपी, मात तो काम करून वयतलो म्हणल्यार तेज्या भुरग्याक तेणें पळोवचो पडटा. एवरी टायम ताका टॉयलेटीक वचचो पडटा आनी ना जाल्यार तो ना जाल्यार तो मागीर बेडिलो पडटा. तो एक पाट दार ओपन करून वसत क्रॉल जावन भायर वयता आनी रस्त्यार पासून पावता. ताका लागून कितें तरी आमी तेज्या आतां कितें जाता, डिसेबल तो एकलो आहा बरो, तेज्या पांयकीय त्रास जाता. ताका दोग मनीस एका घरान दुयेंत जाता, दोग डिपेंडंट जाता. ताका लागून तेज्या पांयकी कितें तरी करपाची गरज आसा, कित्याक घरानूच ताका तर कितें जॉब दीत जावं ऑनलायन ताका कितें करीत जाल्यार हें खूब बऱ्याक पडटलें. कित्याक नाल्यार असले खूब गोंयान प्रॉब्लम आहा. थोडीं बायलां, जाणटी बायलां डिसेबल मनशांक पळयता, तेंचोय कॅर घेवपाची आमची ड्युटी आहा. हें चडांत चड इम्पॉर्टंट. तशेंच एक मोटरायज तांकां व्हीलचॅरी ऑलरेडी दिताच, मात तांकां आनीक प्रमोट करपाचें आहा. अश्यो कितें आसता, केन्नाय थोड्यांक सिटीनी भोंवपाचें आसता, कोणाक दुसरे कडेन भोंवपाचें आसता, तांकांय तेंची फॅसिलिटी तांकां मेळोंक जाय. तांकां तेंचे हक ते आनी आमची ड्युटी तांकां हेल्प करपाची. ही गरज तांकां असले मोटरसायकलीचेर जावं ही भोंवपाक जावं अशें करपाक तांकां कशे भाशेन तांकां हेल्प करूंक जाय. आनी ही स्कीम न्हू ही वाडोवंक जाय. ही एटलिस्ट पर्संटेज पळोवन ही वाडोवंक जाय. 10,000 तरी करूंक जाय डिसेबलांक, कित्याक हे पयशे तांकां कशेंच पावना आनी अशें जावंक उपकारना. तशेंच कितें आसूंक जाय, एक
आतां डिजेबल डिपार्टमेंट फकत डिजेबल जो आहा तो फकत आतां कितें आसता केन्नाय मसाज तांकां चड गरजेची मसाज करपाक तांकां केन्नाय दवरचें पडटा तशेंच तांकां आमच्या फिजिओथेरपी करतलो जाल्यार तांकां कितें आसता तांकां एक डिपार्टमेंट दवरपाचो फकत डिजेबल पेशंटाक तशेंच तांकां घरांनी बसून वचोन फिजिओथेरपी दिवपाची फेसिलिटी दवरपाची कित्याक थोड्यां कडेन जायना थोड्यांच्या घरांनी दादले आसना तांकां हाडून व्हरपाक तेंची बायलांच आसतात तांकां वचोंक जायना ताका लागून तसले फेसिलिटी पासून दवरीत जाल्यार आमकां चडांत चड बऱ्याक पडटल्यो तशेंच आमकां सोशल वेलफेराचेर उलयतना आमचे DDSS ही बेनिफीट सारकी आमच्या गोंयच्या लोकांक ही बऱ्याक पडलेली आहा खुबशे हजार लोकांनी आमचे बेनिफिट्स घेतलेले आहा खुबशे आमच्याच कॉन्स्टिट्युन्सीन एकलो मनीस दुयेंत जालो आनी तो हॉस्पिटलान गेलो ताका बील 5 लाख सुमार येयलें आनी त्या कडेन उंचे हाडटलो पयशे आमी एका 2 दिसां भितर तेजी ती DDSS स्कीम करून दिली आनी इतलो ताका रिलीफ मेळ्ळो तेजे फॅमिलीक नाल्यार ते सारके त्रासान पडले ताका लागून बालोर तुका ऑनरेबल आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर ही बऱ्याचशी बरी स्कीम हाडली म्हणून तशेंच कितें जाता फाटल्या दिसांनी म्हाज्या फुड्यान एक 2-3 म्हयने फाटीं डिपार्टमेंटान हे धाडले आमचे फायली धाडल्यो ज्यो रिजेक्ट जाल्यो पळय त्यो सगल्यो ग्रादार मागीर आमच्यो मागीर ही बेनिफिट्स दुसरे आहा ते अटल आसराबा आनी कितें जालें न्हू तेंच्यो मिस्टेकी आसल्यो म्हणून तेणी धाडले आमकां ते करेक्शन करपाक मात कितें जालां न्हू त्यो फायली आमी चडश्यो पंचा कडल्यान जावं आमच्या फ्रेंडा कडल्यान कोणाक वगता तांकां धाडल्यो आनी थोड्यो कितें जालें ते फायलीचेर नंबरूय ना आनी सारके एड्रेसूय ना ताका लागून कितें जाता तांकां आतां बेनिफीट दितलो जाल्यार प्रॉब्लम जाता ताका लागून मागताय डिपार्टमेंटा कडेन केन्नाय फायली जेन्ना भितर एंटर करता तेन्ना तेंचे व्हेरीफाय करचे कित्याक जेन्ना कोणी फायल सबमीट केली तेजी फायल सारकी आसल्या बगत तेजी घेवंक उपकारना कॉम्प्लेन तसलेच कितें डॉक्युमेंट आसले तेंचे नंबर बा घेवंक जाय तेंच्या तिका गोमून ते तर हे तर जायत जाल्यार बरेंतलें बरें काम हे आमच्या मिनिस्टर करतलोच मात तेज्या नदरेक मातशी हाडपाची आमकां चड गरज आसा तशेंच अटल आसरा जावं विडो पेन्शन स्कीम मागीर तशीच आमची ग्रादार ह्यो स्किमी मातश्यो वाडोवपाची चड गरज आहा कित्याक आतां तुमी जाणा सगळे वाडलेले आहा सगळे वयता थिंगा भाजी मागीर जेवणाचें कितें घेतलो ट्रान्सपोर्ट सगळी वाडलेली आहा ताका लागून हे मातशें तेणें हें करचें तशेंच हांव मागता कितें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक की एक ओल्ड एजाक एक स्कीम करची आतां कशी आतां एक देवदर्शन यात्रा आमची स्कीम केलेली आहा वालांगानी वचपाक तिरुपती दुसऱ्या जाग्यांचेर वचपाक अशीच एक गोंयच्या गोंयानूच एक स्कीम करची आमच्या सिनियर सिटीजन जे ओल्ड एज आहा तांकां एक अशी वॅन बस करपाची आनी एक तेतून एक डॉक्टर आसूंक जावो एक नर्स दवरपाची आनी एक फॅमिली मेंबर घेवपाचो आनी तांकां वर्साक एक 2च पाट तांकां अशें भोंवूंक व्हरत बिची दाखोवपाच्यो आमचे ने ब्रीज बांदले ते तांकां पळोवंक दी अशें ने कितलेच वस्तू तेणी म्हाका दिसता थोड्यांनी आजून पासून तांकां गोंया भायर ते घरांतले भायर पावंक ना ताका लागून हें तूं करशी जाल्यार चडांत चड तुजें बरें मागतलें आनी तांकां एटलिस्ट मज्जा ती कितें तरी पळोवंक मेळटलें आनी गोंयान कितें जालां तें तरी आमच्या गोवोरमेंटान कितें केलां तांकां गमोवंक दी तें एक इम्पॉर्टंट तेणें करचें तशेंच खुबशे आनी सांगतलो म्हणल्यार आमची देवदर्शन यात्रा ही बरी स्कीम ही सगळ्या धर्माच्या लोकांक करची इतलें बरें केलेलें आहा बरेंच बरें नांव जालेलें आहा आनी ही कंटिन्यू दवरची ती आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन वालंकानी ट्रीप आमची लोकांची नांव दिलेली आहा आनी ती अशीच उरलेली आहा ती म्हाका तुवें ही वालंकानी स्कीम अशे भाशेन आमच्या लोकांक करून दिवची तशेंच म्हाका आर्कायव्हाचेर उलयतना कितें आसता स्पिकर सर गोंयान न्हू आमचे डॉक्युमेंट जे आहा अशे डॉक्युमेंट खंयच्याच स्टेटीनी अशें ना आमचे पुर्तुगेज टायमाले डॉक्युमेंट आनी हे डॉक्युमेंट आमचे प्लान बा पयशी रायटिंगान न्हू क्लॉथाचेर आहा एका लुगटाचेर आसता आनी हे आमकां चडांत चड गरज सांबाळपाची पुर्तुगेज डॉक्युमेंट तशेंच व्हडले व्हडले डिपार्टमेंटान डॉक्युमेंट आसता आनी हे सांबाळपाक न्हू हांव मागता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन एक मोबायल स्कॅनिंग वॅन ही धरपाक गरज आहा कित्याक कितें जाता केन्नाय कोणें तरी एक फोन मारलो रेंटाक तेणी दिवन दी मात मिनिमम रेंट थोडेच दवरचो एक फोन मारलो जाल्यार कितें जाता तेणी वॅन घेवन तर घरा गेलो जावं एका कोमितातीच्या ऑफिसान गेलो जावं एक डिपार्टमेंटान गेलो कितें आसता न्हू तांकां बऱ्याक पडटा नाल्यार ह्यो फायली इतल्यो आसता की ते ह्यो फायली घेवन भोंवंक शकना आनी इम्पॉर्टंट फायली आसता वायटल फायली आसता कोणी त्यो फायली घेवन धांव मारूंक शकता चोरूंक शकता ताका लागून हे घरांनी तांकां फेसिलिटी दिवच्यो कित्याक घरांनी तो दिले तुमी चार्ज करा तांकां मिनिमम कितें चार्ज करपाचें आनी घरांनी कितें आसता सिनियर सिटीजनाक बा
हे चड आनी चड बऱ्याक पडटलें कित्याक तेंचे डॉक्युमेंट सेफ जातले आनी तितलेंच न्हू एक चड गरज आहा गोंयान आमकां एक सोफिस्टिकेटेड एक बिल्डींग बांदची हे डॉक्युमेंट पळोवपाक सगळे कंप्युटरायज करपाक डिजिटली सगळे आमचे डॉक्युमेंट सांबाळपाक कितें आसता कोमिदादींनी कितें आसता तेंकां एक एक पाट जागे आसना ते आमच्यो फायली सांबाळपाक थोडे कोमिदादी आमच्या गोंयान बरे आसता थोडे कोमिदादींची दारां बंद सारकी आसना तेंचे कबडी सारकी आसना तांकां फॅसिलिटी दिवपाच्यो डॉक्युमेंट जाता तितले आमच्या गोंयान आमी सांबाळूंक जाय आनी अशें करून आमी गोंयच्या लोकांक आमी जाता ते भाशेन आमचे बरेपण करूंक जाय तशेंच रिवर नॅविगेशनाचेर हांव म्हाका 2 वर्सां फाटीं हांव उलयलोलो की हे फेरीबोट बी घालच्यो म्हणून अश्योच सोफिस्टिकेटेड टॉयलेट्स वा सगळे घालून हें काम बऱ्यांतलें बरें जालां म्हणून ताकाय हांव लागून हांव मिनिस्टराक चडांत चड थँक्यू म्हणटा हें काम बरें केलां तें आमच्या गोंयच्या लोकांक चड बरें चड फायद्याचें थँक्यू स्पीकर सर Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. Speaker sir, सगळ्यात पयली कॉंग्रॅच्युलेशन्स आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक तेंच्यांनी आपल्या पोर्टफोलियोन बऱ्यापैकी परफॉर्मन्स दाखयला आख्खे गोंयभर न्हू आख्खे देशभर तेंचें नांव घेतात दुसरें म्हटल्यार म्हाका दिसता हे पोर्टफोलियो जे आहात खूब जाण म्हणटात बारीक पोर्टफोलियोज म्हणून पूण इतलेंच सांगूंक सोदता की हे पोर्टफोलियोन जाणट्यांचे दिव्यांगाचे भुरग्यांचे सगळ्यांचे बरे आशिर्वाद तुका आहात आनी आयज तूं स्ट्रॉंग जाल्लो आहा सो कॉंग्रॅच्युलेशन्स वन्स अगेन स्पीकर डिमांड नंबर 57 सोशल वेलफेअर DSSS हे स्कीम सिनियर्स आनी जाणट्यांक 2000 रुपया मेळटात आनी जर म्हाजें डिमांड इतलोच आहा की जर 2 जाणां घोव बायलां आसात आनी एकट्याक 2000 मेळटात आनी जर तो ना जालो म्हणजे एक्सपायर्ड जालो जाल्यार ती ट्रान्सफर करतात बायलेक ते ट्रान्सफर प्रोसेस आहा पळय ताका 4 ते 5 म्हयने लागतात आनी ते 4 ते 5 म्हयन्यांक 2000 तांकां स्कीप जातात ते मागीर 5 म्हयने जेन्ना ती स्कीम ट्रान्सफर जाता तेन्ना ते सुरवात जाता सो 4 ते 5 म्हयने ते गॅप उरता सो ते फास्ट ट्रॅक करून जाता तितके बेगीन म्हणजे 15 दिसां भितर म्हणजे म्हयन्या भितर ते कवर जावंक जाय जेणे करून तांकां 5-6 म्हयने वेटिंगेचेर रावचे गरज पडची ना स्पीकर सर DSS स्कीम सिनियर सिटीजन्स कार्ड स्पीकर सर जेन्ना डॉक्युमेंट्स दितात तेंचे कडेन तेन्ना म्हाका दिसता 2 ते 3 म्हयने लागता ते कार्ड तांकां मेळपाक सिनियर सिटीजन कार्ड सो ते फास्ट ट्रॅक करपाची गरज आहा म्हणजे म्हाका दिसता जर डॉक्युमेंट्स मेळ्ळे तुज्या डिपार्टमेंटान अशे ऑफिसर्स आहात म्हाका दिसता काम करपी बरे ऑफिसर्स आहात तांकां एक तालुका जर वांटून दिशीत जाल्यार म्हाका दिसता 15 दिसांनूय कार्ड दिवंक शकतात ते सो एक जर सबमीट केले जाल्यार कांयच न्हू म्हणल्यार ते 2 ते 3 म्हयने लागतात ते बेगिना फास्ट ट्रॅक करपाची इतलेच रिक्वेस्ट तुका दुसरे अटल आसरा फायलीक रिटर्न येतात फायली मायनर गोष्टी खातीर खंयचे बर्थ सर्टिफिकेट ना नाल्यार बॉनिफायड सर्टिफिकेट हाड अशे गोष्टी मायनर इश्यूक लागून परत रिटर्न येतात म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन 100 फायली रिटर्न येयल्ले आहा परत एकदा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान हेचेरूय तेंच्यांनी सोल्युशन काडलां आनी येता ते 2 तारखेक म्हाका तेणी अटल आसरा कॅम्पूय दवरला जेणे करून हे फायली क्लियर जातले पूण हे म्हाजेच न्हू आख्या गोंयभर अशें वयता हे खंय तरी नोटीस म्हणजे फास्ट ट्रॅक करून हे मायनर इश्यूज आहात ते ना घेता तेंचे फायली क्लियर करचे स्पीकर सर दुसरे सोशल वेलफेअर ऑफिस पणजे म्हाका दिसता ते खूब पोरणे जाल्ले आनी ताका लिफ्टूय ना जर जाणटो मनीस जर वयतलो जाल्यार थंय लिफ्ट ना आनी तांकां खूब त्रास जाता आनी GADन तुमकां नवीन प्रिमायसीस दिल्ली आहा परवरी सो ती बेगिनात बेगीन शिफ्ट करची आनी बेगिनात फंक्शनींग करची जेणे करून बाकीचे म्हणजे जे लोक थंयसर येतात ऑफिसान काम आपले कामां घेवन तांकां त्रास जावचे ना डिमांड नंबर 77 रिवर नॅविगेशन स्पीकर सर सगळ्यात पयलीं कॉंग्रॅच्युलेशन्स रो फेरी लॉन्च गोंयान केल्या बद्दल म्हाका अजून याद आहा फर्स्ट टायम जेन्ना आमचो मयाचो आमदार प्रेमेंद शेट आनी हांव मंत्री आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां कोचीन घेवन गेल्लो रो फेरी म्हणून सो आमी ते वयता आसतना म्हणजे ट्रॅव्हलिंगूय आमची विचित्रच जाल्ली म्हणजे एक मंत्री आनी आमदार दोगूय आमी तिगूय जाण बॉम्बे एअरपोर्टाचेर बेंचांचेर न्हिदलेले आख्खी रात सो एक म्हणजे एक्सपिरियन्स आख्खे टुराचे ते आनी जेन्ना थंय पावले तेन्ना प्रेजेंटेशन जेन्ना थंय आमकां दिलें
तेन्ना रोरो फेरीचे हांवूय सरप्रायज हे आनी कल्ले हे आनी येवंक शकतात काय गोंयांत पूण येस सक्सेसफुली तेणी दाखयले घडोवन दाखयले गोंयांत हाडून दाखयले रोरो फेरीज कितें ते आनी हांगासर गोंयांत इंट्रोड्यूस तेका लागून तुजे कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हाका दिसता वचात थंय पोरने फेरीज काडून रोरो फेरीज सगळे तूं इंट्रोड्यूस करपाची गरज आहा स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएंट तेरेकॉल केरी आहा परत कामुर्ले आनी तुवें आहा सो थंयसर बेगिनात एक्सपेक्टेड रोरो फेरीज येतले म्हणून तशेंच म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन लास्ट आतां तिसरी फावट जाली मन्सून सेशन आनी तेरेकॉल आनी केरी हांगा रॅम्प फेरी रॅम्प आहा तो आजून पर्यंत जायना लास्ट टायमूय रिप्लाय तुमचो येयलोलो की PWD 11 वर्सां जाली एस्टिमेट केल्या फुडें गेल्या पर रिटर्न येयले 11 वर्सां फायली हेडीन तेडीन नासतात सो तुम्ही तुमच्या डिपार्टमेंटात PWDन काम करूंक जाय एस्टिमेट तेंच्यांनी केल्यार टेंडर तेंच्यांनी फ्लोट कर पूण हेतून सफर आमचे स्थानीक थंयसरले लोक जातात सो हेचेर मातशें सिरियसली लक्ष दिवन ह्या सिजनाक तरी म्हणजे ह्या 6 म्हयन्या भितर तरी तो रॅम्प बेगिनात बेगीन रिपेर करून दिवचो तशेंच म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीत वचात थंय पयलींचे फेरी रॅम्प्स आहात वचात ते रिवर बँकाचेर फेरी रॅम्प्स आहात म्हाका दिसता कांयच न्हू म्हणल्यार 7-8 रॅम्प्स आसतले ते आयडेंटिफाय करा कित्याक आयडेंटिफाय करा ते तेची मिसयूज जाता आजकाल सगळे यॉर्ड्स बारीक बारीक यॉर्ड्स हाडटात बोट्स हाडटात पार्क करतात आनी यूज तुमचो रॅम्प करता सो ऑफिसराक तुमच्या लक्षांत दिया कित्याक ना जाल्यार तरी रेंट तरी दिवंक जाय भाडें तरी तुमकां दिवंक जाय पयशे तरी डिपार्टमेंटाक येवपाक जाय न्हू म्हणजे फ्री ऑफ कॉस्ट ते रॅम्प यूज करतात सो हेचेर मातशें लक्ष दिया स्पेशली आगारवाड्या चोपडे ते रिवर सायडीक सगळे रॅम्प आहा तुमचे डिमांड नंबर 97 आर्किओलॉजी स्पीकर सर पेडणे तालुक्यात एकूच फोर्ट उरला जो अलोर्ना फोर्ट आनी तुवें इन्स्पेक्शनूय केला कितलीशीं वर्सां जाली अलोर्ना फोर्ट तसो आहा एक फक्त सेक्युरिटी आहा थंयसर आनी जर तो आमी डेव्हलप करीत जाल्यार म्हाका दिसता वन ऑफ द बेस्ट टुरिस्ट स्पॉट जातलो कित्याक तेका जस्ट तोंडा फुडल्यानूच आख्खी दर्या आहा न्हंय आहा सो ते न्हंयक आमी वॉटर स्पोर्ट्स करूं शकता अदर एक्टिविटीज वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज करूं शकतात आनी हे जर डेव्हलप करीत म्हाका दिसता वेलनस सेंटर जावं किंवा रिसॉर्ट जावं किंवा इतर गोश्टी कितेंय करूं शकता पूण ते जर करीत आमकां दिसता गव्हर्मेंटाकूय रेव्हेन्यू येतलो आनी खंय तरी टुरिस्टीक स्पॉट एक बऱ्यापैकी जावं शकता सो तेचेर एक सिरियसली लक्ष दिया स्पीकर सर डिमांड नंबर 89 पर्सन विथ डिसेबिलिटी स्पीकर सर सगळ्यात पयलीं कॉंग्रॅच्युलेशन्स कित्याक मिनिस्टराक करूंक सोदता कित्याक पर्पल फेस्ट पयलीं तेंच्यांनी नॅशनल लेवल केले मागीर इंटरनॅशनल लेवल केले आनी म्हाका दिसता एंटायर त्या फिल्डान आमचो मिनिस्टर पॉप्युलर जाल्लो आहा सो वर्ल्ड फेमस जाल्लो आहा सो कॉंग्रॅच्युलेशन वन्स अगेन आनी ह्या वर्सा बऱ्यान बरो तेच्याहून व्हडलो करतलो एक एक्सपेक्टेशन सगळ्याचें आहा आनी तूं करतलो एक गॅरंटी आहा दुसरे स्पीकर सर पॅरा नॅशनल एथलेटीक इव्हेंट ह्योय तेंच्यांनी घडोवन हाडला हांव पर्सनली म्हाका तेंच्यांनी आपयला एज अ व्हॉलीबॉल प्लेयर डिसेबल भुरग्यांक व्हॉलीबॉल खेळटा तेन्ना एज अ चीफ गेस्ट म्हाका येयल्लो थंयसर सो खरेंच बरें दिसलें की डिसेबल भुरगीं सुद्दां व्हॉलीबॉल खेळटालीं थंयसर आनी बाकीच्या स्पोर्ट्सांनी पार्टिसिपेट जाल्या सो कॉंग्रॅच्युलेशन्स वन्स अगेन पूण आनी एक गोश्ट आहा पयलीं म्हणजे 5-6 वर्सां पयलीं डिसेबल भुरग्यांक लागीं स्पोर्ट्स मीट जातालो तालुका लेवल गोंयांत जातालो तो परत सुरवात करपाची गरज आहा पूण हे करता आसतना तुका स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट वांगडा जाय आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर वांगडा जाय दोनूय डिपार्टमेंट वांगडा मेळोन करचे पडटले कित्याक स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट डिसेबल भुरग्यांक हँडल करूं शकनात आतां फाटल्या दिसांनी म्हाजे कडेन एक ठराव दिल्लो म्हणजे फिजिकल एड्युकेशन टिचर्स सगळे आख्या गोंयचे तेंच्यांनी म्हाजे कडेन एक ठराव दिलो की आमचो हो स्पोर्ट्स स्टार्ट करचो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन जर कोण हे ना मॅन पॉवर ना जाल्यार आमी करता पूण ते करता आसतना सोशल वेलफेअराची म्हणजे तुमचे डिसेबल पर्सन विथ डिसेबल हेतून डिपार्टमेंटाची तुमची गरज आहा तुमचे गायडन्स जाय सो इनिशिएटीव तुमकां घेवचे पडटले अंडर म्हणजे तुमच्या सगळ्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक घेवन तुमी हो इव्हेंट सक्सेसफूल घडोवंक शकतात सो म्हाका खात्री आहा ह्या वर्साच्यान तुमी ह्यो स्पोर्ट्स इव्हेंट डिसेबल भुरग्यांक तालुका लेवल आख्या गोंयांत सुरवात करतले म्हणून परत एकदा कॉंग्रॅच्युलेशन्स आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर थँक्यू Speaker sir, I rise to support the demand number 45, 57, 77, 87, 89 and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir,
Speaking on demand number 87. सगळ्यांत पयलीं I would like to thank Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our Honorable Minister for Archaeology Sri Subhash Phaldesai. कित्याक काल जेन्ना बजेट प्रेजेंट जालें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जाल्यार एक खूब उमेदीची गजाल आमच्या फुड्यान येयली कित्याक स्पेशली इन मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी ह्या मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन ह्या बजेटा भितर आमच्या मुर्मगांव गोवा फोर्टाक लागून 5 करोडाचो जो प्रोविजन केल्लो आसा बजेटा भितर. सो सर ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगपाक सोदता आमकां तुजो खूब खूब धन्यवाद आनी थँक्यू तुमकां ऑनरेबल मिनिस्टर कित्याक आमच्या मुर्मगांव गोवा फोर्टाक लागून हो प्रोविजन केल्लो आसा 5 करोड्साचो. फक्त इतलेंच हांव आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक परत एकदां उगडास करून दिवपाक सोदता कित्याक जो प्रोसेस थंय जावंक जाय आमच्या मुर्मगांव गोवा फोर्टाचो तो अजून खंय पर्यंत म्हाका दिसता कितें स्लो चल्ला. हेजे रिस्टोरेशन वर्क एंड ब्युटिफिकेशन हें अजून पर्यंत प्रोसेसाक खंय तरी आमी अजून मातशें फाटीं उरल्या कित्याक ऑलरेडी आतां 3 वर्सां जायत येवपाक लागलेली. तुमीय थंयसर इन्स्पेक्शन केलां, स्वता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर येयलेलो थंयसर, तेंच्यांनीय इन्स्पेक्शन केलेलें आसा आनी अजून पर्यंत काम खंय अजून पर्यंत स्टार्ट जाल्लें ना. आनी तेज्या बरोबर जो MPAचो इश्यू आसा, जो MPDचो थंयसर तो आमच्या एक्सेसाक लागून तो खंय तरी आतां तेंच्यांनी ऑलरेडी आमकां अलायनमेंट करपाक एक्सेस दिल्लो आसा, बट अजून पर्यंत तो डिमार्केशन तेजें अजून पर्यंत जाल्लेलें ना. सो हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टर कडेन बेगीनच्या बेगीन तें डिमार्केशन जावन ती वाट तरी क्लियर करून हे रिस्टोरेशन कित्याक हांव कंटिन्यूस आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर कडेन फॉलो अप करीत आसा. तुमी म्हाका एश्युरन्स दिल्लेले आसा कित्याक बेगीनच्या बेगीन तेजो आमी एक टेंडरींग प्रोसेस स्टार्ट करतले म्हणून. त्याच प्रमाणे थंय फोर्टा कडेन थंय टॉयलेट फेसिलिटी आमकां गरजेची आसा. तशें कॅपीन फॉर सेक्युरिटी लोक आसा थंयसर तांकां थंयसर रावपाक कांयच ना. पावस पडलो तांकां झाडां पानां रावचें पडटा. सो थंयसर एक कॅबिनाची आनी टॉयलेटीची फेसिलिटीज तशेंच हावजकिपींग स्टाफाक लागूनय तांकां लागून. सो हे थोडेशें आसा थंयसर उदकाचें कनेक्शन ना, वॉटर कनेक्शन. सो तें सुद्दां आमकां थंयसर प्रोवायड करपाची गरज आसा. स्पिकर सर, त्याच बरोबर हो आर्कोलॉजीचो जो इश्यू आसा हो आमचो मुर्मगांव गोवा फोर्टाचो हांव एवरी टायम आमच्या हावजान मांडीत आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा कितें हे फुडल्या 1-3-4 म्हयन्या भितर हेजो खंय तरी म्हाका दिसता काम स्टार्ट जावचें अशें म्हाका दिसता. आनी ऑनरेबल मिनिस्टर हे फास्ट ट्रॅकाचेर घालून हे 2-3 म्हयन्या भितर हे काम स्टार्ट करतलो म्हणून म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. स्पिकर सर, त्याच प्रमाणे थंयसर आनी एक इश्यू आसा तोवूय हांवें हावजान पयलीं हाडलेलो आसा तो वायस रिगल पॅलेसाचो. स्वता आमचो मिनिस्टर येवन थंयसर इन्स्पेक्शन केलेलें आसा. फाटल्या दिसांनी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेवूय येवन तेंच्यांनी थंय पळयलेलें आसा हो वायस रिगल पॅलेस. आनी हो इश्यू आसा तो ऑलरेडी युनियन मिनिस्टर फॉर पोर्ट शिपींग एंड वॉटर्सवेज हेजे कडेन डिस्कस जाल्लो आसा. सो हो वायस रिगल पॅलेस सुद्दां आमच्या हातीन घेवन कित्याक तो MPAच्या अंडर आसा ते रेडी जाल्लेले आसा ते आमचे कडेन दिवपाक. बट तेंचे टर्म्स एंड कंडिशन कितें आसा ते आमच्या गोवोरमेंटा कडेन तेंचे कडेन डिस्कस करून म्हाका दिसता हो आमच्या अंडर घेवपाची गरज आसा, गोवोरमेंटाच्या अंडर घेवपाची गरज आसा. आनी हें काम आमचें बेगीनच्या बेगीन आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर करतलो म्हणून म्हाका पूर्ण विश्वास आसा, पूर्ण खात्री आसा. स्पिकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 57, our honorable Minister Sri Subhash Phaldesai has been working hard to implement the various social welfare scheme to all the section of the deserving governors. एक थोडेशे पॉइंट्स हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता हांगा स्पिकर सर. जी सगळ्यांनी हांगा मेन्शन केल्ली आसा विडो पेन्शन जी 4,000 रुपया मेळटा पर मंथ हॅविंग चायल्ड बिलो द एज ऑफ 21 एंड ऑल द विडोज ₹2,005 पर मंथ. खरेंच एक एप्रिशिएट करपाची अशी गजाल आसा कित्याक आमच्या हेज्या लागून खुबसो आमच्या हे विडोजांक भितर बेनिफीट जाल्लो आसा. त्याच प्रमाणे प्री मॅट्रीक एंड पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप आर फुली डिस्पर्स. हेवूय मॅट्रीक आनी प्री मॅट्रिकेचे भुरगे तांकां फूल डिस्बर्समेंट केल्लेले आसा. तशेंच अटल आसरा योजना कॅम्प हॅज बीन ऑर्गनायज्ड इन डिफरंट कॉन्स्टिट्युन्सी टू क्लियर द कंप्लायन्सीस एंड डिफिशियन्सी. परत सगळे जाण उलयलेले आसा रिकवरी ऑफ 60 crores ऑफ DSSY फ्रॉम द बँक क्रेडिट एंड नॉन एलिजिबल बेनिफिशरीज. Conduct survey DSSY beneficiary to find out bogus, expired, non-eligibility and
ऑलमोस्ट 60,000 नॉन एलिजिबल बेनिफिशरीज हेजे कडसून भायर काडलेले आसा, जेच्या कारणान अराउंड 300 lakhs पर मंथ हो गव्हर्मेंटाक फायदो जाल्लो आसा. म्हणल्यार वर्साक 36 crores हो गव्हर्मेंटाक हेजो बेनिफीट जे इलिगली भितर बेनिफिशरीज आसलेले. नशामुक्त भारत इज टेकन अप ऑन लार्ज स्केल टू पुल द youth from drug addiction and film screen all across the school. Speaker sir, त्याच प्रमाणे ही जी सर्वे चल्ला बेनिफिशरीचे तेजे भितर थोडीशी अशी गजाली जावपाक लागलेली आसा जे एक्चुअल एलिजिबल आसा, जे लिगलायज आसा तांकां सुद्दां हो त्रास जावपाक लागलेलो आसा, कित्याक तेंचे मंथली डील लागलेले आसा डिस्बर्समेंट. आनी हे कित्याक लागून जाल्लेले आसा, ही सर्वे भितर थोड्यांचे हाय इलेक्ट्रिसिटी बील येयलेले आसा म्हणटा, एज डिफरन्स आसा, नॉन ट्रेसेबल. सो अशी एक जेन्युअन केसीस हांकां सुद्दां खंय त्रास जावपाक लागलो आसा, हेजेर मातशी काळजी घेवपाची आसा. आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू सिम्प्लिफाय द प्रोसिजर आनी हे बेनिफिशरींक आसा तांकां फायनान्शियल असिस्टन्स हो टायमाचेर मेळचो म्हणून. त्याच प्रमाणे एक व्हडलो गजाल हेजे भितर आसा की आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर एंड डायरेक्टर ऑफ द सोशल वेलफेअर, कित्याक जो अकाउंट हो DSS बेनिफिशरीचो अकाउंट आसता तेंच्या अकाउंटान पयशे येयले, हे 2,000-2,500 येयले काय ते बावडे म्हयन्याच्या म्हयन्याक आपले काडटा. बट हांगा प्रॉब्लेम कितें जाल्लेलो आसा, बँक जी आसा तांकां झिरो बॅलन्स असल्या कारणान तांकां चार्जीस मारपाक लागलेले आसा. सो एक आमच्या गव्हर्मेंटा कडसून एक बँकींग इन्स्ट्रक्शन वयपाची गरज आसा, जे DSS बेनिफीट घेतात तेंच्या लागून हो झिरो बॅलन्साक लागून तांकां ती फायन मारपाची गरज ना म्हणून, जे एक्स्ट्रा तेंचे पयशे मंथली कट करता ते करचे न्हू म्हणून. त्याच प्रमाणे जी एस्टॅब्लिशमेंट ऑफ सिटीजन फेलिसिटेशन सेंटर आसा पळय ती फक्त आमचे साऊथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा आसा. जे आमचे सिनियर सिटीजन आसा, विडोज आसा, पर्सन विथ डिसेबिलिटी आसा, हांकां ते एक तर साऊथ गोवा ऑफिसान वयचें पडटा नाजाल्यार नॉर्थ गोवा ऑफिसान पळोवचें पडटा, आनी हे तांकां खूब डिस्टन्स पडटा. तेच्या लागून एवरी तालुकान एस्टॅब्लिशमेंट ऑफ सिटीजन फेलिसिटेशन सेंटर जावचें म्हणून हांव आमच्या मंत्र्या कडेन मागता. तशेंच ती खुबशी लॉट ऑफ पेंडींग केसीस आर देयर फ्रॉम माय कॉन्स्टिट्युएन्सी एज फार एज DSS एप्लिकेशन्स आर कन्सर्न फ्रॉम मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हेचेर मातशें लक्ष घालून ही बेगीनचे बेगीन आमची मुर्मुगांवची केसीस आसता ती क्लियर करून दिवची. स्पीकर सर, the Mukhyamantri Devdarshan scheme is one of the best scheme the department has offered to the people of Goa. की हेच्या भितर आमच्या खुबशे लोकांक आनी स्पेशली जाणट्यांक हेच्या भितर आमकां खूब बेनिफीट मेळ्ळो आसा. कित्याक हांगासून लोकांक जेन्ना तेंच्यांनी केन्ना हे देवदर्शन करूं नासलें, हांकां तुमच्या आशिर्वादान आमच्या गव्हर्मेंटाच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या आशिर्वादान हांकां हे सगळे कडेन वयपाक मेळ्ळें. सो खुबशीं अशीं लोक आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची जे दर्शनाक वयपाक रावलेली आसा. सो ही बेगीनच्या बेगीन जी देवदर्शन आसा स्कीम आसा ती परत स्टार्ट करची. Speaking on demand number 77, I would like to congratulate Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our Minister for River and Navigation Sri Subhash Phaldesai for successfully launching two high-tech faster Ro-Ro ferry on the Raibandar Sodan route, giving the company comfortable and safe service. Speaker sir, जशी ही Ro-Ro ferry तुम्ही आता स्टार्ट केली आसा, 2 हाडलेली आसा, आनीकूय तुम्ही हाडपाची आसा. कित्याक अजून पर्यंत आय ऑल्सो मूड अ प्रपोजल, कित्याक हांवें स्वता प्रपोजल घातलेलो आसा की Ro-Ro फेरी आसा ती म्हाज्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणल्यार हरबरसून ती आमची दोनापावला हांगा स्टार्ट करची म्हणून हांवें मिनिस्टर तुमकां ऑलरेडी हो प्रपोजल दिल्लो आसा. आनी हांव मागता तुमकां कितें हो कन्सिडर करचो म्हणून, कित्याक इट इज नॉट जस्ट फॉर हे तेच्या भितर टुरिजम वाडटले, वील बुस्ट द टुरिजम हे शॉर्टली द न्यू, आनी तेचेर आमचो न्यू क्रूज टर्मिनल येवपाचो आसा मुर्मुगांव पोर्टाचो. सो तेच्या लागून मागता कितें बेगीनच्या बेगीन ही एक Ro-Ro फेरी आसा ती आमच्या मुर्मुगांव हर्बर टू दोनापावला स्टार्ट जावची म्हणून. I am also given to understand that River and Navigation Department have built up and infused 4 new double-engine, high-speed conventional ferries. त्यांची नावं अशी दिलेली आसा दूधसागर, मादई, शिवनेरी, सह्याद्री. And by December 2025, the department will bring 2 conventional ferries with high-capacity double-engine, fastest speed, built specially to cater the need of Betin-Panjim route. This will also go along easy road. Speaker sir, लास्ट उलयतना चड टायम घेयनासतना
नंबर 89 उलयतना आयज सगळे जाण जाणा कित्याक जे आयज आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान जे नांव केल्लेलें आसा गोंयचें नांव केल्लेलें आसा स्पेशली इन द हे जे आमचे दिव्यांग भुरग्यांच्या मदीं कित्याक आयज जे नॅशनल लेवलाचेर जावं इंटरनॅशनलाचेर लेवलाचेर जावं जो पर्पल फेस्ट जो ऑर्गनायज केल्लो आसा आनी ह्या फावटी इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट जो गोवा गव्हर्मेंट ऑफ गोवा ऑर्गनायज करता in collaboration with United Nations and also tied up with Union Government, which is a great news. Further, the department successfully organized 187 different sport at para-national athletic event and also other sports at Bambolim Sport Complex. Successfully para-national swimming championship at Kampal with highest number of participants. Speaker sir, I also like to bring to the notice of Honorable Minister कित्याक हे आमचे जे दिव्यांग भुरगे आसा तेंच्या लागून पर्सन विथ डिसेबिलिटी तांकां रिजर्वेशन फॉर जॉब इन ऑल डिपार्टमेंट शूड बी मेड कंपल्सरी टू एन्श्योर ऑल द गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट कमर्शियल बिल्डिंग एक्सेट्रा आर इक्विप्ड विथ रॅम्प्स एंड लिफ्ट फॉर असिस्टंट एन्श्योरिंग मंथली फायनान्शियल असिस्टंट टू PWD अंडर DSS स्कीम विदाउट एनिथींग. त्याच प्रमाणे मेन म्हणटा तो हे जे भुरगे आसा डिसेबल पर्सन थोडे जाण बेड रिडन आसा हो लास्ट टायम हांवें मंत्र्याक सांगलेलो हो इश्यू आनी तांकां एवरी टायम मेडिकल एसिस्टंट जाय पडटा नाजाल्यार तांकां ट्रॅवल करचें पडटा GMC नाजाल्यार दुसऱ्या हॉस्पिटलांत तेज्या लागून एक सोशल वेलफेरान तेज्या लागून एक स्पेशल एम्बुलन्स नाजाल्यार एक स्पेशल व्हेकल ऑर्गनायज करची आनी एक हेल्पलायन नंबर दिवचो जेच्या कारणान हे आमचे जे दिव्यांग भुरगे आसा तांकां हॉस्पिटलांत व्हरपाक लागून ह्यो गाडयो आमकां बेनिफीट जातली. हे हांव म्हाजें एंड करच्या पयलीं हांव परत एकदां सांगपाक सोदतां ऑनरेबल मिनिस्टर आयज तुज्या लोकांचो इतलो आशिर्वाद मेळ्ळो आसा स्पेशली आमचे दिव्यांग भुरगे तेंच्या बरोबर तेंची आवय बापायंचो तशेंच आमचे जे देवदर्शन लोकांक तुमी जे धाडलेले आसा ते सगळे जाणट्यांचो आनी आयज म्हाका दिसता जसो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सदांच म्हणटा भिवपाची गरज ना तशेंच हांव आमचे सगळ्या लोकांचे तर्फे म्हणपाक सोदतां मिनिस्टराक कित्याक तुमकां भिवपाची गरज ना कित्याक आख्ख्या गोंयकारांचो आशिर्वाद तुमच्या फाटल्यान आसा आनी तुमचो जो फ्युचर आसा हो ब्रायट फ्युचर आसतलो. थँक्यू स्पीकर सर. स्पीकर सर, सगळ्यात पयलीं म्हज्या जे सगळ्या कलिगांनी हांव आजचे जे डिमांड आसा 5 डिमांड आसा डिपार्टमेंट ऑफ आर्किव सोशल वेलफेअर रिवर नॅव्हिगेशन आर्किओलॉजी आनी एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी हांकां ह्या डिमांडांक सपोर्ट करपाक उबो रावलो आनी अपोज द कट मोशन. म्हज्या सगळ्या कलिगांनी सबंद सगळ्या भाशणांनी तांकां सगळ्या गोष्टीक अभिनंदन केला. तांच्या बरोबर हांवूय तांकां अभिनंदन करता असो मंत्री जो की केन्नाय फोन घेता इमिजिएटली रिस्पॉन्ड करता पयलीं म्हणटा तो म्हणजे आमदाराचो कितें आमदार जेन्ना सगळे मंत्री करता हांव स्पेसिफीक सांगता सो कितें आसता खुबशे फावटी आमदार जेन्ना ऑफिसान आसता लोक मेळोंक येता आनी जर ताका उत्तर दितलो जाल्यार कन्सर्न मिनिस्टराक विचारल्या शिवाय उत्तर गावपाक डिफिकल्ट जाता आनी खरोखरच तो ते करता. तांच्यांनी जे काम केलां खास करून पर्पल फेस्टिवल आमचे हालीं अटल आसरा लास्ट 2-2.5 वर्सां पेंडींग आशिल्ले सदां लोक विचारताले पण हांव आतां ठाम करून सांगूंक शकता म्हज्या बिचोलीन 105 लोकांचे अटल आसरा पेंडींग आसले. ऑलरेडी 78 लोकांचे फायली क्लियर जावन तांकां पेमेंट सुद्दां आयिल्ले आसा. केन्ना केन्ना कशें आसता अशें बरें जाता तेन्ना लोक सांगना पण हल्लीच हांव एका गांवांत गेलो एका दुसऱ्या प्रोग्रामाक गेल्लो असो सर्वेचो हाचो आनी तेन्ना म्हाका तेंच्या दोतोर आमच्या ह्या गांवांतले 15 येयले खूब बरें दिसलें. म्हाका दिसता खरोखरच जर आमी अशे लोकां फुड्यान वचात तेंचे स्किमी जे आसा ते पेंडींग आसा जर क्लियर करीत जाल्यार लोकांक खूब मदत जातली. आतां हे सगळे उलयतना हांव खास करून सोशल वेलफेराचेर उलयता. म्हाका एक इशू जाणवलो हल्लीच हांवें एक सर्वे केल्लो आनी ही जर हांव तुमकां गोश्ट सांगत जाल्यार म्हज्या सगळ्या कलिगांक तुमी सुद्दां एग्री जातले इन्क्लुडींग मिनिस्टर. हांव अशेंच गांवांनी सर्वे केले जाल्यार कितलेशेच आमचे जे भयणी आसात जांचे मिस्टर म्हणजे तांचे घोव तांच्या बरोबर म्हणजे ते एक्सपायर जाल्यात आमी तांकां आमच्या भाशेन आमी विधवा म्हणटात पण हो म्हाका शब्द वापरपाचो ना. सो ताच्या पेक्षा हांव बरो तांकां शब्द म्हणटा आदिमाया. आदिमाया कित्याक म्हणटात जर ह्या लेडीजांनी जर पळयशात प्रचंड तुका म्हणजे कशें आसता कर्तृत्वान आसतात आनी खास करून हे जे आदिमाय आसतात तांकां म्हणजे एक सगळे संवसार बरो चल्लेलो आसता
आणि अकस्मात एक दीस अशें जातात की दोन भुरगीं पदराक असतात आणि तांचो जो साथीदार असता ह्या संवसारान नसता. तांच्या फुडें खूब व्हडलो प्रश्न येता आणि प्रश्न मल्टिपल असतात. आमकां खुबशे फावटी कितें दिसता फायनान्शियलच इश्यू असता. फायनान्शियल ना, केन्ना केन्ना मोरलय इश्यू तितकोच असता. तांकां मागीर भंय दिसता म्हणजे सोसायटी कशी पळयतली बी. आणि हांव जर हे एक 5-2 मिनटां घेवन इलॅबरेट करता. ह्या आदिमाया जे आसात हांव 2 ग्रुप करता. एक जांकां भुरगीं आसात आणि एक जांकां भुरगीं ना. हांव 2 ग्रुप कित्याक म्हणटा कित्याक दोगांयचे प्रॉब्लेम डिफरंट आसा. जांकां भुरगीं ना तांकां दिसता की आतां आयुश्यान हेच्या फुडें कितें सबंद काळोखच आसा. जांकां भुरगीं आसा तांकां कदाचित दिसता भुरगीं आपली 21 वर्सां जावन व्हडलीं जालीं, खंय तरी शिकून जॉब गावतलो आणि आपलो बरो संवसार फुडें सरतलो. आय एम शुअर आमच्या ह्या सगळ्या ज्या आदी माया भयणींक तांकां जेन्ना अशें जाता, दूख हे सगळ्याकूच जाता, कोणाक दूख जायना, आपलो मनीस घेतून जावपाकूच जाय. पण तेन्ना तांकां जसो आमचो गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणटा भिवपाची गरज ना. हे जातूकसुनी तांकां फील येवंक जाय की आमचे सरकार अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत, अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय आसा, आमकां भिवपाची गरज ना. आणि हो जर आमकां तांकां भिवपाची गरज ना, हो जर तांकां कॉन्सेप्ट करतलो जाल्यार आमकां तेचेर थोडो बरो विचार करचो पडटलो. म्हजें तर म्हणणें आसा वी नीड टू डू अ प्रॉपर सर्वे. हांव कित्याक सांगता, हांव 1-2 गांवांनी सर्वे केलो आनी जेन्ना जी परिस्थिती दोळ्या फुडें आयली, थोड्यांचो म्हणजे ह्या आदिमाय तांचो हालींच घोव गेला, भुरग्यांक शिकपाक धड पयशे ना, भुरग्यांचेर शिकपाक पयशे ना. एक दुसरें कितें जाता, घरान एक बापूय नासतना भुरग्यांचेर कंट्रोल नासता. थोडे भुरगे ते परिस्थितीचो खरो फायदो घेवन बरे शिकून फुडें वतात, थोडे पिड्ड्यारूय जातात भुरगे. तांचो मोरल लेवल जाता, समाजान तांकां एक्सेप्टन्स तितलो जायना. आमच्या हिंदू संस्कृतीन जाणा जो पर्यंत घोव आसता तो पर्यंत सत्यनारायणाची पुजा जाता, पुजेक बसोंक गावता. ज्या दिसांना सत्यनारायणाच्या पुजेक बसपाक जायना. केन्ना केन्ना अशें जाता स्वताच्या भुरग्याचें लग्न असलें सुद्दां जाल्यार यजमानपण करपाक दुसरो कोण काका आसता. सो हे गोष्टी जर आमी सॉर्ट आउट करतले जाल्यार म्हजे मिनिस्टराक थोडी सजेशन्स आसात. सगळ्यात पयलीं एक प्रॉपर सर्वे जावचो. अ प्रॉपर आदिमाया सेल तुमच्या डिपार्टमेंटान जावचो. जंय ते लेडीक दिसपाक जाय येस 12 दीस जाले 13 दिसा उठतले आपूण त्या आदिमाया सेलान वतले. त्या सेलान वचून कन्सर्न पर्सन आसतलो. ही नीड टू बी प्रॉम्प्ट अप म्हणटात तसो सर्वे जावन. आमी जर पळयशात जाल्यार खुबश्या डिपार्टमेंटान आमी कला सन्मान सगळे सन्मान दिता. ह्या आदिमायांचो कित्याक सन्मान करचो न्हू? अशी आदिमायाचो वर्सा इयरली आसपाक जाय जे आदिमायेन आपल्या भुरग्यांक सपोज ती 40 वर्साचेर आनी भुरगे 10 वर्साचे आसाचे एक्सपायर जाला, तिचो फुडें भुरगो वचान बरो शिकलो, बरो एंटरप्रिनर जालो किंवा ती स्वता एंटरप्रिनर जाली. केन्ना केन्ना कशी परिस्थिती इतकी बरी आसता तिका घरा भायर पावल घालची गरज पडना, धंदो बी आसता खूब, ती जाली जाल्यार तिचो सन्मान करपाचो. तिसरें म्हणटात ते गांवांनी आदिमाय केंद्र करचे. अशें खंय केंद्र करचे ज्या केंद्रान ती वचूं शकता, ती खचलेली आसता, जंय ती मनोरंजन करूं शकता, मिक्स जावं शकता. केन्ना केन्ना आमी हळदी कुंकू करता पूण तांकां आफयना. पण तुमकां हांव एक सांगता, म्हज्या मतदारसंघात आमची शिक्षा योजन ही संस्था आसा. ह्या असल्या सगळ्या आदिमायांक आमी सगळ्या प्रोग्रामांक मिक्स करून घेता. इनफॅक्ट हांव तुमकां सांगता म्हज्या पर्यंत जाता तो पर्यंत आमी मदत करता, पण एज अ MLA आमी सगळे करूं शकना. सरकारान हेचो हातभार घेवपाक जाय तांकां शिकोवपाक. फुडले तांकां स्किलिंगय करून दिवपाचें. केन्ना केन्ना काम करीन सारकें दिसता, जोडीन सारकें दिसता, पण ते स्कील जर करतले, आमचो मुख्यमंत्री सदांच म्हणटा स्किलिंग अपस्किलिंग रिस्किलिंग म्हणटा, हे तांकां करपाक दिवपाचें, हाचेर तांकां सपोर्ट करपाचो सो दॅट दे बिकम इंडिपेंडंट. आणि प्लस हल्लीच हांव आमचे मंत्र्याचें अभिनंदन करता कित्याक विडोवंक तांच्यांनी 4,000 रुपया केले. ते म्हाका दिसता हे जर मातशे थोडे तांकां वाडयले जाल्यार तातूंत काय हे जावपाचें ना. कित्याक कन्सिडरींग द ग्लोबली इन्फ्लेशन जे जाला ते 4,000 बी आज कितले कमी जाता. डेफिनेटली तुम्ही तुमचे सगळे क्रायटेरिया घाला, क्रायटेरिया फॉलो करात, पण यू नीड टू सी 2 एंगल पळयात. एक फायनान्शियल एंगल पळयात आणि एक तुम्ही तांकां अपलिफ्ट करतल्यात. म्हाका दिसता शुअरली मिनिस्टरान पेपरार बरयता म्हणजे ताका डेफिनेटली यू वील कन्सिडर इट व्हेरी पॉझिटिव्हली. बाकीचे गोष्टी जर सांगपाचे म्हटल्यार म्हाज्या दिसता खूब कलीग उलयल्यात जे सोशल वेलफेअरा वरवीं DSSY दयानंद सोशल सेक्रेटरी तांकां जे पयशे लोकांक मेळटात, जशे प्रत्येक गव्हर्नमेंट सर्वंट किंवा प्रायव्हेट सर्वंटाक महिन्याचे 7 दीस जातूकसुनी पगार मेळटा. एक अपेक्षा आसता आनी तो पगार मेळटूकसुनी कितें कितें आपले म्हयन्याचे डिमांड आसा
तशेंच जरी हे पैसे कमी असले खुबशे आमचे जाणटे लोक ह्या 2000 रुपयांक रावता. हांव जाता तितले मुख्यमंत्र्याक आनी मंत्र्याक सांगता की तांचे पैसे आमी कितें करता, आमी आमचे सरकार खूब बरें काम करता, तेंचे डेफिनेटली पैसे दिता, नाल्यार चवथ येता तेन्ना आमी सगळे क्लियर करता. तशें न करता म्हयन्याच्या म्हयन्या जणू काय त्यांचो पगारच अशें आमी तांकां दिवपाचो प्रयत्न करचो. मंत्र्यान खुबशे स्मूथनेस हाडलेले आसा. आणि एक सोशल वेलफेअराचे उरला. हल्ली आमचो जो यूथ आसा तो खूप भरकटलेलो आसा, केन्ना केन्ना वायट संगतीक गेल्लो आसा, ड्रग्स, अल्कोहोल. ही जी रिहॅबिलिटेशन सेंटर आसा ही NGO मार्फत जाणा आमच्या डिपार्टमेंटान पॅलेटिव्ह केअर जे आमचे फोंडा आसा ताका सपोर्ट करता, खुबशा ते स्ट्रीट प्रोविडन्स तांकां बी सपोर्ट करता. पण हे रिहॅबिलिटेशन सेंटराचेर असो सपोर्ट करपा जाय परत तो भुरगो समाजान येवन ताणें आपलें काम करपाचें, शिकपाचें, जॉब करचें, आपलो संवसार करपाचो. तेन्नाच तो खऱ्या अर्थान तो म्हणजे आमकां सक्सेसफूल दिता. आनी काळाची गरज कोणाच्या घरान जावंक शकता. आणि हे जे सगळे गोष्टी तांचे डिपार्टमेंटच अशें आसा की जे सगळे म्हणजे अशे सगळ्या लोकांचे प्रॉब्लेम पळोवन इतले दुखता. आणि आज इतलेच बरें दिसता की लेजिस्लेचर आसा म्हणून हांगा हांव हे गोष्टी मांडू शकता. दुसरें म्हणटात ते 2च मिनटां घेता रिवर नॅव्हिगेशनाचे. सगळ्यात पयलीं धन्यवाद म्हणटा, तुम्ही रो फेरी घातल्या. जरी ती मया मतदारसंघाच्या लोकांक चड जाली, आमचे बिचलचे लेक मयाच्यान वतात. आणि एक सांगपाचें म्हटल्यार मंत्री बाब, आमची जी सारमानस टी मार्सल जी फेरी पॉयंट आसा तो मातसो इम्प्रूव्ह करात. तो रॅम्प गेल्लो आसा. आमचे खुबशे भुरगे जे मडकय बी इंडस्ट्रियल इस्टेटीन वतात ते त्या रस्त्यांतल्यान वतात आनी तांकां खूब प्रॉब्लेम जाता. एट द सेम टायम हे जे न्हंय आसा हे डिसिल्ट आनी हे करपाचे डिसिल्ट करचे पडटले, कित्याक केन्ना केन्ना तिसरी फेरी बोर्ड घालपाक जाय. फेरी बोर्ड आनीक चड हे जावपाक जाय, म्हणजे लोकांनी वापरूं जाय. तुमचो जो फेरी टायमींग आसा ताचो डिस्प्ले प्रॉपरली करा, CCTV मॉनिटरींग करात. आतांच म्हाका दिसता म्हजे ऑनरेबल कलीग फळदेसान सांगले, राजेश फळदेसान सांगले की केन्ना केन्ना खूब येता डिजिटल पेमेंट सिस्टम काडा. ते सकाळीच कोण तरी म्हणटाले हातीन नाका. आज सगळें चेंज जालें, डिजिटल पेमेंट सुरू करा. आणि एक सांगता फ्युचर आता म्हणना एक विजनरी प्लॅन दवरात. कन्सिडरिंग गोवाची जागा एक फिक्स आसा. आमचे जे सगळे रस्ते आमी कितले बांधले जाल्यार सदांच कंजेस्टेड आसता. आज अशी परिस्थिती आसा असेंब्लींतल्यान जर म्हापशा वतलो जाल्यार चितचे 10 वेळा पडटा. सो फ्युचर वॉटरवेज ट्रान्सपोर्ट जावपाक जाय आणि तो विजनरी प्लॅन करून तुम्ही तुझे प्लॅन करा. म्हणजे त्याच्यामुळे खूपसो जो ट्रॅफिक मया साइड बी होता, आमोण्या साइड बी होता, दे कॅन यूज दॅट. हो फ्युचर प्लॅन आमचो आसपाचो. लास्ट एकच सांगता, 1 मिनिट. आर्किव डिपार्टमेंटाचे आमचे जे सगळ्यांनी उलयल्ले आसात, आमचे जे हे आसा जे आमचे पेपर्स आसा जे पुर्तुगीजान आसात ते जाता तितले सगळे ट्रान्सलेट करा इंग्लिशेन. आणि अंडर द गोवा पब्लीक रिकॉर्ड 2023 आणि हे सगळे रिकॉर्ड म्हणजे लोकांक पळोवनी बी ते केमिकल रिस्टोरेशन करपाक जाल्यार ते करात. आणि हांव एक सांगता की एक कोर्स आसता स्पेशलायज कोर्स इट इज. त्या कोर्साचें तुमकां नांवूय सांगता हांव तुमकां. हो जो कोर्स आसता स्पेशलायज ट्रेनिंग कोर्स इन रिस्टोरेशन सायन्स जाताला खंयच्या तरी फ्युचरान इंजिनियरिंग कॉलेजीन सुरू करा. 2 गोष्टी जातले. ह्या भुरग्यांक जॉब मेळटले, गोंयभर न्ही देशभर मेळटले. इंजिनियरिंग कॉलेजीन खंयच्या तरी सुरू करूं येता. एक नवें हें आसा. आणि सेकंडली हाची खूब ह्या भुरग्यांची गरज पडटली ह्याच्या फुडें. रिस्टोरेशन सायन्साची आज खूब गरज आसा. देव बरें करूं. I rise to support the demands and oppose the cut motions placed in the House. Speaker sir, demand number 57, Atal Asra Yojana. Speaker sir, Atal Asra Yojana ही एक अशी स्कीम जी सर्वसामान्य आणि गरीब लोकांक हेजो भरपूर म्हणजे भरपूर फायदो जाता. नवे जर घर बांदतलो Speaker sir, under Rule 16 Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say ayes. Aye. Those in favor may say no. Against may say no. Ayes have it, ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. स्पीकर सर, अटल आसरा योजनाचेर उलयतालो आनी म्हाका दिसता ही सर्वसामान्य मनशाक, गरीब मनशाक हेल्प करपी स्कीम. ह्या स्किमीन नवें घर बांदपाक 3 लाख आनी हावज रिपेर करपाक 1.5 लाख रुपया
मेळटा आनी म्हाका दिसता हेजो भरपूर फायदो आमच्या सर्वसामान्य लोकांक जाता. बिकॉज सर एकूच हितून इशू आसा की कितलीशीच म्हाका दिसता एप्लिकेशन्सां जी घातलेली आसा ती काही कारणाक लागून सगळी परती आयिल्ली आसा. सो ह्या स्किमीक लागून म्हाका दिसता एक स्पेशल एक चॅकलिस्ट करपाची गरज आसा. जंय जेन्ना ती स्कीम फॉर्म भरता आनी जेन्ना अप्लाय करता एप्लिकेशन दिता तेच्या बरोबर तेन्नाच सगळे डॉक्युमेंट्स इंटॅक्ट आसा काय ना आसा हे चॅक करपाक जाता. नाजाल्यार एक आशेन कोण तरी घर बांदपाक लागून जावं रिपेर करपाक लागून जेन्ना स्कीम अप्लाय करता ती 2-3 म्हयने तांकां दिसता की आतां आपले पयशे येतले आनी फायनली तांकां कळटा की फॉर वॉट एवर रिजन तेंचे एप्लिकेशन जे आसा रिजेक्ट जालेले आसा जावं डॉक्युमेंटेशन इनकम्प्लीट आसा ताका लागून हे परते आयिल्ले आसा जाल्यार तांकां परतून हो सगळो प्रोसिजर आसा हो परतो करचो पडटा. सो ताका लागून ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की एक चॅकलिस्ट जेन्ना एप्लिकेशन घेता तेन्ना ते एक चॅकलिस्ट करपाचें आनी एप्लिकेशन ते सगळे कंप्लीट डॉक्युमेंटेशन वांगडाच घेवपाचें. बिकॉज DSS-वाय स्कीम एक अशी स्कीम जी म्हाका दिसता सगळ्या घटकांतले हितून जावं ते सिनियर सिटीजन आसूं जावं ते स्पेशली एबल्ड आसूं जावं ते विडो आसूं त्या सगळ्यांक म्हाका दिसता ह्या स्किमीचो फायदो जाता आनी एक फायनान्शियल असिस्टन्स म्हणून तांकां रेगुलरली सिन्स द टायम आमच्या मनोहर भाई पर्रीकरान ही इंट्रोड्यूस केल्ली तेन्नाच्यान आयचो दीस पर्यंत ही स्कीम आमच्या लोकांक मेळत आसा. हांव हेका लागून आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करता. पूण हेच्या बरोबरूच म्हाका दिसता सगळ्या MLAंनी आपले एक हें दाखयल्लें आसा की ह्या स्किमीची जी रक्कम आसा हितून वाड जावचो. कित्याक ज्या तरेन म्हारगाय वाडल्या म्हाका दिसता ह्या स्किमीनूय रिविजन जावपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता मॅक्झिमम MLAंनी हेज्या बद्दल रिक्वेस्ट केलेली आसा. सो म्हाका दिसता हे मनार घेवन हेजी जाता इतले बेगीन ह्या मानधनान तेंच्यांनी वाड करची. बिकॉज सर विडो पेन्शन जे एक बऱ्यांतले बरें डिसिजन जे 4,000 बिलो म्हणजे ते जर भुरगीं तेंची बिलो 21 इयर्स आसा जाल्यार ताका त्या महिलेक 4,000 रुपया मेळटा आनी म्हाका दिसता हे बऱ्यांतले बरें डिसिजन आमच्या गव्हर्मेंटान घेतलेलें आसा. बिकॉज सर ऑल द प्री मॅट्रीक स्कॉलरशिप्स हॅव बीन फुल्ली डिसबर्स्ड. एक फायनान्शियल असिस्टन्स म्हणून जेन्ना भुरगे शिकता गरीब भुरगो शिकता आनी तांकां फायनान्शियल असिस्टन्स मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता हेजो भरपूर फायदो तेंच्या शिक्षणाकूय जाता. एक कितें तरी तांकां मानधन मेळटा आनी तेंच्या शिक्षणाक लागून जावं ते बुक्स आसूं जावं आनीक कितें घेवपाक तांकां गरजो आसूं हो जो फायनान्शियल सपोर्ट आसा तांकां हेजो भरपूर फायदो जाता आनी ताका लागून हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करता. बिकॉज पॅलेटिव्ह केअर फायनान्शियल असिस्टन्स स्कीम started with Dilasa Hospital, Ponda, to take care of the outpatients having severe non-curable disease which cannot be treated at home. Because this is one of the major achievements of social welfare department आणि म्हाका दिसता एक बऱ्यांतली बरी स्कीम ह्या आमच्या गव्हर्मेंटान दिलेली आसा. नशा मुक्त भारत. Because Nasha Mukt Bharat is taken up on large scale to pull out the youths from drug addiction and films are screened all across the school. Because सर एक अवेरनेस प्रोग्राम जो स्कुलान आसतना भुरगो कित्याक यंग मायंड्स आसता तेन्ना ते दिशाभूल जावपाची तांकां भरपूर चान्सीस आसता आनी तांकां परते जाग्यार हाडपाक तांकां परते दिशेन हाडपाक एक अवेरनेस म्हाका दिसता स्कीम जी जालेली आसा आनी एवरी स्कुलान हेजो अवेरनेस जाता हितून फिल्म्स दाखयता एक सर्टन एजा पर्यंत हेजो भरपूर आमकां फायदो जाता आनी जी दिशाभूल जावपाची भुरगीं यंग एजीर आसता यंग मायंड आसता तेन्ना तांकां ते सारक्या ट्रॅकार येवपाचो हेजो भरपूर फायदो जाता. बिकॉज मुख्यमंत्री देवदर्शन स्कीम मॅक्झिमम आमदारांनी हेज्या बद्दल उलयल्लें आसा की ही स्कीम जी आसा ही रिस्टार्ट जावची. म्हाका दिसता सगळ्या धर्मांतले लोक जे आसा आनी जेन्ना ते पिलग्रिमेजीक वता तेन्ना ताका ह्या स्किमीचो स्पेशली सिनियर सिटीजनाक भरपूर फायदो जाता. आमी हेज्या पयलीं कितलेशेच लोकांक सगळ्या धर्माच्या लोकांक आमी देव हेच्या पिलग्रिमेजाक धाडलेले आसा आनी फक्त ही स्कीम परती सुरवात जावची ही सगळ्या आमदाराच्या ऑफिसांनी कितलेशेच लोक येता आनी तेंची मांग आसा की ही स्कीम रिस्टार्ट जावची म्हणून. सो ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी आनी एकदां हेजेर थॉट दिवचो आनी ही स्कीम रिस्टार्ट करची. Because demand number 77 river navigation. Because first and foremost I congratulate Honorable Minister for introducing ro-ro ferries. म्हाका दिसता एक बऱ्यांतली बरी तेंच्यांनी फेरी सिस्टम जी आसा रो फेरी ही आमच्या गोंयान इंट्रोड्यूस जालेली आसा. स्पीकर सर इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका एक फेरी हे लागता सर्वीस लागता बेतीम आनी पणजे आनी स्पीकर सर हजारांनी लोक ह्या फेरींतल्यान बेतीम पणजे फेरींतल्यान कम्यूट जाता
हितून स्पीकर सर म्हणजे सकाळी 7:00 सुरवात जाता ती रातची म्हणजे 10 जायसर बंद जायसर फेरी ही सदांच एक बिझी रूट आणि ह्या फेरीन आमी सदांच रिक्वेस्ट करता की 2 फेरी आसच्यो सामक्यो गरजेच्यो आणि कितलेशेच टायम अशें जाता ड्यू टू ब्रेक डावन जावं ना फॉर एनी अदर रिजन हांगा कितलेच फावटी एक फेरी आसता आणि स्पीकर सर भुरगीं आसूं जावं कामाक वता ते लोक आसूं म्हणजे एक सायडीन जेन्ना स्कूल सुटून परते घरा येवपाक लागून तांकां पावूण वर 1 वर हांगा म्हणजे फेरी पॉयंटाचेर येवन ते उरतात सो हेका लागून ह्या रुटाचेर रेगुलरली 2 फेरी आसच्यो असो म्हजो डिमांड आसा आणि म्हाका दिसता हेजी इम्पॉर्टन्सूय आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक खबर आसा आनी खात्री आसा तो हेजेर हे लक्षान घेतलो आनी थंय पर्मनंटली 2 फेरी दवरतलो स्पीकर सर हांव आनीक रिक्वेस्ट करता की जाता जाल्यार आमच्या बेतीम पेंजीम रूट हो सामको बिझी रूट जो आसा थंय तेंच्यांनी रो फेरी ज्यो आसा ह्यो तेंच्यांनी इंट्रोड्यूस करच्यो स्पीकर सर ब्युटिफिकेशन ऑफ पेंजीम आमचो बेतीम पेंजीम फेरी रूट आसा तो बेतीम जो आमचो हें आसा फेरी पॉयंट हो ब्युटिफिकेशन करपाक लागून हांव रेगुलरली आमच्या हावजान डिमांड करीत आशिल्लो आनी म्हाका सांगपाक बरें दिसता आफ्टर कॉन्स्टंटली रिक्वेस्टिंग ऑनरेबल मिनिस्टर हो आयज डिमांड तेंच्यांनी म्हणजे पुराय जाल्लो आसा पुराय जालो म्हणजे ऑलरेडी हो फायनलायज जाल्लो आसा आनी आमचो डायरेक्टर भोसले हेंचो म्हाका भरपूर ह्या हितून सपोर्ट आसा आनी हो बेगींतल्या बेगीन जो आमी रिक्वेस्ट ब्युटिफिकेशन आसा ब्युटिफिकेशन ऑफ रॅम्प जो केल्लो त्या बेगींतल्या बेगीन काम तेंच्यांनी सुरवात करचें कित्याक ऑलरेडी अप्रूव जाल्लेलें आसा पावस काबार जाता जाता तांकां हें काम सुरवात करूंक मेळटलें आनी मेजर थंय एम्युनिटीज जावं आमी सदांच म्हणटा की एक शेड आसची जावं एक टॉयलेट ब्लॉक्स थंय आसचो ते सगळे ह्या आमच्या ब्युटिफिकेशनान त्या हितून आसा सो बेगींतल्या बेगीन सुरवात करची कित्याक सांग हितून जेन्ना कम्युटर्स आसता आनी स्पेशली हांव सदांच म्हणटा की बायल मनीस जी आसता सो तांकां केन्ना जर वॉशरूम यूज करपाचो आसा जाल्यार तांकां थंय वॉशरूम फेसिलिटी कांयच ना सो म्हाका दिसता जर हो ब्युटिफिकेशन जालो जाल्यार हेजो फायदो सगळे कम्युटर्सांक जातलो आनी स्पेशली बायल मनशेक जातलो सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर की बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी हो डिमांड जो आसा हो तेंच्यांनी पुराय करचो स्पीकर सर वॉटर मेट्रोज आमी जेन्ना म्हणटा वॉटर टॅक्सीज पुर्तुगीज टायमार आमी वाफर म्हणटाले आनी वाफर ही सिस्टम जी आसा ही सगळ्या आमच्या गोंयभर तेन्ना चालू आसताली आमी आयज सुद्दां जर केरला वसात जाल्यार म्हाका दिसता वॉटर टॅक्सीज वॉटर ट्रान्सपोर्टेशन जें आसा हें आमकां थंय पळोवंक मेळटा एक बऱ्यांतलें बरें डिसिजन म्हाका दिसता आमच्या गोंयांत हें परतूनय सुरवात करपाची गरज आसा कित्याक रोड्स आनी ट्रॅफीक जॅम्स हे आमी कंटिन्युअसली पळयता आनी जर हो आमकां सेकंड ऑप्शन वॉटर टॅक्सीज आनी वॉटर वेज जर आमकां यूज करूंक जातलो हेजो भरपूर फायदो म्हाका दिसता आमच्या गोंयकारांक जातलो आनी हांव वेलकम करता ह्या तेंच्यांनी नवो जो प्रपोजल हाडला पळय तेका स्पीकर सर डिमांड नंबर 89 डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज स्पीकर सर आय कॉंग्रेच्युलेट ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर सिरीज ऑफ इव्हेंट्स स्पीकर सर फर्स्ट सक्सेस ऑफ 2 इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट successfully organizing 187 different sports, para-national athletic events, and also sports at Bambolim Sports Complex. For successfully para-national swimming championship at Kampal with the highest number of participants. For starting full-fledged spinal cord rehab center at Rugnashara at Bambolim, where so many patients are getting treatment फॉर स्मॉल नॉमिनल फीज हितून स्पीकर सर म्हाजे जाणकार म्हाजे फ्रेंडूय कोण तरी एक्सिडेंट जावन आसा आनी खरें हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पळयला की हेजो फायदो कितलो सामान्य मनशाक जाता म्हणजे हेजे जे ते फिजिओथेरपी आसा आनी ते रावपाक सुद्दां आसा एक नॉमिनल चार्जीस भरून एक सर्वसामान्य मनशाक थंय रावंक मेळटा ट्रिटमेंट घेवंक मेळटा आनी कितलेशेच लोक हांगा फिजिओथेरपिस्ट खंयच्या भायरच्या गांवांतल्यान येता आनी आमच्या लोकांक ट्रिटमेंट दिवन सारकें करून तांकां परतून धाडटा हेका लागून हांव आमच्या मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करता Speaker sir, the next International Purple Fest, the government of Goa has collaborated with the United Nations and also tied up with Union government. And I'm sure that it will be even bigger and successful event compared to the last earlier ones. म्हाका दिसता एक बऱ्यांतलो बरो Purple Fest event आनी व्हडल्या स्तराचो Purple Fest event आमकां ह्या फावटी पळोवंक मेळटलो आनी डेफिनेटली हो हेज्या म्हणजे पयलीं जें जाल्या हेज्याकून आमकां बऱ्यान बरो आनी सक्सेसफूल इव्हेंट हो आमकां पळोवंक मेळटलो स्पीकर सर 10 सेकंडान एंड करता स्पीकर सर ऑनरेबल सोशल वेलफेअर मिनिस्टर जो आसा आमी सगळ्यांनी पळयलां की हावजान एवरी टायम म्हाका दिसता तेजें जें काम आसा हेका लागून सगळे मॅक्सिमम MLAs जे आसा तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता आनी म्हाका दिसता खरेंच एप्रिशिएट करपा सारकें काम तो ह्या सगळ्या तेजी जी खाती तेंचे कडेन आसा
तो खरो जस्टीस दिता आनी जे खातें तेंचे कडेन आसा हितून पुराय ते बरें आपले मन लावन काम करता आनी हें करता आसतना म्हाका दिसता गुरुप्रसाद पाबसकर तेंचोय तांकां भरपूर साथ आसता आनी ह्या डिपार्टमेंटाक ते जस्टीस दिता. स्पीकर सर, आय कॉंग्रेच्युलेट ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ऑल हिज गुड वर्क. थँक यू व्हेरी मच. Because I think we have all Soglan Ulela, Chod Ulena, but I want to speak something about him, Honorable Minister. Social welfare Rachuleta Strona, he has done a lot of work there. Lot of even DDS 5 together, plus together all this. But there are issues there. Issues mada kide inga itle tuye enkela. You have curtailed it. Itle you have segregated those who are not required, who deserve everything. आता ते increase करपा जाय. Increase कितले करतलो? लोक म्हणटात आमचे we will that it is not possible with a small amount of 2,500, 3,000. So if we could give them a higher pension once and for all, because the last time we have increased it is quite a long time. So perhaps we could make it more than 5,000 or 6,000 rupees minimum, because almost 30 crores he has saved due to extra, recovered from all the people. Plus monthly we are saving some money. Why the budget put extra haate ki te patti darpa jaye? They use Korea lokak, the existing beneficiaries at segregate jale. When it was first started, segregate them, find out who is good, find out who really deserves. Some people are there who don't deserve it. So segregate them. Now they are almost segregated. And ata recovery kotashana, I would request the minister, recovery ko nata, some people can't give. Stop the recoveries, because the recoveries, I know government department and various issues are. कोणा पयस सुबेश पावले, कोणा सॅलरी पावला, कोणा ग्रांट्स पावला, कोणा आनी कितें पावला. रिकवरी हार्डली कितें जाता. सो हे बारीक मनशां कित्याक रिकवरी करप? हांव जाणा they have misled the department and they have taken money. But कितले पयशे ते? आनी कोण ते मनीसू? Find out who they are. No, some people might be genuine also. सगळ्यांक रिकवरी करूं जायना. So I would request the minister to see that recoveries म्हणटे सारकें हेंच होईल. आतां Deputy Director South Goa, take power din, whether we could handle some of the things from there instead of coming to the head office. Now computer service online zalo ha, linking zalo ha, KYC zalo ha, tuge sogli zalo ha. Why not South Goa office? Speedy disposals. Social welfare to gele ata kitu pending hai. DSS down to gele senior citizens down kit pending asta. Try and see if they can clear it, because they are all genuine people. Most of them are genuine. I know you have a system in place. I know you have improved. But loka mante kenna uni जायना. कितलें कर तू criticize करपा मनीस आसतलोच. But they criticize करपा तू काम करना सराव नाका. You put some more systems in place, get something better than what is happening. No doubt you have done something good, but don't stop at that. Give better service, which will improve your TRP. आता DSS तू ये आता मेसेज धाडपा लागल तू ऐसा नहीं DSS की तेंगे आधार कार्ड स्टेटस सर्टिफिकेट हे मात पावस आहा पावसांतले ते बडे कितको येतले जाणटे मनीसू you given them 3 months. 3 months is rainy season. Make it you give them notice and give them 6 months. आज पास कोण तेंगे नहीं थोड़ा बहुत ना जाता है आनी कितना तक they use but at the power bill try and see whether you can settle power bill achis hote one like if you have a higher power bill you have discontinued their DSS. See, they are genuine people. If you could, Speaker sir, if you could, adjust them to some level. Because आज की जाता आज 1.5 लाख 2 लाख bill आता combined family bill असोता combined joint house असोता. So it doesn't mean that his bill is one and कितले पैसे and who is the person? I'm on a point here. Who are we targeting? When big fellows are going escaping just under the carpet, and you hardly know about how many people have been escaping the carpet under the carpet. Why this small fellow, Speaker sir? I know you are doing a good job. I'm not criticizing. You have done a lot of things there, but in this social welfare department, it is a department which is you will never be. There will be people who are complaining on you. Time are medona mo DSS. Time are medona. Ani kit medona. Together, I have pointed out to the department. I hope now all your utilization certificates, everything are going in place, and the dispersing is happening properly. So I know it is improved, but
See that more focus is put, Speaker sir. River navigation and उलयता आसतना आनी एक गोष्ट ती ट्रेन पडे हा आमची scheme on the train. You're giving trains to various religious pilgrimages. आता वालांकिनी feast आमगेले 7 तारखेर I mean September हा. Try and give us a train during that season. Instead of giving the train on other seasons, I'm not saying you give other religions whenever you want and my religion. No, it's not. There's no mine and your religion. There is only one religion. Religion is humanity. Humanity lagun thank us for festa disan dil dale in the month of September. As it is, people are demanding more trains. Train hoita ek disan patte tar te don dis dor muntar. There are a lot of issues. We have been continuously following up. I'm Rohita department railways ani train koramu. Everybody is writing to us. Not that only one person is writing and he claims that he does it and finally ek photo hai to apani kyalamo. No. Everybody is doing their work. Some people are doing their work and some people are doing their work and not making a show out of it. I always believe when it comes to work, our country lasts not because of people like us. Our country lasts because of the small man who does his job sincerely without even any expectation. So I would request you to help them and see that that train comes during that season. Speaker sir, river navigation आज जुलै तास navigation आज तुका बऱ्या मुनिसा आहे तिंगा मुनिसा आहे सोले आमके देखो चोड उगत जाला आम गार धाडटाय पण तिंग गार धाणे कोणाकूच तिंग मुनीस तेसो आहे थोडे मात सांबाळ तेंगा चोडूय दोन नाका चोडूय तेम ते परिकर टायमाचे सांगले ते दोन दादागिरी करताले ते आज पासून करतात ते सोय ते डिपार्टमेंट बरें कर आमगे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स पड्या पळय ते रिवर नॅव्हिगेशनात तुगे फेरी ती धाडले इनलँड वॉटरवेज आमगे फेरी हा राशोर आय नो इट्स वर्किंग बट जोतर जात जाल्यार ती बरें आनी कितें तें करपा मेळटा फेसिलिटी आमकां न्हय तुमी कितल्यो फेरी घेताय आमकां एक न्यू घालो मेळटा जाल्यार चोय तुगे सोलो फेरी म्हण तूं बरी आहा तुगे आतां न्यू फेरी जाले रोरो फेरी जाल्या रोरो फेरीचेर तूं क्रिटिसिजम येतलें तें घेवन बसपाना बरें केल्यार कितें जाल्यार आहाच and when something new starts always there is some criticism. Audit master soy all ferries, see that there are no more incidents. It harms your TRP. जेन्ना ती फेरी कित कॅप्सायज जाता तेजे मागीर ते फेसबूक म्हणटा तो आयतो मेळटा तो फेक बुक जालो आहा ते चालू आहा तेजेर सो सी इफ यू कॅन एवॉयड इट आर्किओलॉजीन आय पुट some 2-3 questions where safeguarding diverse forms of cultural legacy and protection of heritage तेजे मागीर 2 क्वेश्चन आहे we are looking forward to see that heritage जावं ज्यो वस्तू जावं आर्किओलॉजी आहाय त्यो बऱ्यो मेंटेन जावपाच्यो बऱ्यो हें जावपाच्यो स्पीकर सर talking on empowerment of persons with disability, Purple Festan, Timbari Kamkala, I was also with you. Next time also you call me, I am there. We will work together, no problem. Whatever you give me, we will work. I have seen, first time, itu varsa. Maksada, I am lucky, maka, muge 4 terms zalinga. This is my 4th term. I have not seen, kenna pol so na, ki, persons with disabilities, kiden kelmon. First time I have seen, it's really nice. Again, I am telling you, there will be somebody who will criticize you, forget it. There will be some people who will criticize this. But, Ani Borkur, try and put some more things what you can add. Now you are an expert, you are already become master in that trade. See what more better, in that same money even, Ani get facility Dupametta. Where there is loss in revenue, where people are, not, see, here is a place where you can't think of making money. You have to think of giving best facilities in the existing setup. Rare, master, rare. Tu master te kalaguta ule na coming ahead. So speaker sir, so what I am saying is that I want to tell the minister, try and give some more facilities to them. Put some more things in place where some places we could work. And I am always there with you. There is no question. Now rehab center together, rehab center is one of the best things we have done. Tejbashin Purple Festak, I know transport any issues that Loka, Adpak, Orpak. See if some focus can be made there. Try and start in advance. Don't wait for the last minute. Because if you wait for the last minute, they are persons with disabilities. So you cannot wait for them for the last minute. You have to start something first. So I know you have given a lot of chairs. First time they have been given bikes, they have been given wheelchairs, they have been given one more small thing. When you give everything, take value asna. I am a fellow who is giving everything and take my value asna. You come here, Raure, Master Raure, Baba. Tu order sir. You are big together. So what I am saying is, Speaker sir, some people are election thoda abuse jata, thoda metta, thoda mena, thoda don part metta.
Try and keep a check. Your equipments which are going, I have seen personally. थोड्यांक दोन वस्तू मेळ्ळे. Due to political patronage, some reason, somebody is getting extra. But extra मेळ्ळे काय problem ना. कोणा मेळना तेका मेळना सोगरो जाय. I have seen case where कोणा मेळना. I know now people are also that rate is increased. थोडा गेले, those people who have had heart strokes and तेही पासून येवपा लागले. They also want wheelchairs. They also want. I know I have understood. आम्ही भोंवतात तेन्ना GMC वयताय जावं. We go for that. They want wheelchairs and all that. I know it is a big thing, but Speaker sir, I wish they could help more people. Speaker sir, public places and जायत कडेन departmentan हे ना facilities ना. Just I'll finish it in 2 minutes. Together, Director of Social Welfare is not completely accessible by together for disabilities, people with disabilities. Regional office, employment office, Ram Shakti Bhavan Pato, not fully accessible. Thank parking na ani kitna. Director of Art and Culture also doesn't have full facilities. I know it is this. Thank ramp is leading to the 2nd floor, which is quite a big ramp, and the height is very big. How will they go up? There are a lot of issues on Shortcut. Transport on the Junta House, transport also doesn't have all the facilities for this. KTC bus stand doesn't have washrooms, and toilets are not completely accessible for PWDs. Panjim traffic stand, chalan ditay tinga. Chalan ditay tinga to get facility na. Chalan na koi day but disabilities, thank facility na. Try and focus on it. Panjim Polytechnic also, there are no few places ramps na. Speaker sir, I will finish within 1 more minute. There are some issues, and we have raised some issues, Speaker sir. Social welfare and I would expect you to do better, I know. And persons with disabilities, you are doing a good job, but certainly, if we could do something more for this type of people, which is a blessing in other words also. It's not only work which you are doing, it is a blessing. With this, Speaker sir, I expect more facilities for this type of people. When you have a budget, when you have so many things, try and adjust it in such a way. As it is, there are complaints that we are returning back the money. You try and utilize more money in your department. Thank you, Speaker sir. Speaker sir, I stand by, I rise to oppose the cut motion, and I would like to speak on the demands, demand number 45, 57, 77, 87 and 89. Speaker sir, I would only want to point out whatever shortfallings are there from the government, and yes, wherever it is required to be appreciated, I will definitely appreciate the minister. But we need to keep one thing into mind, that Goa is more than a tourist paradise. It is a land steeped in 1,000 years of history, from the Kadamba dynasty to the Portuguese era. Yet our cultural heritage is under threat due to neglect, and I think we all agree for this. Ejer ami heritage protect करपा जाय तो पयस गायलना आनी गोडे जाय तो पयसो बजेटान मिनिस्टरां मेळना, ताका लागून सगल्यो हेरिटेज्यो जाय ते भाशेन अजून त्यो सारक्यो तयार आनी प्रोटेक्टेड नाय. There are lot of reports talking about deteriorating conditions of iconic sites. Fort Aguada जाऊं, Tamdi Sula जाऊं, lot of places are there. Old Goa's UNESCO World Heritage structures जाऊं, pointing out water seepage, various other issues, and importantly lack of regular upkeeping. Now problem जालो हा की आमी पैसे जायत कोडे मोठाय, हे पाटी ओल्ड गोवा लागून जायत पैसे मोडले, पण एक पाट पैसे मोडले तेजे हाटल्यान एन्युअल मॅनेजमेंट सिस्टम एन्युअल मेंटेनन्स सिस्टम जो हा आमकडे ना. सो हांव मागोता मुगेलो स्पेसिफिक डिमांड, form a dedicated heritage task force to conduct annual audits, internal task force of all the monuments and ensure timely maintenance. हे भाशेन तुका नेक्स्ट 2 वर्सां जी वर्स उरले 2 बजेटां तुका प्लॅनिंग करूं मेळटलें. तालुका वायज तुगे कितू मोन्युमेंट आहाय ते टास्क फोर्सांक घालाय आनी ते मोन्युमेंट जे आहाय ते हेरिटेज सायट्स आहाय ते थोडो पयसो घालून ते लिफ्ट करीत नेक्स्ट 10 to 15 years आमच्या ते अपलिफ्ट करूं जाता. In this heritage task force, engage local historians and youth through internship and fellowships to foster community-driven heritage conservation. Internship comes to get department under historians, youth age, colleges tie up and thank gain. Auza kor muna dunga, pun thank gain
तुगे डिपार्टमेंट इम्प्रूव कर, तांकां घेन काम कर, तुका स्टाफा गोडे पयशे घालपा गरज ना मागीर इंटर्न्स जरी तर गेल्यो हे इंटर्न्सा तुवें जर तो सिलेबस मांडिलो त्या सिलेबसा प्रमाणे तालुका वायज ते इंटर्न्स वयतले ते हेरिटेज सायट्साचेर कित जाय हें करपाक इम्प्रुवायज करपाक तो रिसर्च करून तुका आयत हाडून दितले आनी तुका आयत ते मेळटले आनी ते तूं बजेट प्रपोज कर आनी तूं ते उजार कर. आर्कायव्स स्वता हांव 3 वर्सां जालीं आतां आमदार आहा आनी हांव चोयता की डिजिटलायझेशन सगळे डिजिटलायझेशनाचेर उलयताय पूण हें कित्याक जायना तें म्हाका स्वता आय एम शुअर द मिनिस्टर हॅज ऑलरेडी फाउंड आउट वॉट आर द लूप होल्स इन digitalization. A 2023 audit revealed that many documents lack proper preservation. एक आहा digitalization करपाक आनी एक आहा preservation करपाक. तो document preserve आसपाक जाय. तेका आतलापाक गेल जाल्यार तो घडये फुस जाता. तो पेपर सारके पेडे जालो. So how you are going to use the right treatment, right chemical treatment or any treatment first of all to preserve those documents. I am not sure whether this system is in place. If this system is not in place, preservation लागून तुवें कितें जाल्यार एक बरोवन script ready दवरचें so that everybody who is going to follows your system that you are going to put. Digital backups are virtually non-existent. Restoration projects such as those at the Res Magos Fort have been stalled due to poor coordination with the Archaeological Survey of India, leaving our heritage vulnerable time to time. So heritage, archives, ह्यो दोगांय coordination वचोन म्हाका दिसता fully digitalization करपाची गरज आहा. So the demand is to accelerate with accountability. So ह्या बजेटाक तुज्यान जर तर सांगो जाता की आपण उमक्यो आर्काइव्स ह्या बजेटाक डिजिटलायज करतलो. थोडे पयशे जावं ते तुगे बजेट ऑलरेडी सँक्शन जाला पूण ते पयशांतले कित डिजिटलायज करतलो तेच भितर तू हे हावजा इपाट सांगिल्लें आनी एकटे पाटी जेन्ना हे बजेट न्यू बजेट येता तेन्ना तूं सांगिल्लें हांवें हें सांगलोलें आनी हांवें हें केलें. सो हें डिजिटलायझेशनाचें सोशल वेलफेअर बिकॉज सगळे उलयले आनी सगळ्यांक गेलो कॉमन डिमांड. आमी हें एक जाण जावपा जाय हांवें पयलीं उलयल्लो की जे पयशे सरकार दिता ते पयशांचेर सगळो लोक डिपेंडंट आहा म्हणजे ते पयशे मेळटले आनी आपण आपल्या गेल्यो गरजो वखदां हांवें हें करतलीं. देर इज अ प्रॉब्लम ऑफ टायमली पेमेंट्स वीच आय एम शुअर द मिनिस्टर इज अग्री. आता पयलीं मोविन बाब आमगेलो उलयल्लो की AI अटेंडन्स तेंच AI अटेंडन्स इन काल तूं 25 जाण वारले तेंय घाल म्हूण हांवें म्हणलो थिंगा मायकाचें आसना. सो तेसो AI अटेंडन्स लायफ सर्टिफिकेट जी आहा ते जाणटेल्यांक येन करूं पडटा आनी ती एक पाट मिस जाताय. कोऑर्डिनेट कर सेम तें टॉपीक सेम. सो AI म्हणटाय तेंच घेवन जरी तरी त्या मनशान तेगे फिंगरप्रिंट घालून तो आपण जिता म्हणून जर तर सांगिल्लें तुगे मॅच जालें. आय एम जस्ट पुटिंग अप अ प्रपोजल फॉर यू टू थिंक अबाउट दिस बिकॉज it is already happening. Movin Bab amge kota. So if that coordination happens, he is doing it for attendance, you will do it for life certificate. That department, ultimately all departments will end up adopting that AI attendance system and this type of things. Excellent. I am with you for this. I am with you. No problem for this. But please life certificates are लागून जर तो artificial intelligence user केले एपाट जरी तो तुवें तेजे चर्चा केली तुका पयशे गोडे आसपा नाही पूण एपाट तेजे डिस्कस कर put it on the floor of the house that you will take some consultation on board for the next budget म्हणून तू तयार आसतलो. सो नेक्स्ट इयर लायफ सर्टिफिकेट 2026 तू इजी जातले तुगेल्या लोकांक सगळ्यांक इजी जातले आमकांय सगळ्यांक इजी जातले. सो नेक्स्ट इज इनक्रीज ऑफ पेन्शन. दिस इज अ व्हेरी सिन्सियर टॉपिक. सगळ्या एग्री जातले म्हाका तुका सांगपाक गरज ना म्हारगाय कितू जाल्या. तू 10,000 वाडोवपा जाय 10,000 कर 5,000 करपा जाय 5,000 कर 6,000 करपा जाय 6,000 कर पूण ह्या बजेटान न्हू जाल्यार ते 2026 पूण तूं इनक्रीज कर कित्याक लोकांक हे पयशे पावनाय टायमार तूं मेळनाय आनी आतां त्या पयशांचेर 2-3 हजारांचे कांय मेळना. सो यू शूड कन्सिडर ऑफ इनक्रीजिंग द अमाउंट. द फिगर यू शूड नो बेटर बिकॉज यू आर ऑल्सो देर ऑन अ डे टू डे लिव्हिंग कॉस्ट कितली जालो. Next speaker sir, welfare of persons with disabilities. Yes, Purple Fest has been a good event. हांव पावना हांव त्या दिसा आनी हूंय आसलो तूं आपयलो म्हाका. I have missed it. I will come for the next one. But the good thing is we had for the first time सगळ्या ह्यो फॅसिलिटीज त्या दिसा मेळ्यो. पूण मुगे तुका एकू रिक्वेस्ट Purple Fest is an event. केन्ना करूं ना तुवें केलें बरें काम केलें शाबासकी तुका. पूण आफ्टर द इव्हेंट 365 days आहाय उलयते वर्साचे इव्हेंट 2-3 दिसा जालो काबार जालो उलयते दीस डे टू डे देर इज डिफिकल्टीज
for all your members with disability who are attending your event. तुगे जे event आ जितले गोयंकार PWDs, that is person with disability participate केले, त्यांक day to day difficulty हा for the rest of the year. ते कित difficulty हा मग सदा तुई जरी तर तेजे माशे एंदोली जाल्यार the main difficulty is parents are facing difficulty, consultation ना तेंका. So counseling support जायो आणि दोतरागे support जायो. These are the main things which you need to provide. कितकोन तेंक easy counseling support, कितकोन तेंका easy medical aid, घराको एन medical aid दिवपाक. ये day to day तेंक जरी तरी तुई 350 या 360 दीस वर्साचे तुई जरी तर तेंक सांभाळले जाल्यार they will be very happy. तुगे event बरो येता, it is a 1 day, 2 days, 3 days event, but the rest of the year you need to touch their hearts. And if you touch their hearts, I think the department is only going to praise you for your efforts. And this is missing. Today this is missing and it has to be done. So I would also want to say that establish daycare centers and skill development hubs in each taluka. धाकटेशें कोराय government buildings तुम्ही upgrade करपाचे आता already उलयलो आहे. त्याच बिल्डिंगा धाकटो जाग घे ही पाटी आणि initiate कर तुगे board घाल पयलो आणि establish a daycare center for this. So once this is done, I think the next step of collecting everyone, bringing them, these facilities can start. Speaker sir, disabled जायत्यो वस्तू दिल्याय. आमगे constituency तो हांवें तुका 2 letter दिलो आहे बायक जाय म्हूण. त्यो बायक जात जाल्यार ह्या बजेटात दिवच्यो. गेलते पाटी अटल आसरा योजना जी आहा तेजेरी हांवें तुका 2 letter दिल्यो, त्यो तुवें sign मान दिल्यो, त्यो आहाय तश्यो आहाय, तेजे हांव follow up करिता, त्यो अजून clear जाल नाय. I am talking about very basic things. Women and child, speaker sir, यहाँ already आता clear केला, grey आधार जी schemes आहे, ह्यो सगळ्यो स्किमाच्यो upgrade करपाची गरज आहा. Now when it comes to welfare of SC, ST, OBC, speaker sir, एमका तुवें long term planning करपाक एक आदिवासी भवन हे plan करपा जाय, कितकोन करपा जाय, multiple budgets हुंयसो हाडपा जाय, हे plan कर, हे हाल्या जावपा ना. Yes, I know that you have started the process, but keep a deadline. 2027 जरी तरी जाता जाल्यार complete कोण inauguration करपाचो plan, हे जर तर जात जाल्यार करपाचें. Next one is set up a social justice monitoring committee to oversee implementation of welfare schemes in each constituency. This is a mechanism to put in place social justice monitoring committee. This committee to oversee korpak ki your welfare schemes in each constituency are implemented correctly. How tuka management procedure sangota taki tu oile ason third party tuka observe korpak. Itu mistake kadayjo in house utlyo and in house aspak. Last sir river navigation ache 2 minutes. Boatir काम केल्लो, everybody knows about it. Vessel looks good. I have not visited the vessel, but the vessel looks good. I appreciate that you have brought such a vessel. It is a good vessel. Now, you have to please take this criticism positively because it is all about management. Your vessel is good, your everything what you have brought is good. I have not gone, but it looks good. So, boat bariya. Now, I want to highlight a clear case of poor planning and mismanagement that is directly affecting the people of Chorao. What happened when you brought the vessel? Let us begin with the new Ro-Ro ferry which was brought and when it started. This service, speaker sir, this is not luxury service. Boat luxury ke liye aami, good. But this is not a luxury service. It is an essential lifeline for the people of Chorao. So, zori tori essential lifeline ha, जो लोक इस्कला होता, जो लोक कामा होता, तेमका ये ओडले prestigious नु तेंक पावो जाय कामाक. So केशे भाशेन ही सर्विस आसपा जाय. But from day one when it was launched, exposed of poor planning, zero public consultation. On just the second day, commuters, especially those in the cars, had to wait for 1.5 hours. No problem. ये starting आ जाता. पण ये मुखार कंटिन्यू जावचे न्हू हेज मॅनेजमेंट जे आहा ट्रॅफिक मॅनेजमेंट ट्रॅव्हल टाइम जो डबल जालो लोकालो हे सगळे मॅनेजमेंट तुवें ताऱ्या घालचे. Speaker sir, next is to make things worse, the fare of the traditional ferry was increased overnight to 30 rupees without any prior notice. हे already तू खबर आहा, तुवें म्हाका सदां तें already correct केलें. So हे make sure that it doesn't happen in between time to time, ताकी मागीर हिंगा कोणूय जाल्यार दुसरो फायदो घेता आनी तुजे नांवाचें येतलें. After public protest, it was reduced to 10 rupees. 1 minute. After public protest, it was reduced to 10 minutes. Now, what is very disappointing, please take this, but it is very disappointing that the minister as well as
the local MLA who dismissed the protest as coming from 4 to 5 unsatisfied souls. अशें म्हणलें तुवें, हांव नको कित्याक म्हणलें मागीर उलय तुवें, पण हें बरें जावना, म्हणल्या लोकांकूय लायक जावना, म्हाका सदां हें मुडो शिरीपणा. पूण लेट मी प्लेस ऑन रिकॉर्ड that day, the day before yesterday, people of Shorao, they gathered there unanimously. Any political party na kai na from various community demanding better services, fair pricing and transparency. Saglo log ektai zalo. No one is against the development. People need RoRo. What the people of Shorao are demanding is simply a safe, reliable and affordable ferry service. Safe, reliable and affordable. Now my demand on these ferries are: 2 RoRos must operate alongside with traditional ferries on a touch and go basis. Consider कर, operationally जाता जायना. 2 RoRo must operate alongside with traditional ferries. If it is possible, you have to consider. Not possible, then you have to say it is not possible. Shorao residents must travel with the previous rate. Darupoi. I think you have already agreed for that, or you are agreeing for 5 rupees if I understand. So whatever is the rate you finalize here. Second thing is pass system. Jori to tu pass system kotolo. Zala it must be flexible, especially for residents with 2 vehicles. 2 गाडयो. मुका गाडी हा, मोटरसायकल हा आणि 4 व्हीलर हा. So म्हाका 2 पास काडपाक गरज ना. एकू पास आसपाचो. I am just putting. The most importantly is emergency special ferry service must be reinstated. Okay, परत ते कमेस करू जाय. Emergency तू ferry जाय जाल्यार पयली आपोवपा जाताले तुगे कित प्रेस आहा तो पे करपाचो. त्यो परत स्टार्ट करच्यो. केन्ना emergency आहा जाल्यार तुका पयशे आहाय जाल्यार तुज्यान अवेल करपा जाता. Now important, coming to the sinking of the Beti ferry at Shorao. From 2015 to 2024, a total of 1.46 crore was spent on its maintenance. Also I heard that rupees 30 lakhs more has been spent to recover the sunken ferry, outsourced because department lacks of own capacity. भायल्यांक दिली 30 लाख रुपये कितें हें कोण फिगर हांव शुअर ना, पूण पयशे दिन भायल्या हाली रिकवर करपाक कितें आमकोडे इंटरनली डिपार्टमेंटा कडेन ते करूं जायना. This is not just waste of public funds, this is an institutional collapse. आमगे भितोयल्यान जोरी तर हे दोन डिपार्टमेंट आहा, R&D डिपार्टमेंट आहा आनी तेको सारको करपा जायना जाल्यार हाली एमर्जन्सी जाली आनी बोट थांबल्यो जाल्यार कोण आसतलो रेस्क्यू करपाक. सो ते चिंतून लोकांक एक हुस्क जाता. There is fear and anxiety in people's mind. जेन्ना emergency जाली जाल्यार कोण help करतलो. Speaker sir, this time, this is not the time for revenue models or privatization dreams. Speaker sir, this is the time for accountable governance. The people of Shorao are not asking for charity. They are demanding what is rightful. Speaker sir, I end my speech saying that promises of welfare delivered with delays and failures, time-bound commitments should not be just a mere service. आमगे ऑपोजिशन नाही तो जो आमगेले युनायटेड ऑपोजिशन. स्पीकर सर, I rise to speak on the court motions moved by in my name. Speaker sir, हांव चडशे पाट म्हणटा बाब सुभाषाक मिनिस्टराक पोर्टफोलियो दिले ते गोरिजे म्हूण, आनीक तेणे एक पाट म्हणला चिल्लर पोर्टफोलियो म्हूण. हांव कित्याक लागून सांगता कित्याक आतां बाब रिजनल म्हळ्यार हेजे पोर्टफोलियोचे मिनिस्टर व्हड कांय करूं मेळना म्हूण. म्हाका खबर ना, आमकां मिनिस्टर जालें न्हय, मिनिस्टर रावन तें बरें करूं मेळटा जाल्यार खबर ना. 27 मागीर चोया. सो बट आय टेल यू, गरज ना तुका गरज ना, मुद्दम सांगता हे पोर्टफोलियांचो बारीक पोर्टफोलियो म्हणटा ते म्हाका दिसता सुभाषाक 27 कोडले, बिकॉज दीस पोर्टफोलियोज आर पोर्टफोलियोज विच रीच टू द कॉमन मॅन. बारीक मनशाक ह्या पोर्टफोलियांची गरज आहा. आनीक जे भाशेन आम काम केलां विथ द हेल्प ऑफ द ऑनरेबल मिनिस्टर, जावं ते अटल आसरा जावं गिर्यादार जावं जायत्यो वस्तू, आय एम रियली थँकफूल. आनी जेन्ना स्टार्ट करता सोडा डिमांड 89 पर्सन विथ डिसेबिलिटीज खरेंच तोखणाय करपाची बाब सुभाषान जे पर्पल फेस केला 2 वर्सां खरें बरोस जाय जाणांन एप्रिशिएट केला आनी आमी एप्रिशिएट करता. आमचो आम तरी पावल न्हय, आमकां पयले बट पावना, बट डेफिनेटली इज डन अ गुड जॉब. भुरग्यांक जाय जाणां डिसेबल आहाय तांकां बरें पडा. बट स्पीकर सर, हितून एक बारीकशी वस्त हांव सांगूंक सोदतां. पर्सन विथ डिसेबिलिटीज हेंचो डेटा म्हाका सारकारा कडेन ना. दोज पीपल हू हॅव डिसेबिलिटीज आनी गव्हर्मेंट सर्वंट डोंट हॅव अ डेटा. कित्याक डेटा आहलो जाल्यार म्हाका दिसता हांवें गेल्या त्या वर्साकूय उल्लेख केल्लो
एक आमगेलो क्लार्क आहा बारशें पंचायती फर्स्ट फ्लोराचेर अजून वयता तेका हातीन उंच वचोन पडटा हे तुमकडे फॅसिलिटीज ते गव्हर्मेंट ऑफिसांक आज पासून तुम केले नाही सो दीस डेटा हॅज टू बी मेंटेन बाय युअर ऑफिस कित्याक एक एक पाट ट्रान्सफर काडे कोणा रागान मारता कोण पॉलिटिशियन त्यान चोयना तो मनशाक जाता जायना ते जायत पास जाता बट यू हॅव टू टेक इन टू अकाउंट the person who is disabled can go to that office or not because most of the offices are not equipped for disabled. So I think so that has to be taken into account. Speaker sir, monthly आम्ही pension disable I think दिताय. But मगचा job reservation आजपासून आम्ही त्या भाशेन केलना कोणाक दिल नाही and it is only on the paper not on actually on in practice गाय नाही. हांव कित्याक सांगता एक भुरगो एग्जाम भरपूर युट्यूबाचेर बीन फामाद तो सिद्धार्थ नायक म्हणतो from Bicholi and you can see most of the videos he says that apna government sarkaran apna ek nokri dichu and he must have getting some money he is working to tirelessly all government office bhonta apna kita te inkta it's a very good thing but every time I have seen his almost 10-15 videos he always says sarkaran apna ek nokri dichu so I appeal Bichol muntu amkna but when I see on that video when he is moving with all those bags aking and bhonta I think so government has to look into an honorable minister and chief minister mag say burgyak adar kotso because once he gets a job I think he'll be at least satisfied kida bhompa kode poise jota aslo a government job malyar he'll be satisfied so just see because he goes all the offices with berrang loy pata modgon pata potyo gena zaitran amgele burge so what doing amgele Instagram eje video post keda just see because just a humble request speaker zaitana magla जे 2000 आहा ते पेन्शन हे तांकां जे सपोर्ट आहा तो पावना 2-4,000 कितो इट हॅज टू बी इनक्रीज्ड कित्याक तर आय एम डोंट सेइंग 4,000 5,000 or 10,000 whatever but 2,000 or 3,000 is not sufficient speaker sir हे जे स्पेशल चाइल्ड लाइन तांकां जायत कडेन स्कलांक I don't want to name the schools but there are many schools in south who have limited seats for this and some parents are ready to pay pois फारीक करपाक तांकां problem ना but the schools don't take them because they have a limited resource facility might be teachers or तांगे caretakers just see what government can help them even the schools are ready but they don't have that facility just see so korpa तांकां आनी घालपाक because I have many parents have come to me so just see that speaker sir when we talk about archaeology archives आमगेलो director आमगे गांव भाऊच बाब निलेश आहा दिस म्हाका निलेश very young dynamic काम कोता but मुगे मतदारसंघात 2 फोर्ट आहाय one is काबुदेरामा फोर्ट आनीक आमी जायत तमार मागताय पयलीं कोण आसलोले तेम कित केलें तें खबर ना म्हाका but last 3 years I'm asking ह्या फोर्टाचे बद्दल कित तरी जावपाक बरें जावपाक तुवें टेंडर एस्टिमेट केला सॉल्व केला but there are things where the locals face problem इतले ट्युरिस्ट थिंग येताय टॉयलेट फॅसिलिटी ना तुका खबर आहा तुका पयस काय ना तूं आनी आमगे डायरेक्टराकूय खबर आहा ही इज फ्रॉम दॅट एरिया ओनली सो जस्ट सी एज सून एज पॉसिबल तांकां ह्यो फॅसिलिटी दिवपाक सेक्युरिटी आमी सांगून तुमकां घायले बट आय डोंट ते रातीन बितीन सारकें आसताय कित्याक तें म्हाका खबर ना आय डोंट टू कंप्लेन बट डेफिनेटली मोर सेक्युरिटीज घालपाक पडली थिंगा एकलो बीन पावना बट दीस फॅसिलिटी पार्किंग फॅसिलिटी खूंय करपाची हें मातशें चोय आनी लास्ट टायमूय सांगिल्लें थिंगा आमगेली चर्च आहा सेंट एंटनी चर्च आनी आय हॅव रिक्वेस्टेड यू आय हॅव रिक्वेस्टेड डायरेक्टर सीएमाकूय सांगिल्लें ही इट इज ऑन द वर्ज ऑफ कोलॅप्स एक सायड पडपा ही पोर्तुगेज पयलीं टायमार फोर्ट बांदला तेन्ना इगोच सेंट एंटनी चर्च आनी दे से दॅट अ होल साउथ एरिया दॅट वॉज द फर्स्ट चर्च हांव हंबल रिक्वेस्ट करता तुकडे किपींग ऑल आर डिफरन्सीस असायड प्लीज सी दॅट दीस चर्च इज रिपेर्ड कित्याक एक पार्ट पडा तो फादर येवन सांगपाचो म्हाका बंद जालो ती कमिटी आहा ती सांगपाची बंद जाली कित्याक आमदार कांय कोना म्हूण वेन दे टेल आय कितें म्हणटा हांव कोण दी म्हणटा म्हाका परमिशन दी आय एम स्टेईंग ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस इफ यू गिव मी परमिशन टू रिपेर इट आय एम सेईंग फ्लोराक एश्योरन्स दिता दॅट आय वील रिपेर द होल चर्च हांव कोता यू गिव मी एश्योरन्स वेल नाव यू गिव मी एश्योरन्स आय वील पे हांव आपलो देश पेस हांव कोता ती इगोज हांव बांदून दिता सो यू गिव मी एश्योरन्स इफ इट इज देर म्हाका काबरान जाला काबराल तुगे मनीस गिव मी एश्योरन्स आय वील डू द चर्च वर्क ना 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 बट काबरालन सांगला म्हाका सदां प्लीज टेल युअर मिनिस्टर एंड युअर चीफ मिनिस्टर आय एम रेडी टू डू द एक्सपेंडिचर स्पीकर सर त्याच भाशेन आमगेलो छत्रपती शिवाजी महाराजालो दे से दॅट इज द लास्ट ऑर्डरीचेर तेणें बेतला फोर्ट बांदिल्लो आमी वयताय थिंगा
जेन्ना फंक्शन आसता शिवाजी छत्रपती शिवाजी राज्यापेक्षा दिसाक आमचे वयताय थिंगा सगळे कितें आहा तें कार्य कोताय बट आज पासून तो तसो आहा मातशें लास्ट टायम म्हाजो डायरेक्टर हेड काम देर वी हॅड सीन द सकयल बॉर्डर बिर्डर बांदपा मेळ्ळ्यो बट तें काम खूंय पावलें तें तूं म्हाका मातशें सांगचें कित्याक तो डेवलप केलो थिंगा एक ट्युरिस्टीक प्लेस जातली लोकांकूय कितें बाबा जोडपा मेळटलें लोकूय येतलो आनी हो फोर्ट मेंटेन जातलो आनी बरो करपाचें आमी बाकी छत्रपती शिवाजी महाराज जायत कोताय बट हें गरजे आहा तें कोण दवरलो आहा तें सांबाळपाक गरज आहा बाकी सगळें करपाक जाता आमचे कडेन बट आहा तें सांबाळया सो माय रिक्वेस्ट टू यू इज जस्ट सी टू दॅट दीस थिंग हॅज बीन डन स्पीकर सर आमगेले डिमांड नंबर 45 आहा तें मुद्दम सांगता आनी जायते कोणें हातून जर उलयत जाल्यार जायते जाणां खसताय कित्याक इलेक्शना पयलीं ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर येयल्लो 22 कोड जाता म्हळ्यार 3 दीस पयलीं आनी जायते फावंडेशन केल्ले नाल फोडले खंय कितें केल्लें कोण नाका लॉस केल्ल्यो की पेपराचेर नायत ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर ना थिंगा ना तो सांगतलो बस स्टँडाचें फावंडेशन केल्लें नाल फोडलो पंचायती केल्लें तितून एक आर्कायव्जा ऑफिसूय ओपन केल्लें आनी लास्ट सेशनाक तुवें म्हाका प्रॉमीस केल्लें कितें सांग तुका हांव धारबांदोडा केपें सांगे काणकोण हे सगळे पेपर्स आमकां लोकांक त्रास जाताय हे तुवें आमगे केप्यां ऑफिस घेयल्लें तुवें आतां सारकें घेयलां वो लोकां दोळ्या पान पुसपाक गेलें तें खबर नासलें म्हाका हें आहा जाल्यार बिल्डींग आहा थिंगा बट तुज ताबी आहा जाल्यार म्हाका खबर ना बट यू प्रॉमीस मी लास्ट इयर यू गोइंग टू शिफ्ट ऑल द डॉक्युमेंट्स देर आज पासून एक वर्स जालें तुवें कांय केलें ना हांवें तुवें केलें ना म्हणा सरकार केलें ना वो चीफ मिनिस्टरान तूं करून दिलें ना तेका बरो आसलो काय म्हणून आहा जाल्यार खबर ना म्हाका वाद केल्यार म्हाका कितें क्रेडीट मेळटा काय म्हूण तूं कोणा काय म्हूण विचारता हांव तुकडे म्हाका तरी क्रेडीट नाका बट लोकां गेल्यो वस्तू ह्यो थिंग सारक्यो जाग्यार पावपा जायो यू गिव मी एश्युरन्स when you are going to shift all these documents from Darbandora, Kepe, Sange, Kankon, Ponison onto आमकां केपें ऑफिसां केन्ना तूं कोता हें मातशें म्हाका दाखय तूं नाल्यार कित्याक लोकांक इलेक्शन येतना जायत जाता मागीर कांयच ना स्पीकर सर डिमांड नंबर 57 डायरेक्टरूय बरो अजीत आमगे पंचवाडकर काम सांगलें केन्ना फोनाचेरय कोता आनी जायत वस्तू दिले सांगता अटल आसराचें म्हाका सदां बाकी आमदारान कितली केलें तें ऑलमोस्ट 500+ अटल आसरा सोयशीं म्हणटा टाचिंग जाली आमगेली अटल आसराय केलें खोला म्हणटा आमगेल्या एरियांक थिंगा 240 मायज आमी अटल आसरा दिल्या 10 मिनट जातल्यो न्हय तुगे रुलिंगा तूं 20 मिनट दिता म्हाका 15 मिनट सो ह्यो अटल आसराक थोडी वस्तू लागून आमी कॅम्प केलें इट वॉज द फर्स्ट कॅम्प इन गोवा टू बी हेल्ड इन बार्ली इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आमी तेंगे कितें इश्यूज आहाय ते सॉर्ट आउट करपाक तितूंतले हार्डली 25% तुवें रिलीज केले बाकी ऑलमोस्ट 100 उरले फॉर्मा यू प्लीज टेल युअर डायरेक्टर टू गेट इट सॉर्टेड आउट कित्याक हेजेर जाय जाण ओबीसी बी ना तांकां मेळना ती म्हणल्यार तुमी एसटीके दिले आपणाक ओबीसीके हांवें दिले आतां जनरलाक वयले सो जस्ट सी दॅट दीस वॉट एवर फॉर्म्स वी हॅव डन अटल आसराची तुगे चीफ मिनिस्टराक माग एक्स्ट्रा पयशे आनी ही मातशें काम मेमरी सँक्शन करून दी कन्यादान म्हूण एक स्कीम आहली फॉर एसएससी स्टुडंट चोडांक तेंगेली ती आफ्टर 10 ती मुखार वचपाक जाय म्हूण तांकां एक 25,000 तुवें आदार केलो सरकारान म्हाका जाय 25,000 टील दे कंप्लीट देर 12th आनी 12th जातकीर तांकां ते पयशे मेळटाले ते म्हाका सुद्दां 25,000 पावनाय एट इनक्रीज एंड मेक एटलीस्ट 50,000 कित्याक हे पयशे 25,000चे म्हाका सुद्दां कांय ना सो आय रिक्वेस्ट यू टू मेक इनक्रीज एंड मेक इट एटलीस्ट 50,000 म्हाका सुद्दां ताका 20 लाख इतकाय गव्हर्मेंटान कितें फंड दवरलो सो जस्ट सी वॉट हॅज टू बी डन स्पीकर सर कोवीड रिलीफ तुवें तेन्ना कोविडा लोकांक इलेक्शना पयलीं व्हड बोर्ड केलो 5,000 दिता म्हळ्यार सगळें केलें आज पासून म्हाका सुद्दां केप्यांक ऑलमोस्ट 40% लोकां पावलें जेन्ना तुवें सांगिल्लें तुवें थोड्या जाणांक सँक्शन करून दिलें जस्ट सी दॅट एडिशनल फंड वॉट एवर आस्क द चीफ मिनिस्टर एंड सी दॅट इज रिमेनींग हांव बाकी उलयना मुगे केप्यांचें उलयता बाकी म्हण तूं मागीर दी तूं पयलीं मुगे केपकारांक पयलीं दी कित्याक तूं शेजारी केपकारांचो सो प्लीज सी दॅट दीस थिंग हॅज टू बी डन स्पीकर सर medical camps there are some organization who does this medical camps बाकी जायत कॅम्प मतदारसंघान बीन घेताय आनी दोज जे रजिस्टर्ड जे ते हे आहाय त्यो बट तांकां तुमी सपोर्ट दिता दे हॅव यू गिव देम सम अमाउंट वेन दे हॅव दिस कॅम्प्स म्हाका जायत जाण आमगेले केप्यां जे कॅम्प्स बीन केले तेंगे अजून तुमी पयशे फारीक केले दे हॅड कम टू मी जस्ट टू मेक इट शुअर दॅट यू रिलीज दिस अमाउंट स्पीकर सर आतां DSS बीन तूं येत थिंगा DSS बीन नेम मिसमॅच एज मिसमॅच एड्रेसा बीन कितुली आतां म्हगे 650 नाव एप्लिकेशन जाय बिकॉज नेम मिसमॅच एड्रेस तुम पयस जाल्या ना 10 वर्सां तुमचे कडेन नाव मिसमॅच म्हणून आनी एज मिसमॅच म्हणून हे कित्याक काडटाय तुमी लोकांक
त्रास कोताय अरे पयशे येताले तांकां दिसता आमी पयशे दवरले म्हूण आनी एवरी टायम येयलो तांकां मागीर अकावंट येता तांकां मागीर 2000 म्हयने आमी दिवपा पडटाय सो प्लीज सी दॅट यू हे काबार कर टेल युअर डायरेक्टर आं ना ना दॅट इज वॉट बट नेम चेंज कॉमन apostrophe ना हेंका तुमी डिकॉस्ट एग्जाम्पल देर इज एन apostrophe इफ इवन apostrophe ना जाल्यार तुमी यू आर सेइंग दॅट इज रॉंग हाऊ इट इज पॉसिबल जस्ट सी डोंट इतली कोणाकाय त्रास कोणाकाय आनी हे लोकांक तुमी पयशे परतून घेताय तांकां जायना तांकां घेयनाकाय हो जाल्यार 60-70,000 रिटर्न मागताय तुमी पयशे आहा तांकां घेयाय परतून कोणागे कितें मिस्टेकीन डबल पयशे गेले कितें गेले 60-70 ते कॅनॉट अफोर्ड सो जस्ट सी दॅट यू डोंट मेक इट तांकां घायनाका त्रास कोणाका स्पीकर सर जालें टायम जालो तुमचो टायम जालो म्हणटा कितू 12 मिनट जाता थिंगा 12 मिनट सो प्रत्येका 7 मिनट दिले ऑनरेबल मिनिस्टर बिकॉज आय डोंट नो अबाउट अदर्स एटलीस्ट तूं केपें मतदारसंघाक आहा रावता शेजारी जालो बट मुगे केपें मतदारसंघात जे जे इश्यूज आहाय अँड पर्टिक्युलरली दीस प्लेस वॉट वॉज इनॉग्रेटेड बिफोर द इलेक्शन लोकांक दाखोवपाक कोड ऑफ कंडक्टा पयलीं हे तूं हाड म्हाका चारी हे मतदारसंघाचे हाड ते थिंगा पेपर्स कर आनी एटलीस्ट लोकांक पणजे येवपा ते मातशें तांकां रिलॅक्सेशन दी थँक्यू येस श्री अंतोनी वाज स्पीकर सर डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक अपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा स्पीकर सर डिपार्टमेंट ऑफ आर्कोलॉजी डिमांड नंबर 87 स्पीकर सर हांव सद्या पयले आमच्या सुभाष सराक कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमचे सांकवाड जे आमचे फ्रांटीस पीस जो सांकवाडे चर्च हांगासर आसा आनी लास्ट टायम हांवें हे डिमांडाक असेंब्लीन हांवें डिमांड केल्लो जाता तितले बेगीन जे आमचे फ्रांटीस पीस जो सांकवाडे आसा तो जाता तितले रिपेर करचो मेंटेनन्स करचो म्हणून आनी ताणें तें काम हातीन घेवन आज म्हाका दिसता आमचे जायते लोक आमकां सांगता की बरें काम जाल्लें आसा ताका लागून हांव सराक कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच सर लास्ट इयर आमी थंयसर सांत जे वाज हांगासर फेस्त जाता आनी हे फेस्ताक आमी जानेवारी 7 तारीख ते 16 तारीख देखून 7 ते 15 तारीख आमची नोवेना जाता आनी 16 तारखेर आमचे फेस्त जाता आनी हे फेस्ताक आमचे लोक भरपूर येता के गोंयचो लोक भायलो लोक देखून येता आनी जेन्ना परमिशन मागपाक वयता तेन्ना आमच्या आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान जेन्ना आमकां जायते फावट आमकां हेल्प केलो आसा जावं डायरेक्टरांनी आमकां हांव जाणा जायते आमकां डिफिकल्टी येता पूण लास्ट मोमेंटाक आमचें जें फेस्त जाता आमचें म्हाका दिसता ते 5 जे वाज आमचें फेस्त करता आनी आमकां तुमी आदार दिता गव्हर्मेंट आदार दिता म्हणून आमी फुडें वयता ह्योय फावटी जेन्ना आमचें फेस्त येतलें तुमी आमकां जाता तितले बेगीन परमिशन दिवचें कित्याक लास्ट मोमेंटाक आमकां जायतो प्रॉब्लम जाता हांव मागतां मिनिस्टर सरा लागीं तुमी जाता तितले शेमाकूय लागीं तुमी बेगीन आमकां हें परमिशन आमकां दिवचें म्हणून तशेंच हांगासर जायती आमकां गव्हर्मेंट सायड जावं आमचे पुलीस जावं ट्राफीक हांगासर लोक येता तेन्ना आमकां भरपूर हेल्प करता स्पीकर सर डिमांड नंबर 57 सोशल वेलफेअर DSS जी स्कीम आसा ही स्कीम बरी स्कीम हाडलेली आसा आनी खरेंच आमचे गव्हर्मेंटाक हांव कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जी DSS जी स्कीम आसा जी आमच्या जाणट्यांक जे सिनियर सिटीजन हांकां आमकां मेळटा पूण सर सांगपाचें एकूच की आमचे जे सिनियर सिटीजन जे आसा जेन्ना आमी वाड्यांनी वयता घरांनी वयता तेन्ना आमची जी जाणटी भावां भयणां आमकां मेळटा तेन्ना म्हणटा हो ही आमची जी स्कीम आसा जे पयशे आसा ते केन्ना येतले काय म्हण विचारता एक आयज म्हाका दिसता आमच्या मिनिस्टर सरा लागीं एक रिक्वेस्ट आसा आयज एक आमकां आमचे जे सिनियर सिटीजन आसा तांकां एक उत्तर दिवचें एक डेट दिवची जेन्ना आमचे 1 तारीख व 2 तारीख हे आमच्या एकावंटार सिनियर सिटीजनान एकावंटार हे पयशे येवपाक जाय कित्याक ती वाडी रावता हो केन्ना आपल्या हे पयशे येतले काय म्हणून आनी हांव मागतां सरा लागीं तुमी जे आतां सिनियर सिटीजनाक 2000 दिता ते डबल करचे जावं 4000 करचे तशेंच विडो 2,500 मेळटा ते
5,000 करचे हो म्हजो डिमांड आसा. कित्याक आतां म्हारगाय तर वाडलेली आसा. हांव मागता आमच्या सरा लागीं जाता तितले बेगीन हे तुमी वाडोवन दिवचे म्हणून. तशेंच जेन्ना आमी DSS फॉर्म जेन्ना घालता फॉर्ड करता तेन्ना 8 ते 12 म्हयने लागता. हांव मागता सरा लागीं जाता तितले बेगीन तुमी एक 2 ते 3 म्हयन्या भितर ही जी फॉर्मां जी आमची सँक्शन करून ही आमच्या सिनियर सिटीजनांक दिवचे म्हणून हांव मागता. तशेंच अटल आसरा स्कीम जी स्कीम आसा जी फायल जेन्ना आमी पुटअप करता तेन्ना ही फायल एक्सेप्ट करना आतां म्हणटा एप्लिकेशन ऑनलायन करपाक जाय. जेन्ना ऑनलायनीचेर वयता तेन्ना पोर्टल जेन्ना ओपन जायना तेन्ना हांव मागता जाता तितले बेगीन. आतां 6 म्हयने सुमार जाले अजून पासून जे फायलो ज्यो पेंडींग आसा हांव मागता सरा लागीं जाता तितले बेगीन ह्यो फायलो आमच्यो क्लियर करच्यो म्हणून. थँक्यू. येस श्री उल्हास तुयेकर. स्पीकर सर, आयचे जे डिमांड आसा ताका सपोर्ट आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर, डिमांड 57 सोशल वेलफेअर. आमी सोशल वेलफेअर अंडर खुबशे स्किमी गोंयच्या लोकांक मेळटात जावं ती DSS स्कीम आनी ह्या स्किमी अंडर जे सिनियर सिटीजन विडो जावं डिसेबल्ड पर्सन आसता तांकां हे पयशांची तरतूद केल्या आनी हे फावटी जे विडो आहा तांकां 4,000 पर्यंत ज्यांचे भुरगे 21 वर्सां सकयल आहा तांकां मेळपाचें केलां. त्या खातीर आमी सरकाराचे तशेंच मंत्र्याचें अभिनंदन करता. त्याच प्रमाणे आज आमी पळयता की इवन इन्कम लिमीट आहा ते 24,000 आसलेले खूब कमी आसलेले तें सुद्दां वाडोवन 1.5 लाख रुपया केल्ले कडेन आसा. हेंय एक बरी एक लोकां खातीर फायदेशीर गोश्ट सरकारान आनी आमच्या मंत्र्यान केल्ले कडेन आसा. हांव मंत्र्या कडेन एक विनंती करता की खूब फावटी जेन्ना एक मनीस मरता तेन्ना तेगेली बॉडी केन्ना केन्ना एक तेजो कोणी तरी ताजो घरचो मनीस जर आउट ऑफ स्टेशन जाल्यार ती दवरची पडटा आनी तेन्ना ताका मॉर्गान हॉस्पिटलान केन्ना केन्ना जागो मेळना. त्या खातीर मंत्र्या कडेन विनंती आहा की तुमी प्रत्येक पंचायतीक एक इलेक्ट्रीक मॉर्ग दिवचें जेणे करून अशे सामान्य लोकांक खुबशे हेल्पाटे मारचे पडटा आपली आतां आयज बॉडी खंय दवरतले काय म्हणून. ही जर वेवस्था केली जाल्यार खुबसो तेजो लोकांक फायदो जातलो. त्याच प्रमाणे आमी आतां पळयता की जे पयशे हे सुद्दां केन्ना केन्ना एक 2 महिने 3 महिने लागतात ते सुद्दां जर टायमार दिले जाल्यार खुबशे तेजे लोकांक फायदो जाता. कारण जाणटे लोक आसता ते आमचे कडेन येता आनी खुबदां तेंचे एक प्रोविजन आसता की ह्या फुडल्या म्हयन्याक आपूण त्या 2,000 मेळटकूर आपूण एक मोडलेले चश्मा घेतलो जावं आपूण कपडे घेतलो अशें तेंचे एक प्रोविजन आसता. ते प्रोविजन मागीर तेंचे कोलमडून पडटा आनी ते खंय तरी आमदारा कडेन बी येता ह्या म्हयन्याक पयशे येवना आपणाक गरज आसा. ह्या खातीर जर ते टायम टू टायम दिले जाल्यार खुबशे तेजो फायदो जातलो. स्पीकर सर, तशेंच गोवा तुमी मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा ही केली. खुबश्या लोकांक जे गोंया भायर वचून पळोवपाक शकना अशा लोकांक आयज गोवा दर्शन अंडर खुबशे लोक खुबशे देवळांनी भेट घेवपाक मेळ्ळी. म्हाजी एक विनंती आहा की तुमी तशेंच गोवा दर्शन म्हणून एक करचें जेणे करून प्रत्येक मतदारसंघात थोडे असे लोक आसता की जाणटे की म्हाका दिसता ते पेडण्याचो मनीस केन्ना तरी काणकोण असो पावना आसतलो जो सामान्य लोक अशी कितलीशीं देवळां आसतलीं. कुंडेचे बालाजी टेंपल, तपोभूमी आसतले, पेडण्याची भगवती आसतली, काणकोणचे मल्लिकार्जुन देवूळ आसतले, तांबडे सुर्लाचे महादेव देवूळ आसतले, ओल्ड गोवा चर्च आसतली, बीट पिलांनी थंय कृष्णाचें मंदिर अशें म्हालसा देवी जे आसतले अशी कितलीशीं आमच्या गोंयची जी देवळां आसा थंय सुद्दां सामान्य मनीस जो पेडण्याचो मनीस काणकोण पर्यंत पावपाक शकना अशा खातीर सुद्दां तुमी एक स्कीम केली गोवा दर्शन आनी खुबश्या लोकांक तेजो जर अशें जाल्यार ते खुबशे तेजो लोकांक फायदो जातलो. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 77 रिवर नॅविगेशनाच्या अंदर उलयतना आमी पळयता की तुमी ते रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंट हे पयलीं कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचे अंदर आसताले ते तुमी आज चेंज करून इंडिपेंडंट इनलँड वॉटरवेज केला. हेच्या अंतर्गत तुमकां हेजो खुबसो असो इंडिपेंडंट फायदो जावपाक प्रयत्न जातलो. आज तुमी रो फेरी ह्यो एक नवीन संकल्पना ही तुमी साकार केल्ली कडेन आनी खुबश्या गोंयकारांक ही एक बरी सेवा दिवपाचे खातीर तुमी प्रयत्न केल्ले कडेन आहा. आनी आतां तुमी रोखडेच वॉटर मेट्रो सुरू करपाचे आहा तेय जाता तितले बेगीन जालें जाल्यार सुद्दां एक खुबशे गोंयान एक आमच्या
एक बरे असे टुरिस्ट बी येवन हे सगळे पळोवपाक सुद्दां टुरिस्ट वाडपाक शकता. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 87 वयता आतां कितलेशे असे हेरिटेज विलेजीस ह्यो सांबाळपा खातीर तुमी प्रयत्न केला. म्हाज्या नावेली मतदारसंघात एक बेताळाची एक पयलींची मूर्ती आहा आनी तिची तकली त्या मुर्तीची ना ती तशीच एक आसता. ती सुद्दां जर तुमी जर त्या हितून आर्कोलॉजीच्या डिपार्टमेंटा अर्पण जर ती जर मूर्ती जर रिप्लेस करून जर ती जर बरी जर जागो जर परतून हें केलो जाल्यार खुबशे त्या आमकां नावेलीच्या लोकांचो एक डिमांड आसा की खूब वर्सांचो तो एक पूर्ण जातलो. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 89 डिजेबल हेजेर उलयतना तुमी पर्सन विथ डिजेबल ह्या अंतर्गत तुम्ही खुबशी सुदारणा केल्या. तुम्ही प्रत्येक वर्सा 2 वर्सां जाली तुम्ही पर्पल फेस्टिवल हे तुम्ही सक्सेसफूल करून दाखयल्ले कडेन आसा. त्या खातीर तुजें अभिनंदन. त्याच प्रमाणे तुम्ही तितून जवळ जवळ 187 डिफरंट स्पोर्ट्स पॅरा नॅशनल एथलीट्स इव्हेंट करून तुम्ही बरे एक स्पोर्ट्स तांकां एक करून दिल्ले कडेन तशेंच तुम्ही फूल फ्लॅज स्पायनल कोड रिहॅबिलिटेशन सेंटर सुद्दां सुरू करून ह्या जे लोकांक भायर दुसरे कडेन वयचें पडटालें तांकां एक फायदो करून दिल्ले कडेन आहा. तशेंच तुमी प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र सुरू केला. हेचो सुद्दां खुबसो फायदो जावपाक आमच्या हेका लोकांक ताचो फायदो जातलो. स्पीकर सर, तुम्ही ते तालुका वायज कॅम्प्स घेतले आणि फॉर डिजेबल्स आणि तांकां डिस्ट्रीब्यूट केले तुम्ही फ्री डिवायसीस आर्म एक्सेट्रा. हेचो सुद्दां खुबसो तो फायदो जाल्ले कडेन आसा. आता तुमचे रोखडेच एक इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट आता जावपाचे आहा. गोवा गव्हर्मेंट आणि युनायटेड नेशन आणि तशेंच आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान हेचो तेंको आसतलो. ह्या खातीर तुम्ही बजेटान 10 करोड दवरल्या. हे सुद्दां तुम्ही बरे फेस्टिवल तुम्ही ऑर्गनायज करता आणि तितून देशभर सगळे लोक सगळे पळोवपाक येता आणि ह्या खातीर सुद्दां बजेटान सुद्दां हे तुम्ही पयशे वाडून हे डिजेबल पर्सन जे कितें पर्पल फेस्टिवल जाता खरेंच तोखण्या सारकें आसता. हांव त्या खातीर मिनिस्टराक ह्या जरी ही खाती ताका न्याय दिवपाचो तुम्ही प्रयत्न करतात. त्या खातीर तुमचे अभिनंदन करता आणि आमच्यो ज्यो कितें मागण्यो आसा त्यो तुमी विचार करतले अशें समजता. देव बरें करूं. श्री गिरीश बोरकर. Speaker sir, I stand to speak on the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, 24 जुनाक आमच्या मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट केल्लो की आपणाक चडशी जी डिपार्टमेंटां मेवल्या ती चिल्लर डिपार्टमेंटां म्हणून. आता हे कित्याक केलें हें मिनिस्टराकूच चड खबर आसतलें पण आमी आतां हांव सांगतलो की हें कित्याक लागून आनी कित्याक लागून हें चिल्लर म्हणटा. कित्याक ह्या डिपार्टमेंटांचेर खुबशे भवितव्य जे आसा ते लोकांचे आसा. स्पीकर सर, पयलो आमी जो सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसा तो आनी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट कित्याक आसा. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट SC OBC हेंका लागून आसा. एड्युकेशन सपोर्ट दिवपाक लागून आसा. फायनान्शियल एसिस्टन्स दिवपाक आसा. एश्युरिंग सपोर्ट टू सिनियर सिटीजन आनी सपोर्ट विडोज एंड सोशियो इकॉनॉमिक अपलिफ्टमेंट. स्पीकर सर, जेन्ना राजा म्हणटा, राजा अंत्योदय म्हणटा, सर्वोदय म्हणटा, आमचे भुरगे म्हणटा, आमचे विद्यार्थी म्हणटा, आमचे युवक म्हणटा, आमची महिला म्हणटा आनी ह्या सगळ्यांक घेवन आमी स्वयंपूर्ण करतले म्हणटा तेन्ना आमचो सेनापती ह्या डिपार्टमेंटाक चिल्लर म्हणटा. आतां ही चिल्लरगिरी कितें ही आमी पळोवया. स्पीकर सर, ह्या वर्सा सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट जो आसा तेजो बजेट आसा ₹562 करोड. हे कशें चिल्लर आतां हें आमी पळोवया. आतां आमी कंपेर करुया जो डिपार्टमेंटां जी बाकीची डिपार्टमेंट आसा ती. ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट 339 करोड, पंचायत डिपार्टमेंट 312 करोड, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट 202 करोड, आर्ट एंड कल्चर 245 करोड, TCP 372 करोड, एग्रीकल्चर 306 करोड, ट्रायबल वेलफेअर 132 करोड. स्पीकर सर, अशी कितलीशी डिपार्टमेंट आसा ज्या डिपार्टमेंटांक हेंच्याकून कमी जो फंड एलोकेशन केल्ले आसा आनी हे डिपार्टमेंट कशें चिल्लर जावंक शकता हें म्हाका दिसता मिनिस्टरान सांगपाक जाय. आनी जसो सेनापतीन म्हाका दिसता भुरग्यांचे चिंतपाक जाय, आमच्या तरणाट्यांचे चिंतपाक जाय, युवकांचे चिंतपाक जाय, महिला वर्गाचे चिंतपाक जाय आनी सामान्य गोंयकारांचे चिंतपाक जाय. स्पीकर सर,
आम्ही पळयता की आता थोड्यो स्किमी हांव तुमकां सांगता. गगन भरारी शिक्षा योजना फॉर स्टुडंट्स ऑफ धनगर कम्युनिटी ओबीसी हांगा 46 स्किम्स पेंडींग आसा. गगन भरारी शिक्षा योजना फॉर SC 14 स्कीम पेंडींग आसा. पोस्ट मॅट्रिक स्कॉलरशिप टू ओबीसी स्टुडंट 289 स्कीम्स पेंडींग आसा. प्री मॅट्रिक टू SC ओबीसी स्टुडंट्स 289 पेंडींग आसा. सरल विद्या सहाय योजना फॉर ओबीसी 463 पेंडींग आसा. स्पीकर सर, जेन्ना आमची भुरगीं जे चेडू भुरगीं आसा ते 10वी जावं 12वी शिकता आनी ती एक गगन भरारी घेवपाक सोदता आनी तेकाच लागून ही स्कीम जी आसा ती इंट्रोड्यूस केल्ली गगन भरारी स्कीम म्हणून. आनी ह्या स्किमीच्या अंतर्गत आयज तुमी पळयता जेन्ना विकसीत भारत विकसीत गोंय म्हणटा तेन्ना आमचे जे भुरगे आनी आमचे जे समाज आसा त्या समाजाक हो सपोर्ट दिवपाची कितलीशी पेंडींग उरला. पयलू गगन भरारी शिक्षा योजना 46 जी आमच्या भुरग्यांक पेंडींग उरल्या. गगन भरारी शिक्षा योजना 14 मागीर पोस्ट मॅट्रिक स्कॉलरशिप ओबीसीक लागून 286 पोस्ट मॅट्रिक टू SC आनी ओबीसी 289 आनी तशेंच सरल विद्या योजना जी आसा ती 463 म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले कितल्यो ज्यो स्किमी आसा ते आयज विद्यार्थी रावल्ले आसा की आमकां केन्ना गगन भरारी मेळटली मात ती मेळना. ना हो तुमचो पळय हो तुमचो रिपोर्ट आसा हांव म्हाजो कांय ना. ना हो तुमचो रिपोर्ट आसा हांव म्हाजें कांयच सांगिना. हो तेंच्यांनी जी एलक्यू प्रमाणे दिल्ले आसा ते सांगता. स्पीकर सर, आतां स्पीकर सर आमी पळोवया की गोंयभरान जितली ज्यो स्किमी उरलेल्यो आसा आतां ही चिल्लरगिरी कित्याक आनी हांकां म्हाका दिसता सपोर्ट दिवपाचो गरज आसली ती सपोर्ट दिवंक ना. स्पीकर सर, आतां फुडें या. DSSS स्कीम ज्यो आसा त्यो 4375 एप्लिकेशन्स पेंडींग आसा. आतां आमचो सेनापती ती म्हणटा पेंडींग दवरल्या कित्याक. आतां तेजें उत्तर म्हाका दिसता राजान दिवपाची गरज आसा. राजा आतां सद्याक तरी ना. राजान उत्तर दिवंक जाय की इतल्यो 4375 स्किम्स ह्यो पेंडींग उरल्यो कित्याक. जेन्ना आमी म्हणटा की आमचे बजेट सरप्लस आसा आनी हांकां एलोकेशनूय दिला बजेटाक इतले 500 करोड प्लस एलोकेशन दिला तरी पूण ह्यो स्किमी पेंडींग उरल्या. आतां त्या स्किमींचेर अशें आसा आतां थोड्यो अटल अस्त्राच्यो स्किमी आसा. अटल अस्त्रा स्कीम ज्यो आसा हांव तुमकां सांगता पेंडींग फॉर डिसबर्समेंट 527 पेंडींग फॉर पेमेंट 189. रिजन्स कितें सांगता लेस बजेटरी प्रोविजन्स. आतां ह्यो स्किमी जेन्ना गगन भरारी आनी अश्यो जितल्यो स्किमी आसा पळय इतलो बजेट 500 कोटीचो बजेट दिल्लो आसा. हो 500 कोटीचो बजेट पासून तांकां एलोकेशन जायना सारकें. आनी ह्यो लोकांक जाय सामान्य गोंयकारांक त्यो स्किमी मेळपाक जाय गरजेवंत लोकांक त्यो स्किमी मेळपाक जाय म्हणून ह्यो केल्ल्यो आसा. आनी हांगा क्लियर कट म्हटल्यार क्लियर तेंच्यांनी दाखयल्लें आसा की ह्या स्किमीक बजेट ना म्हणून. सो हे बजेटरी प्रोविजन करतलो कोण. समज बजेट ना प्रोविजन ना हो करतलो कोण. सेनापतीक जो बजेट आसा तो राजा दिता. सो राजान हे बजेटरी दिवचे आनी राजा कडेन जायना दिवपाक नाल्यार महाराजा कडेन मागचे. ह्या डबल इंजीन सरकार आसा डबल इंजीन सरकाराचो उपयोग करून घेवचे. ते इंजीन मातशें चलोवचें नाल्यार चलना जाल्यार तेंय सांगचें. स्पीकर सर, आमी पळयता सोशल वेलफेराचे जे आमी थोडी सजेशन्स आसा. आतां DSS स्कीम जी आसा आतां तेका लागून एक सर्वे काडली आनी सर्वे करून घराघरांनी भोंवता बरी गोश्ट आसा. बट एक तितून कशें जालें स्पीकर सर आतां थोड्यांच्या घरा कडेन गेली जाणटी आसा जाणटी मेळोंक ना ती आपणाच्या भुरग्यांगेर गेल्ली आसा चेडू भुरग्यां आसता लग्न करून दिल्ले आसता तेंगेर पावता. हांगा कितें जालें स्पीकर सर हांगा थंय गेली सर्वे पळयलो तांकां कॅन्सील केली तेंची नांवां डायरेक्ट कॅन्सील केली. ती येवन आमचे कडेन सांगता की बाबा आमचें नांवूच ना आमकां स्किमूच बंद केल्या. स्पीकर सर जेन्ना सर्वे करता तेन्ना परत क्रॉस व्हेरिफिकेशन करपाक जाय. कोण शेजारी कडेन विचारता शेजारी सांगता ते ना म्हणून कित्याक वायटपण आसा म्हणून आनी तेंची स्कीम कॅन्सील करता. हेका लागून स्पीकर सर ताका प्रॉपर सर्टिफिकेशन जी आसा तो बेनिफिशरी लिस्ट आसा ती सारकी करपाक जाय. ते डेटा जो आसा जो आधार कार्डाचे लिंक वॉट एवर तो सारको करपाक जाय आनी पंचायती कॉर्डिनेशन घेवपाक जाय. लोकल पंच मेंबर आसा आतां थंय कसो आसा तुमचो स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून आसा. आतां तूं मित्र करता कितें कित्याक एकदां हांवें डायरेक्टराक बसून विचारलें बाबा अशें तुमी कशें कितें करता. तो म्हणटा आमचे कडेन तितलो हें ना स्टाफ ना हें ना तें ना. सो वॉट एवर तुमचे कडेन ना नाल्यार ते मित्राक यूज करा. तो स्वयंपूर्ण मित्र तो पंचायतीन बसता पळय तेजे कडल्यान काम करून घेया. CM सदांच सांगता आमी स्वयंपूर्ण मित्रा कडेन करून घेता म्हणून. आतां कितें करता म्हाका दिसता तुमी ती रिप्लाय दिवपाक जाय. तशेंच आतां DDSY जी स्कीम आसा तिजो ऑनलायन सिस्टम जो आसा तो सारको स्टेटस सारको दिवपाक जाय. आमी पळयता की ऑनलायन सिस्टमांतल्यान आमकां डिजिटल इंडिया म्हणटा पळय ती हावज रिपेराक लागून खूब डिले जाता.
आमी प्रोसिजर आसा तो डिले जाता. तो डिजिटल मेक इन इंडिया जो डिजिटल इंडिया म्हणटा पळय ते डिजिटल इंडिया हांगाय हाडपाचें आनी ते डिजिटल करचें. स्पीकर सर, आतां आनी एक मुद्दो आसा हितून, increase in time period to submit utilization certificate of second installment of house repairs should be increased to 2 years. आता सध्या कितें आसा, सद्याक 4 म्हयन्यांचे तुमी हें दिता युटिलायझेशन सर्टिफिकेट दिवची म्हणटा. आतां ट्रायबलाचे तुमी पळया, एसटीची जी आसा ती स्कीम आसा तितून आमकां 2 वर्सां मेळटा. आनी आतां ही जी स्किमीच्या अंडर आसा ते स्किमीच्या अंडर आमकां फक्त 4 म्हयने मेळटा, 120 days. सो हें वाडोवचें ही मागणी करता. स्पीकर सर, आमी फुडें या. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया वर्सा 2024-25 कितले चिल्लर आनी युटिलायज जाले ते आनी कितले रिटर्न गेल्या ते. स्पीकर सर, प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप टू SC स्टुडंट 50 lakhs, हे कसले चिल्लर. प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप टू SC स्टुडंट स्टेट शेअर 104.08 lakhs, हे कसले चिल्लर. पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप 190 lakhs, हे कसले चिल्लर. पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप स्टेट शेअर 127 lakhs, हे कसले चिल्लर. वेरियस वेलफेअर स्कीम्स फॉर सिनियर सिटीजन 97.83 lakhs, हे कसले चिल्लर. गोवा स्टेट मायनॉरिटीज फायनान्स अँड डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड 40 lakhs, हे कसले चिल्लर. फ्रीडम फ्रॉम हंगर 11,185.11 lakhs, हे कसले चिल्लर. मुख्यमंत्री सहायता निधी 420.44 lakhs, हे कसले चिल्लर. आणि परचेज ऑफ प्लॉट अँड कन्स्ट्रक्शन ऑफ डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर भवन 610 lakhs, हे कसले चिल्लर. म्हाका दिसता मिनिस्टरान हे सांगचें पडटलें की हे कसले चिल्लर. स्पीकर सर, आमी पळयता की अनेक जे कॉर्पोरेशन ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर येता ते म्हणजे गोवा स्टेट SC OBC फायनान्स अँड डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. स्पीकर सर, यांचो अकाउंट जो आसा हो पेंडींग आसा सिन्स 2010-11. एक्युमुलेटेड लॉस ₹-77 lakhs. स्पीकर सर, हो रेजिस्टर जाल्लो 1990. स्टेटस इज एक्टिव्ह नॉन कंप्लायन्स. एज पर मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेअर्स records, accounts are filed as on 31st March 2005, हे पेंडिंग आसा. बजेट ह्या वर्साचो 25-26 आसा ₹1.8 crores. स्पीकर सर, आता 15 वर्सां हो अकाउंट पेंडिंग आसा. हो कित्याक पेंडिंग आसा हे मिनिस्टरान जाप दिवपाची गरज आसा. लास्ट 19 वर्सां जाली एन्युअल रिपोर्ट्स आनी अकाउंट्स जे आसा हे फायल्डूच करूंक ना रेजिस्टर्ड कंपनीज. म्हाका दिसता हे नोट डावन करपाची गरज आसा, कित्याक इतली वर्सां जे हे अकाउंट्स आसा ते पेंडिंग उरलेले आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता आरओसीक एन्युअल 2 फॉर्मां भरची पडटा, फायल करची पडटा. एक जे आसा ते AOC 4 फॉर फायनान्शियल स्टेटमेंट्स आनी दुसरें आसा ते MGT 7 फॉर एन्युअल रिटर्न्स. हे स्पीकर सर फायल करूंक ना. आनी स्पीकर सर, आतां व्हडलो एक प्रॉब्लेम आसा तो म्हणजे आतां सद्याक जी पेनल्टीज आसा आमी ती कॅल्क्युलेट केल्या आनी हांव टेबल करता. ही टेबल करता टोटल पेनल्टीज ती ₹82.77 lakhs. स्पीकर, इतली पेनल्टी आसा ही हांव मुद्दाम हांगा टेबल करता. मातशें घेवचें. हे आमी कॅल्क्युलेट केला, तुमी मुद्दाम पळया. ही मिनिस्टराक एक स्पीकराक आनी हेका CMाक दी. सो आतां हेजें प्रोविजन कोणान केला? हे प्रोविजन केल्लें ना स्पीकर सर हितून. सो हेजोय जाप म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाक जाय, कित्याक सद्याक आमकां एलोकेशन आसा 1.80 crores आनी तितूनचे जे 82.77 lakhs पेनल्टी आसा हेजे प्रोविजन कोण करतलो हे म्हाका दिसता मिनिस्टरान जाप दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, हांव हे ROC फी कॅल्क्युलेट केल्ली आसा आनी MCA मास्टर प्लॅनूय तुमकां टेबल करून दिल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता की CMान हे जे कॉर्पोरेशन आसा हे स्वयंपूर्ण करचें. बाकीच्या डिपार्टमेंट स्पीकर सर फुडें वयता स्पीकर. एकच डिपार्टमेंट सर आमचे 30 मिनटां तरी दिवंक जाय आमकां. फक्त आमी ऑपोजिशनाचे आमदार, आमकां उलोवपाक तरी दिया. 10 मिनटां जाल्ली आसा. 10 मिनट जाल्ली आसा म्हणून दुसरी डिपार्टमेंट आसली म्हणून. हय, हांव करता न्हू, हांव करता. हे मातशें मेन आसा, डिपार्टमेंट. तेका लागून स्ट्रेस करता. म्हाका मिनिस्टरानूय पळोवपाक जाय, कित्याक आमचे आतां तुमी पळयता आसा आमच्या समाजाच्या लोकांक खूब जाणांक आयज त्यो मेळना फॅसिलिटीज. सो हांव हे फुडें सांगता. स्पीकर सर, आतां फुडलें एक कॉर्पोरेशन घ्या, गोवा स्टेट मायनॉरिटी फायनान्स अँड डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड.
हे registered on 26/9/2011. Authorized capital is 5 crores. Paid up capital is rupees 5 lakhs. Net profit loss before tax is 0. Net profit loss after tax is 0. Net worth is 5 lakhs. Accumulated profit loss is 0. Budget 2025-26 is 1 crore. Budget 2024-25 is 60 lakhs, which is unutilized and returned back. No accounts are filed since 2019-20. Speaker sir, आता हे जे कॉर्पोरेशन आसा हे नॉन फंक्शनिंग कित्याक? आता हेजो रिजन म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा आनी म्हाका तरी दिसता की तुमच्या पक्षाचे जे डायरेक्टर करता आनी ते डायरेक्टर अपयशी ठरल्या तांकां तुमी डायरेक्टर केल्ले आसा पॉलिटिकल लिंकाक लागून आनी तेच करता. आता फुडें या कोण डायरेक्टर आसा हेंचे? म्हाका दिसता मिनिस्टराक सारकें खबर आसा कोण डायरेक्टर आसा. पयलो जो इंडिपेंडंट डायरेक्टर आसा तो म्हणजे फ्रांसिस्को सिल्वेरा. दुसरे डायरेक्टर आसा कोण इंडिपेंडंट डायरेक्टर? डायना कोरगांवकर. एक तो आदलो आमदार आनी एक ते सरपंच जी अपयशी ठरल्या, जेंचे कडेन गांव सांबाळपाक जायना, जो गांव सोंपयल्लो आसा आनी तांकां तुमी गिफ्ट म्हणून इंडिपेंडंट डायरेक्टर दिल्या. आनी आतां सद्याक हे जे कोण तुमी इंडिपेंडंट डायरेक्टर दिता म्हणटा पळय तांकां कितें आसपाक जाय? तांकां स्कील आसपाक जाय, तांकां नॉलेज ऑफ लॉ आसपाक जाय, तांकां फायनान्स मॅनेजमेंट आसपाक जाय, तांकां कॉपरेटीव गव्हर्नन्स आसपाक जाय. हें तेंचे कडेन कांयच ना. तेंचे कडेन कितें आसा? पॉलिटिकल पार्टी. ते पॉलिटिकल पक्षाक लागून तांकां खंय तरी हांगा बसयला. आतां आमी पळोवया हो स्पीकर सर जो फ्रांसिस्को सिल्वेरा जो चेअरमॅन आसा, जो चेअरमॅन आसा ताका इंडिपेंडंट डायरेक्टर केला आनी तो त्या कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जाता स्पीकर सर. आतां डायरेक्टर इंडिपेंडंट डायरेक्टर जेका कांय हें ना, तितून कांय स्पेशलिटी ना आनी ताका चेअरमॅनूय आसा, हो कसो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्टार जावंक शकता? हें म्हाका दिसता मिनिस्टरान आन्सर करपाची गरज आसा आनी ताका बेगानच्या बेगीन काडचो. कित्याक हे जे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आसा हे कंप्लिटली रॉंग. हे सीएमानी आन्सर दिवपाची गरज आसा. सो म्हाका उत्तर ह्या मिनिस्टरा कडल्यान जाय. स्पीकर सर, तशेंच मायनॉरिटीच्यो 4 स्किमी आसा, त्यो 4 स्किमी पेंडींग आसा. आतां स्वयंपूर्ण करतले ह्यो कित्याक लागून पेंडींग दवरल्या ते अजून पर्यंत कळूंक ना, इम्प्लिमेंटूच करूंकच ना. स्पीकर सर, फुडें आमी या utilization certificates for 507 items amounting to rupees 35.84 crores is outstanding. आता ह्यो कित्याक लागून आउटस्टँडिंग आसा हे मिनिस्टरान जाप दिवपाची गरज आसा आनी हे मिनिस्टरान क्लियर करपाची गरज आसा. आता आमी फुडें या दुसरे डिपार्टमेंट घेवया कित्याक टायमूय जातलो. स्पीकर सर, आमकां टायम सांगला चड. 15 मिनट जाली. स्पीकर सर, आमी ओपोजिशन तुम्ही तांकां रुलिंगाक 15 मिनटां दिता आनी आमकां 15 मिनटां. डबल दिल तुका हांवें. स्पीकर सर, आमकां 10 मिनटां तरी जाय म्हाका. न्ही स्पीकर सर, तूं कित्याक उलयता? स्पीकर उलयतलो, तूं स्पीकर जाला? काबराल स्पीकर जाला? स्पीकर काबराल स्पीकर जाला? म्हाजो टायम आसा, हांव उलयतां. स्पीकर सर, दुसरो डिपार्टमेंट घेवया, रिव्हर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंट. 2022-23 सीएजी रिपोर्ट अशें म्हणटा की अकाउंट्स ऑफ रिव्हर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंट आसा, एरियास आसा, पेंडींग आसा सिन्स 2006-2007. 19 वर्सां जाली हे पेंडींग आसा. हे म्हाका दिसता उत्तर जे मिनिस्टरान दिवचें पडटलें. स्पीकर सर, सीएजीन थोडे क्वेरीज काडलेल्यो आसा, त्यो हांव तुमकां वाचून दाखयता. एन्युअल अकाउंट्स आर एसेन्शियल फॉर परफॉर्मन्स इव्हॅल्युएशन, finance monitoring and decision making and compliance with applicable rules and regulations. Non-preparation of accounts and their audit has serious consequences for accountability and overall governance of the entity. Compliance audit of the government for the year 2018-19 and 19-20 revealed weaknesses, lapses in internal controls. The departmental inquiry into instances of fraud and misappropriation of cash brought out by ऑडिट. आता हे फ्रॉड कितें, हे मिसएप्रोप्रिएशन कितें, हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा स्पीकर सर. नाल्यार अशीच फ्रॉड जातली. ही डिपार्टमेंटान कितें चल्लां हें दाखोवपाक जाय आनी मिनिस्टरान क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. कित्याक सीएजीन सिरियस चार्जीस घातलेल्यो आसा, ह्यो चार्जीस पडलेलो आसा. हेजें क्लियरिफिकेशन म्हाका दिसता डिपार्टमेंट मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आनी एक हेजेर येवया, जो रोरो फेरी, जो मिनिस्टर परत परत आमकां सांगीत आसता रोरो फेरी आमी हाडल्या. आतां पयर आमी तें सांगलें की जो प्रायज आसा म्हटल्यार जो 4 व्हिलराचो प्रायज आसा तो 10 रुपयाचो वाडोवन 30 रुपया केल्लो आसा, तो परत 10 रुपया हाडचो. दुसरें केलें
की नॉर्मल फेरीज ज्यो आसा त्यो तांकां 5 फेरी जाय सो ह्यो प्रोवायड करच्यो ह्या डिपार्टमेंट आनी ती रोरो फेरी हाडल्या पळय कितें बरें हाडटा आमकांय बरें दिसता बरें येयलें म्हणटकूच मात तेजी क्वॉलिटी बरी आसपाक जाय थंय रोप तुटलो ही क्वॉलिटी न्हू सो ती क्वॉलिटी मेंटेन करपाची जबाबदारी घेवपाक खूब गरज आसा आमी म्हणिना की डेव्हलपमेंट करूं नाका हें करूं नाका तें करूं नाका बट आमी म्हणटा कितें हाडटा पळय तेजेर पयसो घातलेलो आसा सरकाराचो पयसो घातलेलो आसा तो पयसो सारको दवरचो स्पीकर सर फुडल्या डिपार्टमेंटा कडेन आमी डिपार्टमेंट ऑफ आर्कायव्स आतां स्पीकर सर आतां आमी पळोवया अंडर युटिलायझेशन ऑफ बजेट ग्रांट्स फॉर आर्कायव्स डिपार्टमेंट हें CAG रिपोर्टान जालां 18-19 38%, 19-20 35%, 20-21 49%, 21-22 11%, 22-23 18%. आणि ह्या वर्सात 25.63 करोड जे आसा तो बजेट एलोकेशन केल्लो आसा हो युटिलायज जातलो काय कितें हो प्रश्नचिन्ह आसा स्पीकर सर तशेंच आर्कायव्स जो डिपार्टमेंट आसा आतां हांगा कदंबा हाडला आनी थंय ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 6 कोटी गेले ते 1.5 वर्सां भितर 6 कोटीचो आमी रेंट भरता नवो येता तो म्हाका बेग्यानच्या बेगीन तो रेडी करचो हांगा आल्तीन हाडपाक सोदता दिसता सो बेगीन तो रेडी करचो स्पीकर सर सो आमी फुडलो जो हें घेता तो म्हणजे एक प्रमुख आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट तो म्हणजे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट आतां हय आर्कोलॉजीत उरला स्पीकर सर आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान कितलेशे आमी डिमांड हेच्या पयलीं घालीत आसा आतां गेले ती 3 वर्सां प्रमुख्यान हे खुबशे डिमांड घातले आतां पयलो आमचो जो डिमांड आसा हो सानंद्रे मतदारसंघात राजबीत रॉयल हायवे हो डिमांड हो हेच्या पयलींय घातलो 11th सेंचुरीची ही हायवे आसा आनी तेका अजून पर्यंत जो हें आसा म्हणल्यार प्रमुख्यान तो नोटिफाय जावपाक जाय तो अजून पर्यंत जाल्लो ना आमचे कडेन मागणी आसा कित्याक आतां हेरिटेज पॉलिसी येयल्ली आसा हेरिटेज पॉलिसीनी ते राजबीतीचो कांयच मेन्शन ना सो ही राजबीत जी आसा कनेक्टींग फ्रॉम गोपाकापट्टणम पोर्ट ती आसा ती म्हाका दिसता मिनिस्टरान ती नोटिफाय करपाची खूब गरज आसा दुसरें हांव एक खरेंच एप्रिशिएट करपाक सोदता मिनिस्टराचें कित्याक जो आमचो गोपाकापट्टणम पोर्ट आसलो तेका मुद्दमून मिनिस्टर अलॉंग विथ बाकीची टीम आसा तेंच्यांनी विजीट केले मात एक सांगपाक सोदता विजीट केले म्हूण फुडें कांय ना अशें जावपाक जायना आमकां खंय ना खंय तो रेजिस्टर करून घेवपाक जाय आमकां नोटिफाय करून घेवपाक जाय आनी मिनिस्टरान तो येवन तो चलोन येयल्लो आसा ती राजबिदूय मिनिस्टरान पळयल्ली आसा हे दोनूय गोश्टी जी आसा त्यो मिनिस्टरान दखल घेवन हे प्रायोरिटीचेर करचें दुसरें स्पीकर थोडे आमचेच मरे आतां तुमकां धुयना आतां तुमचें एप्रिशिएशन करता मातशें तितून तरी तुमी सपोर्ट करा स्पीकर सर आतां आमची सेंट एंड चर्च आसा व्हेरी ओल्ड चर्च आनी ती आदलो मुखेलमंत्री आसलो तेणें स्टेट फेस्टिवल करता म्हणून डिक्लेअर केला 27 तारखेक स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर करता म्हणून सांगलें मात गॅजेटार हाडूंक ना ते हाडपाची गरज आसा हांवें सीएमाक म्हटलां पूण आतां सद्याक तेंचे रिक्वायरमेंट आसा ते रिनोवेशन ऑफ ती फायल ऑलरेडी मिनिस्टरा कडेन आसा ती मिनिस्टरान मातशी पळोवची स्पीकर सर तशेंच आमची मौला केव्ज आसा मौला आनी कुर्का केव्ज आसा हो जो सर्कीट आसा तो ASIन नोटिफाय करपाची गरज आसा ती मिनिस्टरान दखल घेवची तशेंच कुर्का स्प्रिंग आनी अंडरग्रावंड पॅलस आसा ती अंडरग्रावंड पॅलसूय पळोवची कित्याक ही किंग ना ही हांव कित्याक म्हणटा ही गोवा हितून घालपाक जाय आर्कोलॉजीन किंग सोंदेकराची ना हांवें तुमकां सगळे रिटर्न दिल्ले आसा स्पीकर सर मातसो आमचे मातशे फ्रेंडली डिबेट तो स्पीकर सर किंग सोंदेकर आसा पळय तेजी पॅलस आनी तेजी हें आसा ती नोटिफाय करपाची गरज आसा स्पीकर सर आतां अशी कितलेशे हांव तुमकां लिस्ट आतां टेबल करता ही लिस्टार सगळे आसा ही टेबल करता स्पीकर सर ना हो आमचो स्पीकर एक लास्ट सीएमाक एप्रिशिएट करपाक उरला स्पीकर सर आमचो मुख्यमंत्री बरें काम मुख्यमंत्री आनी तेणें आमचे पयले आज बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट सांगले आनी हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की टॅक्स जे आसा जे रजिस्ट्रेशन ऑफ आर्काइव्स एंड रिकॉर्ड्स आसा हे काम बरें करता स्पीकर सर आनी हे रिकॉर्ड जे जशें आमचो एल्टन बाबान सांगले भशेन की खंय तरी आर्काइव्स कोण तरी मिनिस्टर आसतना एक ऑफिस चालू करपाचें आशिल्लें केपें तालुक्यान ते बेगिना चालू करचें कारण ते ऑफिस घेवन थंयच तशेंच पडलेले आसा आयचे रिकॉर्ड जे आसा ना भाड्यान घेतले न्ही म्युन्सिपालिटी कडेन
अनाउन्स केलं फाउंडेशन पार्टी आहे मग तुझ्या आर्कायव्हची बरं ना तर बरं दुसरी गोष्ट स्पीकर सर जे आज पब्लीक रिकॉर्ड्स जे आर्कायव्साचे करपाचे म्हणजे डिजिटलायझेशन प्रोसेस जो चालू केला तो बेगीन करचो कित्याक 1914 to 1970 बर्थ्स एंड डेथ्स लोकांक जेन्ना जेन्ना जाय पडटा त्यो इजिली मेळना आनी म्हाका खात्री आसा की जो ऑनरेबल मिनिस्टर आसा तो बेगीन ते डिजिटलायझेशन करून ते ऑटोमॅटीक दिसता तशें करपाक जाय स्पीकर सर दुसरो डिमांड तेजो सोशल वेलफेराचो डिमांड स्पीकर सर तेजे सोशल वेलफेराच्या डिमांडा भितर हांव एकूच नोजरे काडूंक सोदता की आतां ऑनरेबल सीएमान जे फ्रिडम फायटर जो 2% रिजर्वेशन आसले तांचे 25 जाणांचे काबार जातले पूण हो 2% म्हाका दिसता डिजेबिलिटी आज जे भुरगीं शिकता ते 4% जे आज डिजेबिलिटी आसा आनी 17 डिजेबिलिटीज दाखयल्ल्या ते 2% तरी ताका एड करून 6% डिजेबिलिटीचे जॉब करपाचें काम म्हाका दिसता आमचो साहेबान करपाक जाय आमचो डिजेबिलिटी मिनिस्टरान आनी सीएमाक सांगून ते ट्रान्सफर करून 2% फ्रिडम फायटराचे ते 6% करपाचें कित्याक 25 जॉब डिसेंबर म्हणल्यार दिता प्रपोजल आतां गेलो जाल्यार 2% तांकां 6% जावंक शकता स्पीकर सर मॅट्रीक स्कॉलरशिप्स बाकीचे स्कॉलरशिप जे आज ऑनरेबल सीएमान स्टेटमेंट केला की खंय तरी ऑनलायन पोर्टलाचेर भुरग्यांकूय एप्लाय करूंक मेळटा म्हाका खात्री आसा की हे सिम्प्लिफाय जावन फुडें वयतलें एक लक्षांत हाडपा जाय स्पीकर सर की जे हॉस्टेल फेसिलिटी जी SC ST हांकां सगळ्यांक जो प्रोविजन तेणी बजेटान केल्लो आसा ती बरी गोश्ट पण एक आमी जेन्ना डिसेबल्ड भुरगे म्हणटा तांकां खंय तरी वोकेशनल सेंटरा खातीर आमचे मतदारसंघात चेतना चॅरिटेबल ट्रस्ट आसा तेंचे खंय तरी 39A 16A 17B हितू भितर हेंचे भानगडीन फायल फुडें वचना हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टर एज डिसेबिलिटी पर्पल वेस्ट करता खुबश्यो गोश्टी बरी करता आमचे भुरग्यां पयलीं करया सारकें आनी ती फायल मातशें सोदून ताका कॅबिनेटा घालून ताका एप्रुवल दिवचें ते स्कूल बांदपाक स्पीकर सर कितले फावटी ते पयशे भरून आले कितले म्हयने आले स्पीकर सर हांव नको हे कोणें पळोवपाचें स्पीकर सर सो पर्पल फेस्ट बरें काम करता आख्खो देशाचो लोक पयर हांव ताका चॅसाक इनॉग्रेशन केला वर्ल्ड चॅस एशिया भितर फर्स्ट टायम जाता ह्यो बऱ्यो गोश्टी पूण आमच्या भुरग्यां खातीर आमकां जे प्रायवेट इन्स्टिट्यूशन जर ते भुरगीं पळयता 250 भुरगीं जाल्यार स्पीकर सर त्या स्कुलान आनी तेंच्या खातीर हे गोश्टी जर करपाक जाय जाल्यार तेणें म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान लक्ष घालून ते कॅबिनेटा घालून ताका एप्रुवल दिवन ते काम चालू करपाचें मातशें लक्ष घालचें स्पीकर सर आज आमी म्हणटा की मायनॉरिटीज फायनान्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन म्हाका विरेश बाब उलयला चड कांय उलयना पूण हे स्किमी ज्यो आसा केल्ल्यो आसा म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टराचे अंडर कॉर्पोरेशन जाता ते कशें युटिलायज करप आनी तो जर चेअरमॅन जर काम करना जाल्यार ते काम करून घेवपाक मेंबर सेक्रेटरीन करून घेवपाक जाय कित्याक ह्यो स्किमी ज्यो 3-4 स्किमी आहा ते आज पासून लोकांक वचना सो हेजेर मातशें लक्ष घालपाक जाय पूण हरशीं तो बरें काम करता खुबश्यो बरी गोश्टी केल्या ताणें आपणाच्या डिपार्टमेंटान पूण हे जे आमी कितें आसता ऑपोजिशन म्हणटा पळय तो विरेश बाब म्हणटा आमकां ऑपोजिशन म्हणटा आमकां 20 मिनटां जाय पडटा 25 मिनटां जाय पडटा आनी हे रुलिंगाक तुमी इतले टायम दिता लेजिस्लेटर जालो ऑपोजिशन रुलींग ना लोकांच्या हिता खातीर काम करपाक जाय आमचें रुलींग आसतलें आमी मांडटाच पूण लोकांचे जेन्ना एक परव्यो जाता की बाबा हय हे इशू आसा हे इशू फुडें व्हरपाचें काम आमी सगळ्यांनी करपाक जाय लेजिस्लेटर म्हूण आनी हितून रुलींग ऑपोजिशन अशें आसना स्पीकर सर हांव नको तुज्या रूल बुकान ऑपोजिशन रुलींग बरयल्यार म्हाका दाखयचें ताका 20 मिनटां दिवपाचें तुमी BSc डिसायड करता तितून हांव मेंबर ना सो म्हाका दिसना की ताका 20 मिनटां दिवपाक जाय आमकां 25 मिनटां दिवपाक जाय अशें हांव म्हणना स्पीकर सर हांव उलयता आय ऑन माय फीट तेणें म्हाका सांगलें उलयनाका म्हळ्यार बसलो आतां तो डिस्टर्ब कित्याक करता स्पीकर सर आज उलयता तेन्ना OBC कॉर्पोरेशनान डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन फायनान्स आनी ह्यो ज्यो स्किमी केल्या हांव जाणा मंत्र्यान स्पेशल एक हे घेतलो आनी तांकां हे पयशे दिवपाक फास्ट केले केपें तालुक्यान केले पूण खंय तरी म्हाका दिसता दिव्यान आतांच सांगलें की आमच्या मतदारसंघात खूब लोकांक दिले म्हणून बरें आहा आमी तुजो बाबा सायडीन नेबर आहा म्हाजें मातशें कर बेगीन खुबशे पेंडींग आसा हांव कित्याक हांव अजिताक सांगत आसता तुजो अटल आसा हांव तुका लेटर बरोवन जाल्यार तुका कॉपी जाल्यार फाल्यां दिता परतून सो ह्यो गोश्टी लिस्ट दिता आमची ना म्युन्सिपालिटीच्यो आसा केसी हांव दिता लिस्ट दिता पूण आमच्या मतदारसंघात मातशें ते स्पेशल कॅम्प एक करचो अशें जाल्यार मातशें करून घेवचें आनी तो सिंगल आज 75 2 इन्स्टॉलमेंट तुमी स्कीम काडल्या
जांकां गरज आसा हांव ना म्हणना तुमी करपाक जाय एज पर ते 75 युटिलायज तरी उरलेले 75 दिवपाक जाय तो आतां प्रोसिजर करता म्हणल्यार खूब टायम लागता तर डिजिटलायजच करचें एकदां तुमी जर खंय तरी तांकां दिले एवॉर्ड म्हणजे ऑर्डर दिली जाल्यार ते 75,000ची डिजिटलायज करून बिलां अपलोड करून ते बॅलन्स 75 जाल्यार फक्त मागीर भोंवत जाता स्पिकर सर ते मातशें लक्षांत घालचें स्पिकर सर स्कीम फॉर शेल्टर होम हे जे तुमचे हितू भितर आसा डायरेक्टर सोशल वेलफेअर हांव रिक्वेस्ट करता तुमी आनी पर्वदोऱ्या मिनिस्टर आमच्या भागात तुकाय तुज्या भागात आमदार तूं आसा हांव आसा आनी आमच्या भागात ओल्ड एज होम ना आज ओल्ड एज गव्हर्मेंटाचे जर आमी कोणाक घालपाक सोदता ते वेकन्सीज ना म्हणजे भरलेली आसा आनी आज आमकां पर्वदोऱ्याचे आमचे कडेन कोणे जाण्टेल्यांनी दिल्ले 3-4 हजार जागो आसा सो हे स्पेशल सोशल वेलफेअराची जी स्कीम आसा शेल्टर होम करपाची हितू भितर शेल्टर होम पयलो करचो आनी अलॉंग विथ ओल्ड एज होम पर्वदोऱ्याचो आनी तुमी तो बजेट आसा तो युटिलायज करचो एनजीओ ना पूण आतां डिपार्टमेंट पर्वदोरे आसा न्ही तांकां तुमी दिवचे कित्याक तांकां ते पयशे ना बजेटान तुजे कडेन आसा सो ते मातशें लक्ष घालून ते करचे उमीद सेंटरान तितू भितर करचे आनी जे स्कुलान जे आज तुवें म्हटलां की पॅलेटिव्ह केअर एल्झायमर एंड अदर्स जे तुमी सेटिंग अप अ स्पेशल होम्स म्हणटा आमचे चेतना तूं पावलेलो आसा तुमी ते तुमची ते सायडीची भुरगीं येता सो तेंचे कडेन जागो आसा सो हे वोकेशनल सेंटर जालो जाल्यार ह्यो जस्ट तांकां एक प्रोविजन करचें तुवें हे फाटी डिसेबिलिटीचे भितर प्रोविजन केला 35 लाख बसीचे हांव नका 35 लाख बसीक कितले बसी येतल्यो पूण खंय तरी ते वाडोवन घेवचे बिफोर द एंड ऑफ द सेशन अशें मागता कित्याक तांकां आतां भुरगीं जी बरें स्कूल चलता म्हूण काणकोणच्यान हांगाच्यान थंयच्यान सगळीं भुरगीं आतां येवपाक लागल्या कित्याक तांकां रिप्रायव जाता भुरग्यांक बेटर फेसिलिटी मेळून ते फेसिलिटी केल्ली आसा ती भुरगीं बरी जाता पूण आतां पेरंट ते भुरगीं दुसऱ्या कडेन काडून जे घरान दवरलेली तांकां हाडपाक लागल्या सो ही स्कीम जी आसा 35 लाखान एक बस देखील योजना तुजे बेश्टे प्रोविजन करपाक करनाका करता जाल्यार सारकें प्रोविजन करचें अशें म्हजें विनंती करता अजुनूय चान्स आसा तुका तुजे बजेट हेडान घालून ते मातशें करून घेवचें अशें रिक्वेस्ट करता स्पिकर सर सिनियर सिटीजनचें काम तूं आतां कार्डा लास्ट टायम एसेंब्लीन हांवें काडलेले कार्ड लिडर आतां सारकी बेगीन मेळपाक लागलें एक बरें काम तुवें केल्लें आसा आनी अशें तुवें करचें पूण एक लक्षांत हाडपा तुवें जेन्ना जे सर्वे धाडले ते करपाक आतां सर्वे करतना म्हज्या घरान म्हजी आवय रावता हांव म्हज्या आवयक पळयना पूण म्हज्या आवयच्या घरान म्हज्या अजुनूय आवयच्या नांवार बील आसा लायटीचें म्हजें 6,000 रुपया बील येता म्हूण तूं पयशे बंद करनाका स्पिकर सर हे मातशें लक्ष घालपाक जाय हांव जेन्ना मागता सरकारा कडेन म्हाका 2,000 दी जाल्यार दिवपाक जाय 2,000 म्हणल्यार कितें सरकाराक दिवपाक आतां खबर ना आमी तुमी पप्पल फेस्ट करता कितले मोठा तेज्या उलयना इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट एडवर्टायजमेंट करता कितले पयशे पूण हे 2,000 रुपया लागून इतले कायदे स्ट्रिक्ट करनाका स्पिकर सर आनी जेन्ना एक टॅक्सीवालो आसा आतां म्हज्या मतदारसंघात तुका लेटर बी केला हांवें नाल्यार तुका कॉपी दिता एक टॅक्सीवालो आहा ताका टॅक्सी तेज्या नांवार आसा म्हण ताका स्कीम बंद केल्या एक बायल आसा तिच्या नांवार टावर एक्सायज डिपार्टमेंटान लायसन्स सापडलें म्हण तिका स्कीम बंद केल्या सो अशें इतले एनफोर्समेंट जायनाका पुलिसे भशेन सो वी आर अ वेलफेअर स्टेट and when we are a welfare state we should function as a welfare state so I can bring all this request to my police सांगलेले I will not tell on the floor of the house I have written to you I am not going to reply so हेजेर तुम्ही लक्ष घालचे हांव तूं बरें काम करता नो डाउट पूण हांव नको तूं असलो घट कसो जालो काळजाचो तूं मोग काळजाचो मरे सारको पूण हे ह्यो गोश्टी जेन्ना आसा जाणा म्हाका खबर आहा पण हे ना तेजे सीएजी जायना एज पर स्कीम तुजेर खंय बील घे 6,000 कोणाची टॅक्सी लायसन घे आनी कितें घे आनी बंद कर म्हण खंय सीएजीन बरयल्लें ना हांवें म्हाकाय 15 वर्सां जावपाक गेली आमदार जाल्यार हांवें केन्ना आयकूंक ना म्हाका दिवचें सीएजी तुका वेलफेअर स्टेटीक 2,000 रुपया एक मनशाक म्हयन्याक दिवपाक कोण हाडयना स्पिकर सर हेजेर तुवें लक्ष घालचें अशें तुका रिक्वेस्ट करता स्पिकर सर दुसरें जें आसा जशें हांवें सांगलां की आज 0 आवर हांवें काडलेलो आनी तितू भितर RCI आमचे एकूच संजय स्कुला भितर कॉलेज आसा एज डिसेबिलिटी टू मिनिस्टर आय रिक्वेस्ट यू टू इंटरवीन आनी RCI कडेन जो तेंचो हे काडला म्हणजे तेंचें रेकॉग्नायझेशन काडला हे मातशें करून घेवचें नाल्यार कितें आसता स्पिकर सर थंय जी भुरग्यांक जे आमी आज भुरग्यांक जेन्ना भुरगीं आपण स्पेशल स्कूल भुरग्यांक शिकोवपाक लागता तुका खबर आहा नॉर्मल भुरग्यां खातीर आनी स्पेशल भुरग्यां खातीर खुबसो डिफरन्स आहा आनी तेंचे तुवें एड्युकेशन डिपार्टमेंट जेन्ना ताका हें घालता म्हणजे आरार घालता की हे जाय ते जाय आमच्या गोंयांत जर एकूच कॉलेज आसली तीय जर बंद पडली जाल्यार स्पेशल स्कुलांक कशी टिचरी वयतल्यो स्पिकर सर त्या सीएमान प्रॉमिस केला म्हाका फ्लोर ऑफ द हावस की आपण करून तो मिटयता पूण हांव एज डिसेबिलिटी मिनिस्टर तुका रिक्वेस्ट करता तेजेर तुमी पळोवचें स्पिकर सर एक लक्षांत हाडपाक जाय
KTC तुवें लास्ट इयर बजेटान प्रोविजन केल्लें ₹1 तांकां दिवंक ना फॉर डिजेबल्ड कन्सेशन आनी डिजेबल्डाचे हे वर्साकूय तुवें 17 लाख प्रोविजन केल्ल्या बजेटान ते कित्याक ते डिस्पर्स 1-2 मिनटां दिता स्पीकर कित्याक डिस्पर्स जायना हेजेर तूं लक्ष घालचें कित्याक कार्डा तरी ते घेता माझी बस स्किमी भितर तेणे रुस्टर मेंटेन करताले कितले हाफ टिकेट येयले हाफ कन्सेशन येयले कितें येयले तूं तांकडे डेटा घेवन तेजे ना बिलां सबमीट करून तांकां मेळना अशें म्हणटा जाल्यार ना तुमी उलया पळय चेअरमॅन आसा तूं आसा म्हजें कितें झिरो युटिलायझेशन म्हणून जावपा येना कित्याक कदंबा डिजेबिलिटी कार्ड तूं दिता पयली स्कीम जेन्ना केल्ली म्हाका असो भाई आसतना उगड आसा की जितली कार्ड इश्यू जाला तेजे 10% तुमी पयशे तांकां दिवपा जाय अशें म्हणटा आतां मे बी तुगे CAG ऑडिटा लागून जर तुका जर बिलां रेज करपाक जाय जाल्यार कदंबान रेज करपाक जाय झिरो बिल कित्याक झिरो कित्याक जाता सो ते मातशें एक लक्षान मातशें तुमी दवरचें आज आमी उलयता तेन्ना जे सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर फायनान्शियल एसिस्टन्स नो डावट दुसरे कडेन केला आसतली स्कीम पूण तुवें 3 लाख प्रोविजन केल्लें आसा म्हाका खबर ना 3 लाखान कितले सेल्फ हेल्प ग्रुपा तुमी पयशे दितले अजुनूय स्कीम आसा तुज्या हितू भितर पूण 3 लाख केल्ले आसा सो 3 लाखान कितले सेल्फ हेल्प ग्रुप आमी हेल्प करूंक शकतले स्पीकर सर अवॉर्ड्स फॉर बेस्ट सोशल वर्कर तुमी एवरी इयर दिता 19 डिसेंबराक हांव एक रिक्वेस्ट करता तुमकां की एवरी तालुकान एक सोशल वर्कर आयडेंटिफाय करता हांव जाणा तुवें म्हाका लास्ट टायमूय सांगलें पूण एक लक्षात हाडपाक जाय सोशल वर्कराचे पॅरामिटर घालपाक जाय कसलें काम करता इवन इफ दे आर NGOs वा आनी सोशल वर्क कनेक्टेड जशें म्हाजे चेतना स्कुलाचे ते वाडे आपूण येवन ते एप्लाय करचे ना कोण तुज्या डिपार्टमेंटाच्या लोकांनी फायंड आउट करपाक जाय आनी ताका अवॉर्ड दिवपाक जाय हांव चेतना स्कूल चलयता एग्जाम्पल हांव कितें अवॉर्ड म्हाका खाजना बरे मनीस जे आसा एवॉर्डाक एप्लाय करना स्पीकर सर म्हाजे हांव कोणाचे एप्लाय केले तेजी टिका करना पूण म्हाका दिसता तुजोय रोल आसतलो स्पीकर सर की तुमी फायंड आउट करून हे बरे मनीस कोण सोशल वर्कर तांकां तुमी रेकॉग्नायझेशन दिवन एटलिस्ट तुमी तांकां हें करपाक जाय स्पीकर सर आनी 2 मिनटां स्पीकर सर ताका उलोव तो आला हे आज रिवर नॅव्हिगेशन बरें काम केलां रोरो फॅसिलिटीज एक सायडीन वेंजी म्हणटा की बजेट पब्लीक मनी शूड नॉट बी वेस्टेड अने स्टेटमेंट केला वेस्ट ऑफ पब्लीक मनी एक सायडीन म्हणटा तो ₹10 जाग्यार आज जर ट्रॅव्हल करता रोरो फॅसिलिटी घेवन ते ₹15 घेता जाल्यार म्हाका खबर ना कितें प्रॉब्लेम आसा पब्लीक मनी म्हणल्यार सगळ्याचे मनी नो डावट आनी तांकां फेरी सर्वीस जर ₹15 जर घेता पास सिस्टम जे रेग्युलर घेता मोटरसायकलीन कांय घेना म्हाका दिसता बरें काम केल्लें सुभाष बाबान आनी हे रोरो सर्विसीस हांव रिक्वेस्ट करता सुभाष बाबा की कुडचड्या वयल्यान पणजे पेड सर्वीस करूं चालू जेंकां तुमी गॅरंटी जर ते आतां गॅरंटी दिनासतना जर करूं शकता जाल्यार तो कॉन्ट्रॅक्टरान कुडचड्या वयल्यान पणजे हाडपाचें रोरो सर्वीस तितून पॅसेंजरूय येवं शकता आमी तुका रिक्वेस्ट करता तुमी घालचे अशें आनी तेच न्ही बाकीचे रुटान करतात एक मिनट स्पीकर सर आनी हे तुवें करून घेवचें अशें रिक्वेस्ट करता दुसरे स्पीकर सर लास्ट हांव इतलेंच मागता की काम बरें करता स्पीकर सर तुमी आनी करता तेन्ना एक लक्षात हाडपाक जाय स्पीकर हांव उलयता आनी म्हाका उलोवंक दिनाका आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट 25 मिनटां उलयला स्पीकर सर तो 25 मिनटां ना रिकॉर्ड काडून पळय म्हाका उलोवपाचे प्रश्न ना म्हाका उलोवपाचें ना पूण हांव उलयता बंद करता पूण एक लक्षात हाडपाक जाय आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट बरें काम करता 57 मोन्युमेंट्स तो करता पळयता आनी 57 मोन्युमेंट जेन्ना करता तेन्ना हे मोन्युमेंट जशे तुमचे अंडर येना जशे आमचे चंद्रपूर आमी वयता तेन्ना गांवान तुमचे अंडर येना ते येता अंडर आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया पूण ते कितले हे बरे मोन्युमेंट सांबाळटा हेजेरूय तुवें लक्ष घालपाक जाय जशें आज एल्टन रामान सांगला की थंय चर्च आसा आनी कितें आसा चॅपल आसा तो बांदता ताका जर पब्लीक आज मोन्युमेंट सेंट्रल गव्हर्मेंटान ट्युरिजम स्कीम काडली आनी काडले की कोण तरी मोन्युमेंट सांबाळटा जाल्यार ट्युरिजम सर्किटान दिवचो म्हण आज जर तशें जर एल्टन बाब जर करूंक सोदता सेंट्रल गव्हर्मेंट गायडलायन करता की रिपेर करून ते मोन्युमेंट दिता तो आपण करता ताका दिवपाची NOC करपाक रिपेर करपाक काय प्रॉब्लेम ना सो हो स्कीम सेंट्रल गव्हर्मेंटाची आसा ऑलरेडी खुबशे स्किमी भितर खुबशे व्हडले व्हडले फोर्ट आहा विजय उलयतलो हांव म्हाका खबर आहा ताका जर दिवपाक जाल्यार दिवचे काय प्रॉब्लेम ना सो स्पीकर सर हे सांगून सुभाष बाब बरें काम करता हांवें थोडेशे पॉयंट हाडल्या नजरेक ते मातशे तुमी लक्ष घालचे आनी तुमी अल्टिमेटली सोशल वेलफेअर मिनिस्ट्री इज कनेक्टेड मिनिस्ट्री टू द मोस्ट डिजर्विंग पीपल ऑफ गोवाज वेलफेअर स्टेट आनी हेजे खातीर ती मातशे तुजे ते कोणाक जर टॅक्सी आसा आनी कितें आसा ते मातशे ना मातशे पयस दवरून तेजेर मातशें ते रिस्टार्ट करपाचें काम तुमी करचें अशें विनंती करता थँक्यू स्पीकर सर श्री विजय सरदेसाय Speaker sir, I rise to support the cut motions moved by me for today's demands and oppose the demands and support the cut motions. Speaker sir, demand number 89
Department of Empowerment of Persons with Disabilities. Speaker sir, सगळ्यांनी सुभाष बाबाचे म्हळ्यार सगळ्यांनी ताका प्रेज केलो की पर्पल फेस्ट बरें केलें म्हणून. हांवूय बी ते पर्पल फेस्टाक गेल्लो. एक म्हळ्यार सरकार दाखयता की आपल्याक काळीज आहा. ह्युमॅनिटेरियन मूव ऑल्सो फेस्टिवल ऑफ नॅशनल स्टँडर्ड्स. आतां इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट येता. सगळें बरें आहा. बट आय हॅव मूव्ड द कट मोशन. सो कट मोशनाच्या आदाराचेर हांव फुडें वचपाक इतलेंच सांगूंक सोदतां की एक डिपार्टमेंट जाचो प्रायमरी रोल आहा वेलफेअर, तो अर्धा परस वयर बजेट आपलें मोडटा एक इव्हेंटाचेर. हें सारकें वो कितें हाजेर विचार करूंक जाय आनी पयशे अलॉटमेंट तुवें आनी कडेन हाडूंक जाय. आनी खंय चुकता खंय कमी पडटा तें पळय तूं. 1 लाख रुपया सर्वे वर्काक तुवें अलॉट केल्लो आहा. people have been asking us, Speaker sir, की persons with disability जे डोर टू डोर सर्वे जावचे म्हणून आनी इन्फॉर्मेशन मेळचें म्हणून. आतां हें जर पळोवंक गेलें जाल्यार हें कित्या खातीर जाय पडटा? तांकां जॉब्स दिवपाक, तांकां डॉमेस्टीक इक्विपमेंट दिवपाक, कमर्शियल टूल्स दिवपाक, मॅपिंग करपाक आनी एक विजन डॉक्युमेंट 2013 जे तुका प्रोवायड केलां, सेक्युरिटी सिस्टम, CCTV हें तें सगळें करपाक तुवें डोर टू डोर सर्वे करूंक जाय. पूण 1 लाखान ती कितें जातली सर्वे? स्पीकर सर, तशेंच एक एक्सेसिबल इंडिया कॅम्पेन म्हणून आहा. 23-24 9 कोटी अलॉट केल्ले हाका. रिवायज एस्टिमेटान 18 कोटी हाडले. एक्चुअल युटिलायझेशन फक्त 72 लॅक्साचे जालें. कित्याक आशिल्लें? इट वॉज टू मेक 31 गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स, बीचीज एंड अदर पब्लीक प्लेसीस एक्सेसिबल. कितल्यो कंप्लीट जाल्यो? ह्या वर्सा मुखेलमंत्र्यान अनाउन्स केला की 50 बिल्डिंग्यो 9 कोटी रुपयान आपूण करतलो. पूण आदलो रिकॉर्ड बरो ना. स्पीकर सर, फंड युटिलायझेशन फॉर डिस्ट्रिक्ट डिसेबिलिटी रिहॅबिलिटेशन सेंटर म्हणटा तें फंड एलोकेशन कमी आहा आनी युटिलायझेशनूय एप्सिमल आहा. सो हे फिगर्स हांव तुमकां खबर आसतलें, पूण फिगर्स जर सांगले जाल्यार सामकें बारीक दिसता. स्पीकर सर, विजन डॉक्युमेंट 2030 हातून मिडियम गोल्स हातून येता कन्स्ट्रक्शन ऑफ कम्युनिटी हॉल फॉर नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा. गव्हर्मेंटान एक स्पेशल रिक्रुटमेंट ड्रायव्ह म्हणून केल्ली आहा, डिक्लेअर केल्या फॉर रेग्युलर एम्पावरमेंट. हो कितें जालो? कितें जालें? वॉट इज द स्टेटस ऑफ दीस गोल्स? स्पीकर सर, दे ओनली एक्झिस्ट ऑन पेपर. आतां सोशल सेक्युरिटी बेनिफीट हातून 2000 ते 2500 रुपया दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्किमीन हे लोकांक मेळटा. स्पीकर सर, हांव मागता की ते 6000 रुपया करचे. दिस इज नॉट अनरिजनेबल, especially because this is an official recommendation made 4 years ago to the department. It is officially made, we have got records of it. Speaker sir, cost of living अशें वाडलां, तातून हे 12000 गोंयकारांक जे डिसेबिलिटीज घेवन आसा ते ह्या 2000 आनी 2500 रुपयान सर्वायव जावंक शकना. ते 6000 करचे हो म्हजो डिमांड आहा. काब्रालान आतांच म्हणलें एम्प्लॉयमेंट रिजर्वेशन 4% रिजर्वेशन आसा, 1% इंटलेक्च्युअल डिसेबिलिटीक आहा. काब्राल म्हणटा 6% वाडोवचें. ते कशें तें हांव नकळो. पुणून रिक्रुटमेंट ड्रायव्ह आनी गव्हर्मेंट बॉडीज आर सायड स्टेपिंग द लॉ. स्पीकर सर, क्लियर डिस्क्रिमिनेशन दिसची पडटा आनी हांव मागतां की एनफोर्समेंट जावचो. एक्झाम्पल, एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक 41 पोस्ट आहात, फक्त 2 भरल्या. लँड सर्वेन 72 पोस्ट आहात, एकूय पोस्ट भरूंक ना. हेल्थ डिपार्टमेंटात 31 पोस्ट आहात, एकूय पोस्ट भरूंक ना. डेंटल कॉलेजाक 51 पोस्ट आहात, एकूय पोस्ट भरूंक ना. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाक 137 पोस्ट आहा, फक्त 4 भरल्या. सो स्पीकर सर, हे तुमचे रिकॉर्ड सामको बॅड आहा. चीफ मिनिस्टर अनाउन्स केले मुख्यमंत्री सक्षम उद्योग योजना म्हणून टू एनेबल एम्प्लॉयमेंट ऑफ पीपल विथ डिसेबिलिटीज. बजेट खंय आहा? बजेट अलॉटूच जावंक ना ताजेर. इन दीस बजेट हांव ते वगीच चिप्साचे पॅकेट म्हणना, हेंच तें बजेटूच ना ताका. अनाउन्स केलां व्हडलें. स्पीकर सर, रिस्टार्टिंग वोकेशनल एंड डे केअर सेंटर, संजय वोकेशनल स्कूल म्हणटा तें सेंटर म्हणटा तें 2 वर्सां जालीं बंद आहा. हांव मागता की तें बेगींतल्या बेगीन स्टार्ट करचें, बिकॉज इट इज अ बिट्रेयल ऑफ द वल्नरेबल सेक्शन. स्पीकर सर, ज्योती स्कूल म्हणून आहा दवरले, ते दत्त मंदिराच्यान चलता. स्पीकर सर, सरकारान तांकां जमीन दिता म्हूण सांगिल्ली, आज मेरेन कांय जावंक ना. गुजराती समाजाची बिल्डींग जी आसा ती इनकम्प्लीट आहा. आतां कित्या खातीर बिल्डींग इनकम्प्लीट आहा? तांचे कडेन पयशे ना
आणि तुम्ही तांकां दितात लोन दिवप न्ही, तुम्ही तांकां दिवप ग्रांट. लोन कसो? तुमचे बजेट स्पिचान मुख्यमंत्री दिव्यांग केंद्र वंदना योजना म्हणून 40 लाख अलॉट केले. 40 लाखान कितें जावपाचें आहा? ती बिल्डींग कुसून पडटली. स्पीकर सर 1.75 crores allocate केल्ल्या for financial assistance to institutions running residential facilities under the मुख्यमंत्री दिव्य निवास सहज योजना या वर्षाच्या बजेटान ताणें अनाउन्स केल्लें. स्पीकर सर हें सगळें जर पळयलें आनी पर्पल फेस्टाचें बजेट पळयलें जाल्यार अशें दिसता की कितलींच इश्कोलां ह्या वल्नरेबल सेक्शनाची जावपाची पर्पल फेस्टाचे पयशे थंय मोडिल्ले जाल्यार हाजो अर्थ असो न्ही हांव पर्पल फेस्टाक ओपोज करता, हांव करीत ना. हांव म्हणटा तुम्ही प्रायोरिटी येस जावची आसा म्हणून आमकां बजेट येवची आसा. दिस इज टोटली न्यू डिपार्टमेंट. ऑल दीज रेट्स that you are referring to are schemes are to be framed for this. स्पीकर सर स्किम्स जर फ्रेम जातल्यो जाल्यार एक स्टेट लेवल डिसेबिलिटी पॉलिसी म्हणटा ती गरजेची आहा. आज मेरेन ही पॉलिसी नासून डिपार्टमेंट्स आर वर्किंग इन सिलोज म्हळ्यार दे आर नॉट देर इज नो कोऑर्डिनेशन, अनकोऑर्डिनेटेड कामां चलतात. ताजे खातीर तुमी ही पॉलिसी बेगींतल्या बेगीन करूंक जाय. स्पीकर सर एक्सेसिबल इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक तुम्ही क्वार्टरली रिपोर्ट्स घेवंक जाय ऑन गॅप्स इन एक्सेसिबिलिटी अलॉंग विथ एक्शन टेकन रिपोर्ट. नाजाल्यार हें फक्त उलोवपाकूच उरतलें. स्पीकर सर टायमली एंड सफिशियंट फंडिंग फॉर स्पेशल एज्युकेशन. स्पीकर सर ग्रांट्स फॉर स्पेशल स्कूल्स आर डिलेड. स्पेशल एज्युकेटर्स आर हायर्ड ऑन कॉन्ट्रॅक्ट्स. हातून अनसर्टेनिटी जाता भुरग्यां खातीर आनी हो एक इश्यू जाता. स्पीकर सर कंप्लिशन ऑफ द कॉम्प्रिहेन्सिव डिसेबिलिटी सर्वे, full disability survey covering 21 legally recognized categories must be completed before any festival. Speaker sir, data नसताना welfare delivery म्हणटी incomplete जाता, unjust जाता. So हांव मागता की ही सर्वे टॉप प्रायोरिटीचेर तुम्ही ट्रीट करची. स्पीकर सर डिसेबिलिटी रायट्स असोसिएशन ऑफ गोवा तांणी म्हणिल्लें आहा एक तुमकां 7 point प्रोग्राम डिमांड दिल्लो आहा आनी तांणी प्रोटेस्ट करतले म्हणून सांगलें. तुमी जर ते करना जाल्यार सो फेस्टिवलाच्या फाटल्यान लिपून रियल नीड्स ऑफ द डिसेबल्ड कॅनॉट बी इग्नोर्ड. फेस्टिवल जावचेंच. स्पीकर सर डिसेबिलिटी रायट्स एक्टिविस्टांनी अशें म्हणलां की फोटो ऑप्स न्ही पूण आमकां डायरेक्ट मेजरेबल सपोर्ट जाय दॅट चेंजीस लायफ्स एंड आय ऑल्सो सपोर्ट दीस कंटेन्शन ऑफ देयर्स. स्पीकर सर नाव आय एम गोईंग टू सोशल वेलफेअर डिमांड नंबर 57. सो सोशल वेलफेअर म्हणटा तातूंत सोशलिझम is a word that is in the preamble of our constitution. तुमचे आता कोण लीडर म्हणूंक लागले ते सोशलिझम उतर काढ, सेक्युलर उतर काढ. स्पीकर सर हे कित्या खातीर आसा? बिकॉज वी आयडेंटिफाय एज अ नेशन दॅट वर्क्स फॉर द वेलफेअर ऑफ ऑल, एस्पेशली द डिसएडवांटेज. हे जावप गरजेचें. पूण तुमी कितलो बजेट अलोकेट केला हे सोशल वेलफेअराक? 2%. स्पीकर सर सरकारान 17.3% फक्त लोन फारीक करपाक बजेट एलोकेट केला पूण येदे व्हडले सोशल वेलफेअराक 2%. स्पीकर सर 23-24 499 crores एलोकेट केल्ले, रिवायज करून 1026 कोटी केले. एक्च्युअल एक्सपेंडिचर 23-24 408 कोटी जाला. म्हणल्यार कितें 20% लेस देन ओरिजिनल एस्टिमेट अँड 60% लेस देन रिवायज एस्टिमेट. स्पीकर सर आज गव्हर्नमेंट बोस्ट करता की आम्ही वाडयलां 562 कोटी केला म्हणून. स्पीकर सर इट इज अ शेम दॅट स्कीम्स मनी इज स्टील पेंडिंग. म्हाका एलक्यून आन्सर दिला 21/7/25 की 5,31,36,400 इज पेंडिंग. स्पीकर सर कित्याक पेंडिंग जावप? तुमचे जर बजेट सरप्लस आहा जाल्यार स्किमीचे पयशे कशे पेंडिंग उरता हाका उत्तर आसूंक जाय. स्पीकर सर म्हणूनच ते चिप्साचे पाकीट. स्पीकर सर lost to the state exchequer because the state government did not access fund under central schemes like Indira Gandhi old age scheme, widow scheme, caused a loss of 1,57 lakhs. Annual accounts of Goa State Scheduled Caste and other backward caste finance and development corporation has not been finalized from year 2009-10. म्हणजे हे पळय स्पीकर सर हे कांयच लक्ष ना अशें दिसता. स्पीकर सर गोवा विजन डॉक्युमेंट 2030 म्हणून केल्लो. You are supposed to set up a Dr. Ambedkar Study Center, Special Study Center in consultation with Goa University. कितें जालें ताजें? This was meant to
build up a well-balanced society for the welfare of senior citizens, minority students, transgender, beggars, सफाई कर्मचारी. स्पीकर सर, लॉंग टर्म गोल डॉक्युमेंटान आहा की एक नवे सोशल वेलफेअर बिल्डिंग आमी बांदतले म्हणून. करंट बिल्डिंग काबार जाल्ली आहा. ह्युमन रायट्स कमिशनान इंटरव्हीन करचे पडलें आनी इमर्जन्सी रिपेअर करपाक लायले. 2030 मेरेन रावता नवी बिल्डिंग करपाक. स्पीकर सर, टोटल बजेट फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ हॉस्टेल्स 26 crores आहा. 23-24 आशिल्ले. वो इन्क्रीज करून 52 crores केले. Hostel for OBC boys in the ratio of 60-40 and girls in the ratio of 90-10. Speaker sir, actual amount spent 0. Last financial year 24-25, 13.55 crores allocate केल्या. दोनच application आयल्या. एक application गोवा युनिव्हर्सिटीचे, दुसरे application साई नर्सिंग इन्स्टिट्यूट आहे. गोवा युनिव्हर्सिटी काय पैसे मिळूंक ना. साई नर्सिंग इन्स्टिट्यूटाक 3 कोटी मेळ्या आउट ऑफ द 9 crores that they have asked. सो स्पीकर सर, हे आतां कोणाचें कितें हें तें म्हाका उलोवपाचें ना, पूण हो मातसो सेल्फ प्रायोरिटायझेशन ऑफ सेल्फ इंट्रस्ट सो दिसता. स्पीकर सर, आतां हांव सांगता तें मेन म्हणटा तें कास्ट सेन्सस. गेल्या वर्सा गेले असेंब्लीच्या सेशनान कास्ट सेन्सस जावचो ओबीसीचो म्हणून आमी म्हणलें. मागीर आमचे तुमी तुटून पडले आनी मागीर जेन्ना सेंटरान डिक्लेअर केलें की आमी कास्ट सेन्सस करता म्हणून, तेन्ना तुमी सुशेगाद टर्न जाले. म्हळ्यार गियर फाटल्यान रिवर्स घालून तुमी लायनीन आयले. स्पीकर सर, आता आम्ही गोंयचे चिंतया. एक 2013 एक रिपोर्ट आहा, सेंटर फॉर डेव्हलपमेंट प्लॅनिंग अँड रिसर्च CDPR पुणे. तांणी हो रिपोर्ट सबमीट केलो गोवा स्टेट कमिशन फॉर बॅकवर्ड क्लासेस. रिपोर्ट कितें म्हणटा की ओबीसीचे रिपोर्टाचे नंतर ओबीसीचे रिजर्वेशन 19%च्यान 26.26% म्हळ्यार 27%चेर पावयले. मनोहर पर्रीकरान ते पावयले. हो रिपोर्ट कितें म्हणटा की हे रिपोर्टान भंडारी समाज म्हणून जो आसा हो ओबीसींतलो सगळ्यात व्हडलो समाज. 61.10% ओबीसीचो भाग म्हणल्यार भंडारी समाज आहा. आता ताजे फुडें उरिल्ल्यो कितल्यो जाती आहा. सो सगळे जर जाती पळयल्यो जाल्यार भंडारी समाज आनी एक्च्युअल कॅल्क्युलेशन जे कितें केलां हो सर्वेच चुकीचो आहा असो दिसता. आनी गोवा स्टेट कमिशन फॉर बॅकवर्ड क्लासेस म्हणटा की जो सर्वे केलो हो पॉकेट सर्वे म्हणून. पॉकेट सर्वे म्हणजे कितें, बसून केलो. स्पीकर सर, आज भंडारी समाज डिमांड करता की कोटा विदीन कोटा करचो. आमी जर 61% आहा ओबीसीचे जाल्यार आमकां ओबीसीचे रिजर्वेशन 61% दिवचे म्हणून. कोटा विदीन कोटा असो आसतना तूं हाजेर कितें स्टँड घेता हें म्हाका गरजेचें. यू शूड क्लॅरिफाय द गव्हर्मेंट स्टँड. यू शूड नॉट युटिलायज द ब्रिटीश पॉलिसी ऑफ डिवायड अँड रूल. तांच्या समाजान 3 असोसिएशनां जालीं आनी कितें जालें तें ना. तुमी कितें करतले तें म्हाका सांगात. दिस इज एन इम्पॉर्टंट इशू. स्पीकर सर, आतां अटल आसरा. अटल बिहारी वाजपेयी म्हणटा तो भारत रत्न जालो. सगळ्यान मोस्ट लव्ड पॉलिटिशियन म्हणून सगळे अक्रॉस द एल. काँग्रेसूय ताका वयर काडटाली, बीजेपीचो तो संस्थापक सगळें जालें. ताच्या नांवान तुमी जी स्कीम केल्या ताजे 12 बिरेस्तार केल्ले आहा स्पीकर सर. आनी सगळ्यांक म्हाका, हांव जेन्ना पब्लीक आउटरीच प्रोग्राम केलो सगळे लोक म्हाका येवन सांगताले की बाबा अटल आसराची एप्लिकेशनां पेंडींग आहा. आनी हांवें क्वेश्चन घालो स्पीकर सर. अनस्टार्ड LAQ 180 ऑन 21 जुलय. आन्सर म्हाका कितें येता, ही पेंडींग आसा बिकॉज ऑफ लेस बजेट एलोकेशन. स्पीकर सर, पळया आतां कसो एक्सपोज जाता तो पळय तुमचो सरकार आनी तुमचीच उत्तरां. बजेट एलोकेट करूंक ना तुमी आनी अटल बिहारी वाजपेयीचें नांव तुमी कितें बुर्रा फेस्त केलां तें पळया. स्पीकर सर, म्हाका मांद्रें गेलो तेन्ना सांगलें, खंय गेलो मांद्रेकार ना, 200 पेंडींग आहा म्हणून. थंयचे आदले सरपंचान म्हाका सांगलें आमचे गांवांची 200 पेंडींग आहा म्हणून. तुमची रिप्लाय कितें म्हणटा, 2 पेंडींग आहा. 2 झेर उडयले. हे कितें स्पीकर सर? सगळ्यांक म्हाका दिसता आसतलें काबराल पसून उलोवपाक लागलो म्हणल्यार पळय तूं. सो स्पीकर सर, ह्या स्किमीन 975 रुपीज सोशल वेलफेअर दिता, 1025 रुपीज LIC दिता. स्पीकर सर, तुम्ही 975 रिलीज करतात, LICचे 1025 पेंडींग उरता. 2024 मेयांतल्यान पेंडींग आहा आनी 4500 बेनिफिशरीज एफेक्ट जाल्ले आहा. सो स्पीकर सर, दिस इज अ व्हेरी बॅड फिगर and this does not reflect well on the department functioning. Speaker sir, आता हांव वता डिमांड नंबर 87 आर्किओलॉजी.
स्पीकर सर, ह्यो ज्यो आतां हांव उलोवपाचो आहा कित्याक आर्किओलॉजी बायफर्केट जावचे पयलीं बायफर्केट जालो फ्रॉम आर्कायव्ज आर्किओलॉजी सेपरेट जालो 2022 ताजे पयलीं हो डिपार्टमेंट हांवें बी हँडल केल्लो. सो थोड्यो वस्तू थंय हांव ज्यो सांगता ह्यो जर केल्यो जाल्यार डिपार्टमेंटाची एबिलिटी टू प्रोटेक्ट प्रिजर्व एंड प्रोमोट अवर हेरिटेज हें खरें तुमी पावंक शकतले. स्पीकर सर, पयलो इशू acute manpower shortage. Since the formation of the department is facing serious staff shortages. No sanctioned post for basic administrative staff like LDC, UDC, head clerk, accountant, storekeeper. तीनूय आर्किओलॉजिस्ट आहा ते वेकंट आहा. एकलो VRS घेतला, एकलो लॉंग लिव्हर गेला, एक भरूंकूच ना तुम्ही. स्पीकर सर, एकूच इंजिनियर आहात टू मॅनेज ऑल टेक्निकल, लीगल एंड फील्ड एक्झिक्युशन वर्क. दुसरे डिपार्टमेंटांतले म्हणजे PWD आर्कायव्जांतले स्टाफ काम करतात, बट दे लॅक कन्झर्वेशन एंड रिस्टोरेशन ट्रेनिंग. स्पीकर सर, फील्ड स्टाफ डेप्लॉयमेंट म्हणतो क्रिटिकली लो आहा. फक्त 5 MTS पर्सनल आहा फॉर 57 मॉन्युमेंट्स. म्हणजे मॉन्युमेंटाचे फुडार कितें जातलो तो तुका कळटा हाजेर. स्पीकर सर, नो प्रपोजल हॅज बीन मूव्ड टू क्रिएट नेसेसरी पोस्ट डिस्पाइट द डिपार्टमेंट फंक्शनिंग इंडिपेंडेंटली फॉर ओवर 2 years. Employees continue to face delays in promotions and even pension benefits for deceased मेले is pending. Speaker sir, director आमचे एग्रीकल्चर डायरेक्टराचो भाव आणि आमचे एल्टनान म्हणलें काम बरें करता बी म्हणून. फक्त असो इशू आहा की he also holds charge of another department आणि टेक्निकल बॅकग्राऊंड आर्किओलॉजीन और एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बॅकग्राऊंड इन गोवा सिव्हिल सर्व्हिस सिनियर स्केल हे ना ताचेडे. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनलाचे रिसंट गायडलायन्स म्हणतात की हो पोस्ट सिनियर स्केल केडर ऑफिसर फ्रॉम गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशनान करूंक जाय. हो तुम्ही अजून भरूंक ना. डायरेक्टराचो पोस्ट फॉर्मली क्रिएट करूंक ना. सर्व्हिस रुल्स घडोवन हाडूंक ना. Speaker sir, absence of procedural compliance raises questions about administrative propriety and may affect the department's credibility and effectiveness. Speaker sir, December 2024 departmentan ticketing heritage siteank start करतले म्हणून सांगले. टिकेटिंग इंट्रोड्यूस केले, रिस्टोरेशन केले ना, सेफ्टी पळयली ना, बेसिक पब्लिक युटिलिटीज टॉयलेट बिलेट कांय ना. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट इवन लॅक्स अ फंक्शनल व्हेकल. आज म्हाका खरेंच दिसता रॉन, खरेंच दिसता म्हाका की हो चिल्लर डिपार्टमेंटूच म्हणून. कित्याक ताजे कडेन व्हेकल ना फिल्ड इन्स्पेक्शन करपाक. डिपार्टमेंटा कडेन व्हेकल ना. सो खरेंच तें मंत्री उगीच उलोवपी न्ही, तें सारकें आहा ताजें. न्यू कार खंय सेंट फॉर रिपेर्स इयर एगो, नॉट रिटर्न. स्पीकर सर, बफर झोन मॅनेजमेंट म्हणटा तें आणि रेग्युलेटरी ओव्हरसाइट कशी दिसता ती पळयात. प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट्स आर रिमेनिंग वल्नरेबल ड्यू टू एब्सेंस ऑफ डिमार्केटेड बफर झोन्स. Complaints regarding illegal construction near heritage sites are reportedly not acted upon. No structured mechanism exists to monitor violations. Furthermore, there are discussions underway, Speaker sir, to amend the State Archaeology Act to allow construction within 100 meters of protected monuments, a move that appears to be in conflict with the Central AMASR Act, potentially endangering heritage sites. Speaker sir, डिपार्टमेंटल मॅन्डेटा कडच्यान डेविएशन कशें जाता तें पळय. डिपार्टमेंटाची कोर मॅन्डेट कितें आहा? रिस्टोरेशन, कन्झर्वेशन आनी एक्सप्लोरेशन ऑफ आर्किओलॉजिकल सायट्स. आतां अनरिलेटेड इव्हेंट, चड करून धार्मीक फंक्शनां, हातून जर तुमी चड पळपाक लागले, रिसोर्स डायवर्जन जातले आनी फोकस शिफ्ट जातलो. स्पीकर सर, हे इश्यूज जे हांव रेज करता इज नॉट अबाउट ओपोजिशन टू एनी इंडिविज्युअल, बट इट इज बेसिकली टू हायलायट सिस्टमिक गॅप्स that merit public attention and corrective action. Speaker sir, एक बरो डिपार्टमेंट आर्किओलॉजीचो फंक्शन जाय, कित्याक इट विल हेल्प टू प्रिजर्व अवर कल्चरल लेगसी. स्पीकर सर, आज जाय कितें? लीगल स्टेटस एंड क्वालिफिकेशन्स ऑफ की अपॉइंटमेंट्स, सँक्शनिंग ऑफ क्रिटिकल स्टाफ पोस्ट, अलाइनमेंट ऑफ डिपार्टमेंटल ऑपरेशन्स विथ स्टॅट्युटरी मॅन्डेट आणि अकाउंटेबिलिटी इन हेरिटेज सायट मॅनेजमेंट. स्पीकर सर, अशें दिसता की आनी फुडें हेरिटेज म्हणटी प्रोटेक्ट जावची ना. स्पीकर सर,
Because under Rule 16 Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Because सारे आता wind up करतना 70 illegal constructions within the protected UNESCO zone in Old Goa are seen. Development works continue in violation of heritage laws. Illegal tourist facilitation center constructed despite finding Portuguese era cannonballs. Speaker sir, work was halted only after public uproar and ASI pressure. एक अशी violation unnoticed कशी वतात. Speaker sir, Goa state heritage policy म्हणून केल्या. बरो ग्लॉसी डॉक्युमेंट आसा आज मेरेन इम्प्लिमेंटेशन जावंक ना पूण तें इम्प्लिमेंटेशन जावचें ताका ऑडिट आसची आनी अकाउंटेबिलिटी दाखोवची 122 हेरिटेज होम्स आनी 220 साइट्स हे रिस्टोर करतले म्हणला फंडिंग एक्शन प्लॅन आनी प्रोग्रेस रिपोर्ट खंय आहा स्पीकर सर सो हांव मागता की स्पीकर सर 2023-24 47.5 crores अलोकेट केल्ले रिवाइज करून 95 crores जाले actual amount spent फक्त 7 कोटी झालो which is 14% of budgetary estimates and 7% of revised estimate. Speaker sir, या वर्षा गेल्या वर्षा 40 कोटी झाले या वर्षा 47 crores झाले major chunk speaker sir is going for imaginary restoration of temples. आता 80 कोटी रुपया टेम्पलांक रिस्टोर करपाक मोडल्या अलोकेट केल्या एक सिंगल रुपी मोडूंक ना हे कित्या खातीर स्पीकर सर every year 3 crores are allocated for capital investment under archives. 0 is spent. Because sir, old promises दिल्या Sakri Fort, Kabadaram Fort, Chapel of Mont, development of Kudne Heritage Circuit, amendments to the Goa Ancient Monuments and Archaeological Sites and Remains Act, public utilities at all monuments. हे सगळे व्हडले दिला स्पीकर सर. पण none of these promises have taken off. हांव आतां म्हज्या मतदारसंघाच्यान तुका रिक्वेस्ट करता दाम बाबाची तळी म्हणून आहा ही दाम बाबाची तळी दाम बाबाची जावची दाम बाब म्हणतो देव मुणकार चौगुल्याचो जावंक शकना आज जी परिस्थिती आसा तातूंत ताका लॉक घालतात जे तळयेन विसर्जन जाता जे तळी एक धार्मीक इम्पॉर्टन्स आहा अशी तळी आज आडावन एक प्रायव्हेट मनीस घेवन बशिल्लो आहा लिगली पळोवपाक गेले जाल्यार ऑल वॉटर बॉडीज बिलोंग टू द स्टेट गव्हर्मेंट. Second, it is a heritage point. It is a archaeological site which you should do. Same thing, Speaker sir, Lady of Mount Carmel, Nossa Senhora the Carmo म्हणतात. Our Lady of म्हणजे चिंबेलचे लोक मागतात की प्रिझर्व करचे. वॉल कॉलेप्स जाल्लो आहा. ते बावडे आना ग्रासियास म्हणते ऍक्टिव्हिस्ट बहुत आहा. लोकल रिपेअर करपाक तयार आहा सरकार ते कितें करता काय ना सरकार कशेंच काना मनार घेना. स्पीकर सर आनी एक अशें आन्सरान तुमी दिलां LAQ विचारलेलें हांवें की विजन डॉक्युमेंट 2030 चे कितें जालां काय म्हणून उत्तर कितें मेळटा म्हाका डायरेक्टरेट इज नाव फोकसिंग ऑन द प्रिपरेशन ऑफ विजन डॉक्युमेंट विकसीत गोवा एट 2047 हाचो अर्थ कितें 2030 चो घालो डस्टबिनान 2047 चे चिंतपाक लागले ताची कांयच तुमी उत्तर दिना म्हळ्यार कापाजात पळय तुजे गेले त्याला लायत म्हणटा ते वी आर इन द न्यू डॉक्युमेंट सो हाजी काय खबरच सांगनात स्पीकर सर. डिमांड नंबर 77 स्पीकर सर रिव्हर नॅव्हिगेशन दोनूच डिमांड स्पीकर सर ह्या डिपार्टमेंटाचे ऑब्जेक्टिव्ह गव्हर्मेंट रन फेरीज बरे करप पूण आतां अशें दिसपाक लागलां की गव्हर्मेंट रन फेरी काडून प्रायव्हेट फेरी हाडप. स्पीकर सर एक आमी रिपोर्ट आयकलो की चोडणा जेटीचेर फेरीबोट बेती म्हणटा ती ही जाली कितें जाली ग्राउंड जाली आनी उत्तर कितें सांगता तुमचो रिपोर्ट कितें म्हणटा देर इज सडन ड्रॉप इन टायड एट 7 PM on 22nd July the tide was at 2.11 meter which went down to 0.22 meter 7 hours 30 minutes later at 2:23 AM on 23rd. Speaker sir, the crew was blamed for not taking the boat behind. Speaker sir, प्रश्न असो आहा क्रूवाक टायडल इन्फॉर्मेशन दिल्लें हांवें आयकलां की हेड ऑफ रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटान बिल्च पंप्स म्हणून आहा ते काडपाक लायले फेरीचे बिकॉज ऑफ विच द सेक्युरिटी रिस्क हॅज हॅपन. इज दिस नॉट सबोटाज? इट नीड्स टू बी इन्व्हेस्टिगेटेड स्पीकर सर. स्पीकर सर रोरो फेरीचेर रेटीचे हे ते उलयतात
रो फेरीचे एक हांव तुमकां पॉयंट आउट करता. Vessel was constructed under IRS, म्हळ्यार Indian Register of Shipping Class, but not complete. Final IRS certificate was not issued. Speaker sir, म्हळ्यार हाजेर जालां कितें की drawing was approved under this IRS class, but vessel was not built under IRS class. ही परिस्थिती आहा. स्पीकर सर, हातून सिटींग अरेंजमेंट सिटींग आहा 51 पॅसेंजराचे. फेरी बरी बोरून व्हरतात ते, की फेरी एक दीस खावसत. हो प्रॉब्लेम हो तुमी तकलेन घेयात. स्पीकर सर, कितले गोंयकार हे वेसलाचेर काम करतात ते चॅक करात. आज हांवें आयकलां त्या भशेन एकूय गोंयकार ताजेर ना. स्पीकर सर, स्टेबिलिटी आनी सेफ्टी इक्विपमेंट म्हणटा तो कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान चॅक करूंक जाय. आनी मागीर लास्ट म्हणटे whether this tender was behind closed government office or whether it was an open this by appointment. म्हळ्यार बरे क्लीन ट्रान्सपरंट वेयान जाल्लो काय कितें. स्पीकर सर, हे सगळे कंप्लेंट्स येतात त्यो तुज्या डिपार्टमेंटाच्या हेडाचेर. तो वर्कशॉप सुपरिंटेंडंट म्हणून 1991 जो भितर सरिल्लो तो आज असो बॉस जाला म्हणटा ते, आनी गोंयकारांक थंय हॅरेस करता म्हणून कंप्लेंट आयिल्ली आहा. स्पीकर सर, तितलेंच न्ही, ताजो मनीस आहा म्हणटात ते, हांव नांवां घेना कित्याक नांवां घेवप बरी जायना. जे लोक म्हज्या म्हऱ्यान आयल्या तांकां ही नांवां घेतिल्लीं जाय, पूण नांवां घेवप ना हें हांव जाणा, एंड आय एम एक्टींग रिस्पॉन्सिबल. बट आय डू होप की हें तूं अलाव करनाका. यू आर अ प्रोएक्टीव मिनिस्टर, यू कॅनॉट अलाव दीस टायप ऑफ थिंग्स. अशें म्हण कितें खंय बर्थडे करप, बर्थडेचे खातीर पयशे कलेक्ट करप, ह्यो वस्तू तुज्या अंडर जावपाक जायना. स्पीकर सर, आनीक तातूंत एजंट घालप म्हळ्यार कितें, ते बारीक बारीक एजंट, तो फ्लोटिला स्टाफ ड्युटीज म्हणून आहा ताका रोस्टर करतात. रोस्टर करतना कितें खंय करतात की 10,000 रुपया पर पर्सन असले बी चालू आहा. सो स्पीकर सर, हे पयशे कलेक्ट करतात आनी मागीर हेड ऑफ डिपार्टमेंटाचे बर्थडेक एडवर्टिजमेंट घालतात. हे कसले एडवर्टिजमेंट, हो कितें इलेक्शनाक उबो रावपाचो आहा. स्पीकर सर, ऑडिट इन मेरीन वर्कशॉप म्हणटा तें गरजेचें. हें ऑडिट जावचें हें हांव डिमांड करतां. स्पीकर सर, आतांच आयकूंक येता की तुजी द्वारका म्हणटा ती ब्रोक डावन ड्युरींग पीक आवर्स एंड हॅज बीन टेकन फॉर रिपेर्स. स्पीकर सर, आतां एकूच रो फेरी ऑपरेशनान आहा. सो हांव मागतां की हे रो फेरीचें द्वारका नांव घालें तें घालें. हाणें सुदीन ढवळीकारान कशें तें आमचें हें म्हळ्यार धार्मिकताचें कशें इम्पॉर्टंट तें सगळें सांगलें, पूण नवीच केल्ली फेरी बंद पडली. ताजेर कितें म्हणटा तूं सांग म्हाका आतां. आनी आमचें नांव देवाच्या नांवाचेर हें मरे, हें चितात कितें करतात ते तुमी. आमी ज्या फेरीक हांव बरो प्रेज करपाचो आशिल्लो, कित्याक आमी वचपी थंय आमच्या सप्तकोटेश्वर देवळान. हांव वचूंक ना, हांव हे फेरीन वचून पावूंक ना, पूण उलोवपाचो आशिल्लो हांव वतलो भितलो म्हणून पयल्या आतां ती बंद पडली म्हणून कळटा. सो स्पीकर सर, ही तुमची गत जाल्ली आहा. सो म्हाका रो फेरी रडत गेली अशें दिसता म्हाका. रो ते रडपाक लागली फेरी, ही परिस्थिती जाल्ली आहा. डिपार्टमेंट बरे मनशा कडेन आहा, चिल्लर न्ही ते डिपार्टमेंट, रिस्पॉन्सिबिलिटी भरपूर आहा. पयशे खावपाक ताका मेळना आसत म्हणून ताणें चिल्लर म्हणला आसत, पूण तशें जर पळोवंक गेलें ओवरऑल खूब रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा आनी खूब बारीक लोकांक आदार करूंक जाता, तो ताणें करचो. आनी ताजे तो सेनापती आहा कोणाचो, ताणें पयशे दिवचे नाका. ते पयशे कांय ना तुका बजेटान. ते चिप्साचें पाकीट तरी परवडलें, तुजी सारकें एमटी हें आहा तें दिश्टी पडटा. आतां बट बी कितें ताजेर पळय आनी कर कितें. देव बरें करूं. Pedro Silva. Speaker sir, I rise to oppose the demand and support the cut motion for demand number 45, 57, 77, 87, 89. Demand number 57, social welfare. Speaker sir, social welfare department जायत स्कीम आहे जे आमच्या सोसायटीक जे फायनान्शियली हेल्प जाय तेमी ते एप्लाय करून घेवपा जाता. पूण अशें दिसता की आमची गोवा इतली डेवलप जाल्या वा ह्या पयशांची गरज ना अशी. हो अशें दिसता की ह्या डिपार्टमेंटान ह्यो स्कीम आहाय तो पेपराचे आहाय ते पयशे रिलीज कोन्हे. स्पीकर सर, हांव उलयता आसतना आयज परफॉर्मन्स बजेट प्रेजेंट केला 2024-25 तेजेर उलयतलो. स्पीकर सर, एक भुरगो आसता एग्जामी जायत पेपर आन्सर करता, कांय सब्जेक्टान ताका बरे मार्क्स पडटाय, कांय सब्जेक्टान ताका 0 पडटाय. तेज भाशेन आयज सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे स्किमा आहाय त्यो थोड्यो स्किमाक बरे मार्क्स पडटाय आनी जायत्या स्किमाक ताका 0 मार्क्स पडले. स्पीकर सर,
डिटेल उलयता आसतना थोडे हायलायट करता. द स्कीम फॉर प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप टू SC स्टुडंट, टोटल बजेट आहलो फॉर द स्किमींग स्टेट आनी सेंटराचो 84 lakhs. तितले फकत 80,000 स्पेंड केले आनी 50 lakhs सेंट्रल आयलो तितलो कांयच अमावंट स्पेंड केलो ना. पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप टू SC स्टुडंट, again 0 out of 84 lakhs, 0 amount spent Kerala. It means there is no SC student in Goa who is studying beyond SSC. Pre-matric scholarship for children, Safai Karamchari 0, 2 lakh political 0 spent Kerala. Kanyadan for SC girl student, Inga Health Department 0, 20 lakhs ahead. Dr. Ambedkar post-matric scheme for EBC 0 out of 25 lakhs आहे ते. The scheme to get ST आहे तसलो स्कीम SC दिल्ली आहे, लायक अटल आश्रय योजना आणि आनीकूय 8 स्कीम आहे. तितलो फकत 8 lakhs स्पेंड केले, 55 lakhs दिले. Intercaste marriage for couple budgeted 20 lakhs spent 0. Grant to NGO running hostel for SC spent 0 from 5 lakhs. Surprisingly, victim of atrocities against SC अनाचार जाता जे 1 crore compensation आहा बजेटान तितलो 80 lakhs युटिलायज केला. म्हणजे तेंचेर अन्याय चड जायता अशें थिंगा क्लेम केला. Speaker sir, SC student community is discriminated in book bank scheme. There is 0 utilization. Coming to post-matric scholarship to OBC student, out of 300 lakhs sanctioned together by center and state in 67 lakhs spent Kerala. Pre-matric scholarship to OBC, out of 84 lakhs, around 12 lakhs spent Kerala. Meritorious scholarship to SC OBC student, 60 lakhs provide Kerala, and actual thing of Zala spend Kerala 0. It means meritorious student scholarship, a student eligible 9. Dangar community is also provided much, not provided much in the last budget, 110 lakhs was Sat Thangi scheme, only 55 lakhs spent Kerala, 50%. Speaker sir, grant provide Kerala, SC, OBC, Finance Corporation, Minority Finance Corporation. त्यांचं युटिलायझेशन ऑलमोस्ट 60% जाल्लें. म्हाका दिसता कॉर्पोरेशनाचे एक्सपेंडिचर चड जाता, स्कीम चड सक्सेसफूल गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट नाही जात जाल्यार जरी तो गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाक इम्प्लिमेंट करपाक जाय नाल्यार कॉर्पोरेशनाक दिवपाचें. स्पीकर सर, उमेद सेंटर फॉर सिनियर सिटीजन फूल युटिलायझेशन जालां पूण तेजें बजेट आसलो फकत 50 lakhs. Special scheme for orphans, patient needing special assistance, 0 utilization. The popular Mukhyamantri Dev Darshan Yojana, utilization 30%. Senior citizen welfare scheme, about 2 lakh out of 100 lakhs. NGO plays important role in the social welfare, but the scheme provided grant to them is not pushed properly. About 3 lakh antले तेमी 50 lakh spend केले, 50,000. Speaker sir, department is supposed to pay subsidy to KTC for travel concession to senior citizen, but no such subsidy is paid to KTC, although provision 150 lakhs. KTC ओगी तर म्हाका दिसता ते पयशे घेवपा जाय सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाक. जेन्ना बजेटाचेर उलयतालो तेन्ना हांवें गाडेकारांचे टॉपीक हाडली. द स्कीम प्रोवायडेड वन टायम ग्रांट आहा थिंगा 20,000, बट ते अजून पासून यूज केले ना. पूण ते स्किमी बजेट दवरला फकत 1 लाख, म्हणजे वर्सा फकत 5 जाणांक बेनिफिशरी आसतले. स्पीकर सर, गोंयचे 10 म्हण एक स्कीम नोटिफाय केल्ली त्या डिपार्टमेंटान, पण ती अजून पासून इम्प्लॉयमेंट जालो ना. ही नोटिफाय जाल्ली जेन्ना आमचो दिगंबर कामत चीफ मिनिस्टर आसतलो ना. हांव मागता ही स्कीम तेमी इम्प्लॉयमेंट करची. स्पीकर सर, शिवाय कन्स्ट्रक्शन ऑफ हॉस्टेल फॉर OBC बॉयज एंड गर्ल्स अजून रिजॉल्व जालो ना.
1000 lakhs provision आपण implementation अजून zero. Speaker sir, लास्ट टाइम असेंब्ली अश्युरन्स दिल्ल्या महिन्याचे 10 तारखेचे स्किमीचे पयशे आहेत ते त्यांच्या बँकात येतले पण अजूनपासून काय ते झालं ना. देखून हांव म्हणटा कितें ज्यो अजून ती स्कीम आहाय त्यो फकत पेपराचेर आहाय व त्यो इम्प्लिमेंट जायनाय. म्हणजे डिमांड फकत ह्यो स्कीम आहाय त्योच इम्प्लिमेंट जावपाक जायो आनी ते कोण एप्लाय करताय तांकां ते पयशे मेळपाक जाय. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 45, डिमांड ऑफ आर्काइव्स. स्पीकर सर, एक डॉक्युमेंट कॉपीज ह्यो आमचे झेरॉक्स काडून दिता कॉपीज घेता ते म्हाका टोटल अर्निंग जालो ते 40 लॅक्सांचेर एज पर परफॉर्मन्स बाजार दिला तुमी 2024-25 मध्ये. सो रिवायज रेट्स केल्याय तांकां ह्यो झेरॉक्स डॉक्युमेंट कॉपीज घेवपाक ह्यो रेट हाय आहा. I request the Honorable Minister to reconsider and lower the rates. Speaker sir, the process of tracing old birth and death record through TR system is smoothly चलना. Lot of delays जाता. जे applicant आहा ताका धांवपा पडटा register of birth and death आनी archives डिपार्टमेंटामध्ये. स्पीकर म्हाका जाणून जावपाक जाय गोवा स्टेट ऑडियो विज्युअल आर्काइव्स म्हण एक बजेट दवरल्या 100 lakhs हे कितें. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट ऑफ आर्काइव्स हे आतां रेंटल प्लेसीचेर मंथली रेंट बोलता 13.70 lakhs. न्यू बिल्डिंगा प्रोविजन दवरलें 300 lakhs लास्ट टायम पूण आतां ताका 200 lakhs उरले. हे रिड्यूस कित्याक केलें तो खबर ना. आनी एक इंट्रस्टिंग ऑब्जर्वेशन फायंड आउट मेळटा म्हाका रेंटेड प्रमायसीस आनी कंस्ट्रक्शन ऑफ न्यू बिल्डिंगाचेर. स्पीकर सर, आर्काइव्स बिल्डिंग सेक्शन आहा तें म्हाका पणजे आहलो तें शिफ्ट केलें रेंटल प्रमायसीस कदंबा प्लेटो. कित्याक हें बिल्डिंग आहलो तें सुटेबल ना, तें डॅमेज आहा तें डॅमेज आहा म्हणून. बट आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट अजून पासून तेच बिल्डिंग आहा. आर्कोलॉजी बिल्डिंग आहा तें सेफ पूण आर्काइव बिल्डिंग आहा तें अनसेफ. आतां रेंटल जे प्रमायसीस आहा कदंबा प्लेटो आहा ती बरी पयस आहा. जे कोणाक व्हेकल ना तांकां डिफिकल्ट जाता. आनी ती प्लेस आहा ती एकदम गरमी आहा, ह्युमिडिटी आहा. हे डॉक्युमेंट दिता ते सेफ आसतले. बिकॉज द रेंटल जे ऑलमोस्ट 13.6 पर मंथ दिता. ह्यो आर्काइव्स कितू पासून वर्स दितलो. ह्यो एग्रीमेंट केल्लो फॉर 3 years कन्सिडरींग दॅट न्यू बिल्डिंग येतलें आनी थिंग शिफ्ट जातलो. पूण आतां आर्काइव्स पोन्ने बिल्डिंग अजून आहा थिंगा आनीक पोन्नेले प्रमायसीस आहा आनी थिंग कंस्ट्रक्शन न्यू कंस्ट्रक्शन कितकोन जातलें. इट मिन्स बोथ शूड हॅव बीन शिफ्टेड सायमल्टेनियसली दोनूय शिफ्ट जावपाक जाल्ली. आतां कित्याक थिंगा प्लॅनूय ना एप्रुवलूय ना आनी पयलें एप्रुवल प्लॅन आसतना शिफ्ट केलें. कित्याक ह्या म्हाज्या एलोक्यू रिप्लाय म्हणला आय गॉट दॅट द बिल्डिंग इज कमींग अप नाव आल्तिनो अजून पासून तांकां प्लॅन ना आनी तेजी कॉपी गव्हर्मेंटाची एप्रुवलूय ना. सो आतां हे पुअर प्लॅनिंग वेस्ट ऑफ मनी म्हाका दिसता. बिकॉज ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ आर्कोलॉजी आतां आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट ते बरें काम करता ते मेन्शन केलें ते भशेन परफॉर्मन्स बजेटान. एज पर परफॉर्मन्स बजेटान आर्कोलॉजीचें काम आहा conservation, maintenance, restoration, documentation and grading of protective monument or sites under Archaeological Sites and Remains Act 1978 and Rule 1980. Second, survey and exploration of monument or site having archaeological or heritage importance. Third, village-wise survey and listing of antiquities. आता म्हाका जाण जावपाक जाय कितली विलेजां वचून सर्वे केल्या आनी ह्यो एंटिविटीज लिस्ट केल्या हितून. कित्याक म्हाका दिसता ते कडेन मॅन पावर ना. कित्याक म्हाका रिप्लाय मेळटा म्हणजे ताका फकत 11 स्टाफ आनी थोडे एम्प्लॉय आसाय आनी तितलो एक स्टाफ आसा म्हाका दिसता एक डिपार्टमेंट दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक शिफ्ट केल्लो. जेन्ना हिंगाची स्टाफ म्हण आहा थंय दुसऱ्या पयलीं गेलो. स्पीकर सर, आतां 57 sites declared by department as protected. Are there enough utility and security guard at the protected monument?
आता हे डिपार्टमेंट शुअर आहा 57 प्रोटेक्टिव्ह मॉन्युमेंट आहे ते एक्झिस्ट आहे तेच सायटीचेर म्हाका जाण जावपाक वेर इज द सायट एंड मॉन्युमेंट दॅट इज लिस्टेड एट आयटम नंबर 7 in the list of state government notification of protective monument called Casa de Palvara, which as per the record says it is at Panellim, Tiswadi. हे क्वेश्चन हांवें TCP मिनिस्टराक घायल्लें म्हाका आन्सर दित म्हणलो पूण आज पासून तेजो आन्सर मेळ्ळो म्हाका दिसता आय होप द डिपार्टमेंट विल प्रोवायड दीस आन्सर टू मी स्पीकर सर एक आनी इम्प्लिमेंटेशन प्लॅन फॉर हेरिटेज पॉलिसी म्हणून केलो वेदर हे पॉलिसीक फंड अलॉट केलो कित्याक म्हाका कितें मेळ्ळो बजेटाचेर फकत 10,000 मेळ्ळो स्पीकर सर डिमांड नंबर 89 Department of Empowerment of Persons with Disability. Speaker, पयलीं सद्या मिनिस्टराक हांवूय कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक सक्सेसफुली तो पर्पल फेस्ट ऑर्गनायज करता म्हणून Speaker, sir, the allocation has been almost double for the year, but till date very less has been spent. There is now a provision of 2,535 lakhs, sir, and almost 13 schemes are here department on, but as per budget performance budget. Speaker, sir, office set up for commissioner of a person with disability is reduced from 420 lakhs to 225. As the reason given. Again, here subsidy to KTC for providing concession travel to person with disability shown as 17 lakhs. Last year, 50 lakhs only, but zero utilization only. Speaker, sir, as per LEQ, accessibility to government building, 21 building go ahead. And एक शॉकिंग अशें जेन्ना accessibility आनी आमच्या विथ डिसेबिलिटीक सपोर्ट जाय फाटलीं 5 वर्सां 1 करोड सेंट्रलाक कितें तो पत्तो गेलो स्पीकर सर डिमांड नंबर 77 रिवर नॅविगेशन स्पीकर सर हे रिवर नॅविगेशन जायते वर्सां कॅप्टन ऑफ पोर्टाको आहले आतां हे डिपार्टमेंट सेपरेट डिपार्टमेंट केला विथ डायरेक्टर एट इज हेड तेजो डायरेक्टर हेड आहा पण आयज पासून रेग्युलर क्वॉलिफायड डायरेक्टर ना तितून इन्चार्ज आहा ज्युनियर ऑफिसरा कडेन ही केन्ना तूं परमनंट डायरेक्टर घातलो स्पीकर सर हांवें चॅक केलो तेन्ना परफॉर्मन्स बजेटाचे ह्या डिपार्टमेंटाचे जायते प्रोपोजल आहाय जायते बरें दिसता कितें आहा ते एक्वायरींग फास्ट ट्विन स्क्रू फेरी बोट्स अपग्रेडिंग ऑफ रॅम्प्स providing toilet at all ferry routes. पण 2 प्लॅन आहे ते मातशे व्यवहारी जातात ते म्हणल्यार प्रायवेटायज फ्री ऑपरेशन ऑफ रिमेनिंग फेरी रूट्स आहे ते प्रायवेटायज करपाचे आनी एलिमिनेशन ऑफ ओवर टायम रिलायन्स फॉर 40 स्टाफ स्पीकर सर ऑल द सर्विस अदर सर्विस नाव गव्हर्मेंट ऑल्सो वॉन्ट टू privatize the ferry service, putting life and work of people at the risk of private players. So, and now this move to privatize 6 routes is a big blow to public, and in the long run will make commuting on this route costly for the passengers. I demand that this service must be operated by staff appointed by the government. Thank you, sir. Yuri Alamo. Speaker, sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demand. Speaker, sir, पयली सुवातेर रिवर नॅविगेशनाची उलयतना ह्या वर्साचे बजेट एस्टिमेट फॉर द इयर 25-26 is 87 crores, which is 7 crores more than your revised estimate of 24-25. आणि actual 23-24 जाल्लें तुगेलें 72.07 crores. And that's because of the state of Goa, Amche Mankolen Goy. This is blessed with about 250 kilometers of navigable rivers and estuaries. Anik, ye khate in this department basically holds key to sustainable, low carbon and culturally rooted mobility. Ferry boat and whatever, this is our culture. Been there for so many years. Speaker, sir, yet this department remains
chronically, I use the word chronically underdeveloped and undervisioned. Because Goinchi e iconic ferry system was once a lifeline for the village and island connectivity, for both of them. Today, it is seen as outdated and poorly maintained. Je ferry ramps asa, most of them are broken. The pontoons are rusted. Crew padha, they are often irregular. Basic amenities for commuters, for passengers, like shade, toilets, drinking water, night lighting, yes, sogle missing asa. Most of these places. It's because intun safety of the passenger, safety of the tourist, safety of the senior citizen is often compromised. It's because several routes in this river navigation department of this ferry remain suspended without any other alternatives. This has been the chronic problem in this department. Anik announcement after announcement, now we are in the third year, nothing has materialized regarding modernization of these ferry terminals, installation of solar powered ferries, anik digitization of ticketing, and tisre, toshench ek scheduling information system. Nothing is modernized. It's because आज या खात्यान एक master plan for inland water transport, this is lagging despite the potential today. The potential in this department is to ease the road congestion. Traffic won't go past. You have a big opportunity. No effort has been made to reduce emissions. Anik hinterland hub pade hai ek connect karpak. Kesloch prayas yes department and korukna. I want to ask the Honorable Minister whether the department, when was the last that the department engaged with the river community people? When was the last they engaged with you? When did you go last and engage with them? Such as the boatmen, barge workers, when was the last did you engage? When was the last did the department engage? Aaj, Speaker Sir, livelihoods, dwindling livelihoods as I say, Speaker Sir, due to riverbank erosion, illegal sand mining, and a decline in navigability. ये आज खास करून मंत्रीन आमकां सांगपा जाय जेन्ना riverbank erosionaचे problem जाता, illegal sand miningaचो issue आसा, how much did your department look into these particular things? When was the last you visited these sites? Speaker Sir, आज the river navigation department had proposed and you launched Dwarka and Gangotri. But just now, just about I think so 2-3 hours ago, one of that Ro-Ro ferry broke down. You also stated, Speaker Sir, ki Honorable Minister stated ki 2 new twin screw and a single screw ferry boat would be functional, replacing the existing old ferry boats. This is what was promised. In addition, as by Speaker Sir, 4 new ferry boats एक complete जातले म्हणून ह्या वर्साक आमकां आश्वासन दिल्लें. आनीक ambitious water project म्हणून budget speechan हेजो उल्लेख जाल्लो. आतां कालच्या दिसाक सुदीन बाब म्हाका दिसता the member of parliament, when it was questioned about the 2 names, Gangotri, Dwarka, to a Shorao island, whether names of Goan origins would not be given or could not be given. Maka sangpak jay mantri ki a rose will always be a rose, whatever name you call it. But maka dista a local name would have given it uniqueness. I do not know why most of the ministers, most of you all swell with pride, or your heart is not swelling with pride when I should say, with regards to Goa's richness and identity. Speaker Sir, just to tell
the Honorable Minister, and he knows that with the nationalization of rivers, our rivers today are numbered. They've got a number. They are going to now nine tenga soglia kaidi bashi number hai by the after the nationalization of rivers. Speaker sir, Goan names are not less Bharatiya. This is what I want to tell you. Kushavati, in close to your constituency where you stay, in Kepe, Selaulin, in your constituency, in Uge, Riversal, Therakol, in Shapora, in Pedne, are these not less Indian rivers? This was the point that I was trying to make yesterday. Speaker sir, म्हाका दिसता ह्या डिपार्टमेंटाच्या मेंटेनन्साचे जेन्ना उलयता, currently I believe that the department has forgotten about maintenance of these existing ferry boats. कित्याक गेल्या म्हयन्याक स्पीकर सर एक ferry boat dock जाली at the ramp along Shorao Island, and this was submerged. This was submerged due to one of its tank being flooded with water. This is what the reports were. It was a clear maintenance issue. म्हाका दिसता देवाक आमी आर्गां दिवपाक जाय की त्या बोटीर पॅसेंजर नासले म्हणून जेन्ना हे ट्रॅव्हल when it was traveling. The Honorable Minister should inform the House. I have seen your replies. Why regular audit was not conducted? Why the government has to wait till tragedy strikes? Speaker sir, few days later, Anik panic gripped the passengers aboard another ferry boat, Kumbarjuant. Anik mode I bond podi. Suddenly it stalled mid-river. Anik, it was on the path of a direct oncoming barge. Elton was with me, we happened to be in a restaurant when we met the owner of the barge. And it was thank God that he went, the barge driver for Allah, that he went across against the mangroves. Otherwise it would have been catastrophic, absolutely catastrophic. People would have died. Speaker sir, हे म्हाका दिसता इंटरवेन्शन इंतून मेंटेनन्साचो खूब ह्या डिपार्टमेंटान करपाची गरज आसा. मेयाच्या म्हयन्यांत आनी एक इन्सिडंट, a major fire broke down on board a passenger cruise boat anchored at the Britona jetty. And the boat, the anchor got snapped off the vessel and it was just drifting. When it was drifting, Speaker sir, it went close to the offshore casinos. And the river department absolutely had no answer to this. Amchi party went to your captain of ports to request him. He had absolutely no answers, no safety norms. Speaker sir, I would like to draw the attention of the Honorable Minister about these unserviceable ferries. How many of them are there? Goa Chamber of Commerce, emi ek report dilo. At least 9 ferries are completely unserviceable. They are left to rot in the bathing yard. And when they are left to rot, rusted, they are basically public space and public money is basically wasted. When 14 to 15 ferry boats today are not operational and are not fit for service, I demand that the Honorable Minister auctions it and scraps it. Speaker sir, frequent failure for river navigation department on pad jata hai. Since 2022, 3 ferry boats have broken down mid-route, 2 due to diesel shortages and 1 because of bad weather. Ada ya pausak Ponjechan Beti, another 100 passengers were stranded after grounded due to shallow water. June 23, Beti ferry partially sank at dock when its tanks were flooded, as I said. May 29, Goa Diwar ferry caught fire mid-operation. Ana, Speaker sir, खूब गरजेचे. If you look, we cannot play with the lives of the people like this. Credibility issue, and this is something that the Honorable Minister needs to assure this House about the safety of these ferries. Because when you have just commenced a new ro-ro ferry boat, just few days ago, it broke down. So why is this breaking down? Inga bab, Sudin bab inga na, ani purcha disak, tuenu statement kelo tu Kerala cha gaon dospaka hamro. Last year I said that the solar ferry boat that was purchased not by you, by the previous minister was a fraud.
because that particular ferry boat was not meant for the currents of Goa. आणि Sudhin Baban jenna revenue navigation minister ahla put a note. It was done by the one OST of the ex-chief minister. When you go now to Kerala, make sure you study the pattern. Whether that is really serviceable in Goa waters. What happened to the Ro-Ro ferry? The person who built that has got highest expertise. One of the highest expertise, Vijay Marine, is not a first timer. He's someone into this industry for so many years. He's built these ferry boats in 1980s. Speaker sir, जे ferry ramp आहा, जावं केरी तिराकोळ, तुवें, कमोर्ले, नारवा, दिवार, Old Goa, Ribandar, Shorao, they've all been in disrepair. आज poor condition of road. पुढच्या दिसाक आमी जेन्ना बिचोली वचपाक एक प्रयत्न केलो ferry boatan. We saw the conditions of the ramp completely slippery. One bike skidded right in front of my car. Speaker sir, frequent passenger injuries. आणि ज्या पद्धतीन ओव्हरलोडिंग आणि ओव्हरक्राउडिंग, यू स्पोक अबाउट इट, बट देर हॅज टू बी एक सिस्टम आसपाक जाय. जे कम्युनिटर्स शो फ्रिक्वेंट ब्रेकडाउन जाताय म्हणून दे जस्ट वेटिंग लॉंग लाईन्स, and the lines are up to the main road. Someone comes in, crashes, is going to be a big disaster. Because a chaotic boarding jata ya ferry boatichir while loading, disembarking, no traffic control. Aaj खूप गरजेची गोष्ट, before there is an incident that leads to deaths, I request the honorable minister ये particular part to ये सारखे थाऱ्या घालपाक जाय. This is vehicles flooding with ferry ramp and with no discipline. Speaker sir, the minister should also take note that no fire boat, no firefighting boat or equipment is stationed near all the vessels today, particularly the casino vessels or everywhere. And this, what is going to happen when there is a real disaster or real emergency? You need to answer, what is the safety mechanism? आज Speaker sir, म्हाका दिसता की ज्या पद्धतीन हे डिपार्टमेंट खास करून चलता, I demand, and we as legislators, apart from pointing out the fault, should also demand during demand. So I demand that you prepare a state inland water transport master plan. A state inland water transport master plan. In this master plan, you have to integrate the ferries, you have to integrate the tourist boats, cargo and the eco routes. Dusra Speaker sir, I demand that the Honorable Minister and the department upgrades all the ferry terminals. When I say all the ferry terminals, it should have universal access, it should have digital displays, it should have shaded waiting areas and clean sanitation. These are basic amenities that is required, Speaker sir, for the people of the state using these ferry boats. Speaker sir, je Ponne ferry hai, what is the plan to get new electric or hybrid ferries? Use this in a phased manner. Use the climate and innovation funds. What is your plan? The total department, this is not chiller department. This department, you can do a lot of work. There's a lot of work for you to do in this. There's a lot of scope. I don't know why the finance minister is not providing you the amount of finance. I will come on the social welfare department, but definitely a lot of scope, a lot of innovation that is required. Aaj GPS tracking, install जावपाक जाय. Schedule systems for ferries, and everyone is talking about apps. You have an app even for Suraj tanker. Mukhel Mantri काल पयर म्हणटालो. Why don't you have a public mobile app for ferries? Speaker sir, एक multi-modal transport hub. I demand that you build a multi-modal transport hub, connect it with the ferry terminals, connect it with the bus, auto, cycle and pedestrian integration. It is the complete cycle that completes it. This is not there in your department today. Speaker sir, aaj night ferry services. Jenna night ferry services ache ulaitna. The night ferry services today are on high demand. You need to identify these routes with safety lighting, anik cruise shifts. This has to be basic necessity.
आज सगळे ह्या बोटीचे एक सेफ्टी ऑडिट ऑफ ऑल युअर फेरी क्रॉसिंग्स अक्रॉस द स्टेट विथ एक कंप्लायन्स रिपोर्ट आणि एक इंडिपेंडंट मॉनिटरिंग. You be the chairman. Make sure you put this white paper in this house because भुरग्यांक आमची ही परंपरा, आमचे ही कल्चर, आमची ही संस्कृती, नो युअर राइट्स म्हणून एक एड्युकेशन प्रोग्राम फॉर स्कूल्स. आणि म्हाका दिसता यू कॅन लिंक दिस विथ द फील्ड विजिट्स अँड फेरी विजिट्स विथ चिल्ड्रन. आज ज्या पद्धतीन इन द रिव्हर्स द पोल्युशन दॅट इज हॅपनिंग, 50% of the rivers are declared as polluted. So you should have a no waste and a plastic free corridor. Anik, you should have strict penalties for dumping. Make sure your department monitors this. आज because गोयांत खूप गरजेचे एक hydrography survey करपाचो. When was the last that a hydrography survey has been done? Because why is this? Because jenna regular dredging jata wherever necessary to avoid जे ecological damage jata, to avoid that. Because when you talk about these ferry boats, it's got the heritage connect. This is actually our Goa's heritage and ecotourism. Why a ferry boat and traditional boat experiences? Why don't you start that? Why doesn't the government start that? Because looking at this whole thing, I believe that it is a basic need today. And I demand from the minister that you establish a training and a certification center. It is not there in the state of Goa. Establish a training and a certification center for ferry operators, for boat crews and with safety modules. This is something that I believe you should do. Panchayati involve kor. Panchayati jenna involve kor with the maintenance of jetties, safety among awareness programs among passengers, basic ethics. आज I ask from the honorable minister कि जे passenger ferry चे रोइते, are they provided under any insurance cover? So what is this insurance cover for all these passengers, especially under state social safety scheme? Is there any insurance for them? Then the honorable minister needs to let us know. आज there is a need and I demand that you map and you preserve. When I say you map and preserve, amche historic river ghats, our docks and a boat building tradition. This is a tradition. These should be mapped and should be preserved. With Goa University, with NIO, tujan partnership korung jata. You have to partner with these departments to know about our river health and the navigation trends, what is happening in the state of Goa. Because solar boatacher ulela that this is the need of the hour. Poerti podi adlya tumi almost I think so about 3-4 crores has been wasted. I'm not saying by you, but it was a fraud. It was a scam, clear cut. It was not meant for Goa's rivers, but it was bought. आज because we need to encourage water taxi. I believe you should speak about it. What is the progress of this? So finally, if I end with river navigation, because a white paper is required on this river navigation, having a detailing history aspak jay, status and a 10-year plan, 10 वर्साचो plan, तुये म्हाका दिसता आज आमकां सांगपाक जाय. As I conclude, inland waterways are just not transport corridors in the state of Goa. Inland waterways are just not transport corridors. They are part of Goa's ecological soul and a cultural memory. When I say cultural memory, you have to be responsive, you have to be people-centric and a eco-sensitive river navigation policy. It is only when this you will build a cleaner, a quieter and a safer mobility while honoring Goa's rivers and their communities. Speaker sir, speaking on demand number 57, social welfare. I believe, I would like to make a mention in this August House. And I believe it is a matter of serious nature. When I say serious, because the government, I believe, should hang its head in shame. Why? A 80-year-old living widow from Taligaon
was declared dead by the Department of Social Welfare. Her pension was stopped under the DSS scheme. Speaker sir, I demand from the department that there should be an apology from the department. This was rectified when the median jenna mukar kale, tya velar this was bought out, and then the department, maga dista it is a time that nothing goes away if you go and send someone to apologize. This is a very sensitive and would restore the responsibility in the government's administration. Aaj Speaker sir, ani ek motto muddo, when I say a very important issue is that nearly 10%, as said by the Honorable Minister, 10% of the beneficiaries of the DSSY were found to be bogus. You try to recover a lot of crores of revenue. Now, Speaker sir, even an MLA, Soglenga Amdar hai, most of us signed these forms. Now, I believe that there has to be some reforms when we say this. How did these figures of around 13,000 beneficiaries go on for so long? I congratulate you that you got this rectified. But Mukar is aupana manon kide guarantee ha. How do you make sure you stop this? Because most of these forms comes to most of us as MLAs. How long has this been happening? This was mismanagement and is a wasteful disbursement of public money. I believe you have to tell us the reform that this will not happen again. What is the solution for that? Speaker sir, Magadista, several schemes was still going on. So what is the check for it? Aaj to locate and delete these bogus beneficiaries that are availing them. Speaker sir, when I speak about the finance part within the DSS or the revision of pension of the DSS for persons with disability, that also needs to be looked into with serious thing. कित्याक आज म्हारगाई इतली वाडल्या, housing इतले वाडला, healthcare इतले वाडला, food has become so much, and this basically, Speaker sir, is becoming difficult for persons with disability. आज I welcome the step of yours की Vanarmari जो पण tribe आसा, एका तुयें DSS scheme extend केल्या. Also, I believe that the government should look at supporting this community with housing and education. Speaker sir, तुझे budget आहा 5,660 lakhs. And this is 1.60% more than last year's budget. Now, when we talk about that, because of the performance budget table kelne, pre-matric scholarship scheme to students, it states that 0.08 lakhs when the provision of 50 lakhs were made of the central share and 34 lakhs of the state share. In budget head 2255. Post-matric scholarship to SC students, no expenditure has been incurred in this scheme when there was a budget provision of 50 lakhs towards 60% central share and 34 lakhs towards 40% share of the state during the year 24-25. Why is this happening? Kanyadan for SC, girl students, no expenditure has been made under the scheme in spite of the provision of 20 lakhs for 24-25. And the inter-caste marriage schedule caste awards for that. No expenditure is found from the state share as well as the central share. Beneficiary, if nobody applies it, how can I explain to anybody? No, you It is responsibility of every representative also. I can show the records that I have written a letter to all the MLAs. If I don't get the beneficiaries, then you are pointing out every MLA is pointing out the same thing. Fair enough. Speaker sir, जे मुख्यमंत्री देव दर्शन यात्रा योजना आता हिंगा बेनिफिशियरी आसो नाही हिंगा in spite of 10 crores was your provision, you spent only 3 crores 58 lakhs. Now there was no beneficiary. So many forms are given to you. We were planning to get for Ayodhya, and at that time the railways were not. So that is not planning on part of your department, no? It's not the mistake of the people. Everyone wanted to go to Ayodhya. Speaker sir, Atal Asra Yojana, as per your reply, 4 crores 41 lakhs. I know Elton has got most beneficiaries in Kepe.
You also come from Kepe. I know your love for Kepe, but Speaker sir, आज 4 कोटी 40 लाख worth. This is your reply. Tell me how many of your constituencies pending? Outstanding. No, I'm talking about Goa. I'm not here to speak only about my constituency. It is my right to speak for the state of Goa. I just want to Four bring to your crore- notice, you have not any of these, not even 10 applications have come from your constituency. 4 crores 41 lakhs is pending. Speaker sir, आज the government has made a provision. Basically, I would like to come into specific points to you now. Your portal inactive. The portal is inactive. This is antithesis of Digital India. Antithesis of Vikasit going. Speaker sir, DSS pension delays, chronic delays, 3 महिन्यांनी. आता ती जेन्ना थिंगा कितें DSS सगळे बारीक लोकांचे हे पयशे तांकां येता. This is like lottery for them. Lottery म्हणजे तांकां केदो येतले काय म्हूण चिंतताय. तेंगेला दुयें जे पड मेडिसीन हाडपाक जाय, बारीक रेशन हाडपाक जाय. आमकां हांव सदांच म्हणटा, अजुनूय म्हणटा, वी गेट आवर सॅलरीज इन टायम. We need to prioritize that. Now why on an average 3 months delay? No, just take a review of that, because everybody is talking about there is a zero pendency. Even June months we have released. There is zero pendency as regards to other your senior citizen cards also. Speaker sir, everybody speaks on when you speak. ऐक मरे हांव तूं आतां मागीर तूं उलयता आसतना हांव एक मिनटार हांव उठतलो. तूं ह्या 10 मिनटां मुगे पेडीर केल्या, हांव उठत रावतलो एक पॉयंटाचेर. स्पीकर सर, सी with regards to this, everyone will agree here in the house. You have cleared before the assembly, but on an average 3 months pending asta. Never. You cannot deny it. Never. And कित सांगतलो तो. Speaker sir, आज COVID relief is still pending. Dues are still pending. When was COVID? Which year was COVID? Speaker sir, COVID disease family dues still pending. Why is this in crores of rupees is pending? Why didn't you pay this? Why didn't you pay this? Speaker sir, आज म्हाका दिसता economic survey has red flagged 23-24 as massive underspending of the scheduled caste subplan. 12 कोटी रुपया under scheduled caste subplan, zero has been used and was used till September 24. I don't know what you've done after 24, but zero. Speaker sir, I want to clarify from the Honorable Minister, for what is this zero? Speaker sir, regressive trend in state scheme, now meritorious scholarship for OBC, Kanyadan for scheduled trust, zero. This is highly erratic in the dispersal over so many years. For instance, meritorious scholarship for OBC पर हल्ले in the year 2019-20, how many people took benefit? 2,192 beneficiaries. In the year 2021, 4,332 beneficiaries. But then it dropped to zero. From 4,000 dropped to zero as per the report. You want check annexure page 62, page 305, 306 on the economic survey. These are the figures. Speaker sir, there is a collapse of these scholarship schemes from 22 onwards, and I'll make a very bold statement now that this is policy paralysis. This is policy paralysis. Speaker sir, म्हाका दिसता central support schemes they are dormant and they are inactive. CSS like post matric scholarships for minorities, merit cum mean scholarship, they showed zero dispersal for 23-24 and 24-25. Despite beneficiaries earlier. Annexure 61, page 304. Ask your department to check. Speaker sir, centrally sponsored schemes pade hai non-compliance hachi. Je maga dista check which engine has failed. Speaker sir, आज Rashtriya OBC Mahasangh, Goa State, they have written a letter to you. They came to us as well. Tengele demand hai. Ek, construction of OBC Bhavan. OBC Bhavan Mukhyamantri आता 3 वर्ष झाली, आज जातले फाल जातले सांगता. When will this happen? Hostel for OBC boys and girls, 27% reservation of OBC in Goa's Legislative Assembly. They want that. Increase in scholarship, assistance for house repair. Your scheme, I believe that you should, since they have such a big
19 OBC communities of the state. What is your plan for these communities? Will you consider it? Will you bring it in this house? I believe you should tell us. As I conclude, Speaker Sir, I believe that the Social Welfare Department, this house just cannot in good conscience continue to just rubber stamp the allocations to a department that has turned social welfare into a lottery of luck and privilege. Speaker Sir, thousands of pensions are delayed, dead beneficiaries are receiving money, while the living queue up with empty hands. As I summarize it, this department needs to demonstrate accountability, transparency and urgency. Because if not, every rupee that is granted here risks of becoming a subsidy of inefficiency. Speaker Sir, speaking about Department of Persons with Disabilities, आज जेन्ना ह्या डिपार्टमेंटाचे हांव उलयतां पयलेंच हांव सांगता because this is the third year. Every time, and I believe that the Honorable Minister also will speak about this department. I recall the proverb that there is no light or there is no light below the lamp. And jenna haंव हे म्हणटा Speaker Sir, it is the lamp of this department that lights up the Purple Fest. Anik Mukhel Mantri ani Mantri, jenna you talk about the glory of the Purple Fest, this activity, jenna, when we do this activity, this fuels up the aspiration. It kindles hope. When I say it kindles hope in the person with disability. Anik, but Speaker Sir, it is the same darkness once the glitter, the sparkle and the twinkle is over. Same darkness. Speaker Sir, the department and the government might want to monopolize and corner the credit of this mega event, the Purple Fest. But I believe that the same government should take the debit for the current state of the persons with disability in the state. When you are taking the credit, you also have to take the debit. Speaker Sir, I want to tell the Honorable Minister from the voices from the differently abled community in the state of Goa. Member Disability Rights Association of Goa, what they say? They say they celebrate us for 3 days and ignore us for 362 days. Speaker Sir, visually impaired activist, what does he comment on the Smart City Works? It's all about optics unless the sidewalks in Panjim stop killing us. Speaker Sir, observations of the less abled persons. We don't want one accessible venue. For 3 days, we want every day to be accessible. Speaker Sir, I demand from the Honorable Minister that the monthly pension there is a need to increase. Last demands, the Chief Minister said he would consider. You have proposed to the Chief Minister, but I do not know why this monthly pension, why he is not basically increasing it. Zoh State Commissioner Allah for Person with Disability in June 2024, he wrote and recommended this monthly pension under the DSS for pensions with disability should be increased from 2,000 to 6,000 rupees, 2,000 to 6,000 per month, and 3,500 to 8,000 per month for these persons with disability, keeping in mind जे गोयांत ही म्हारगाय वाडल्या म्हणून. But Speaker Sir, एक वर्स जालें, अजून हेजेर कांयच ना. We demand that the state government implement this above order before the Purple Fest. आज job creationाचे आमी जेन्ना उलयतना, एक जे intellectuality, disability and autism आसा, there is a 1% reservation quota in the government. This is mandated today under the Rights of Person with Disability Act 2016. But Speaker Sir, हिंगाय ह्या भुरग्यांक आज हेजेर अन्याय जालोलो आसा. आज Speaker Sir, Sanjay School of Porvorim Vocational Center, आज जे was closed in September 2023, till date this vocational center is not been restored. Speaker Sir, we demand that the Honorable Minister, this center should be restarted before the Purple Fest. Speaker Sir,
It is education department's initiative. No, you write to the education department. It is meant for persons with disability. Speaker sir, representation in panchayats, in municipalities, in bodies through nominations. Ata a representations of person with disability should be find a place there in this before the Purple Fest. This should be at grassroots level. Speaker sir, state policy of for the empowerment of persons with disability, we demand that this has to be notified before the Purple Fest. Speaker sir, such policy Magadisa will be binding on all the government departments if you notify it and the state corporation. No one is serious. No department is serious, including the Legislative Assembly. Right from day one, when I speak as an MLA, I spoke, is this Legislative Assembly person with disabled friendly? The first time we saw a young kid who was carried there on wheelchair and brought here. What are we looking at? Are we really sending a positive signal about this? When we are here trying to legislate and make laws, if we cannot get a person with disabled friendly Legislative Assembly, what are we talking about? What have we done? Te biste baila dinga ramp galon bitorata itanga burgyank wheelchairache. Is this true? This is the third time I am speaking to you. That is why I am using a little extra voice. Speaker sir, Magadista, immediately you need to write to the Legislative Department to make sure that this particular Legislative Assembly is person with disabled friendly. आज Speaker sir, special educators म्हणता इथे आहे for this person with disabilities. अनेक एंका 5 वर्षा जे पर 5 वर्षा in special and regular schools they have to be regularized. आज एक scheme for these special schools and special children under the scheme of financial assistance for children and with special needs. ही खूप गरजेची करपाची गरज आसा Speaker sir. Provide the facilities. आज facilities पड़े है. Transport Minister is also here. We spoke about e-buses, accessibility issues. They are technically low flow and equipped with ramps, but the drivers in some places, this is the letters that we have got, they have no assistance to deploy the ramps. Some of them do not understand. Some of them do not help the wheelchair users to board the bus. This is the actual status today for person with disabilities. Because equipment is there, but physical accessibility is not there. ये EV buses announce केले हो. त्यो EV buses पर announce केले destination म्हाका दिसता they do not announce the destinations. Now a visually impaired person cannot know the destinations. So what is the use of this? It's because a smart city that is made today does not factor the wheelchair accessible footpaths. आज bus stop ramps, these are too steep to use. It's because even well-built ramps, these are basically blocked by parked vehicles. I know you are going to speak about Purple Fest. I personally have no problem with this. But jenna hi fest ko tai, te burgya gele, they feel excited for 3 days. But what about 362 days? If you make them smile for 362 days, I will salute you. This should be your goal. This should be your vision. Speaker sir, we are forced, but Magadista Social Welfare Department, jenna ashille, ultra tinga of staff ashillo. Anta jenna person with disability department zala, I think you are firing with only 5 people. 5 people staff. This is the reality. Ultra alle now 5. Speaker sir, what do we expect from your department? We expect to seriously fix the fixing of the footpaths first. Now, एक uniform height, tactile paving, non-slip tiles, obstructions you need to clear from the ways, parked bikes, electric poles, shop ramps, as जावपाक जाय. Speaker sir, transport accessible आसपाक जाय. You need to orient, write to the Transport Minister, tell him that the bus drivers are not doing their duty in assisting conductors to assist the person with disabilities. Mark priority seating, आणि नाला fine घाल. हे बसीन आसपाक जाय. You need to equip these buses with ramps, audio visual announcements, introduce a PWD transport card for free subsidized mobility across Goa. This is what I demand, Speaker sir. आणि खास करून you are in a plan to revamp. This is not
not something that you did about the all the buildings of it, but you are in a plan. J government department high, J public building, you have to make that accessible of all these government offices. Working lift, accessible toilet, tactile signboards, public libraries, public hospitals, this needs to be done. When these children do not keep well, because they are special children, there has to be a health outreach. And when I speak about health outreach, because a disability screening in a monthly primary health center, this camp should be done. Every month it has to be done. Is the department doing it? Speaker sir, you all provide wheelchairs and hearing aids, but through these monthly camps, more awareness will be created. Aaj inclusive education and skilling. Educators are every cluster of the school needs to have special educators. Make college buildings, hostels accessible by 2026. Launch these vocational programs. Link this to industries. Aaj, when the person with disability, they are asking for real jobs. We should not think and give them as if it is charity. Enforce the 4% job reservation in all government departments. There are hundreds of jobs for them, but enforce it. Why is it not being enforced? Incentivize करपाक जाय जे private employer आज ज्या भुरग्यांक ते घेताय person with disability तांकां एक payroll subsidy, a tax rebate for hiring person with disability. This is how you need to improvise. Speaker sir, home-based or remote work options to use these digital tools. Aaj we talk about digital inclusion. And Jenna digital inclusion, speaker sir, it is mandate that you write, in a IT minister na, you write to all the government websites to follow the guidelines. What is the guidelines for free screen reader compatibility? And you need to launch apps with voice commands, large font size, and simple language. This is all that they need. This is not there in your websites. Because a community digital kiosk for the visually and hearing impaired with trained staff. Before I conclude on person with disabilities, because I believe we should focus on this real work today, which makes a difference in the life of the differently abled. Speaker sir, speaking on archaeology, Aaj budget provision of 4747 lakhs for the year 25-26, which is 18.7%, more than 4,000 lakhs that was provided to you in 24-25. And the performance budget on tugele 4202 capital outlay pade ha. Intun there is a provision for restoration of temples. A provision of 10 crores has been made for the year 25-26. Earlier 7 crores 70 lakh ahle. So you can you inform the names of the temples which will be covered under your restoration program? Aaj, the first time, and this was I believe a question that and you gave me an assurance 2 times of places of historical importance. Loya Maidan, Azad Maidan, Chieftain Memorial. Yes, sagle places you said you would notify. Then aaj ami poer question gela in that you have given bolto answer dila. I have written to you, I have written to the Chief Minister that this is our identity. These places tej bahar tinga kon bebde rautay, light sarkina, tinga kadan hetay, flash hetay, drugs getay, sorpitay, ye kit chalna. This is the place where people lost their lives for the liberation of the state. This should be a priority. You come from a patriotic background. You gave me an assurance. I'm just reminding you of the assurance that you gave me. Speaker sir, Magadista, this is very serious. These places cannot come as monuments because we have an act. आमचे आसा तातून भितर 100 वर्सां कंप्लीट जाल्लेच मोन्युमेंटा भितर येतात. But now we have made a heritage policy and we will cover it now. Under heritage policy, we will. See, you remember last year, I will tell you the date, I bought the date also. You were not well, Magadista sugar or something, and suddenly then you stopped giving the answer, Chief Minister gave the answer. You gave me an answer that time. Now you bought heritage policy, when will this, or will all the places be protected? You give me an answer on this. All here for Loya Maidan, Azad Maidan, tinga Loya Maidan mokar ekra ne commode gaillo. Te bor dista amka commode gan tinga baile astay. Sogle ye bikar pauntay tinga ani sogle asta are protect it.
Let's protect the sanctity of this place. Speaker sir, archaeology department आज जी तुझी state heritage policy पडे हा. आज you aim at preserving about 200 historical, archaeological and heritage sites. पण with more than 100 private and government buildings of heritage value, I believe you should declare a white paper on that. What exactly is your plan? This will require a lot of funds. Who will fund it? Whether the Kendra Sarkar or the state Sarkar. Speaker sir, this policy was prepared in a committee led by Dr. Pandurang Phaldesai. He is a renowned scholar, there is no doubt about it. But heritage is precious itself. It is also a potent instrument to develop tourism. Whether that part has also been taken into account. Speaker sir, e-preservation आमची heritage करपाची खूप गरज आसा. We put I believe Vijay put calling attention. You declared that you would come with a policy. So, Speaker sir, I congratulate you for that. Pun, jenna hi archaeology ata policy, town and planning, country planning, maka dista to me, you should bring them on board. Kidak, whatever you are trying to preserve, they should not mercilessly destroy. Tanka ek dad copy. Speaker sir, this is how the current government is functioning. Last, Speaker sir, speaking on Department of Archives. In order to preserve handwritten scripts, to digitize them, मुख्यमंत्रीन आपल्या भाषणान बजेटाच्या स्पीचान सांगला की a special wing आसतलो to set up the archives department आणि एक Goa state mission for manuscripts. That is what you spoke even during the chieftain function. Speaker sir, this would be established for advanced technology. And when I say advanced technology, to preserve Goinche ancient and historical manuscripts. This, you all say, is the vision of the Prime Minister, to carry forward the Prime Minister's vision of Gyan Bharatam vision. Anna, I would request you and the Honorable Minister, you know what happened when old Goa digging Janna Tum Kelne. These are very serious matters. We should make sure, Speaker said, that before doing these things, history that you all are recording, Speaker sir, please don't try to change the history. We should not try to history. History more the history, past tense. Other Speaker sir, you are taking up a state-wide survey, is what I am given to understand, to trace century-old documents, old manuscripts that is in possession of some families, that is in possession of churches, in possession of temples, libraries, and family estates. Please ensure जे पड रिटर्न आसा ते मॅन्युस्क्रिप्टाचे ते तुम्ही आज चेंज करू वचनाका ते प्रिजर्व करपाचे चेंज करून गेल्यास बिकॉज यू ऑल आर ट्राइंग टू रीराइट व्हाय आय एम सेइंग दिस बिकॉज दिस गव्हर्नमेंट टेक्स प्राइड because and is well equipped to foment a pride and prejudice term. Those because of working with these objectives, I believe this defeats the purpose of understanding history. Let us showcase the history as it was. Anik Nimane, Mount Kamal ruins at Chimbel. There was a delegation that came to us. I believe that they came to you as well. Church of Nossa Senhora de Carmo. Ye Chimbel जेपण declared झाले एक heritage building म्हणून on 7 December 2020. Ye conservation along with villagers, they felt that they need to preserve the historic ruins. Due to neglect, so many years there was a neglect, this has crumbled down. And the priority is now is to preserve the facade. When I say preserve the facade, Speaker sir, they have also requested you, if the government can't do it, give back the possession of this land, particularly the ancient ruins and church and convent. Speaker sir, आज ये facade area in front of the church and the convent and part of the structure, and एक pathway जी garden leads जाता. This ruins and the entire thing, the Carmelites have requested you and written a letter to that. I feel that the government should look into their request and favorably reply. Thank you, Speaker. Speaker sir, आयज म्हजे खात्याचे डिमांड्स आसा. डिमांड नंबर 45, 57, 77, 87, 89. ताजेर
जबाब दिवपाक हांव आयज उबो आसा. पयले सुवातेर हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता, कारण खुबशे members of this house praised the work of my departments, and also I thank all the opposition MLAs who have brought to my notice the failures or discrepancies or suggestions that they have put forth, and I would try to get the situation improvised. पहिले सुवातेर डिमांड नंबर 45 जो जावन आसा आर्काइव्स. अशें म्हणटात की जननी जन्मभूमीश्र स्वर्गादपि गरीयसी, म्हणजेच माता आणि मातृभूमी हे आमचे स्वर्गाहून सुंदर. म्हणूनच आयज जे गोंय आसा, या गोंयच्या इतिहासाची गवाय दिवपी अभिलेख म्हळ्यारच गोंयच्या पुराभिलेखांत आशिल्ले दस्तावेज. गोंयचो खरो इतिहास जगा मुखार येतलो जाल्यार ह्या अभिलेखाचो सखोल अभ्यास करप गरजेचो. पुण्यभूमी गोमंतकाचे इतिहासीक दायज सांबाळपाची जबाबदारी आर्काइव्ज डिपार्टमेंटाचेर आसा. पोन्ने पुराभिलेख सांबाळपा खातीर डिजिटायझेशन आणि कन्झर्वेशन हे दोन्ही आमी करूंक सुरवात केल्या. गोंयचे लँड रजिस्ट्रेशन आणि नोटरी रिकॉर्ड्स हाचे स्कॅनिंग पुराय जाल्ले आसा. तशेंच कोर्ट इन्व्हेंटरी फायल स्कॅनिंग चालू आसा. आणि हे काम करता आसतना आमकां आतां पर्यंत अशें काम कोणी पयलीं घेतलेंय ना. अँड वी हॅव स्टार्टेड विथ दिस इनिशिएटीव आणि वी आर प्रोग्रेसिंग विथ इट. आयज मेरेन 14,80,000 जमनीचे रिकॉर्ड स्कॅनिंग पुराय जाल्ले आसा. जातून बार्देस, सालसेत, केपें, मार्मुगांव, बिचोली आणि तिसवाडी तालुक्याचे काम पुराय जाला. सायंटिफीक पद्दतीन पोन्ने रिकॉर्ड सांबाळपा खातीर जायते यत्न डिपार्टमेंट करीत आसता. फाटल्या वर्सा 900 वयर रिकॉर्ड्स बुक फ्युमिगेटेड केले. 24,000 पोन्नी कागदां रिपेर केली. हे काम करतना आमी फक्त हायर केले अशें न्ही, पूण कॉलेजीच्या भुरग्यांक तुमी सांगता तशें आमचे LOP सांगला की रोप इन दी स्टुडंट्स बाकीच्या मेंबरांनी केला. तशेंच काम केलां आमी. कॉलेजीच्या भुरग्यांक एक काम शिकोवपाचो यत्न केला आणि तांचे कडच्यानूय काम करून घेतला. आमी पेडणे कॉलेजीचे, विद्याप्रबोधिनी कॉलेजीचे, देंपे कॉलेजीचे, DMC कॉलेजीचे ह्या सगळ्या विद्यार्थ्यांक घेवन डिपार्टमेंटाचे काम शिकून त्या डिपार्टमेंटांतल्या कामात ते वांटेकारी जाले. स्किल डेव्हलपमेंट कोर्सेस शिकोवपाचो एक प्रयत्न आमी करून पळयलो आणि तांकां आर्काइव्जा विशयी एक आवड आणि एक माहिती करून दिवपाची एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली. तशेंच भुरग्यां मदीं इतिहासाची आवड निर्माण जावची म्हणून इतिहासीक दस्तावेजांची प्रदर्शनां वेगवेगळ्या जाग्यार घडोवन हाडली. आमी जायते स्कुलांनी खुबशे कॅम्प घेतले. ह्या स्कुलाच्या भुरग्यां मुखार जे आमच्या आर्काइव्जाचे आमचे दायज आसा ते तांकां दाखोवन दिले. तशेंच आमी जायत्या स्कुलांनी, कॉलेजींनी वचून आमच्या गोंयच्या इतिहासाचेर जे फिल्म आसा, म्हणजे आमचे स्वातंत्र्याचो होमखंड म्हणून एक फिल्म आसा, ते दाखोवपाचो प्रयत्न केलो की गोंयचो इतिहास कितें आसा. मोडी लिपीन जे दस्तावेज आसात त्याचे लिप्यांतर केला. साधारणतः 4,000 डॉक्युमेंट लिप्यांतर करून तातूंतली कांय महत्वाची हात बरोवपा पुस्तकां रुपात प्रकाशीत केल्या. सौंदे घराण्याचो इतिहास लोकां मुखार येवचो म्हणून तांच्या कागदपत्रांचे लिप्यांतर करून आयज प्रकाशीत केल्ले आसा. गोंयचे इतिहासीक रिकॉर्ड जे पुणे, दिल्ली, मुंबय आसात ते पयलेच फावटी डिजिटल स्वरूपान आमी हाडून घेतले. लोकांक आपले डॉक्युमेंट्स फास्ट मेळचे म्हणून तात्काळ सेवाय सुरू केल्या. आमचे ॲडव्होकेट ऑनरेबल MLA कालूस बाबान सांगिल्लें की आमी तात्काळ सेवे खातीर वेगळे शुल्क लायतात आणि तांचे कडच्यान फास्ट तात्काळ आमी तांकां डॉक्युमेंट्स दिवपाची येवजण केल्ली आसा. डॉक्युमेंट्स जर कडक नजर उरपा खातीर, डॉक्युमेंट्साचेर कडक नजर उरपा खातीर सर्वेलन्स सिस्टम 24/7 सुरू केल्ले आसा, जे पयलीं नाशिल्ले. डिपार्टमेंटान नवीन वास्तू मेळची म्हणून आल्तिनो आमी पळयतात की आमचे डिपार्टमेंट, आमचे ऑनरेबल MLA म्हाका दिसता क्रोज
ताणी सांगिल्लें की हे डिपार्टमेंट फक्त आर्कायव्हजच थंय कित्याक व्हरपाक जाय. ताका कारण आसा की ह्या आर्कायव्ज डिपार्टमेंट ज्या जाग्यार आशिल्लें त्या जाग्यार भितर धोप्रभर उदक जेन्ना पावस येता तेन्ना आसतालें आनी हे डॉक्युमेंट आमकां प्रिजर्व करपाक जाय. इतकीं वर्सां ते बुडटाले जावं वयर काडून दवरताले. प्रत्येक वर्साक ते सकयल्यान वयल्या फ्लोराचेर व्हरताले आनी परत पावस ना जाता तेन्ना सकयल हाडटाले. म्हणून आमकां आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाक बुडपाचें भिजपाचें किंवा पेपर हें जावपाचें ना म्हणून ते डिपार्टमेंट थंयच दवरलेले आसा. दुसऱ्या डिपार्टमेंटा खातीर आमी आयज बांदपा खातीर एक जागो पळयल्लो आसा तो आमच्या आल्तिनाचेर आसा आनीक हे जे आमचे रिकॉर्ड्स आसात ते वयर वचपाक जाय अशे ताचे गायडलायन्स आसात की खंयच्याय एका ज्या जाग्यार उदक पावना ज्या जाग्यार बुट्टी येना अशा जाग्याचेर करपा खातीर म्हणूनच आयज हो आमी जागो सिलेक्ट केल्लो आसा तो वयर आसा. गोंयांत कांय संस्थानीक आर्कायव्ज डिपार्टमेंटाचे डिपार्टमेंट नवीन वास्तू मेळोवची म्हणून आल्तिनो जाग्यार आयडेंटिफाय करून एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल घेतला. PWD तर्फे बांदपा खातीर प्लॅन तयार करप चालू आसा. आर्कायव्ज डिपार्टमेंट पब्लीक रिकॉर्ड ऍक्ट 2024 इम्प्लिमेंट करपा खातीर रुल्स तयार करपाचें काम सद्याक चालू आसा. लायब्ररी कलेक्शन लोकां मुखार येवचें म्हणून ताचें डिजिटायझेशन आमी कंप्लीट केल्लें आसा. गोंयांत कांय संस्था लागीं इतिहासीक म्हत्व आशिल्ले हात बरोवपा आसात. हँडरायटींग आमचे जे डॉक्युमेंट्स आसा हँड रिटन डॉक्युमेंट्स आसात तातूंत भारतीय ज्ञान भांडार आसा. हे सगळें सांबाळपा खातीर आनी अशा संस्थांक पालव दिवपा खातीर दी गोवा स्टेट मिशन फॉर मनुस्क्रिप्ट आमी स्थापन केल्लें आसा. तशेंच गोंयांत ना जायत गोंयांत चलपी लोकगितां लोककाणयो लोकसंस्कृतीची प्रतीका हाचें संकलन करून रिपॉझिटरी ऑफ ओरल हिस्ट्री ऑफ गोवा करपा खातीर दी गोवा स्टेट ऑडिओ व्हिज्युअल आर्कायव्स आमी स्थापन केल्ले आसा. गोंयचे डॉक्युमेंटरी हेरिटेज सांबाळपा खातीर दर एक प्रयत्न डिपार्टमेंटाचे आर्कायव्ज डिपार्टमेंट आयज करीत आसा. ऑनरेबल MLA कार्लूस बाबान आमकां सांगिल्लें की आमकां ट्रान्सलेटर्स जाय म्हणून. आय वॉन्ट टू ब्रिंग टू युअर नोटीस आमी एक 15 पोर्तुगीज ट्रान्सलेटर आमी तांकां एम्पॅनल केल्ले आसात आनी तुमकां केन्नाय डॉक्युमेंट जाय जर जायत ऑथेंटिकेटेड डॉक्युमेंट तुमकां फक्त तांचेर तुमी हाजेर वचपा जाय सायटीचेर वचपाचें तुमचो डॉक्युमेंट अपलोड करपाचो आनी ते ट्रान्सलेशन तुमकां विदीन वीक्स टायम तुमकां मेळटा एट ओन्ली 350 रुपीज पर पेज ह्या हातून. पयलीं कितें जातालें कोणी कसलेंय डॉक्युमेंट ट्रान्सलेशन म्हणून करताले आनी कितेंय घुसयताले. आयज ताका आमचे डिपार्टमेंट ऑथेंटिकेट करता की इट इज अ करेक्ट ट्रान्सलेशन. ही सिस्टम घाल्यार आमी सादारण ते 1.5 वर्सां जाल्ले आसा आनी हातूंतले 10% जे आमचे हे आसात ते आमकां परत डिपार्टमेंटाक आमी मेळटात. बाकीचे जे 90% त्या कामाचे जे कोण ट्रान्सलेटर आसा ताका वतात. Government has initiated the work of production of animated video series on Goa's struggle for freedom for creating awareness about the history of Goa and to inspire our young minds. Speaker sir, जे डिमांड्स हाजेर आयिल्ले आसात त्या डिमांड्साचेर क्लॅरिफिकेशन दिवपा खातीर हांव उबो रावतां. फेलियर ऑफ द गव्हर्मेंट टू स्विफ्टली जे युरी आलेमाम विजय सरदेसाय आणि विरेश बुरकर बाब हांणी केल्ले आसा. फेलियर ऑफ गव्हर्मेंट टू स्विफ्टली इनिशिएट डिजिटलायझेशन ऑफ लँड रेकॉर्ड्स टू प्रिव्हेंट लँड फ्रॉड अँड टॅम्परिंग. Failure to accelerate digitization with the department stating that full digitization of archives may take another 4 years, rendering large portfolios still vulnerable to damage and inaccessible researchers. Failure of government to maintain all records in digital format in the state. The Department of Archives has already started the process of digitization. The department has digitized in-house 3,76,703 pages of land registration record of Illas, Bardes and Bicholi manuscripts in Modi Marathi script and Persian captain of ports and travel documents. या आम्ही in-house आमचेच स्टाफाक घेऊन केल्ले आसा. Further scanning and digitalization of 14.8 lakh pages of notary records in the Portuguese has been completed till date by ITG through empaneled agency Mr. Equal Business Solution Private Limited with
with their partner Crystal Infosystem and Services. Besides the scanning and digitalization of 8.07 lakh pages of inventory records in Portuguese has been completed till date through ITG empaneled agency. Further digitization work process also चालू आसा. Next, Yuri Alema, Vijay Sardesai and Cruz Silva and Dille. Failure of the government to end several malpractices, failure to prevent misuse and fraudulent manipulation of archival documents contributing to its spate of land fraud cases in Goa where original records were tampered with or replaced, failure to ensure preservation, protection and security to documents. I would like to answer. In order to prevent fraudulent malpractices, the department has employed following strict measures. CCTV cameras are installed in all the units of department, including the record rooms. Public and staff are not allowed to use mobiles inside the reading room serving area. There is a control access to staff to enter in record room, and staff are not allowed to use mobile in record rooms. For safety and security of records, digitalization of records has been commenced. Standard operating procedures are established and maintained for issuing record entry of staff in record rooms and other sections. There is a continuous surveillance and security guards are posted on each floor. As records are old in Portuguese language with legal terminology, finding the authenticity becomes difficult. Hence, the government constituted a committee of experts on 27/8/2024 under the chairmanship of retired High Court Judge Justice Utkarsh Bakre to reduce the authenticity in respect of notary records and other land registration records that were allegedly forged or tampered. The committee comprises of an expert in Portuguese law and language, besides representative from Forensic Science Laboratory, police and the records that are identified. Further verifications are being examined by experts. On receipt of report from committee of experts and department will comply with the recommendation. Next cut motions as the failure of the government to bring back historical documents from Portugal, failure of the government to complete the task of scientific rehabilitation of repairs of old records, failure to adopt appropriate technology of preservation and digitalization, leaving many Portuguese era records and manuscripts threatened by deterioration, lack of space, outdated methods and inadequate chemical treatment, failure of government to preserve documents using scientific methods, several valuable manuscript, colonial era records and administrative documents are deteriorating due to neglect and lack of conservation efforts. The Department of Archives have acquired from Portugal digital images of around 12,318 documents pertaining to 62 volumes of the record series Monsoon Correspondence. These digital images are available for researchers for consultation. Conservation of 1 lakh folios of historical record has been accomplished through outsourcing. From 2004, the preservation unit has scientifically conserved 3,284 volumes of historical public records in-house, consisting of approximately 10.3 lakhs of folios. Regular upkeep of records is carried out by spreading pesticidal formulations, deterrent chemicals, dusting, fumigation, etc. To regulate the management, administration and preservation of all public records of the state government, the department notified the Goa Public Records Act 2023 and the Goa Public Record Rules 2024, which came into effect from 1st January 2025. The cut motions. Failure of the government to transliterate all the historical literature available in Portuguese and Modi script. Failure of the government, the Department of Archives has completed the transliteration of around 4,000 loose Modi manuscript and thus completed an index of 1,000 Modi manuscript. Apart from this, the department has published 3 volumes of transliterated Modi manuscript in historical importance. Sawantwadi
संस्थानाच्या इतिहासाची साधने वॉल्यूम 1, सावंतवाडी संस्थानाच्या इतिहासाची साधने वॉल्यूम 2, सौंदे संस्थानाच्या इतिहासाची साधने. These volumes contain rare Modi manuscript and their transliteration in the Devanagari and summarized in English for easy access of the public and research scholars. Next cut motion is failure of the government to research and study on historical literature by Uri Alemov, finding aids, indexes and being regularly prepared and books pertaining to primary sources of proceeding of the annual seminar organized by department in collaboration with the History Department of Goa University have been published. Failure of the government to design robust software with multiple level of securities protect this literature and other property of the document pre-liberation era. Failure to provide technology upgradation. To have multi-level securities, digitized records are stored in the use of blockchain based for DMS. Further detailed audit logs of every access or download of documents are being maintained to prevent unauthorized copying of the documents. Next cut motion. Failure to maintain proper records of bill and vouchers leading to loss of financial documents for the department. Bills and vouchers are maintained properly with register entries and on computers, hence there is no loss of financial document. Failure to provide adequate and permanent infrastructure as seen in temporary relocation of the department, disrupting access to records and affecting preservation process. Next cut motion is failure to construct archives building, failure to provide proper access to office, failure to start new building construction. The government has approved the proposal of construction of new building for archives at Altino Panji, PTS Chalta number 104/4. The preparation of building layout and plan is under process. Next cut motion is failure to address severe staff shortage and lack of modern training which hampers regular maintenance and preservation of historic documents. The Department of Archives suffer from chronic filling up of 15 vacant posts is under process through Goa Staff Selection Commission. The proposal has been uploaded online in the system of GSSC in 2023 and 2025. The staff are being imparted training through various workshops organized by GPAD. Failure to promptly notify or implement bifurcation and reorganization order leading to administrative delays in restructuring and creating new posts for separate department. In answer to this, in compliance with the national policy, the government of Goa bifurcated Directorate of Archives and Archaeology into Directorate of Archives and Directorate of Archaeology wide order number so and so dated 30th September 2022 notified in the Gazette. Next cut motion is failure to ensure that urgent scanning and reprographic services are affordable and consistently available for students and researchers, resulting in complaints about high cost and discretionary issuance of the record. Next cut motion is failure to provide documents at affordable cost. Vijay Sardesai and Mr. Cruz Silva. The reprography rates of research scholars and both Indian and foreign student scholars has not been revised since 2010 and they are rupees 25 and rupees 50 per image respectively. Certified documents are issued at the rate of rupees 50 per page. Next cut motion of Honorable MLA Vijay Sardesai is failure to maintain and regularly update the official catalog and public database of archival holding, making it difficult for citizen and scholar to trace access to valuable manuscript and documents. There is no next cut motion is there is no user-friendly online portal or digital catalog available to browse archival collection. Sri Venji Vegas. The answer is the Department of Archives has general inventory of records which is public
database for all the records of Department of Archives, and scholars are regularly using the same. Apart from this, the department has Guide to Goa Archives, a collection of records which is available for purchase, and the same is also being used by public. The next cut motion is failure to implement a standardized and effective policy for collection, preservation and access to private collection and manuscript despite recent initiatives of survey and register this material. The government has set up separate wing, namely the Goa State Mission for Manuscript, with an aim to conduct survey of manuscript in private institution and also to preserve these manuscripts of historical importance. Next cut motion is failure to provide archival documents on time. Archival documents are issued to Goa Right of Citizen to time-bound delivery of Public Services Act, public as per the Public Delivery System Act 2013. Next cut motion is failure to provide good facilities to researchers. Sri Cruz Silva. There is a research scholar room meant for research scholars to consult archival records. Catalog checklist of records are available for search and research purpose. These digital images of records on CD-ROMs are provided to research scholars. Records in Modi Marathi script are transliterated into Devanagari script for the benefit of scholars. Besides primary sources, secondary sources like rare book 1697 to 1960 gazettes, books on legislation 1901 to 1961 which are digitized are also available for consultation in library of the department, and Xerox copies of relevant publications are provided. The department has also published 25 research journal and 9 seminar volumes which are available in 2023-24. 2 books entitled Sanस्थानाच्या इतिहासाची साधने खंड 2 by transcriber of records and Portuguese Hukumnama by Ratnakar Desai were released. Loose manuscripts in Modi, Marathi, Persian, Arabic and Sanskrit have been digitized for easy access. हाच्याशिवाय आमचे मोडी जी लँग्वेज आसा, स्क्रिप्ट आसा, ताचेर आमी एक अभ्यास वर्ग घेतलो एक आठवडो आणि तातूंत भितर गोवा युनिव्हर्सिटीचे साधारण 50 भुरगे ते ट्रेन केल्ले आणि साधारण तांचे प्रिलिमिनरी इन्फॉर्मेशन जे मोडी लिटरेचर आसा ते वाचपा खातीर आणि ताचो अर्थ समजुपा खातीर तांकां क्लासीस घेतिल्ले आसात. आणि अशे जायते इनिशिएटीव आमी गोवा युनिव्हर्सिटीच्या भुरग्यां बरोबर केल्ले आसात. जायते फावटी तांकां ट्रेनिंग दिल्ले आसात आणि हे जे हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स आसात ते मेंटेन करपा खातीर बाकीच्या सगळ्या आमच्या विद्यापीठाचे बाकीच्या सगळ्या कॉलेजीचे आमी आधार घेतात. नेक्स्ट आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट डिमांड नंबर 47. आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट म्हणजे आमचे गोवा, म्हणजे तुम्ही पहिले जर जायत कदंबा कालीन, त्याच्यानंतर शिलाहार आसतले, त्याच्यानंतर पोर्तुगीज आसतले, 450 वर्सांचे हे जाले, पण खूबशी कामां आमकां म्हणजे खुबशे मॉन्युमेंट्स आमकां दवरून गेल्ले आसात. ताचे प्रिजर्वेशन, कन्जर्वेशन, एक्सप्लोरेशन, प्रोटेक्शन हे सगळें आमकां करपा खातीर आमकां हे डिपार्टमेंटाची अत्यंत गरज आसा. आणि हे एक मुख्य डिपार्टमेंट आसा जे आमी बरे तरेन चलयले जर जायत, गोंयचो इतिहास जावं गोंयचे दायज आसात जावं आमचे हेरिटेज आसा, हे सगळें सांबाळपाची जबाबदारी ह्या खात्याची आसा. म्हणूनच आयज आमी पळयतात की आमचे जे प्रोटेक्शन ऑफ आर्किओलॉजिकल मॉन्युमेंट्स एंड सायट्स इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. ह्यो सायट्स म्हळ्यार आमची देवळां आसतली, चर्च आसतले, मॉस्क आसतले, किल्ले आसतले, आमचे केव्स आसतल्यो, तळी आसतली, आमची रॉक आर्ट आसतले आणि हेर आमचे बाकीचे सगळे सिग्निफिकंट दायज राखपी सायट्स आणि स्ट्रक्चर्स हे आसतले. पयलीं आमचे कडेन आशिल्ल्यो त्यो 51 सायट्स आणि आता नव्यो
मॉन्युमेंट्स आणि आमचे आर्किओलॉजिकल सायट्स आसात त्यो आमी परत एक फावटी नोटिफाय करून ऍड केल्ले आसात. आता टोटल 57 सायट्स आमचे कडेन आसा. फुडें आनीकय सायट ज्यो आमच्या एक्टान भितर बसतात, पॉलिसी भितर बसतात, त्यो आयडेंटिफाय करून तांचे प्रोटेक्शन करपाचें काम आमी चालू करतले. ह्या जाग्याचे सर्वधर्म ह्या जाग्याचे संवर्धन करता आसतना ताचे अपकीपिंग, मेंटेनन्स आणि रिस्टोरेशन आमी करता. तशेंच लोकां मदीं जागृताय निर्माण करता. पयले केल्ल्या आमच्या कांय रिस्टोरेशन म्हणजे हांव मिनिस्टर जावचे पयलीं कांय जी कामां सुरू केल्लीं ती कंप्लिशनाक आमी व्हेल्लीं. ती कांय अशी आसात की अलोर्ना फोर्ट पेरने फेज 1 65 लॅक्स, जैन बस्ती बांदोरा हे 13 लाख म्हणून आमी ताची दागदुजी केल्या. चॅपेल ऑफ मंथ ओल्ड गोवा हातून भितर 1.13 crores, मालसा वेर्ना हांचे आमी 32 crores, सप्तकोटेश्वर नार्वे हे आमी 7.8 crore, एक्सेस वर्ड पाथवे म्हणजे व शापुरा फोर्ट आमी जाचेर डिस्कशन करताले ताजो एक्सेस आणि हाचेर आमी 5,77,00,000 आमी मोडल्यात. आता चालू आसात ती कामां अशी आसात. कोरजुव्या फोर्ट आमचे कंप्लीट जातलो साधारण ते नोव्हेंबर 2025 आणि हे काम आसा 2.33 crores. आणि ह्या फोर्ट कंप्लिशनाक व्हरता आसतना आमचे ऑनरेबल MLA कार्लूस बाब, एडवोकेट कार्लूस बाब हांचे खूप सहकार्य मेळ्ळा आणि तांची जमीन दुसरी घेवपा खातीर तांचे रिलेटिव्जाची तांणी पुढाकार घेवन आमकां खूप हातभार लायला. साखळी फोर्ट आसा तो कंप्लिशनाक ऑक्टोबर 2025 काम चालू आसा. इट्स वर्थ इज 4.22 crores. अलोर्ना फोर्ट फेज 2 आमी कंप्लीट करतले डिसेंबर 2025 साधारण ते 60 लाख. फॉन्टेस पीस सांकवाळ हे आमी कंप्लीट करतले नोव्हेंबर 25 एक 27 lakhs म्हणून. जैन बस्ती फेज 2 आयज साधारण ते 1,17 लाख म्हणून आमी त्याची डागडुजी घेतल्या. ऑनरेबल MLA ऑफ शिवोलीम श्रीमती डिलायला लोबो हांणी आमकां 21 तारखेक एक प्रश्न केल्लो अबाउट शापुरा फोर्ट. थँक्स टू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हो प्रोजेक्ट आयज अप्रूव जावन आमी लेटर ऑफ एक्सेप्टन्स त्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्ले आसा. हो खूप फावटी आमी ताचे टेंडर काडले, 4 फावटी टेंडर काडले आणि शेवटाक आता तो टेंडर आमी नेगोशिएट करून 4.98% अबाव जो 21.50 आशिल्लो तो 4.98% अबाव ती ताका एक्सेप्टन्स लेटरा खातीर दिल्ले आसा आणि एक आठवड्या भितर आय होप दी वर्क ऑर्डर विल बी इशूड. हाचे बरोबरच डिपार्टमेंट हॅज टेकन अप रिस्टोरेशन वर्क्स ऑफ बेतूल फोर्ट आसा ते साधारण 80 लाखाचे काम आमी हे केल्ले आसा. मोरमुगांव फोर्ट एक 5 कोटीचे आमी परत एक फावटी आमचे ऑनरेबल MLA संकल्प आमोणकर तांची चिंता आसताली आणि परत ते आमचे फाटी लागताले. त्याच्या खातीर हे मोरमुगांव फोर्टाचें काम आमी चालू केल्ले आसा. म्हणजे ताचे प्रिपरेशन ऑफ एस्टिमेट. कोलवाळे फोर्ट साधारण ते 3 कोटी मोडून ताचे परत एक फावटी रिस्टोरेशन करपाचो प्रयत्न आसा. चंद्रेश्वर टेम्पल पारोडा हाचे एक काम साधारण 1 crore काम हे कन्सल्टंट अपॉइंटमेंट करून फायनल स्टेजीचेर आसा. आणि हे सगळे कन्सल्टंट आमचे कडेन आमची स्वताची टीम ना. हाचे खातीर आमकां एस्टिमेट करपाक जावं टेंडर काडपा खातीर दुसरे डिपार्टमेंटा कडेन दिवचे पडटा आणि चड करून आमकां PWD किंवा GSIDC हांचे कडेन गेल्या नंतर खुबसो कळाव लागता. गेल्या ते वर्साक आमचे बजेट जे हाजेर एक्झिक्युशन जाले ना ह्याच खातीर आसा की खुबशे फोर्ट्स आमी घेतले आणि ऐन वेळार तातून भितर फायनान्शियल किंवा बाकीचे आमकां परमिशन्स अप्रुवल मेळ्ळे ना जाल्ले कारणान त्या वेळाचे आमी जरी प्रयत्न केले आणि टेंडर पसून केले जाल्यार ते एक्झिक्युशनाक गेले ना म्हणून एखादे वेळ आमकां ते बजेट आमचे चड आमी वापरपाक शकले ना. दुसरी गजाल आसा की इलिगल एक्टिविटीज आणि एनक्रोचमेंट हाचेर खूबशी भासाभास जाली. इलिगल एक्टिविटीज आणि एनक्रोचमेंट, इलिगल कंस्ट्रक्शन अराउंड दी प्रोटेक्टेड साइट खूप कमी जाल्यात. पयलीं आशिल्ल्यो त्यो कंप्लेन जर पळयल्यो आमी त्यो निकालान काडले आसात. पूर्ण बंद करपाक ह्युमन रिसोर्स आमकां युटिलिटी स्टाफ GHRDCन आमचे कडेन आमी घेतात. स्वताचो स्टाफ आमचे कडेन तसो नाशिल्ले कारणान आमी पळयतात की दुसरो स्टाफ आमी परत घेवपा खातीर आमच्या रिक्वेस्ट कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन धाडलेले आसात. मायनर मेंटेनन्स ऑफ वर्क्स, पेंटिंग, वेजिटेशन क्लियरन्स इज ऑल्सो कॅरीड आउट फ्रॉम टाइम टू टाइम. आमची त्या स्टाफा खातीर
सेक्युरिटी कॅबिन तांकां शेल्टर मेळपा खातीर गिम पावसाक तांकां रावपा खातीर सेक्युरिटी कॅबिन्स आर इन्स्टॉल्ड एट वेरियस साइट्स. डिपार्टमेंट स्टाफ कमी असले कारणान स्टॉप गॅप अरेंजमेंट म्हणून आमचे कडेन आमी वर्किंग अरेंजमेंटाचेर कांय एडिशनल हे घेतलेले आसात. म्हणजे PWD कडच्यान एक एक्झिक्युटीव पार्ट टायम हाजेर एक एक्झिक्युटीव इंजिनियर AE TA JEs अशे स्टाफ आमी घेवन हे फुडलें काम करतले. हे रिसंटली आमकां हे अप्रूव्ह जाल्ले आसात. अकाउंट्स डिपार्टमेंटाचे आमी 2 स्टाफ घेतिल्ले आसा. आर्कायव्जाचे आमी सादारणपणे 9 स्टाफ घेतले आसात. आणि हे सगळें काम आमी आतां आमचो ह्युमन रिसोर्स एकठांय जाले नंतर मोठ्या नेटान आमी तें काम सुरू करतले. प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचो एक स्टाफ आमकां आयिल्लो आसा. दी गोवा आर्किओलॉजिकल रिसर्च फेलोशीप स्कीम आमी तयार केल्ली आसा आणि 2 सिनियर आणि 2 ज्युनियर फेलोशीप आमी स्टडी अँड रिसर्च फॉर गोवन आर्किओलॉजी अँड हेरिटेज आणि ते विल बी ओपन फ्रॉम डिजिटायझेशन ऑफ मॉन्युमेंट्स will be open. Okay, next digitization of monuments केल्ले आसा. अलोन्ना फोर्ट किंवा सांतिस्तेव फोर्ट आणि कोलवाळे फोर्ट using लीडर टेक्नॉलॉजी अँड ड्रोन सर्वे. हो डेटा आमकां फुडें उपयोगी पडटलो फॉर रिस्टोरेशन ऑफ मॉन्युमेंट्स using 2D and 3D प्लॅन. आनीकूय सायट घेता अंडर दिस टेक्नॉलॉजी इन नियर फ्युचर. स्ट्रक्चरल सेफ्टी ऑडिट इज इम्पॉर्टंट फॉर मॉन्युमेंट्स. ह्या खातीर GEC कडेन उलोवप चालू आसा. Signages, pamphlets, brochures are made available to visit and promote the heritage tourism. गोंयचे दायज public outreach awareness program conducted for public, students and other stakeholders to name few. बाकीचे coin cleaning awareness act, बाकीचे heritage walks, exertion, photography, painting, competitions, monument visit, technical debates, photography, visual tours are also created by using 360 technology. Sir, just one thing, since you're talking about it, you said in your heritage policy, the historical places of importance you will cover. Yeah, this was assurance given by Chief Minister. ना तू assurance हो तोकली बड़ा 2 वर्षां जाले आता काय जाल ना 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 सो assurance दी हे सगळे पॉट historical लोहिया मैदान आझाद मैदान chieftains what you all will do the आम्ही घेवपा जाता न्ही नवे हय ना जाल्यार घाल भितर ओपन ना ला घाल ते बाई इम्पॉर्टंट आहे ना घाल म्हणजे कितें तू आंदा मोठा गेल मोठा मोठा गायला ना हेरिटेज पॉलिसी वाचली सर वाचली मग उलयत ना ते दाखोवपा जाय तुका हुंय आहा ती घेन उलय तू आत गोंयच्यान हुंय काजरा वचोन येला आहा हिंगा आनी उलयले हेजे हे कर उलयले हांव आयकतालो सगळे हांव ऑफिसान आशिल्लो माय हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स यू गिव मी assurance chief will take it up 1 second chief minister bab you give me this assurance when you will do these places of historical importance सर इफ तो म्हणटा ते जर त्या लिस्टान नासत जाल्यार हांव ह्या 15 दिसाच्या भितर त्या लिस्टान ऍड करपाक सगळे हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स आहे ते सगळे प्लेसीस सांगले ताका सेक्रेटरीक सांगले तुवें एक 2 फावटी पयल्या हावजान रिक्वेस्ट केल्लो की चांदोर ही एक हेरिटेज विलेज म्हणून ती नोटिफाय करपाक जाय दॅट द डिपार्टमेंट हॅज नोटिफायड चांदोर एज अ हेरिटेज विलेज and we will take up the development under heritage policy. The work of development of Center for Art and Archaeology at Malsa Verna is initiated through GSIDC. Restoration of temples demolished during the Portuguese rule work is initiated through GSIDC. Budgetary allocation of 9.47 crore plus 30 crore capital total 47.47 crore. हेरिटेज पॉलिसी हाजे बद्दल मातशें थोडें सांगतात. द गोवा हेरिटेज पॉलिसी 2025 जी ह्या हावजान भितर हांवें एश्युरन्स दिल्ले की 1 वर्सा भितर ती आमी करतले. ते 1 वर्स 3 म्हयन्यांनी ही पॉलिसी आमची आयज नोटिफाय जाल्ली आसा. आदरणीय आमदार विजय सरदेसाईचो हो अट्टास आशिल्लो की हेरिटेज पॉलिसी करपाक जाय म्हणून. आनीक म्हाका दिसता की एक बरे तरेची हेरिटेज पॉलिसी टेकिंग इन टू कॉन्फिडन्स ऑल दी कन्सर्न डिपार्टमेंट आनीक तांचे बरोबर डेलिब्रेट करून खुबश्यो मिटिंगो घेवन आनीक आमचे पांडुरंग बाब फळदेसाय तशेंच आमचे मिस्टर कामत
आणि तातूंत भितर खुबशे नंदकुमार कामत प्रोफेसर डॉक्टर नंदकुमार कामत हांच्या आणि बाकीचे एक्सपर्ट्स आसात तांच्या कमिटीन ही हेरिटेज पॉलिसी आमचे भितर दवरली आसा विच इज वन ऑफ इट्स काइंड आणि म्हाका दिसता की फर्स्ट इन इंडिया टू पब्लिश आणि हो एक मॉडेल पॉलिसी जातली बाकीच्या हांचे खातीर. इट इज पब्लिश्ड 265 important heritage sites and 122 heritage houses are listed taluka wise in the state of Goa, and we have a scope to include whichever other important heritage sites. The policy includes key areas framework taking into consideration the global best practices in heritage consultation schemes to be worked out. Covers full tangible and intangible heritage, gives guidelines for maintenance heritage structures, gives an action plan for efficient implementation of the policy 2025. जी ओल्ड घरां आसतलीं तांचे खातीर पॉलिसीज तांचे खातीर एक स्किम्स करतले तांकां सगळ्यांक विश्वासाक घेवन कोणाक खंय भंय नासतना ती रिस्टोरेशन ऑफ ओल्ड हाऊसेस रेव्हेन्यू जनरेशन मॉडेल तशेंच आमचे बाकीचे इनटँजिबल हेरिटेज आसा म्हणजे आमच्यो काय करू ना तितून एकूय ना ते घेतले आमच्या मतदारसंघाचो एकूय हेरिटेज पॉलिसी ताका स्कोप आसा आमी एक हे न्ही ह्या पॉलिसीन भितर जी घेतिल्ली पळय न्ही ती विदाउट इनवायटींग आवर रिकमेंडेशन ह्या पॉलिसीन भितर जे एक्सपर्ट आशिल्ले तांणी ज्यो सायट्स आसा ती घेतल्या एंड वी हॅव अ स्कोप फॉर इन्क्लुडिंग फ्यू मोर तातूंत भितर घालया लिस्ट ती सगळी आमचे इनटँजिबल पॉलिसीज म्हणजे आमची भजनां आसतली आमचे कीर्तन आसतले किंवा आमचे तियात्र आसतले आमची कोंकणी कातरां आसतली हे सगळे आमचे जे शिगम्याची गितां आसतली हे सगळे फोक डान्सीस आसतले आणि आमचे दायज म्हणून आमी पुरातन काळान पासून आमचे ट्रायबल कम्युनिटी पासून जे करताले ते ताकाय ह्या हेरिटेज पॉलिसीन भितर स्थान आसा. बजेट छत्रपती शिवाजी महाराज हे आमचे आराध्य दैवत आणि दर 6 जूनाक आम्ही शिवराय अभिषेक दिन मोठ्या दबाजान बेतूल किल्ल्याचेर मनयतात आणि ह्या बेतूल किल्ल्याची डागडुजी करपा खातीर जरी ते आमच्या पोझिशनान आयले ना वी हॅव नोटिफाईड नाव द बेतूल फोर्ट आणि तातूंत भितर आमकां आयज सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान कारण तो फोर्ट आशिल्लो तो पार्टली प्रायवेट आणि पार्टली तो आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आशिल्लो ताजे खातीर आमी तो पत्रव्यवहार करून जालो पण ताचे कडच्यान रिस्पॉन्स येना जातकच आमी नोटिफाय केल्लो आसा अँड वी विल बी प्रोटेक्टिंग अँड रिस्टोरिंग बेतूल फोर्ट. बजेट युटिलायझेशन फॉर 2045 कॅपिटल हे तुमकां सगळ्यांक पळयल्लें आसा. विदाउट टेकिंग मच टायम आय विल मूव ऑन टू दी कट मोशन्स रिप्लाय टू कट मोशन्स. Failure of the government to constitute task force for identifying, preserving heritage monuments and places of historical monument. The government has notified the Goa State Heritage Policy 2025. For this purpose, government has constituted monitoring committee comprising of officers from various state government department, ESI, and experts in the field of archaeology and heritage under chairmanship of. The scope of this committee is to give inputs for heritage policy, to scrutinize and supervise the draft of heritage policy, to evaluate suggestions and objections received from domain experts and general public in respect of heritage policy, to recommend the draft of heritage policy for confirmation of the government. Further, the government has constituted drafting panel for drafting heritage policy of the state under leadership, chairmanship of Dr. Pandurang Fardesai. Failure of the government to keep historical monuments and places of historical importance in proper shape. The Department of Archaeology protects, preserve and maintain all 57 protected monuments and sites which are notified under Goa Ancient Monument and Archaeological Site and Remains Act 1978, Rule 1980, Act of 1978. The recent past we have also restoration works were done Alorna, Jain Basti, Saint Xavier Chapel, restoration of Monte, Chapel of Monte, restoration of Saptakoteshwar Temple. तशेंच दुसरी आता रिस्टोरेशन फर्दर आता ऑनगोईंग रिस्टोरेशन वर्क्स आसा ते कोरजुव्या फोर्ट, साखळी फोर्ट, अलोर्ना फोर्ट आणि फ्रंटीस पीस सांकवाळ आणि जैन बस्ती फेज 2.
failure of the government to man the historic places and monuments with proper security. The protected monuments are divided into two zones, north and south, in further 12 talukas. The monument attendants, MTS of the departments are deployed at the regular monitoring. हाचे सगळे गव्हर्नमेंटाचे हिस्टोरीक प्लेसीचे आमी सगळे प्रॉपर सेक्युरिटी बी घालून ताचेर आमचे ऑनगोईंग वर्क्स चालू आसात आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशना कडच्यान आमी आमचो ह्युमन रिसोर्स घेतला आसा आनी आमी ते घातले केन्ना थिंगा ह्युमन रिसोर्स घातले केन्ना थिंगा when you all will put them now currently there are no people there no there are not now and then when तुमचे खंय ना म्हणटा तू no in Azad Maidan अरे Azad Maidan we have not notified no so exactly you are saying historical places no historical places जाले रे पण which comes under monuments आम्ही नोटिफाय केले त्यांना फेल्युअर ऑफ द गव्हर्नमेंट टू प्रिझर्व प्रोटेक्टेड साइट परत एक फावटी तेच आयिल्ले आसा वी हॅव गिवन द आन्सर failure of the government to curb illegal activities and stop construction in heritage sites. Department takes measures and actions to stop illegal constructions at heritage sites time to time. कोणीतरी म्हणले की खूपशे इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन्स वता अंडर दिस आय डोंट साइट एनी कोणाक आसा जर जायत एंड इफ यू हैव नॉट टेकन एक्शन प्लीज सबमिट द लिस्ट ऑफ ऑल इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन्स इफ वी हैव द डिपार्टमेंट हैज नॉट एक्टेड अपॉन फेलियर ऑफ द गवर्नमेंट टू ब्रिंग चांदोर विलेज एज अ हेरिटेज विलेज इन द रियलिटी हांवें आतां सांगला की चांदोर हे परत एक फावटी नोटिफाय केल्ले आसा हेरिटेज हातून भितर चांदोर इज बीन नोटिफाइड एज हेरिटेज विलेज गवर्नमेंट will take Chandor as a heritage village. Implementation of Chandor village as heritage village is in process. Failure of the government to make restoration and beautification of historical places. Reply पहिली दिल्ला सा failure of government to effectively prepare, implement heritage policy. I have explained this. I think Vijay Sardesaiche failure to promptly notify, implement bifurcation and regularization order of leading administrative delays in restructuring and creating of new posts for the separate department. The General Administration Department, Government of Goa notified amended rules of business. The Department of Archives and Department of Archaeology, there are total 5 vacant posts in Department of Archaeology. The vacant post of Assistant Superintending Archaeologist was advertised in GPSC. However, there was no recommendation. The department is working on creation of additional posts. In the meantime, to meet the manpower requirement of the department, the following posts are deployed at the department on working arrangements in additional charge. आम्ही आता सांगले आसा की PWDंतल्यान तशेंच आमचे आर्काइव्स डिपार्टमेंटांतल्यान आनी अकाउंट्स डिपार्टमेंटांतल्यान आनी प्लॅनिंग डिपार्टमेंटांतल्यान आमी रिक्वायर्ड स्टाफ हो आमचे कडेन घेतलेलो आसा नेक्स्ट अल्टन डिकोस्टा फेलियर ऑफ द गव्हर्नमेंट टू कीप हिस्टोरीक मॉन्युमेंट्स एंड प्लेसीस ऑफ हिस्टोरिकल इम्पॉर्टन्स म्हाका दिसता की हो पयलीं आमी आन्सर केल्लो आसा सेम फेलियर ऑफ द गव्हर्नमेंट टू प्रिजर्व प्रोटेक्टेड साइट आमी आन्सर केला failure of the government to maintain historic answered failure to properly maintain monuments फाटले verdict सगळे पयली हे काढून उडय law to legalize the official Karan Bab Kabralan that failure you have not told me about St. Anthony's this church in the fort what are you going to do St. Anthony church Fortam Kapdaram Fortamati Chapel church it's a church I will direct my officers and if required we will both of us go and no speaker sir na kita to cover kota minister सगळ्यांगे सांगितलं तुवें तूं थिंगाचो तुगे डायरेक्टर थिंगाचो बाकी आते गोंय सांगला थिंगा काय सांगना तूं थिंग घेतलं मरे ना गेला तुवें I think ना you have not mentioned आम्ही consultant appoint केल्ला आसा आणि ते consultant आमचे estimates तयार केले आसा आणि minister this I'm hearing for the past 3 years and त्याची एक नोट मोड पडली डेली मेळटा मरे तुम्ही हां दोघे डेली मेळटा मरे पण हांव 3 वर्सां सांगता म्हाका मेळ्ळ्या की जाता पयशे तुवें दिवपाक जाय तूं पयशे दिना म्हणटो करतले no before this on the floor of before this house I assure you that the work will be seriously सांगता चीफ मिनिस्टर 3 वर्साले 3.5 वर्साल मागता टॉयलेट बांदून टॉयलेट नु ब्लॉक एक साइड नोट की पोल टेंगेली गुजीची ती तू बिफोर क्रिसमस समथिंग मिस कोताय त्याच्या पयली तू म्हाका बिफोर डिसेंबर म्हाका ईश्वरान दी ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस
तूं तें कोत म्हणनाल्या ऑल ती आखी गोज म्हणटली प्लीज हा मिनिस्टर हांवें बांदीची ना रे आमी करता चोय हांवें बांदपाक दिता मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर हांव बांदिता चीफ मिनिस्टर प्लीज हांव बांदिता आमगे पयशे तुजो गट फ्रेंड मरे ना बट गट फ्रेंड तो जालो बट म्हाका तूं हांव मुगे देस्पेस कोता तुगे सरकारा पडल्यान उणी कोता चीफ मिनिस्टर बांदता रे हय हय ना ना मिनिस्टर सांगता आमदार सांगता सेंट्रल गव्हर्नमेंट व्हडले फोटाचे प्रायव्हेट पार्टी चलोवपाक दिता आनी रिपेर करपाक दिता आमचे कितें प्रॉब्लेम आसा मोशन मुखार तो करता जाल्यार करूं ताका Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. Motion is before the House. Those in favor may say ayes. Against those against may say no. Chief Minister, I serve it. The duration of sitting of the House. कट मोशन दिल्या ती वाचपाक गेल्या 45 मिनिटं लागतात कट मोशन दिल्या ती Chief Minister, I will build it. चांगले बांधता केन्ना ना म्हाका केन्ना बिफोर डिसेंबर हय बिफोर डिसेंबर chapel Saint Anthony church has to be repaired whatever बांधून दिता रे जालें बिफोर डिसेंबर हय ते वर करू आमचे I will take up the demand number 57 social welfare department social ना मातशें प्रश्न कारण ताणी खूप काढलेले आहा न्ही ते सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट सोशल वेलफेअराचे मेन डिमांड मुखेलमंत्री लास्ट टाइम कन्सिडर कोतमू सांगलोले आय थिंक इट इज एवरीवन्स डिमांड पर्सन विथ डिसेबिलिटी ते पण 2000 रुपया मेळटा आनी ते इन्क्रीज करपाक सोशल वेलफेअर मागीर येता ते दुसरे डिपार्टमेंट जालें ताका आतां डीएसएस अंडर मेळटाय ते सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे सगळ्यांनी परत विदाउट गोईंग थ्रू हांव मिनिस्टर जाल्ल्याक 3 महिन्याचे पळय 3 महिन्याच्या वयर वता पडटा पळय 2 महिन्याच्या वयर केन्ना गेले ना बॅलन्स आसा ते आणि ह्या म्हयन्यांनी रेग्युलर प्रत्येक म्हयन्याक ते पयशे मेळटात आणि इवन टुडे वी हॅव अ झिरो पेंडन्सी एज रिगार्ड्स टू आधार कार्ड आसतली तुगेले सिनियर सिटीजन कार्ड आसतली आणि आमचे सिनियर सिटीजन पेन्शन आसतले ते डिले जाता 20 दीस 30 दीस जातले पण महिन्याच्या वयर गेले जर जायत मॅक्झिमम दुसरे म्हयन्याक एका बरोबर दोन्ही महिन्याचे मेळटात सो वेन आय डिपार्टमेंटाचो चार्ज घेतिल्लो तेन्ना 6-7 महिन्याची पेंडन्सी उरताली ती आयज ना आमी परत एक फावटी हांव तुका थोडेशे आमच्या थोडे अमेंडमेंट्स करून आमी ही सिम्प्लिफाय केल्ले आसात आता अमेंडमेंट आमी जी पयली आशिल्ली widow having no children shall be eligible for financial benefit of 2500 per month ही बाकीच्या पयली 2000 मेळटाले आणि थोड्याक 2500 मेळटाले देर वॉज अ एम्बिग्युटी विच इज रिझॉल्व widow having youngest child less than 21 years of age shall be eligible for financial assistance of 4000 ते 1500 आमकां गृह आधाराचे आसताले ते आयज आमी एकाच डिपार्टमेंटान केल्या आणि अप्लाय केले त्या बरोबर गृह आधार बंद करपाक तांकां कॅन्सलेशन सर्टिफिकेट हाडचे पडचे ना आमचेच डिपार्टमेंट इन्फॉर्म करतले अँड देर विल नॉट बी ब्रेक इन पेन्शन असं जाल्यार 1 महिना आसतलो एक प्रोसेसिंग टाइम आणि ही स्कीम आसा ती रोखडीच ट्रान्सफर जातली विडो हॅव्हिंग यंगेस्ट चाइल्ड मोर दॅन 21 इयर्स ऑल्सो अँड अबाव 60 इयर्स ऑल्सो 2500 एन्युअल फॅमिली इन्कम जे 24000 रुपया पयलींसान आशिल्ले ते फर्स्ट टाइम आमी चड आमकां बेनिफिशरी जावपाक जाय म्हणून 1,50,000 ताचे एन्युअल इन्कम सिलिंग केल्ले आसा इफ द एप्लिकंट इज अवेलिंग गृह आधार स्कीम ते बाकीच्यो आमी इंटरनली ते कॅन्सल करून घेतले प्रधानमंत्री दिव्यांग केंद्र म्हणून आमी हे केल्ले आसा दोन्ही डिपार्टमेंटाक आमी हे करतले साधारण ते प्रधानमंत्री दिव्यांग केंद्र हे आमी गोवा मेडिकल कॉलेजीन घाल्ले आसा पर्पल फेस्टाचो इनिशिएटिव्ह झाले नंतर सेंट्रल गव्हर्नमेंट हॅज गिवन अस दिस इनिशिएटिव्ह टू स्टार्ट प्रधानमंत्री दिव्यांग केंद्र आतापर्यंत साधारण ते म्हाका दिसता की 14,400 लोकांचे असेसमेंट 1.5 वर्सां भितर जाल्ले आसात आणि आमकां सांगपाक बरें दिसता की तातूंतल्या 3,500 लोकांक जे कितें तांकां व्हीलचेअर जावं एसिस्टिव्ह डिव्हायसीस जाय हे 3,500 लोकांक दिवपाक दिल्यात आणि थोडेशे आमचे पेंडन्सी उरलेले आसा ती परत येतली असेसमेंट जाले नंतर ते ऑर्डर करतात आणि ते इक्विपमेंट हांगा येतात हाचे भायर आमी पर्पल फेस्टाच्या दरम्यान
आमचे ऑनरेबल MLA एलेक्स रेजिनाल्डो आणि हांकां इन्चार्ज केल्लो आनीक साधारण ते 2000 लोकांक आमी असिस्टेड डिवायसीस ड्युरींग पर्पल फेस्ट लास्ट इयर आमी दिल्ले. ताचे शिवाय ह्या हातूंतल्यान आमी दितात. डिजिटलायझेशन ऑफ स्किम्स, डिपार्टमेंट हॅज डिजिटायड 13 स्किम्स इन द इयर 2023-24 आणि ते जाले आमचे CM स्कॉलरशिप पोर्टलांतल्यान. डिपार्टमेंट हॅज प्रपोज्ड ऑन बोर्ड 21 मोर बेनिफिशरी ओरिएंटेड स्किम्स ऑन गोवा ऑनलायन पोर्टल. म्हाका कोण सांगतालो की ऑनलायन पोर्टल आमचो बंद आसा म्हणून. म्हाका माझे इन्फॉर्मेशन आसा की ऑनलायन हें आसा केन्ना just my officers will look. Implementation of National Action Plan for Drug Reduction. आमी ड्रग रिडक्शना खातीर आमी खुबशे कॅम्प्स घेतले आसात. आमी खुबशे स्कुलांनी गेल्ले आसात, खुबशे कॉलेजींनी गेल्ले आसा, हायर सेकंडरीन गेल्ले आसात आनी ह्या डिपार्टमेंटान ड्रग्साचेर परावृत्त करपा खातीर एक काळकी वाट म्हणून एक फिल्म केल्ले आनी ते फिल्म आमी जायत्या कॉलेजींनी हायर सेकंडरी म्हणजे जे वल्नरेबल सेक्शन ऑफ आवर सोसायटी म्हणजे एक युथ्स आसात तांकां परावृत्त करपा खातीर हे घेतिल्ले आसा. आनी आतां आमकां मिनिस्ट्री ऑफ म्हणजे युनियन मिनिस्ट्री एक व्हडलो आमकां तांणी नशामुक्त भारत हो प्रोजेक्ट घेवपाक लायिल्लो आसा आनी म्हाका दिसता की 5-7-8 हजार लोकांचो एक एकठांय येवन हो व्हडलो प्रोग्राम आमकां युनियन गव्हर्मेंट आमचे कडेन स्पॉन्सर केल्लो आसा आनी आमकां सांगला की एक कोणाकय स्पिरिच्युअल लिडराच्या रिकमेंडेशन करून तातूंतल्यान तुमी तो रीच आउट ताजे आउटरीच आसा ती गांवां गांवांत पावपा सारके एक लिडरा कडेन तुमी हें करात आनीक दॅट वील बी टेकन अप नाव. मुख्यमंत्री सहायता निधी, मुख्यमंत्री सहायता निधीच्या ही एक नवी स्कीम काडिल्ली आणि हांवें खूब फावटी आमी पत्र बरयतात त्या आमदाराक आनी त्या आमदाराक हांवें सांगिल्लें की कमीत कमी 5-5 लाखाचे तरी 5 crores स्कीम आसा पूण ते आमचें इम्प्लिमेंटेशन जालें 1 crore 2 lakhs पूण ही स्कीम आमकां फुल्ली हें जालें ना, कोणाचो रिस्पॉन्सूय आयलो ना डिस्पायट ऑफ आवर फॉलोअप. न्यू स्कीम फॉर सिनियर सिटीजन पॅलेटिव्ह केअर सेंटर्स. आम्ही पळयतात की द डिपार्टमेंट हॅज लॉन्च अ न्यू स्कीम टू प्रोवाइड फायनान्शियल असिस्टंट टू रजिस्टर्ड ऑर्गनायझेशन, गव्हर्नमेंट ऑर्गनायझेशन, institutions for running homes for senior citizens suffering from chronic and including diseases like Alzheimer, Parkinson, cancer and those in palliative care. काब्राल बाब म्हणटाले की अशी स्कीम आसा ती प्रोवोदरियाकय दिया म्हणून. प्रोवोदरिया इज एलिजिबल, दे कॅन अप्लाय फॉर इट आनीक आमी कोलॅबरेट करून ही स्कीम ती राबयतले. म्हणजे जेन्ना कोणाकय अशें दुयेंसां ज्या वेळार आमकां टर्शरी किंवा सेकंडरी हॉस्पिटलांतल्यान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांतल्यान त्या पेशंटाक घर व्हरपाक लायतात की ताका इम्प्रोवायझेशन ना आनी ह्या वेळार लोकांचेर एक आकांत येता. हांव मुद्दाम जावन सांगता लोकांक कळपा खातीर की लोकांचेर आकांत येता घर व्हरून ताका आमी ड्रिप्स कशे लायतले, ताका वाद्यो खंय ऑक्सिजन कसो लायतलो आनी ते पेनफूल लायफ घरा कडेन आमकां पळोवचें पडटा आनी एक्सपर्टायज कोणा कडेन नासता, मेडिकल फॅसिलिटीज नासता. ह्या खातीरच आयज आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हें आयडेंटिफाय केलें आनी ही स्कीम आमकां करपाक लायली आनी आयज दिलासा म्हणून एक हॉस्पिटल आसा ते डॉक्टर व्हॉलंटियरली आपली सेवा दितात आनी तांचो खर्च जो मेडिकल एड्स लागतले तांकां किंवा नर्सिंग आसतले हाचे खातीर आमी तांकां फायनान्शियल एसिस्टन्स दितात. आनी कोणाकय जर जाय ही स्कीम आनी त्या स्किमीन भितर बसता 3 वर्सांचें रजिस्ट्रेशन आसा अशा NGOक आमी ती स्कीम दितले. हय, मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा आमी आतापर्यंत मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा 2 वर्सां केल्ली आसात. गेल्या त्या वर्साक आमकां शेवटच्या क्षणाक आमच्यो ट्रेन्स आसा त्यो मेळना आनीक आमी त्यो मार्चाक सुरू केल्ली आनीक त्यामुळे आमचे फूल हें जालें ना. साधारण ते 3 crores 59 lakhs आमी ह्या मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रेचेर मोडलेले आसात. आमी सफाई कर्मचाऱ्यांचे पासून सन्मान करतात. 41 सफाई कर्मचाऱ्याचे आमी
आयज तांचे सन्मानूय केल्लो आसा टू गिव डिग्निटी टू दी सफाई कामगार. आयडेंटिटी कार्ड्स फॉर सिनियर सिटीजन. आयज आमकां जर कोणी सिनियर सिटीजन गेल्या 48 तासां मदीं आमी सिनियर सिटीजन कार्ड करतात प्रोवायडेड ही गोज इन ऑफिस. अदरवायज 1 विका भितर हे कार्ड जाता ते तुमच्या घरापर्यंत. आमचो जर एखादे वेळ डिले इन डिलिव्हरी जाल्यार चडांत चड 15 दीस लागपाक शकतात. ताजे वयर न्ही. पेंडन्सी 0 आसा. जी आयिल्ली ती सगळी आमी केल्ली आसा. सादारण ते आमी आतापर्यंत जी कार्डां दिल्यात ती ह्या 3 म्हयन्याकच आमी 6000 कार्डां डिलिव्हरी केल्ली आसात. म्हाका दिसता की हाचे पयलीं हांव मिनिस्टर जावचे पयलीं 5 वर्सांक 6000 कार्डां केन्नाय गेले नाशिल्लीं. ते 3 म्हयन्याक आमी आयज 6000 कार्डां दिल्ली आसात. रिपोर्ट ऑन विजीट टू वानमरे कमिटी. आयज आमच्या समाजा भितरय आमकां कळना की गोंय आमी प्रगत राज म्हणटात पूण अजून पर्यंत वानमरे समाज जो आसा जो आपल्या तितलोच मर्यादीत आसा ते मेन स्ट्रिमान नाशिल्ले. मुख्यमंत्र्यांक जेन्ना कळ्ळें तेन्ना आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन मुख्यमंत्र्यांनी संपर्क केलो की तांकां वचून जे कितें तांचे प्रॉब्लम्स आसा ते पळोवपाक जाय. तांचे कडेन बर्थ सर्टिफिकेट ना, तांचे कडेन मॅरेज सर्टिफिकेट ना, तांचे कडेन आधार कार्ड ना. ह्यो सगळ्यो गरजो आमी तांच्यो करून दिल्यो आनी तांकां मेन स्ट्रिमान हाडपा खातीर तांकां ती 6 जाणांक आमी 3 जाण डिजेबलय आशिल्ले त्या डिजेबलाकय आमी पेन्शन सुरू केलें आनी 3 जाण सिनियर सिटीजन आसात तांकांय केलें. डिस्पायट ऑफ तांकां जे कितें तांचे डॉक्युमेंट्स आशिल्ले ते क्रिएट करून घेतले. ताचे नंतर तांकां रेशन कार्ड दिली, तांकां आधार कार्ड दिली. बाकीचे डिपार्टमेंटां आयज तांचे कडेन गेल्ले आसा. तांचे UDID कार्डय आमी तांकां करून दिलें. वेबसायट ऑफ द डिपार्टमेंट. द डायरेक्टरेट ऑफ सोशल वेलफेअर गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा ऑफिशियल वेबसायट was created on 30th December 2024 and serves primary digital portal for delivering social welfare schemes and information about all the schemes implemented, all its beneficiaries, upcoming events, awareness drives, etc. In a landmark decision, the department has uploaded beneficiary details of Dayanand Social Security Scheme. आयज त्या पोर्टला वेल्यानच आमी आमचो स्टेटसय पळोवपाक शकतात आमच्या सगळ्या स्किमीचो. प्लेज टू डोनेट ऑर्गन्स. म्हाका सांगपाक उमेद जाता की आमचे डिपार्टमेंट नॉट ओन्ली एडवायसीस ऑर गिव्स गायडलायन्स पूण आमचेच कर्मचारी जे आसात ह्या डिपार्टमेंटाचे 50 एम्प्लॉईज ऑफ द सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट प्लेज टू डोनेट ऑर्गन्स ड्युरिंग एन ऑर्गन डोनेशन अवेअरनेस सेशन हेल्ड एट द डायरेक्टरेट ऑफ सोशल वेलफेअर. म्हणजे सुरवातच आमच्या या 50 कर्मचाऱ्यांनी आयज ऑर्गन डोनेशना भितर भाग घेतलो आसा. स्पेशल प्रोग्राम ऑन नशामुक्त भारत हे आतांच सांगलेले आसा की एक मोठो ड्रायव्ह आमी घेतले जाणे करून आमकां खबर आसा की गोंयान भितर जे भायल्यो ज्यो केन्ना केन्नाय स्टेटी बंद जातात भायली राष्ट्रांक भितर बंदी येता ते ड्रायव्ह हांगा करपाक गरज आसा कारण गोंय आमचे युवक आसात ते नशेन भितर व्हरपाक जायना म्हणूनच आयज हो ड्रायव्ह घेतिल्लो आसा. डिटेल्स ऑफ सर्वे अंडर दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्कीम. दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्कीम ही लॉन्च केल्ली 2001 आणि त्या वेळार आमकां खबर आसा की फक्त 500 रुपयांनी प्रत्येक सिनियर सिटीजन किंवा आमचे विडो आणि आमचे डिजेबल आसात तांकां सुरवात केल्ली. आयज ते 2000 रुपया जाल्ले आसात. आमी जेन्ना हो सर्वे घेतलो ताजो तो सर्वे भितर आयज आमकां आमी पयर म्हणले की 13,000 मागीर 16,000 पूण 21,000 जे अनएलिजिबल आसात ते बेनिफिशरी मेळ्ळे आसात आणि या 21,000 बेनिफिशरीचे त्या भायर आमचे जे मेल्ल्याच्या नावाचेर पयशे गेल्ले किंवा बोगस आमचे जे कोण आशिल्ले किंवा ते 2 जाण गोव बायलां हे घेताले हांची आमी रिकवरी केल्या टू द एक्सटेंट ऑफ 60 crores आयज ह्या डिपार्टमेंटाक परत एक फावटी आमी घेतिल्ले आसात आणि हातूंतल्यान जर कोणाचे चुकून जर गेले डिडक्ट जाले आता कोण सांगताले की जिते आसा त्या महिलेकय तुम्ही डेड म्हणून केले आम्ही पळयतात की जस्ट वन थिंग MLAs also sign on several forms. Yeah, so it is a responsibility of this house and exactly. So everyone has made the mistake, maybe somewhere or the other. Every MLA must have made somewhere or the other. So how do you rectify this? No, rectify. We are all responsible. We possibly look at some digital mode. There has to be proper rectification. Otherwise, no. आता किरे हे जाता पळय. Generally की जाता. Form घेन येता. आता and we sign. आयज सगळ्याक मॅच जाता बिकॉज वी आर युजिंग टेक्नॉलॉजी. दॅट इज हाव
we have got this. See, when someone, it's very simple. Someone comes to any of the MLAs, we sign, we check, form check, we sign on our part. But that is not, that has led to fraud. त्याचे बायलेक आसा ते खबर नासता ताका हे येता. But Exactly. because of that, What is the system? There has to be some system, otherwise this bogus जायत रावतले. आम्ही AI घातल्या आणि ते आयडेंटिफाय जाता. काय न्ही? AI चे there is a software when you enter this particular name and Aadhaar card, तातून भितर कळटा की ह्या फॅमिलीतलो आनी कोणी मेंबर घेता किंवा ती आनी दुसरे कोणा स्किमीचे बेनिफिट मेळटा. आता तशेंच आमी ते काडलेले आसा. admission टायमार should be strict before accepting the forms. हांवें जेन्ना डिपार्टमेंट हातान घेतिल्ले तेन्ना 1,40,000 सॅच्युरेट जाल्ले आनीक नवे आमकां सिनियर सिटीजनाक किंवा आमचे विडो किंवा आमचे दिव्यांग हांकां घालपाक मेळनाशिल्लें कारण तो आमचो सिलींग आशिल्लो. देन वी स्टार्टेड विथ दीस अँड वी गॉट 21,000 अनएलिजिबल हे आसा बेनिफिशरी आनी देर बाय आयज आमचे कडेन आसा ते 1,22,000 म्हणजे आमकां स्कोप आसा अजून सादारण 18,000 आमकां घालपाक मेळटात. अँड वी आर सेविंग नियरली 4.3 crores पर मंथ आनी अजून आमचे हे चालूच आसा. सर्वे चालू आसा विथ दीस. आता म्हणटात की आमी मेल्ले बायलेक जिती आशिल्ले बायलेक पसून मेले म्हणून कशें घोशीत केले. आमची एक डिपार्टमेंटाची स्कीम आसा. आमी प्रत्येक वर्साक तांची लायफ सर्टिफिकेट घेता. The lady you are talking about, for last 3 years she has not submitted her life certificate. It's because of all such cases were brought and तांचे physical तांचे व्हेरिफिकेशन करपाक घरा कडेन गेले. ताचे शेजारी सांगता ती गेली ताणी गेली म्हणले दिसता की मेली गेली. म्हणजे एक म्हणजे 3 वर्सां ताणे लायफ सर्टिफिकेट दिली ना. पण अश्यो ज्यो केसीस चुकून जाता न्ही वी विल अगेन गेल म्हळ्यार बाजरा गेलो आसतली. अशा केसीस कितें आसा पळय न्ही आमी तांचे फाटले पेन्शन पसून कितें चुकलां पळय न्ही ते रेक्टिफाय करतले. बट बिकॉज ऑफ सादारण आमकां असले मेळ्ळ्या ते 19 केसीस अशे मेळ्ळ्या जाणी रॉंग इन्फॉर्मेशन दिल्लें. ते आमच्या कर्मचाऱ्याचे एखादे वेळ ऑफिसान बसून केल्ली सर्वे आसपाक शकता. इट्स बिकॉज ऑफ दॅट वी आर आयडेंटिफाय द फॉल्ट इन सर्वे आनी तातूंतल्यान तांकां करून दितले. टोटल आता ही रिकवरी जाला ती टू द एक्सटेंट ऑफ सादारण आतापर्यंत आमकां रिपोर्ट जाला ते 58 crores. बट इन दी प्रोसेस आनी 2 कोटी आसा. 60 कोटी रिकवरी जाल्ली आसा जी रॉंग अकाउंटाचेर अनएलिजिबल कोण भायले आशिल्ले ते गांवांत गेल्ले आसा तांच्या हाचेर वताले. वी हॅव रिकवर्ड दॅट. अटल आसरा योजना हाचेर खूब बोवाळ जाता. अटल आसरा योजना जर आमी पळोवपाक गेले जर जायत जाल्यार म्हाका विरेशान सांगलें की अटल आसरा योजनाचे अर्ज सारके जायना म्हणून. कॅम्प सगळे लायल्या पूण जर एप्लिकंटच ना तागे हातून भितर ताजे एप्लिकंट आसा कितले 6 काय कितले एप्लिकंट आसा ताजे. आमी ते तुम्ही तो प्रोसिजर आता किती जाता प्रॉब्लेम ऑनलाईन जो प्रोसिजर आसा तो स्टार्ट करपाक जाय. आणि आमच्या मतदारसंघात प्रॉब्लेम किती जाता ते हांवें सीएमा कडेन लास्ट टायम उलयला की घरा लागीं आसा आणि ते एकामेकाचो इश्यू जाता. सो तेका लागून हे जाता. आतां बाकीचे मतदारसंघ वायट आसा. आमची घरा हांवें लास्ट टायम सीएमान सांगलें तशें न्ही. तुजे फुडें बसलो ताणी सांगला 500 एप्लिकेशन तागेली जाली बेनिफिशरी. तेच सांगता तुजे सच आसात. दादा तेच सांगता. तो काय उलयला दादा हांव सांगता कितें तुका की आमचो मतदारसंघ जो आसा पळय त्या मतदारसंघाची घरां लागीं आसा. तेका लागीं असल्यार कितें जालें? ना ना तुमची ना ऐकय मातशें तुमची डॉक्युमेंटेशन लिस्ट चेक करा. ज्या सीएमा कडेन उलयल्लो आसा ते डॉक्युमेंटेशन हांव सांगता रिलॅक्स केल्लें आसा. आय जस्ट वॉन्ट टू मेक अ सबमिशन. जनतेकूय कळपाक जाय अटल आसरा योजनेचे अर्ज तुम्ही पडून आसा म्हणटा पळय न्ही ते आतां पर्यंत गेले ते 5 वर्साक म्हजे पयलीं सादारण ते 7 कोटी 7.8 युटिलायज जाल्ले 5 वर्सांक. म्हज्या टेन्युअरान भितर ह्या 3 वर्सांक सादारण ते आतां 47 crores जाल्या. 7 पटींनी चड जाल्ले आसात 3 वर्सां भितर. आनीक जे पेंडींग आसात त्याच खातीर हांव सांगता आमी स्पेशल कॅम्प्स लायिल्ले आसात. 189 आसा
बजेट प्रोविजन ना म्हणून सांगला पेंडिंग 189 आसा बजेट प्रोविजन ना म्हणून सांगला पेंडिंग तुझे 189 आसा हय आसपाक शकता आमी तुका टेबल करता 4 crores 41 lakhs is pending. हे लिखून रिप्लाय 41 lakhs. ओके ओके एनिवे टेबल करता आम्ही आतापर्यंत या वर्षाचे जे आमचे फायनान्शियल बजेट आशिल्ले ते एक्झॉस्ट केल्ले आसा ह्याच खात्याचे म्हणजे पयलीं जे पासून 7 पॉयंट कितले जाल्या न्ही तातूंतलो सेकंड इन्स्टॉलमेंट व्हेल्लो नाशिल्लो वी हॅव रिकवर्ड ऑल दोज जाणी 3 वर्सां जाली सेकंड इन्स्टॉलमेंट घेतले ना तांचे आमी परत एक फावटी हाडलेले आसात 17 crores परत बॅक जाल्ले आसात म्हणजे पयलीं जे युटिलायज ताजे पयलीं पसून जे युटिलायज जाल्ले नाशिल्ले जे पडून आशिल्ले ते पयशे अँड वी वील ट्राय टू आमकां फायनान्स डिपार्टमेंटा कडच्यान आमी परमिशन घेतिल्लें आसा की ते आमी परत एक फावटी घालतले आनी पेंडींग अर्ज आसा ते करतले अँड आय हॅव आस्क्ड फॉर एडिशनल अनदर 20 crores इन दी सप्लिमेंटरी बजेट टू स्पीकर सर जन मिनिस्टर म्हणटा तेजे मुखार आतां पायसे जाले म्हणून मेळ्ळी बरें जालें बट कितें जालें तें तूं सांग म्हगे 3 स्टाफ आर डेडिकेटेड ओनली फॉर दीस इन 4 ऑफिसीस आउट ऑफ 16 स्टाफ I have dedicated 3 staff only to do Atal Asra. हम कामूय केला बेस्ते में जाल्ला सांगता विरेशाक ते स्टाफ दवर म्हणटा एक डेल्फी म्हणा आणि एक दोग तिगा भुरगे आहेत तिंगा काम करीत आसता हांवें केलें म्हणल्यार तुका पयस तुवें दिला रे बट काम केलें न्हू मगे भुरग्यांनी बेस्तें केला ऑनलायन भरल्यान ते पयशे येयले ना अकाउंटाक आम पार्टी मारले तुगे ऑफिसांक ओके तू एल्टनाचे चड करून दिल्या मरे आमी कट मोशन्स ऑलरेडी सँक्शन जाल्ले आसात पूण थंय एप्लिकंट जी आसा पळय ते ह्या संवसारांतल्यान कौशलेली आसा पूण ताजे तूं तांचे लीगल हेर्साचेर दितलो का ना हे व्हेरी इम्पॉर्टंट खूब एप्लिकेशन आहा मेल्ले एप्लिकंटाचेर कशें दिवपाक शकता वी वील ट्राय आमी करतात ऑलरेडी वी जस्ट टेक अनदर एप्लिकेशन फ्रॉम हिज ना ऑलरेडी तांच्यांनी अर्ज केल्ले आसा पूण ताका रिसीव्ड आसा ती सायन कोण मारतलो रिसिटाचेर लीगल हेर्स तेजे कडल्यान एनुशे घे मर तूं लीगल हे सगळे आसा ते आमकांय कळटा की सिम्प्लिफाय करपाक जाय अरे ताचेर सिग्नेचर कोणाची येतली एप्लिकंट फाल्यां सकाळी जेन्ना येता तेन्ना अशीच गोष्ट जातली की एप्लिकंट नासतना मेल्ले एप्लिकंटाचेर पसून कोणी पयशे घेवन खाले कशें ऑनरेबल स्पीकर सर हांव ताचेर विशय काडटा तांच्या घरांतल्या कोणी परत एक फावटी सादे एप्लिकेशन केले जर जायत 1 विका मदीं ताका ते परत जे सँक्शन आशिल्ले ते करून दिता आमी आमचे टेक्निकल प्रॉब्लम्स हे येतले कारण मेल्ले म्हणजे हो विशय जो आसा तो पॅन गोंयचो आसा हाजेर तूं अशें लक्षांत धरून तूं चेंज करुया कितें जाता तें करुया आमी वी वील टेक एडवायस ऑन दॅट सीएम there are person with quite a few cut motions failure to ensure timely disbursement of welfare scheme हांवें सांगले आसा टायमली जातात failure to eliminate bogus eligible beneficiary ते आमी eliminate 10 वर्सांनी केल्ले आसात failure to maintain transparency in accessibility in the application and grievances readdressal process of welfare schemes म्हाका दिसता की दयानंद सेक्युरिटी स्कीम उम्मीद स्कीम मुख्यमंत्री सहायता निधी हे आमी ट्रान्सपरन्सी दवरलेली आसा हातून भितर कांय गडबड ना फेलियर टू कंडक्ट एडेक्वेट आउटरीच एंड अवेअरनेस प्रोग्राम्स फॉर रुरल एंड मार्जिनलाइज बेनिफिशरीज आमी पळयतात की गांवा वचपाचे उपक्रम आमी केल्ले आसा हांवें साधारण ते 12 कॅम्प गेले ते 1 म्हयन्या भितर 12 कॅम्प लायिल्ले आसात आनी तातूंत भितर आमच्यो स्कीम आमी गांवांत पावपाचो प्रयत्न केल्ले आसा म्हाका कोणी जर तुमचे अर्ज जर पेंडींग आसा जाल्यार म्हाका सांगले जर जायत अलॉंग विथ ऑल अवर स्टाफ आमी जसो केप्याक भितर कॅम्प केल्लो विथ ऑल मामलेदार घेवन सेक्रेटरी घेतले तलाटी घेतले BDO घेतले आमचे सगळे ऑफिसर्स failure to address resolve pending grievances and delayed approvals in suspension of welfare benefits address to resolve pending grievances delayed approvals and suspensions of welfare benefits आमचे डायरेक्टरेट ऑफ सोशल वेलफेअराक जर कॉन्टॅक्ट केले जर जाय this will be addressed failure to ensure prompt implementation of reservations and targeted support for marginalized community implementation of reservation is being carried out
for the purpose of employment by every department as per the roster point. The Department of Social Welfare only verifies the reservation of roster. त्या डिपार्टमेंटांनी आपापल्या खंयच्याय डिपार्टमेंटांनी आपापले रोस्टर मेंटेन करतात. आम्ही तांकां फक्त सर्टिफाय करतात the roster is perfect. Failure to provide consistent hand holding and timely financial support to self-help groups and women livelihood programs. This department is implementing scheme wherein financial assistance is released to self-help groups. The financial assistance of 25,000 scheme implemented from 2008. This department does not carry out program for women livelihood. Women livelihood asa te grah adharatlan kartat. Failure to utilize allocated budget fully resulting in underfunding and delay in program execution. The department puts all efforts to implement the state-sponsored, centrally sponsored as well as central sector schemes. The department also conduct various awareness programs at the level of village panchayat, municipalities, well as educational institute. The government always provides sufficient funds for implementation of schemes. There has been no underfunding. Failure to publish accurate and updated data on beneficiaries and scheme performance for public scrutiny. The department is publishing the data in respect of beneficiaries of various schemes on its website. Currently, the data of the following schemes like Dayanand Social Security, Mukhyamantri Sahayata Nidhi, Ummid is available on website. Failure of the government to make user-friendly access to online website of the department so that beneficiaries of various schemes can check the status of payment. The department is publishing the data in respect of beneficiaries of various schemes on its website. Currently, the data of the following schemes like Dayanand Social Security, Mukhyamantri and all other schemes are available. Failure of the government to provide quick response via department helpline to help beneficiaries to get reliable information. Address to resolve pending grievances. आमचे जे आमचे डेस्क आसा ते डेस्कावेल्यान आमचे वो स्टेटस तुम्ही पळोवपाक शकतात. Failure of the government to promote schemes relating to minority community. The department implements following schemes for the welfare of minority community. Pre-matric scholarship, post-matric scholarship, merit cum scholarship. बाकीच्यो ह्यो स्किमी आसात. हांव सभागृहाक एक सांगपाक स्पीकर सर कशें आसा की आमच्यो स्कीम आसात ल्हान ल्हान तांकां बजेट आसा. तुम्ही पळयलें जर जायत सोशल वेलफेअराचे 85% ऑफ द बजेट इज ओनली ऑन DSS. बाकीच्यो स्किम्स आसा ताका ल्हान ल्हान बजेट आसा आणि ह्या बजेटाक जर एप्लिकंट येना डिस्पायट अवर बेस्ट ऑफ अवर एफर्ट्स सो एवरीबडी हॅज टू टेक म्हणजे आमचे जे बेनिफिशरीज आसात ते सगळ्यांनीच करपाक जाय एप्लिकेशन. Failure of the government to increase senior citizen scheme amount. I mean, this is in consideration. Failure of the government to pay scheme amount on time. आम्ही हे स्ट्रीमलाइन करपाचो प्रयत्न करतात. म्हाका तरी जाय की प्रत्येक म्हयन्याक त्या आमचे डिसेबल आसतलो, सिनियर सिटीजन आसतलो किंवा महिला आसतली. स्पीकर सर आम्ही एक डायरेक्ट बेनिफिट ट्रान्सफर DBT करपाचो प्रयत्न करतात जाणे करून त्या बेनिफिशरीक ते जाणटे असतात ते डिसेबल असतात तांकां परत परत फावटी मारपाक पडपाक जायना म्हणून मुख्यमंत्र्या कडेन आनी फायनान्स डिपार्टमेंटा कडेन आमी उलयले आसात की DBT केले जर जायत अमक्याच एक दिसाक आयले जर जायत जाल्यार तो सिनियर सिटीजन ताजे नंतर खंयच्याय दिसाक वचून घेवन येता आनी ताका चड पावटी पडचे ना. वी आर ट्रायंग टू स्ट्रीमलाइन दीस ऑल्सो. फेलियर टू इन्क्रीज अमाउंट ऑफ फॉर हाऊस रिपेअर. आमी हाऊस रिपेअराक परत एक फावटी पळयतले की आमी जसो अमाउंट व्हड केलो वाडयलो जाल्यार आमकां कमी लोकांक ते दिवपाक मेळटले. वी वर ट्रायंग टू गेट द सेम बजेट फॉर 1,50,000. पहिली 75,000 आशिल्ली ती 1,50,000 हाऊस रिपेअर केल्या आणि हाऊस नवे बांदपाचे ते 3 लाख आसा पण ते 3 लाख घेतले जर जाय जाल्यार TCP आणि बाकीचे सगळं प्रोसिजर करचे पडटा, ड्रॉइंग अप्रुवल करचे पडटात आणि त्यो स्किमी आमच्यो वचनात. करेक्ट. ओके. Failure of the government to provide timely the failure of the government to support senior citizen. The department is implementing following schemes for senior citizen: Dayanand Social Security Scheme, Ummid Scheme, issue identity cards for senior citizen, scheme for felicitating the best outstanding senior citizen of the state. Failure of the government to support orphan children. Department is supporting orphan children by providing financial assistance of 2,000. Failure to provide timely assistance to disabled person, which I have answered. Failure of the government to clear all the applications of Atal Asra, which I have answered.
failure of the government to support senior citizen, regular delays in releasing funds, answer kela, failure to identify, prevent misuse of schemes. The timely survey are being conducted to identify non-existing and non-eligible failure of the government to effectively implement social welfare scheme, answered. म्हाका दिसता की जी कट मोशन्स आशिल्ली मंत्री Sir, under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. Thank you, sir. Motion is before the House. So with this, I have replied to the cut motions. Those in favor may say aye. Those against may say no. Ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by half an hour. So now, I would like to demand number 89, person with disabilities. पर्सन विथ डिसेबिलिटीचे थोडेशे इनिशिएटिव्ह सांगता. खूबशे जाण म्हणतात की तुम्ही 3 दिसाचे 4 दिसाचे पर्पल फेस्टिवल करता आणि ताज्या नंतर 365 कितें. इफ यू गो टू सी आमचे प्रत्येक हाजेर आयज म्हाका दिसना की पर्सन विथ डिसेबिलिटीचेर कोणी इतके मोठ्या प्रमाणात लक्ष दिल्ले जे आयज आमी करतात ते. इट इज नॉट जस्ट फॉर 4 days or 5 days. And Purple Fest is not an event. Everybody is saying that it is an event. It is a revolution in the life of person with disabilities. It is a movement which has been started and which has been praised by all across the nation. And every state is taking consultations from us. There are many states who have again राष्ट्रपती भवनांपासून पर्पल फेस्ट आमच्या लोकांचे कन्सल्टेशन घेऊनच केल्ले आसा. सो जेन्ना राष्ट्रपतीक पासून दिसता की पर्पल फेस्ट इज अ good initiative of the government of Goa, it's because of that आज पर्पल फेस्ट हो इनिशिएटिव्ह सगळ्याक जावपाक लागला आसा. म्हणूनच the Department of Empowerment Person with Disabilities was officially formed on 1st April 2024. जायत्यो स्किमी आमकां तातूंत भितर एक नॉमिनल फंड बजेटरी अलोकेशन केल्ले आसा. स्किम्स जावचे आसात म्हणून ते दिसता की नील इम्प्लिमेंटेशन 1 लाख 2 लाख थी घाल्ले आसात आणि ते इम्प्लिमेंटेशना खातीर जायना. म्हणूनच हे जे डिसेबिलिटी आमचे जे बायफर्केट केले, द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर रियलाइज द नीड and to focus upon the person empowerment of person with disability. म्हणूनच आज डिसेबिलिटी सेक्टराक एक दिलासो दिवपा खातीर म्हाका दिसता की ह्या गोंयाक लोक पळयतात की इट इज अ मॉडेल स्टेट फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटी. आता सगळ्यो गोष्टी आसा आमकां एक्सपेक्टेशन वाडटाच. जेन्ना बरें कितें जाता तेन्ना एक्सपेक्टेशन वाडटा. आमी पळयतात की ह्या आमच्या गोंयान भितर सादारण ते 5-6 हजार लोकांक आमी ज्या प्रमाणे असिस्टिव्ह डिवायसेस दिल्या, तांकां अप्लायन्सीस दिल्या, हे सगळे काम आमी एका ह्या हातून भितर केला. ते म्हाका दिसता की इतले जनरेशन्स गेल्या तातून भितर ते जालें नाशिल्लें. म्हणूनच आमचो पर्पल फेस्ट इनिशिएटिव्ह हो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. एवरीबडी हॅज प्रेज्ड इट, विटनेस्ड इट. नवें जे पर्पल फेस्ट जाता इन द मंथ ऑफ ऑक्टोबर 9, 10, 11, 12 4 दिसाचे जातले. And the central government is collaborating with us. Also, United Nations is also collaborating with us. Even the United Nations realize the need of Purple Fest. आणि त्याच्या खातीर बाकीच्या सगळ्या कंट्रीक हांगा हाडपाचें ही जबाबदारी युनायटेड नेशनान आणि तांच्या एम्बसीन आणि एम्बॅसिडरान घेतिल्ली आसा. म्हणूनच आमी नॅशनल पॅरा स्विमींग चॅम्पियनशीप केली 19, 20, 21, 22, 23 5 दीस ऑक्टोबर 2024. जस्ट नॉट अ पर्पल फेस्ट. आणि हातून भितर आमकां हायेस्ट स्विमर्स मेळ्ळे इन 14 कॅटेगरीज. अराउंड 565 पार्टिसिपंट्स आमकां मेळ्ळे आणि तांणी 5 दीस ह्या हातून भितर केले. त्या निमित्तान आमचे जायते स्विमींग पूल आसात ते एक्सेसिबल जावन पडले. आणि आयज गोंयान भितर जे डिसेबल्स आसात ते ताचेर त्या स्विमींग पुलाचेर तांकां एक रिजर्व टायम दवरलो आसा. म्हणूनच एक गोंयान भितरय अशे डिसेबल स्विमर जावपाक शकता. हे पयली फावटी जाल्ले आसा. म्हणूनच आमकां बरें दिसता की ह्या सगळ्या पॅरा एथलेटिक्सांक म्हाका दिसता की संपूर्ण देशान भितर जितके मोठ्या प्रमाणात हे पॅरा स्विमर आयले ते गोंयान आयिल्ले आसात.
ताचे बरोबरच आम्ही पर्पल फेस्टाच्या हातून भितर एक पॅरा नॅशनल स्पोर्ट्स एथलेटिक्स मीट दवरिल्ली. म्हाका दिसता ऑनरेबल MLA विजय सरदेसाई गेल्लो. Around 187 events we had organized there within 6 days. आणि तातून भितर आमकां सिलेक्शन जाल्ले ते आमचे पॅरा ऑलिंपिक जे पॅरिसाक जाला आमचे हांगच्यान सिलेक्शन जाल्ले अँड इंडिया हॅज वन 29 medals फॉर द फर्स्ट टाइम इतके मोठे प्रमाणान. पयलीं केन्नाय 5-6 मॅक्झिमम 9 जाल्ले, ताचे पयलीं केन्ना 29 जाले ना. दिस आर द इनिशिएटिव्स फॉर एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी. आम्ही स्पायनल कॉर्ड इंजुरी रिहॅबिलिटेशन सेंटर एट GMC केले. प्रधानमंत्री दिव्यांग केंद्र हाजे बद्दल खूपशे जाण उलयतात. आम्ही कॅम्प्स केल्यात. साधारण ते 10-11-12 तालुक्यान आम्ही कॅम्प केले. या 6 महिन्या भितर 12 तालुक्यान आम्ही कॅम्प केले. जो तुगेलो कमिशनरान तुका एक पत्र बरयला इन जून 24 जे तांकां एवरी मंथ पड तुमी पयशे दिताय. That has to be increased. See, I'm not saying that your Purple Fest is not bad, but every year or every day, if we increase that amount, I know it is with the Chief Minister. Last time you said you would consider. You please, this is something that is very important. This will bring smiles every day. जे minimum 2,000 rupiya tum dite or 3,500, that has to be increased. It has been told by your own commissioner. June 24 he sent you a letter and approved it. It is not that we don't have. Do it, no? No, we have a concern, and when we go on national level for conferences, Goa is, म्हाका दिसता, one amongst the highest paid pension scheme. No, I'm not talking in generalized. See, generalized. Your own commissioner right. आमच्या वयर आसा ते फक्त तेलंगणा स्टेट आसा. त्याच्या वयर आम्ही. That is what you lead by example. So, what do you have planned? Did you speak to the finance minister about this increase? We have put our request with the finance department and honorable finance minister. Let us hope we will get. I think our finance minister needs to answer that. आम्ही स्पायनल कॉर्ड रिहॅबिलिटेशन केला प्रधानमंत्री दिव्यांग. मागीर आयज तुम्ही पहिले जर आय वूड इन्वाइट यू ऑल एक वर्ल्ड दिव्यांग चेस चॅम्पियनशीप आमचे इंटरनॅशनल सेंटराचेर जाता. अराउंड 100 टॉप रेटेड प्लेयर्स हू हॅव कम इन गोवा. तांचे खातीर आमी सगळो अरेंजमेंट केल्लो आसा. म्हणजे तांकां जे रूम्स जाय पडटा, बाकीचे तांचे खुबशे लोक आयिल्ले आसात. अराउंड 200-300 लोक तांचे बरोबर आयिल्ले आसात. आता 10 दीस ती चलतली 21st to 31st. आय वूड रिक्वेस्ट अँड इन्वाइट यू ऑल. केन्ना एक फावटी वचून ती पळयात. कामां अशी जायना एक कोण तरी आमकां ड्रॅग करीत रावता. म्हाका खबर आसा की ही जी संस्था आसा तुमी ऑल ऑफ यू आर टॉकिंग अबाउट, त्या संस्थेचे तुमी रजिस्ट्रेशन पळयात. त्या संस्थेचे हिशोब केन्नाय दिले जाल्यार पळयात. ती संस्था आमचे कडेन ते रजिस्टर केलं जाल्यार विचारात. कोण तरी भायर आवाज काढीत रावता, सगळ्यांक सबमिशन करीत रावता आणि सबटायज करपाचे प्रयत्न करता. म्हणून म्हाका ताजेर काय उलोवपाचें. Honorable Minister, that is your claim. We today, last year we spoke about making this as MLAs here in this house. We said we will make this legislative assembly people with disable friendly. What have you done? What have we done? We cannot put some drag and all of them. What have we done here? Last time there was an episode, they carried the wheelchair, we saw it. Then we made ramps केल्यानी. Ramps? In steps uban aan gate. Accessibility and audit of physical infrastructure. आम्ही आज पळयतात की wheelchair accessible e-rickshaws were introduced in key cities. आज आम्ही साधारण ते 20 disabled friendly electric buses are launched by Kadamba Transport Corporation. The venue for Purple Fest 2020 Entertainment Society of Goa was made fully accessible. आता या सगळ्या डिसेबल लोकांक एखाद्या वेळ तांकां हॉस्पिटलान वचपाक जाय, खंयच्याय जाग्यार वचपाक जाय म्हणून आमकां SBI फाउंडेशन आणि आमकां रिक्षास दिल्ल्यो 35 and we have put this rickshaw, we have tied up with Goa Miles आणि ते कॉल करतात आणि गोवा माइल्सान आमचे डिसेबलच म्हणजे जांचे कडेन लायसन आसा डिसेबल ते ड्रायव्हर दवरले आसा. एक म्हणजे तांकां आमी जॉब दिवपाक लागले आणि दुसरे केन्नाय कॉल केले जर जाय, सपोजींग म्हाका जर किडनी पेशंट आसा, डायलिसीस आसा
जाल्यार आमी जेन्ना त्या पेशंटाक कदेला वयल्यान उखलून गाडयांत घालता खूब त्रास जाता, दार उक्ती जायना, परत ताका हाजेर बसपा जाय. आमी ती रिक्षा ई रिक्षा आसा, त्या ई रिक्षान भितर एक रॅम्प आसा, भितर गेले नंतर ताका लॉक की आसा आनी ताजे बरोबर सायडीन ताजो एसिस्टंट आसा तो बसपाक शकता. यू जस्ट अ कॉल, एक आमी डायल नंबर दिल्लो आसा, ताजेर कॉल केले जर जाय, गोवा मायल्स वील सेंड यू अ व्हेकल. अशे तरेचे आमी खुबशे इनिशिएटीव घेतिल्ले आसात. आमी आयज पयले जर जायत एक्सेस ऑडिट ऑफ 23 buildings, 2 gardens and 5 beaches under phase 1 of Accessible India campaign was conducted, out of which 22 buildings for non-civil work has been completed. Access audit of 7 government colleges conducted and audit report shared with Directorate of Higher Education of 5 colleges are selected for retrofitting. 825 government's school buildings, access audit conducted and audit report is shared with Directorate of Education. ज्या स्कुलांनी आमकां रॅम्प जाय, ज्या स्कुलांचे एक्सेसिबल जावपाक जाय, आमी आमच्या प्रयत्नांतल्यान 825 आमी स्कुलां आयडेंटिफाय केल्या. And we have also given this proposal to Union government for providing funds. Access audit of 1,600 plus election booths is conducted. 24 buildings across Goa are prioritized for access audit and accessibility and public works department. Events organized, public outreach program conducted, awareness campaign. तो म्हणटा जर जायत पळय, Indo-Iran Film Festival held from June 26, 28, 24 for disabled. Art inclusion exhibition was a groundbreaking initiative by Office of Commissioner of Person with Disability and Department of Empowerment of Person with Disabilities. आम्ही हातून भितर 100च्या वयर जांचे आर्ट एक्झिबिशन केले, तांकां तांचे and welcoming over 1,000 visitors and 250 students, recognizing the importance of accessibility. The exhibition tactile artworks, braille signages, audio description, Indian Sign Languages interpretation. This initiative, supported by Access for All, a Mumbai-based organization dedicated to accessible public spaces, marks a significant step towards making art gallery art truly inclusive. Colors of Resilience held on 16th and 17th November. आणि हे सगळे इनिशिएटिव्ह घेतात ते डिपार्टमेंटाच्या खर्चातल्यान न्हय, आम्ही CSR रेज करतात आणि ऑल दीज ऍक्टिव्हिटीज आर, तुम्ही काय करनात, फक्त 3 दिसांचो फेस्ट करता हे न्ही, आम्ही फुल आमच्या 365 staff पडा when you were social welfare, it was with social welfare, this particular thing, it was 18, correct? Now what is your strength? 80? कितले staff strength for this? Now it is less. Staff strength, but with this staff also we are carrying out all this. Staff 5. So this is a new department which is correct. That's what I'm saying. And we have asked for this staff. When will your staff be fully equipped? आम्ही जातले आता 2-3 महिन्या भितर आम्ही करतले पर्पल फेस्टाच्या निमित्तान आमकां आनीक स्टाफ दिता म्हणून आदरणीय मुख्यमंत्र्यान सांगले आसात. आय जस्ट टेल यू द इनिशिएटिव्स दॅट दोज आर टेकन इन दिस. डाउन सिंड्रोम एंड ADHD celebration held on 13 November. International Day for Person of Disability celebrated on 5th December. आनीक गोंयान भितर जितकी स्कूल जातात त्या स्कुलाचे जे तांचे इव्हेंट्स आसात तातूंत भितर आमी सपोर्ट करतात, तांकां गायड करतात. सो shall I go through your cut motion? दुसरे last department. काय नका ते मातशें क्रायटेरिया सारको दिवचे, कोणाक दिता ते बरोबर न्ही. हांव कितें म्हणटालो ते सुमोटो सुद्दां घेवपाक तुका हें आसा, कितें आसा, ऑथॉरिटी आहा, कशें आहा, कोणूय अर्ज करतलो आमी वतात तो एक ताका एक कमिटी असता, ती कमिटी सिलेक्शन करता. आता एक तालुक्यात जर एकच ऍप्लिकेशन आयले मंत्री साहेब, कमिटी जी ऍप्लिकेशन येता, अर्ज येता पळय ते स्क्रुटिनी करता. दे डोंट हॅव अ नॉलेज. कोण समाजसेवक तांकां खबर आहा ऑफिसांत बसून कितें करता. आमी आतां
परत एक फावटी ताचेर मागीर फेवरेटिझम दाखोवता तें लिस्ट वेल्यान येना ते कितें इन्सल्ट जाता इन्सल्ट न्ही तूं आतां पद्मश्री घेतले जाल्यार पसून मरे तुका एप्लिकेशन करचेच पडटा ना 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 हांव सुमोटो सुद्दां तुजे स्किमीन आसा बरें सुमोटो स्किमीन आसा तुजे स्किमीन आसा ना आतां मुख्यमंत्र्यांनी त्या हातून भितर एक हें केल्लें आसा की ताका रिकमेंडेशन फ्रॉम दॅट पंचायत किंवा म्युनिसिपालिटीचे किंवा ताजे वर्क्स आसा पळय न्ही ते सगळे गायडलायन परत एक फावटी फ्रेम केल्या ही शुड गो थ्रू दीस म्हणजे मिनिमम ताजे एक स्टेट लेवलाचे प्रोग्राम एक 5 आसपाक जाय ताका सपोर्टेड बाय द डॉक्युमेंटेशन तेच म्हणटा ते सगळे करून आता ह्या फावटी एवॉर्डाक हे आसा सेन्सिटीव डिग्निटी आहा डिग्निटी वायज सोशल वर्कर सोदून काडा कामरालान हे अवॉर्डाचेर कितें सांगलें की तुम्ही कॉग्निशन्स घ्या वाय शूड समबडी एप्लाय स्पीकर सर आज बाब गोविंद गावडे सांगता ताजेर एक कळटा की तुमच्या बीजेपीन ओरिजिनल बीजेपी आणि एडॉप्टेड बीजेपी हे आता कितें एक भायर कळपाक लागला इवन ते हॉटेल आसरा आहा पळय ते ओरिजिनलांचेच क्लियर जाल्या ते एडॉप्टेड आहा ते आमकां सांगतात कितले आमचे जावंकूच ना म्हणून सगळे उरल्या म्हणून आमी आनी कित्या खातीर उरल्या पयशे ना म्हणून उरल्या हे काकूट दिसता म्हाका तुमची चड करून हे एडॉप्टेड बीजेपीची आपय गोविंद गावडे कशें कळपाक लागले पळय इमिजिएट जालें तो म्हणटा काय ना ताका कितें आहा काय म्हणटा क्वॉलिफिकेशन हे कितें कशें कळटा पळय भायर मंत्री गेलो सोमते येवपाक लागले भायर तो पैसे ना म्हणून सांगता पळय न्ही त्याच्या डिपार्टमेंटान आन्सर दिला 1875 एप्लिकंट दी पैसे नो फंड्स नो बजेटरी एलोकेशन फंड्स प्रोविजन ना म्हणटा ना आन्सर दिला असेंब्ली आन्सर आहा भाई तुम्ही चेक करनासतना आन्सर दितात ते परत घालतात वागडात वाट सगळे ते रो फेरी बसून जायत ते मागीर रो जायत ती रो रडत गेली तू वाचोंक ना अरे बंद पडली वचचे पयलीं बंद पडली अरे एकदा वचचे पयलीं बंद पडली फक्त आम्ही फंड्साचेरच रावला आय जस्ट शो यू एम्पावरिंग ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी पर्पल फेस्टाच्या निमित्तान आम्ही साधारण 365 लेख प्रोसेसेस दिल्ले आसात साधारण 2 कोटी रुपया आम्ही रेज केल्ले आसा सीएसआरांतल्यान झाले सुभाष काम केलं तुका सर्टिफिकेट स्पीकर सर त्यांनी सांगितलं हे ओनली वन थिंग दिस ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टुमॉरो JNBA ला आमी बुके आहे माझे ऐक स्पीकर सर हे त्याने सांगला की पर्सन विथ डिसेबिलिटी हे कन्सिडर तू लास्ट टाइम ऑल्सो यू सेड बीस तकली हालोय नाका 2000 रुपया आहा ते 6000 करपाचे 3500 आहा ते 8000 हे दिस this has been given by his commissioner. He's recommended this. Will you look into this? It's a very serious thing. ये consider कोतलो तू मार्गाय खंय पावल्या रे ना ये मिनिमम तरी तू करू जाय तेंगा गोंय बरे मार्ग जाला मातशे ये तू कन्सिडर लास्ट इयर तू मान हालयतालो give an assurance कट मोशन्स विथड्रॉ करा मरे give an assurance first assurance give us an assurance why you are hiding away what is that amount how much does it come to speaker sir 60 कोटी रिकवर करे एक्चुअली क्रेडिट दिवपा तुका 60 कोटी रिकवर म्हणजे इजी नी हा माय तिंतूतल्यान तातूंतले काडे येदी ते झाले आता चार केला he wants to give it you please give it Popul Fest कोण युनायटेड नेशन्स येता मरे डू इट कित्या बसून हा तू माझे आन्सर दी मरे मातशे 60 कोटी दिवपाचे what is the total cost that a person with disability what is the total expenses now at what you are providing 2000 rupees 12000 into तितले some 3.5 crores my 3-4 पण त्याचे 40 to 80% आसा नी तांकां 2000 होय कितले सो what cost कितलो total कितलो it's approximately 12000 12000 into 2000 over 1000 कितले झाले 3000 मग कितले 36 60 कोटी रुपये मेळ्ळा तुका तेच फक्त ती झाले कोत कवर 30 lakhs per month 30 lakhs तांचे खातीर आसतात only he requires 3 कोटी जाय कितले कोटी आहे मग 3 कोटी दिवपा नाही मुख्यमंत्री बाब मातशे दी तू आन्सर जाले रातभर लागतले हिंगा 12 वरांचे पासून अशे आसतले 5% मरदे स्पीकर 5% अरे बट सारखो दी तेका आय रिक्वेस्ट सांग तेका सारखी अरे ते बेसा फोडो मरे सगळे तुका म्हणजे एक डिपार्टमेंट घेतले ना मातशे दी मातशे दी सगळे गेलो तोची डिमांड आहा
सांग ताका दिता म्हणून जालें कोत काबार विड्रॉवल जाता जाल्यार वोटिंगाक घालया स्पीकर सर मातशे मुखेलमंत्री बाब मातशे दी आन्सर दी मरे तूं आयले परमिशन आयले फायनान्स डिपार्टमेंटान दिले जालें कोत काबार मातशे सांग तूं मातशे मुखेलमंत्री बाब सांग तूं मातशे अनाउन्स कर अनाउन्स कर कोण मरे मातशे लास्ट इयर सांगलो ते सो विड्रॉ कर मरे पयलीं अरे विड्रॉ ते विड्रॉ करू ना मातशे स्पीकर सर मातशे तुम्ही हे घे will you consider this 2,000 rupees you are giving them? See, the idea is replying to to bring the motions and no only one thing, Minister Bab, I know you are eager also to give. of our opposition and I would request the opposition No, Speaker sir, ना आम्ही हे ना काय ना मातशे तुम्ही मातशे हे consider करू जाय. This is the minimum thing we can do here sitting here. Minimum, if 3-4 crores we cannot provide to persons with disability, this is a joke. कर आमगे सॅलरी नाल्या कट कर स्पीकर सर आमचेच सरकार आसा जेणी वेगळे डिपार्टमेंट पर्सन विथ द डिसेबिलिटी हाच्या खातीर केले. आमचेच सरकार जेणी प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र स्थापन केले. स्पीकर सर आमचेच सरकार जेणी स्पायनल रिहॅब सेंटर सुरवात केले. आमचेच सरकार जेणी 200 लोकांक पांय दिले. ओके इतके सगळे करपी त्यांचे आणि गोवा बोर्डा अरे आमचे आणि तुमचे बोर्डाचे सर्टिफिकेट स्पीकर सर हे मात कोण मरे स्पीकर सर यांच्यानी 10,000 रुपये दिवपाची गरज ना. यांच्यानी 10,000 रुपये दिवपाची गरज ना. आम्ही एक्झामाइन करता आणि जर आम्ही विचार करपाक एक्झामाइन तू गेलते वर्साक उतालो सेम आन्सर दिलो गेलते वर्साक एक मंत्री आल्लो हेच टायमार दिल्लो इंटलेक्च्युअली डिसेबल्ड लोक जे आसात त्याच पर्सन विथ द डिसेबिलिटी त्यांच्या खातीर आता 10th सर्टिफिकेट ऑन स्किल बेस तांकां 10th सर्टिफिकेट 12th सर्टिफिकेट दिवपाचोय विचार करता. आमी पयल्यान दोनूय नॉर्थ आणि साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांनी आमी तुझे ताचे ट्रिटमेंट फॅसिलिटेशन सेंटर कसं सुरवात केला दोन्ही डिस्ट्रिक्टांनी. No, Speaker sir, see, you all are trying to bring smile. What I said it, that 3 days jenna tumi Purple Fest kote, it's a good thing. They get excited. You can see they get excited. They want that throughout the year. Say for example, there's nothing wrong for you to extend. 80% and above 3,500 and 40% to 80% is 2,500. So तुंदा increase करपा काय वचपाना 3-4 कोटी रुपया दिवपाक कितें and it is already recommended by the chairman. आम्ही सांगला आम्ही डेफिनेटली आम्ही विचार करता. ना हे तर बुरे नाडा हे ते हाडा इट इज अंडर कन्सिडरेशन आसा. येस झाले मिनिस्टर झालं तुमचे काय उरला मिनिस्टर I don't find any documents. आम्ही किती हायर केले ना ऑफिस. There are no records of this office. No records ना केप्याक ऑफिस घेतली ते म्हणटले तू चीफ मिनिस्टर इनॉग्रेट केले म्हाका दाखोवपाक कित केला केदोन फंक्शनल कोता चीफ मिनिस्टर सांग चीफ मिनिस्टर यू वर देयर फॉर द इनॉग्रेशन प्लीज otherwise floor of the house admit या लोकांक दाखोवपाक गेलो म्हणून नाले यू admitted या लोकांक दाखोवपाक गेलो म्हणून ओपन केलो क्लोज कर ओपन केलो क्लोज करी ओपन ना ते क्लोज करी अजून कोणतं ओपन क्लोजिंग ओपन मंत्री भाषे झालं तुमचे झाले आर्काइव्हजान खंयचेच ऑफिस घेतले ना ते चीफ मिनिस्टर इनॉग्रेट केले चीफ मिनिस्टर इनॉग्रेट केले डिस्कशन खूप झाले स्पीकर चीफ मिनिस्टर इनॉग्रेट केले तू सांग क्लोज चर्चा खूप झाली एप्रिल आता हांव दिल्ल्या वेळे क्रमांक 1A B C D E आणि F आयल्यो मागण्यो क्रमांक 45, 57, 77, 87, 89 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहाच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचे, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचे. ना म्हणटाचे म्हणणे मान्य जाले, ना म्हणटाचे म्हणणे मान्य जाले. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आता
वळले प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 45, 57, 77, 87 आणि 89 सभागृहाच्या मतदानात घालता. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 47, 45, 57, 77, 87 आणि 89 मंजूर जाल्यो. माननीय मंत्री सरकारी विधेयक विचारान घेवपाचें आनी मंजूर करपा संदर्भात द फॅक्टरीज गोवा अमेंडमेंट बिल 2025 श्री निकन अलंकार कारखान्यान आणि वाफाक मंत्रालयान विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो. Sir, I request to move that Bill number 25 of 2025, the factories, the Goa Amendment Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, एक्सप्लेन कर. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. Sir, existing provision under Factories Act 1948, Central Act 63 of 1948 restrict daily hours work without overtime to be performed by a worker in a factory to 9 hours, subject to weekly hours of work without overtime not exceeding 48 hours. Further, existing provision under the said Act as in force in the state of Goa restrict total number of hours of the overtime work to be performed by a worker in a factory in any quarter to 125 hours, subject to total number of hours of work in any week, including overtime, shall not exceed 72 hours. Example, quarter means a period of 3 consecutive months, January to March, April to June, July to September, and October to December. Section 54, thereby increasing the daily hours of work from existing 9 hours to 10 hours. However, the weekly hours of work will continue to remain 48 hours without overtime, as provided under Section 51 of the Factories Act 1948. Section 65, thereby enhancing the total hours of overtime in a quarter from 125 hours to 144 hours. However, the total number of work in any week, including overtime, shall continue to remain 72 hours as provided under Clause 3 of Subsection 3 of Section 65 of Factories Act 1948. Statement of object and reason. Government of Goa seeks to amend said Section 54 and Section 65 of Factories Act 1948 as in force in the state of Goa, with a view to reform and simplify regulation and procedure to facilitate the ease of doing business in the state of Goa. Advantage of increasing working hours and allowing overtime in factories from an industrial and operational perspectives. Increased production output, extension of working hours will help in meeting production target, especially during period of high demand and urgent project timeline. Higher earning for workers. Overtime provision will offer workers an opportunity to earn additional income, which can enhance job satisfaction and financial stability. Efficient utilization of infrastructure. Prolonged operation hours will ensure better utilization of machinery and fixed assets, reducing the idle time and maximizing the output. Flexibility of workforce management will enable production continuity, thus maintaining workforce efficiency and reducing the cost. Competitive edge, enhanced production capability will offer a competitive advantage to the factories. Speaker sir, हे particular जे मंत्रीन सांगला आता amendment to section 54. Yeah. Section 54 as per the existing provision, no adult worker shall be required or allowed to work in a factory for more than 9 hours in a day. हे सध्या provision आहा. आता तू ते change करून speaker sir 10 hour increase करू सोदता. So speaker sir, this increasing of this particular subject. Now, you must put in where it should have with the consent of the concerned worker. It must be with the consent. The factory cannot push it on him.
it should have the consent. Number two, सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटां वाडयता. because in this particular case, because jenna financially compensation je padya, it has to be increased as his or her wages, and that's because in that working condition pada, the fact relevant clause is number 2 and subsection 3 of 65, and intervals of rest nala davar mela tank sarke sar shekoitle कळटू का न्हू. तो हे नो और जो तूं दावर कोता, there has to be the consent of the worker. It has to be the consent. दुसरें, आता amendment to 65, as per the existing provision, clause 4 and subsection 3 of section 65, no worker shall be allowed to work overtime for more than 7 days. This is the current, to a stretch of not more than overtime work in a quarter shall not exceed 125 hours. This is currently. Two pot propose kota. You are saying 125 hours to 144 hours. You are increasing that in that particular quarter. Correct? Yes. Under clause 3. And that's because 19 hours are increased. Basically what I am trying to say in this particular, this proposed amendment will be termed as anti-worker policy, and in the present form, Speaker sir, the main thing is consent aspect. You cannot force. There has to be consent. Number 2, additional wage. Number 3, rest. Speaker sir. एक मिनिट. Honorable Speaker, this amendment is sought to be brought to Factories Act 1948. एक पार्टी आमच्या गोंयच्या सरकारान 2019 bill हाडलोलें. That bill had to be reserved for assent to the President, and the President gave the assent in 2023. This bill has to go for assent to the President. One. So, asa tem bill sangta. Gazette is series number 1, series 1 number 2, dated 18 April 2023. So this has to go to for assent of the President of India, because this is a central act being amended. Second, has the government made any study about increasing the timings, because this will impact the health of a worker? Correct. So if you are increasing for productivity, a man is not a machine. And therefore, this will be something which will crush any industrial worker who wants his time of relaxation, because if you include this as his hours of working, he will hardly get any time for resting. Have you got any data which shows the need from companies or requests? Have you also got any study which has been done from medical side to examine these situations? Or will all these factory workers after 1 year be all in hospital? It can't be that factory that we are trying to put people into a situation where they will suffer sicknesses. Please understand what I am saying. Honorable Speaker, the body will be fatigued, body will suffer, collapse and that sickness will affect us, because they will come and reside in those places where they stay, and they will all give us the illnesses, disease, whatever it is, because their immunity system will collapse. I think we should not try to over pamper the industry, because they have got the timings, they have the productivity, they will have batches, they will have shifts, and I don't think that this will be in interest of industry or the industrial workers. Yes. The bill जे हांवें वाचला ताका सेक्शन 51 आसा ह्या बिलान ना, बट तितू भितर रिस्ट्रिक्शन ऑफ टोटल आवर्स आसा पर वीक,
आणि 1 वर वाडयले आणि 10 दीस काम केले 2 दीस सुटी मेळता जाल्या वर्कराक कंटिन्युअस सॅटर्डे संडे. बाकीची स्टेटीन 12 वरां केल्या ऑलरेडी. Which state now sang? Which state? Which state? Which state? Which states? स्पीकर सर वरां वाडयली पूण सेक्शन 51 48 hours मेळता पर वीक. तेच्या वयर मेळना. तेच्या वयर जाल्यार ओवर टायम दिवपाक आनी ओवर टायम करपाक लोक आसा बिकॉज आतां पयशे जाय. मिनिमम वेजीस एक्टा अंडर दिताच. नंबर 1. नंबर 2 दुसऱ्या स्टेटींनी कर्नाटका स्टेटीन 12 वरां केली. It is not compulsory that the worker has to work for 12 hours. It's up to him. But those who want, everyone who has increased, it is increased for a purpose. No, that consent is not there. What? Consent of the worker. Consent. No, it is 50. You see, now 51 hours, maximum 51 hours in a week. So if you 48 hours, 48 hours in section 51, 48 hours in a week. So if you calculate 40 hours in a week, if you work for 10 hours a day, you get 2 days holiday. Example. Number 1. Number 2, now also 9 hours is working, Speaker sir. And it is already inherited that 1 hour break is there, it is there. Same way will continue, Speaker sir. Because the bore goes to Minister Gala. Whoever wants to opt can opt. That's all I have to say, Speaker sir. Thank you. I just want one clarification. If it is said that other states have it, please show us where the other states have. No, I am saying. Which state? Name the state. Which state? How can you say? You can't mislead the house. Let's show it to us. Let me finish. Speaker sir. Because you say it doesn't become. I said that Minister. No, that is wrong to say. I'll give it, Speaker sir. You can't. You just show it's here on the. It shows on the India code. It shows where state amendments are there. Nowhere it is. State has to go to center to pass because it is a central level. Similar bills have gone. Passed in the state. I'll give it. Just now I'll give you. स्पीकर सर, हांव एका इंडस्ट्रियल सेक्टरांत काम करून आयिल्लो मनीस. प्रॅक्टिकली ज्या वेळाचेर फर्स्ट शिफ्ट जेन्ना आसता तेन्ना वॉट एवर हॅज बीन प्रपोज्ड ऑर एमेंडेड, आय थिंक वी शूड एक्सेप्ट इट. कशें आसा न्ही, सेकंड शिफ्ट आनी थर्ड शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट ऑलमोस्ट 12 सोंपता आनी थर्ड शिफ्ट 8. थर्ड शिफ्टीक केन्नाच ओवर टायम नासता. इवन सेकंड शिफ्टीक केन्नाच ओवर टायम नासना. हो फक्त जो शिफ्टिंग जर कितें जर आसता जाल्यार ती फक्त फर्स्ट शिफ्टीक आसता. जो 4-8 येयल्लो भुरगो 4 सुट्टा आनी 4 नंतर 2 वरां किंवा तांकां 4 वरां सुद्दां, सो दॅट एक तर तांकां कंपेन्सेटरी ऑफ घेवपाक मेळटा, ना जाल्यार स्पीकर सर तांकां डबल द पर अवर जे हें आसता तो तांकां मेळटा, प्लस बाकीचे सगळे फॅसिलिटी मेळटा. आय थिंक वॉट एवर हॅज बीन प्रपोज्ड इन द अमेंडेड इज व्हेरी गुड थिंग फॉर द फर्स्ट स्टेप अशें म्हाका तरी दिसता. वर्कर्स. येस. स्पीकर सर, हे जे बिल हाडला पळय न्ही, इट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ द वर्कर्स. आमी जर पळयलें जाल्यार अंडर सेक्शन 54 खंयसरूच वीकली अवर्स निलेशान सांगला त्या प्रमाणे 48 अवर्स जे आहा पळय न्हू, तो त्यो वाडोवंक ना. हांगासर ताणी सारकें सांगलां की ताका जर 10 वरां फाल्यां सकाळीं काम केलें जाल्यार 2 दिसांची ताका सुटी मेळटा. सो दॅट इज इन द हीज इंट्रस्ट. हांगासर सेक्शन 65 द सेम वे क्वार्टरली तेजे वाडयना. त्या खातीर आमी जो म्हणटा की आमकां ओवर टायम जो चड मेळटलो तो कोण काम करता ताका ओवर टायम मेळटलो आनी 8 वरांचो कन्सर्न घेता. हांगा 8 वरांचो एका कन्सर्न काय नासता. इन द सेम वे इट डिपेंड्स अपॉन वर्कर टू वर्कर किंवा इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री. पण आमी अमेंडमेंट हाडप एका हाची गरजेची आशिल्ली म्हणून हो ह्या बिला खातीर अमेंडमेंट हाडलेलो आसा. म्हाका दिसता हो वर्करांच्या विरोधान बीन असो खंयच ना. हो वर्कर आनी हे जे आसा पळय न्ही हे वर्करांच्या इंट्रस्टान आसा. हो तेच्या फायदेशीर आसा बोथ वे ताका म्हणटात. आतां बरेचशे जाण इंडस्ट्रीत कामाक म्हणजे कितलेशेच म्हणजे यो आनी वच एकाच 8 वरां वता तेंची. 2 वरां ट्रॅव्हल 2 वरां वचून तेच्या पेक्षा ताका जर 10 वरां काम करून 2 दीस सुटी मेळ्ळी. स्पीकर सर, काही तांकां ट्रान्सपोर्ट सुद्धा अवेलेबल करून कंपनी दिता. इट इज नॉट मीन दॅट दे हॅव टू ते स्वता गाडी घेवन येवपाक जाय. तांकां ट्रान्सपोर्ट सुद्धा अवेलेबल करून दिता आनी बेसिकली हे प्रायवेट सेक्टरान चलता अशें म्हाका तरी दिसता. आय थिंक यू हॅव टू एग्री फॉर दीस. इज अ गुड थिंग. एटलिस्ट भुरग्यांक आज गरिबांक कितें तरी मेळचें हो इंटेन्शन आहा. इट इज ट्रू. त्या खातीरच म्हणजे वर्करांच्या इंट्रस्टान आसलेले हो अमेंडमेंट आसा बिल पास करता. येस. ओके.
can you amend this over here? yeah. It is a central this, can you amend it over here? That is what we are talking here. If you cannot amend it, tu bisto kaid koritoy ta. He kaid korpa dena, magi muta kota house. It needs the assent of the president. Tu in kaid kota muta kaid kota house. It has to have, it is not allowed, you a cannot central amend law, it. it can't, this. Cannot amend this. Magi tu mut kota house. Kaid kel mun. How Speaker can it sir, happen? हे That हांगा is the पास point करून here. प्रेसिडेंट एसेंटाक धाडटले आमी एसेंट हांगासर पास करून प्रेसिडेंट एसेंटाक धाडटले स्पीकर सर But it's a wrong proceeding, ni. ना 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 It has to first go up to the president and you want to take it. And then you have to पास come here. here and then you want to send for the assent पहिली 4-5 आपण कोण तुम्ही apply to central law. Then वय मुळ जाल्यार मागीर तू पास करता वयर वस. हिंग पास कोण कितकोन दाखव. मी केल तरी तो काय तो. वय म्हणनात रे पहिली 4-5 आपण हिंग घालता म्हणून. स्पीकर सर हांवें लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी ऑनरेबल कलिगाक हांवें कर्नाटकाचें बिल धाडलें व्हॉट्सएपार ताका चॅक कर धाडलें आनी काल स्टेटीन केला स्पीकर सर कर्नाटका 12 वरां केला यूपीन 12 वरां केला राजस्थानात 10 वरां केला आनी खंयच्या सिटीन 10 वरां केला हांव चारूय एक धाडला आनी तिनूय धाडटा वाचा सर कर्नाटका बोर मोगान आहा म्हणतो आयतात इंडस्ट्री आहा म्हजी एक्सेप्ट करणार ते ओके रे ना ना स्पीकर सर तू स्पीकर सर पास करपाक घेवचे Yes. पास करपाक घे डिव्हिजन घे Sir, I पास करपाक request घे to move that, वी डिवाइड डिवीजन Division. पासिंगाक घालपाक sir, I request to move that bill number 25 of 2025. हे येवपा जाय The स्वता factories and Goa amendment bill be passed. पास डिव्हिजन बरोबर Division. तो गेलो विधेयक बिलाक ते संबंध आसा ते उबे रावप्या. सपोर्टान समर्थ सपोर्टन सपोर्ट. Yes. कितल्यार पळयाचे. तेरे हुई गेले 24. 22 किती सारखे मेज नाही पासून 22. बिलाक अपोज करपी उबे रावप्या. बाकी बसात. So, 24. क्या? 7 against. 7 against 22. 24. Yes. 22 Yes. आता विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकात दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथल्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें. कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथल्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. कारखाने आनी बाष्प मंत्र्यान आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. मंत्री sir, bill may be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें. गोवा फॅक्टरीज गोवा अमेंडमेंट बिल 2025 मान्य जालां. सभागृह आमकां आतां कांयच कामकाज नाशिल्ल्या सभागृह शुक्रार 25 जुलय 2025 सकाळी 11:30 स्थगीत करता.